लाखांनी भाविकांनी घेतले सेंट फ्रान्सिस झेवियरच्या शवाचे दर्शन। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांसहित आमदार मंत्र्यांची हजेरी। गोयचो साहेबूच राखपाक शकता गोयकार, पण राज्यातली शांती इबाडपी सरकारातले घटकांक गोयच्या साहेबान बोकसचे विषय सरदेसाय उलयलो। गोयच्या साहेबाच्या फेस्ता दिसाय सुभाष वेलिंगकाराची सोशल मीडियाचेर वादग्रस्त टिप्पणी। सेंट फ्रान्सिस झेवियर पोर्तुगीज हस्तक म्हणून उल्लेख। संसदेच्या शियाळी अधिवेशनात चर्चेक येतले गोयच्या एसटीं खातीरचे राजकीय आरक्षणाचे विधेयक। चर्चेक येवपी 16 विधेयकांमदी राजकीय आरक्षणाचोय जाला आस्पाव। पुणे छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारित डिजिटल संग्रहालय उभारपाचो प्लान। पर्वरे टाउन स्क्वेअर दोनूय प्रकल्पांखातीर केंद्रान मंजूर केले 188 कोटी। पणजी महानगरपालिका आणि वेपाऱ्यांमधील लिव्ह अँड लायसन्साचेर कोफुसांव 7 दिसांत थकीत भाडे भरले ना जाल्यार दुकानां खाली करात। पणजी महापालिकेची 400 व्यापाऱ्यांक नोटीस। राज्यात ल्हान मोठे अपघात चालूच। म्हापसा करासवाड्यार कारचो कंटेनराक धपको, 7 पर्यटक जखमी। केप्यां स्वय अपघातात तरणाट्याक मरण। आणि 70चे 2000 बायलां भुरग्यांनी पणजी आयनॉक्सांत घेतलो साबरमती रिपोर्ट सिनेमाचो आस्वाद। थळावो आमदार मंत्री विश्वजीत आणि डॉक्टर देविया राणेचो फुडाकार। आता खबरो विस्तारान। गोयच्या साहेबाचे फेस्त मंगळारा व्हडा उमेदीन मनयले। सकाळी 10:30 प्रार्थना जाली। उपरांत पाद्रीन शेरमाव सांगले आणि सेंट फ्रान्सिस झेवियरच्या जिविताचो नियाळ घेतलो। राज्यपाल श्रीधरन पिल्लई, मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, मंत्री सुभाष शिरोडकर, आमदार विजय सरदेसाय आणि हेर आमदार मंत्री तसेच राजकीय फुडाऱ्यांनी हाजेरी लायिल्ली। दर वर्साप्रमाण ओनूय पोरण्या गोंयांत सेंट फ्रान्सिस झेवियराचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। सकाळी 10:30 वरांचेर मिस जाल्या उपरांत लाखांनी भाविकांनी साहेबाचे दर्शन घेतले। फकत क्रिस्तांव भावांनीच न्ही जाल्यार हिंदू आणि मुस्लिम धर्माच्या लोकांनी मोठ्या संख्येन फेस्ताक हाजेरी लायली। गोंय हे एकचाराचे प्रतीक जावन आसा, तेन्ना गोंयांत शांतिकाय तिगोवन दवरपाचो संदेश मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान ह्या वेळार दिलो। राज्यपाल श्रीधरन पिल्लई, मंत्री सुभाष शिरोडकर, आमदार विजय सरदेसाय तशेंच हेरांनी गोयच्या साहेबाचे दर्शन घेवन समेस्तांक फेस्ताची परबी भेटयली। I want to take this opportunity and use your platforms to wish each and every Goan and all the people all over the world from all walks of life happy feast of Saint Francis Xavier. We have witnessed a wonderful celebration today. Saint Francis Xavier is indeed a great unifier. Come what may, Saint Francis Xavier has united people across the world for this great mega event, religious event. One important fact stated is that for the world peace, in the mind of the Pope, he is loving India, Bharat, and its great leader Narendra Modi, that was declared by the number 2 in Vatican. Number 1 is Pope, we all know. And state government arranged everything and central government also supported fully, and this way it is proved that this year maximum number of people are coming visit here because of the policy of the government also is complementary to that. Arranging by, of course, system is there and government system is there, so this is a message to the entire people of India. खूप व्हडा उमेदीन आमी हे फिस्ट मनयता आनी म्हाका दिसता हे फिस्ट मनोवपा खातीर देशभरांतल्यान लोक सेपरेटली हांगासर येता। त्याच बरोबर एक्सपोजिशन चालू आसा। हे एक्सपोजिशनाच्या निमित्तान देशभरांतल्यान आनी ग्लोबली जे जे गेस्ट हांगासर आयल्या तांकांय हांव आज फिस्टाच्यो विशीस दिता। गोंय हे शांतीचें प्रतीक आसा, गोंय हे एकचाराचें प्रतीक आसा, गोंय हे निसर्गाचें प्रतीक आसा। त्याच खातीर आज पर्यंत म्हणजे सिन्स फ्रॉम द लिबरेशन टू टील डेट गोंयांत हिंदू, कॅथलीक आणि मुस्लीम हे एकोप्यान रावल्ले आसा आणि आयचो संदेशूय म्हाका दिसता तोच आसा। एकचाराचो संदेश घेवन आमी सगळ्यांनी वचपाक जाय, शांतिकाय गोंयांत नांदपाक जाय।
ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सरकारांतलो एक घटक गोंयांतली शांतिकाय भंग करपाचें काम करता. आतां गोंयांक गोंयचो सायबूच वाटावपाक शकता. गोंयच्या सायबान शांतिकाय भंग करप्यांक माफ करून शांतिकाय तिगोवन दवरची अशें गोवा फॉरवर्डचो मुखेली विजय सरदेसाय उलयलो. मंगळारा पोरण्या गोंयांत गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेतल्या उपरांत विजय उलयतालो. गोंयचे सायबाचें फेस्त सगळ्या गोंयकारांक गरजेचें. गोंयचो सायब जे म्हणसर गोंयांत आहा ते म्हणसर गोंय बरें आहा, गोंय साल्वार जाता अशी एक म्हण आहा आनी अशें लोकांची बिलीफ आहा. हे फेस्ताचे दिसाक हांव देवा कडेन मागता की गोंयांत सगळ्या धर्मांचो एकवट जो आहा तो तसोच उरचो आनी गोंयकारपण जितून उरचें. गोंयचो सायबूच गोंयकारपण जावूंक शकता. सो बेसिकली पीस पळोवपाक मेळूंक फायनली हिंगा. सो मातशें हें आसलेलें पीस मातशें मेंटेन आहा कशें Peace maintain aha in spite of the efforts to try to disturb it by the persons who are running the government. Their role is also suspect. आता खंयच्या तोंडान ते कितें सांगतात तें म्हाका कळना. हेच डिस्टर्ब करपाक इनवॉल्व जाता. सायब गोंयच्या सायबान तांकां भोगसूंक आनी फुडार गोंयकारांक बरो आसचो. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या DNA वेल्यान निर्माण जाल्लो वाद थंड जाता थंयच आसा. आतां सुभाष वेलिंगकार फ्रांसीस झेवियराचेर आनीक एक स्टेटमेंट करून नव्या वादाक तोंड फोडलां. पळयात पुराय बातमी. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता दिसाच सुभाष वेलिंगकरान आनीक एक वादग्रस्त स्टेटमेंट केला. गोमंत भुंयेचो निर्मातो परशुरामाक वंदन करतना सुभाष वेलिंगकरान सेंट फ्रांसीस झेवियरा विशीं केल्ले हे स्टेटमेंट पळयात. छत्रपती संभाजी महाराजांचा हल्ला परतवून पोर्तुगीज साम्राज्याचे रक्षण केले असा चमत्कार आजही चर्च ज्याच्या शवाच्या नावावर खपवते तो पोर्तुगीज हस्तक मुक्त गोव्याचा पॅट्रॉन सेंट. हे लॉजिकच बेकार आहे. झेवियरला पोर्तुगालच्या राजाने व पॉपने धर्मांतराद्वारे भारतात पोर्तुगीज साम्राज्य बळकट करण्यासाठी पाठवला. भारत देशाच्या रक्षणासाठी नव्हे हे तर अडाण्यालाही माहीत आहे, होय ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकां मदीं गोंयच्या एसटी रिझर्वेशन बिलाचोय आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमाती खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्लें. लोकसभा वेंचणुके आदी केंद्रीय मंत्रिमंडळान ह्या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिल्ली. गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली. ते उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच ताचे कायद्यात रुपांतर जातलें. सध्या संसदेन अधिवेशन चालू आसा आनी ह्या अधिवेशनान जायतीं विधेयकां फुड्यान येवपाची आसा. एकूण 16 विधेयक आसात. ह्या 16 विधेयकांत एक म्हत्वाचें विधेयक आसा तें म्हटल्यार गोंयच्या अनुसूचित जमातीक विधानसभा मतदारसंघान खंयचे मतदारसंघ आरक्षण करपाचें हें विधेयक आसा. खरें म्हटल्यार हें विधेयक जें आसा हें फाटल्या अधिवेशनान पास करपाचें आसलें पूण तें फाटल्या अधिवेशनान सुद्दां पास जावंक ना. हेचेर जायत्या विरोधकांनी जायती टिका सरकाराचेर केली की तुमकां हें विधेयक पास करपाक मेळोंक ना, तुमी फक्त लोकांच्या तोंडाक पानां पुसता अशी विरोधकांनी टिका केलेली. तेच्या उपरांत परत आतांचें जें अधिवेशन आसा हिवाळी अधिवेशन ह्या अधिवेशनान जी 16 विधेयकां येतली तितून हें एक विधेयक आसा जेतून अनुसूचित जमातींक मतदारसंघान आरक्षण मेळटलें की ना हें ठरतलें. हेच आश्वासन फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां सरकारान दिल्लें आनी अनुसूचित जमातीन तेका त्या टायमार असो स्टँड घेतलो की हे विधेयक जर पास जायना जाल्यार आमी लोकसभा इलेक्शन जे जालें फाटीं ताका आमी मतदान करचें ना. पूण सरकारान तेंची मनधरणी केली आनी ह्या फावटी ह्या अधिवेशनान हे विधेयक पास जातलें अशें आश्वासन दिल्लेलें. त्याच प्रमाणान त्यांनी आता हे 16 विधेयकां मदीं हे एक विधेयक घातलेलें आसा. हे विधेयक पास जाता की ना हे आमकां येणाऱ्या काळान कळटलेंच. जशें अधिवेशन फुडें वयता त्या अधिवेशनात हे विधेयक पास जातलें की ना हें कळटलें. आमी ही अपडेट तुमच्या मुखार परत घेवन येतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. फोंडें छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रांच्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा.
पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचे थारायला. ह्या 40 प्रकल्पां मदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचे थारायला. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. भारतांत प्रत्येक सेक्टरांक विकास जावचो, पर्यटनाक गती मेळची आणि भारताची उदरगत जावची ह्या खातीर कांय निर्णय घेतलेले आसा. तितूंतलो एक म्हटल्यार स्पेशल असिस्टंट टू स्टेट अँड युनियन टेरिटरी फॉर कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट ह्या स्किमी अंतर्गत म्हणजे SASCI ह्या स्किमीच्या अंतर्गत 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाक केंद्र सरकारान ठरयलेले आसा. आणि ह्या पुराय प्रोजेक्टांची जी कॉस्ट जे आसा ते जावन आसा 3295 कोटी रुपया. येद्या व्हडल्या प्रमाणात खर्च करून 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाचे केंद्राच्या पर्यटन खात्यान ठरयलेले आसा. आणि सगळ्यात बरी बाब अशी की ह्या 23 स्टेटी मदीं गोंयाचो समावेश आसा आणि ह्या गोंयान ह्या 40तले 2 प्रोजेक्ट जावपाचे आसा. तितूंतलो एक व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार फोंड्या हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे म्युझियम जावपाचे आसा. त्याची कॉस्ट जवळपास 97 कोटी रुपया जावन आसा. आणि दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा तो पर्वरे हांगासर टावन स्क्वेअर एक प्रपोज टावन स्क्वेअर आसलो तो करपाचो थरयला. त्याची कॉस्ट जवळपास 90 कोटी रुपया जावन आसा. म्हणजे पळोवंक गेले जाल्यार जवळपास 200 कोटी रुपयाचे काम हे गोंयान जातले. आणि हे 2 व्हडले प्रोजेक्ट केंद्र सरकारच्या पर्यटन खातें करता. आणि ही जी म्हायती आसा ही केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत यांनी आपल्या ट्विटर अकाउंटाचेर ट्वीट करून दिली. अशा प्रकारच्यो अपडेट्स आम्ही तुमच्या मुखार घेऊन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. मार्केटातले दुकानदार आणि पणजी महापालिकेमध्ये दुकानांच्या विशयावेल्यान कोफूसांव सुरू आसा. 2010च्यान दुकानांचे भाडे फारीक करूंक नाशिल्ले 400 व्यापाऱ्यांक महापालिकेन भाडे फारीक करपाची नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर भाडे फारीक केले ना जाल्यार दुकान खाली करपाची शिटकावणी दिल्या. मार्केटातले दुकानदार आणि पणजे महापालिकेमध्ये दुकानाच्या भाड्यावेल्यान कोफूसांव सुरू आसा. फाटल्या 14 वर्सांच्यान दुकान भाडे फारीक करूंक नाशिल्ल्या सुमार 400 दुकानधन्यांक महापालिकेन नोटीस जारी केल्या. हे नोटीसी प्रमाण 7 दिसां भितर भाडे फारीक केले ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी दिल्या. दुकानदाराच्या कोतान तांणी खंय दर वर्सा भाडे फारीक करपाचो यत्न केलो, मात महापालिकेन धाडिल्लो DD स्विकारूंक ना. ताकाच लागून इतली वर्सां भाडे आडकून पडिल्ल्यांचे तांचे म्हणणे. दुकानदारांक पालिके कडल्यान लीज एग्रीमेंट जाय, पूण महापालिकेक तें करपाचें ना. पालिकेक 11 म्हयन्याचे लीव अँड लायसन करपाक जाय, पूण दुकानदारांक ही गजाल मान्य ना. ऐकात दुकानदारांचे म्हणणे. जे मार्केटान जे व्यापारी आसा तांकां 2003 रिहॅबिलिट केले. रिहॅबिलिट करून पुनर्वसन करून तांकां परत भितर घेतले. आणि ताच्या पयलीं 2001 to 2003 हे मार्केट जे अंडर JSIDC परिकारान बांदलेले. जुने मार्केट आसले ते मोडकळी केल्ले. त्याच्या पयलीं सुद्दां लीज एग्रीमेंट आनी आमचे सगळे आसले आमी भाडे भरताले, सगळे भरताले. जेन्ना 2003 जेन्ना मार्केट बांदले तेन्ना परिकारान आमच्या कडेन करारनामा केलो की तुमकां आपूण नवे मार्केट म्हणून पावले. तेन्ना तुमकां सगळे वेपाऱ्यांक जे ल्हान मोठे कितें वेपारी आसा तांकां आपूण सगळे नवे बांदून त्या प्रमाणे ताणें हे मार्केट बांदले. आमकां रिहॅबिलिट करून भितर घेतले तेन्ना तेंच्यांनी भाडे घेवपाक सुरवात केली. तेन्ना भाड्याचो रेट आसलो तो 30 रुपया स्क्वेअर मिटर केल्लो तेंच्यांनी कितें. आनी मागीर तो 30 रुपया भाडे भरताले. अप टू 2010 सुद्दां तेंच्यांनी आमचे भाडे घेतले. भाडे फक्त भाडे करूचेच न्ही तर जे बाकीचे कोण आसले न्ही वेंडर आसा ते सोपेवाले बांका फिक्सार त्यांचो सोपो वेंडर भाडे आमचे चालू आसले पयशे. आनी आज पासून सुद्दां ते चालू आसा. प्लस तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट घेतले. कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट घेवन मागीर थोड्यांची ट्रान्सफरी फी सुद्दां घेतल्या. हे हितून केले. आनी मागीर तेंचे सांगले आमकां लीज एग्रीमेंट करता म्हणून. आनी लीज एग्रीमेंट करता म्हणून सामको 30 इयर्साचो लीज एग्रीमेंट करता म्हणून सांगलो. म्हणजे इट वील बी एक्सटेंडेड अप टू 99 इयर्स. मागीर तेंच्यांनी तेंचे कितें जालें कोण जाणा. मागीर थोड्या वर्सांनी म्हणाले की आमी लीव एंड लायसन करता. ते आमकां लीव एंड लायसन ना त्या खातीर. आनी इवन आमी ते मागीर तांकां पयशे बाय मिन्स ऑफ चेक ड्राफ्ट धाडलेले ते थोडे तेंच्यांनी परत सुद्दां आमचे केले.
तेंच्यांनी ते इनकॅश करूंक ना मागीर ते परत तुम्ही तांकां भाडें धाडलें तेणी एक्सेप्ट करूंक ना. ना आम्ही धाडपाचें काम आमी काम केलें. केलें. आता म्हाका सांग तू ही ऑथॉरिटी तू जर एक्सेप्ट कर, हांवें तुज्या नांवार धाडलो कॉर्पोरेट इन द नेम ऑफ कॉर्पोरेशनाची चेक धाडलो, भाडें धाडलें, जाल्यार तू एक्सेप्ट करपाचें काम तुमचें न्ही. आतां आमी तुमचें भाडें करूं म्हणटकूच आमी तुमकां भाडें दिवपाक तयार आसा. पयलींच्यानूय सांगता आमी भाडें बरें. आमी म्हटल्यार तुमी लीज एग्रीमेंट करपाक आहा तेकाय तयार आसा. रोहीत मोसारान आसा ते मार्केटाक एकदां तुमी विजीट दिल्ली तेन्ना म्हणाले तुम्ही लीज एग्रीमेंटाक तयार आसा न्ही. सर म्हणजे तुम्ही सांगा न्ही, आमी येवपाक तयार आसा. मेयर जाणा हें सगळें, मेयरानूच सांगलें तुमी करपाक तयार आहा मारे, तुमचें हेका धाडला खंयच्या थंय तुका आमी लीज एग्रीमेंट करया. तेंच्यांनी विचार करूंक नासलो बाबा आमी सगळ्याक तयार आसतना आमी हांकां नोटीस कित्याक धाडली आतां. पयलीं सांगलें. लायसनाक आमी कोण तयार ना ते लिव्ह लायसन हें आमी तेन्ना तेन्नाय सांगलें लिव्ह लायसनाचें तुका डेफिनेशन सांगलें कितें आसा तें कितें. आमी आतां 50-60 वर्सांचे आमच्या बापूय आसतलो आजो आसतलो ते ते वेपाऱ्यांक तुम्ही खरें म्हटल्यार तुमी कित्याक करना. ह्या वेपाऱ्यांक अशें बाबा मध्यस्थ व्यापारी लोक ह्या मार्केटान आमच्या सारके सादारण वेपारी आसा तांकां आमी बरे भशेन करून दिया. आमचे पासून तुमकां उत्पन्न मेळटा आनी आमी कशेंय जावं आमचे कश्ट काबाड कश्ट करता, तुमची भाडी भरता, सगळें भरता कितें. तेन्ना तुमी आमकां वयल्यान रिलीफ दिवपाचें. तुमी आमचे मायबाप, तुमी हें अशें करप न्ही, आमचेर अचानक हल्लो करप न्ही. तुमी नोटीसूच घातल्या तर तुमी आतां ती नोटीस वाचा तेंच्यांनी कितें बरयल्या तें. आमी बसया आनी उलोवया, आमचें उत्तर हें. आमी तुमकां ना म्हणूंक ना न्ही. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत. करासवाडो म्हापशा महामार्गार पार्क केल्ल्या कंटेनराक गाडयेन नेटान धपको दिलो. हातूंत महाराष्ट्राचे 4 पर्यटक जखमी जाले जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्यांचेर जीएमसीत उपचार सुरू आसात. अपघाता उपरांत कंटेनर चलोवप्यान थंयच्यान पळ काडिल्ल्यान सध्या पुलीस ताचो सोद घेतात. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण महाराष्ट्राचे पर्यटक गोंय भोंवडे खातीर आयिल्ले मात करासवाड्यार पावले उपरांत गाडी चलोवप्याचें नियंत्रण सुटिल्ल्यान तांणी पार्क केल्ले कंटेनराक नेटान धपको दिलो. वाळपयचो आमदार तशेंच मंत्री विश्वजीत राणे आनी पर्येचे आमदार डॉ. दिव्या राणे हांणी फुडाकार घेवन पणजे आयनॉक्सांत 70 आनी पर्येच्या सुमार 2000 परस चड बायलां आनी भुरग्यां वांगडा साबरमती रिपोर्ट सिनेमाचो आस्वाद घेतलो. दर वर्सा 3 डिसेंबराक संवसारीक दिव्यांग दीस मनयतात. दिव्यांग लोकांक सगळे हक्क आनी सुविधा मेळचे खातीर 1992 वर्सा सावन युनायटेड नेशनान दिव्यांग दीस मनोवपाक सुरवात केल्ली. मात दिव्यांगां खातीर जाय तशी जागृताय जाल्ली ना. देखून लोकांनी तांच्या खातीर आवाज उठोवपाक जाय आनी तांकां सहकार्य करपाक जाय अशें दिव्यांग लोकां खातीर वावुरपी प्रकाश कामत हांणी म्हणलां. संवसारीक दिव्यांग दीस म्हणजे तांचे डिसेबिलिटी सिलेब्रेट करप. कळ्ळें. आमी डिसेबिलिटी कडेन पळयतना वेगळे तरेन पळयताले पारंपारीक दृश्टीन. कळ्ळें. हे लोकांनी कोणें पातक केला काय, हांचे आवय बापायन कोणें पातक केलें काय, ही पारंपारीक दृश्टी. तातल्यान आमी चॅरिटी बेस्ड डिसेबिलिटी कडेन पळयताले. पण युनायटेड नेशन्स हाणें 1992 हो दीस सुरू केलो आनी सिलेब्रेट करात अशें सांगलें. कित्याक युनायटेड नेशन्साक जाय आशिल्लें की डिसेबिलिटी ही चॅरिटी बेस्डा वेल्यान रायट्स बेस्डाचेर येवची. तांकां बाकीच्या लोकांक जे हक्क मेळटा तशें तांकांय ते लेवलाचेर हक्क मेळचे म्हणून हो दीस तांची उदरगत, तांचे खातीर प्रवेश सुलभता, एक्सेसिबिलिटी पब्लीक जाग्यांनी, तांचे खातीर एम्पावरमेंट, तांकां नोकऱ्यो, कामां, धंदे मेळून तांकां स्वतंत्र जावपाक, आत्मनिर्भर जावपाक मेळचें म्हणून हो दीस तांणी सिलेब्रेट केल्लो. पण मजा अशी की हे दिसाचे आनी एक भाग म्हणजे समाजाक अवेरनेस करप
डिसेबिलिटी विशीं आमच्या समाजांत जाय तितले अवेरनेस ना. ताका लागून समाज ते डिसेबल्ड ते आनी आमी अशे भावनेन वागता. ते आमी सगळे सर्वसमावेशक हे सगळे लोकांक इन्क्लुजीव करून तांचो आवाज वाडोवपाक जाय. कित्याक ही मिनिस्कूल मायनॉरिटी कळ्ळें. तांचो आवाज सरकाराक आनी ऑथॉरिटी पर्यंत पावना. तो पावोवपाक तांकां सगळे समाजान मदत करूं जाय. तांचो आवाज एम्प्लिफाय करूं जाय. सो ही भावना जागोवपाक हो दीस केल्लो. हाजो अर्थ कितें? आतां 32 वर्सां जालीं 2024 पावले. आमी तो दिसच मनयत आसा. म्हज्या कोतान 365 days आमी डिसेबिलिटीचे करपाक जाय लोकांचे न्ही. तांकां तशें दिसूं जाय सगळे दीस आमचे म्हणून. हे खातीर आमचें कर्तव्य आनी ताजी आज आमकां जाणीव दिवपाक हो दीस केला. म्हणजे सरकाराक कोण हाडटा? आमीच हाडटात निवडून. सो सरकारांची जबाबदारी, ऑथॉरिटींची जबाबदारी म्हणजे आमी समाजान हे खातीर उबे रावपा जाय. आनी आयच्या दिसाक आमी जर हे करीत जाल्यार आमी खरेंच डिसेबिलिटी खातीर वावुरतात. एक इन्क्लुजीव समाज, एक सर्वसमावेशक समाज आनी एक प्रगत समाज म्हणून आमकां नामना मेळटली. मडगांव रेल्वे स्टेशन हे सगळ्या मुखेल पर्यटन शारांक जोडपी एक मुखेल शार. मात ह्याच रेल्वे स्टेशनाचो भायलो तशेंच भितरलो वाठार प्रवाशांक लागून दूषित जावपाक लागला. देखून संबंधीत प्राधिकरणान लक्ष घालून हाचेर उपाय येवजण काडपाची मागणी जावपाक लागल्या. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत कोंकण रेल्वे अंतर्गत मडगांव रेल्वे स्टेशनाची भेस बरी देखरेख जाता. महत्वाच्यो पर्यटन थळांकडेन जोडपी मडगांव शार हे राज्यांतलें मुखेल रेल्वे स्टेशन जावन आसा. दर एका प्रवाशा खातीर ह्या स्टेशनाचेर सोय सुविधा लेगीत उपलब्ध केल्ल्यो आसात. मात ह्याच स्टेशना भायर प्रवाशांक खातीर केल्ल्या पॅसेजीत विंगड राज्यांतले प्रवाशी ट्रेनीची वाट पळयत एकतर बसून रावतात किंवा न्हिदून दीस सारतात. तर दुसरे वटेन रेल्वे स्टेशनाच्या भायल्या सुवातीचेर आशिल्ल्या फुटपाथाचेर कांय प्रवाशी ताडपत्री घालून मुक्काम करून राविल्ले स्पश्ट चित्र पळोवपाक मेळटा. जाका लागून मडगांव रेल्वे स्टेशना भितरली सुवात तशेंच भायलो वाठार दूषित जाल्लो आसा. देखून संबंधीत प्राधिकरणान ह्या सगळ्या समस्यांची दखल घेवन बेगोबेग उपाय येवजण करची अशी मागणी जावपाक लागल्या. आता हे मडगांव म्हणटनी आमचे मेन रेल्वे स्टेशन इतले डिसेंट केला खरें, पूण हांगा हे सगळे घाटी बिटी रस्त्यार हांगा न्हिदून हे सारके फुटपाथ तेंच्यांनी कॅप्चर केल्या. तशें रेल्वे स्टेशनाचे भायर मेन रोडार न्ही सगळे आमचे फुटपाथीचेर सगळ्यांनी गाडी लायल्या. ते लोकांक वचपाकच चान्स ना. आनी सगळी घाटयां बिट्या ते रांदता कितें करता ते कोणाचेर तेंचे लक्षच ना. हांव मागता रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन जावं पोलीस आमच्या रेल्वेच्या तांकां खंय सायडीन काडपाचे, ही फुटपाथ क्लियर करपाची अशें तांकां एक हांगा दवरले कोणी जाल्यार पुलिसनी. तांकां भिरांत येतली आनी आमचें रेल्वे स्टेशन पयलें चकचकीत जातलें. आमचे मिडियान पसून आमचे बबन घाटके वचून मेळून तेंच्यांनी तेजें कितें सोल्युशन काडचें अशें म्हणून हांव मागता. आनी आमचें मडगांव रेल्वे स्टेशन क्लीन दवरचें हे मिडिया कडेन बी हांव मागता. हे आमचें मडगांव स्टेशन आहा न्ही हे मेन रेल्वे स्टेशन. हांगा आमचे रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी गव्हर्मेंटान बी तांकां सपोर्ट करून हे मातशें रेल्वे स्टेशन आमचे स्लम्सांक लागून चड हळशीक जाता. वता थंय थुकता, हें करता तें करता आनी आमची हेजी शहराची हेच पिड्ड्यार जाता. ब्युटी शी आसता तेन्ना ते फुटपाथीचे ते घाटी रांदता ते सगळे पयले हळशीकशे न्ही. ते रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी आमचे गव्हर्मेंटान हे पळोवन मातशें आमचें क्लीन करचें ही म्हाजी गव्हर्मेंटा कडेन तशें रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन मागणी. गौरांग प्रभू मळकणेकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मिरामार ते करंजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ले स्मार्ट सिटी बेंचांची सामकी चवथिकाय जाल्या. कांय बेंच मोडल्यात जाल्यार कांय बेंच गायब जाले. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान वापरलां तशेंच सरकारान ह्या सुविधांची देखरेख घेतिल्ली ना अशें आपाची फुडारी सेसील रॉड्रिगीस म्हणटा. इन सच अ बॅड कंडिशन तुम्ही पळोवंक जाता व्हिडिओचेर की ते व्हिडिओ द वुडन प्लँक जे आसा ते आयदर वन इज मिसिंग ऑर सम आर ब्रोकन. इन सम बेंचेस कांयच ना आनी परिस्थिती इतले वायट आहा की लोकांक जे वॉक करतात ते सांजेच्या टायमार सिनियर सिटीजन बी तांकां इतले त्रास जाता कित्याक समटायम्स हे फ्लोरिंगाचेर न्हू फुटपाथाचेर अनइवन आसा आनी सायडीक पळयल्यार रस्त्याचेर लायट पोस्ट जे आसा मोडून सकला उडयल्या एंड अजून पासून काडूंक ना. सो असली परिस्थिती आसा की जेन्ना डस्टबिन्स आहा डस्टबीन पासून
लोक चोरून वता नाजाल्यार दाखून विके करिना नाजाल्यार रिप्लेस करिना. So this has been going on for a very long time. So either the government plans to put either metal benches so that there is no damages, and if any street lamp is broken down there has to be a replacement. आता आमची परिस्थिती इतली वाईट आसा जे कोण सांजेच्या टायमार वॉकाक वयता they can't even walk on this road. रस्त्यार मागीर they are walking on the road which is very dangerous. But you can see the situation. आमी बेश्टे उलयत ना, दिसती पडटा आमकां की गव्हर्मेंटान कसले आमकां इक्विपमेंट दिला आनी कशें मेंटेन करता ते. So if this is the state right now, I don't know what will be another 10 years down the line. आणि ही स्ट्रेच जी आसा इट्स ट्युरिजम स्ट्रेच. जायते ट्युरिस्ट हिंगा येता, बासी थांबता, ट्युरिस्ट चलत वयता बिचाचेर. In front of me is the Miramar beach entrance. You are showing tourism in such a bad condition. Where is the smart city money gone? म्हाका तरी दिसती पडना, लोकांक दिसती पडटा जाल्यार, पूण डेफिनेटली something has gone wrong. People have misused the funds and this is what the government is giving. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूँ. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टुडंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
गोयच्या सायबाचे फेस्त मंगळारा व्हडा उमेदीन मनयले. सकाळी 10:30 प्रार्थना जाली. उपरांत पाद्रीन शर्माव सांगले आनी सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या जिविताचो नियाळ घेतलो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लाय, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, मंत्री सुभाष शिरोडकार, आमदार विजय सरदेसाय आनी हेर आमदार मंत्री तशेंच राजकी फुडाऱ्यांनी हाजिरी लायली. दर वर्सा प्रमाण अंदूय पोरण्या गोंयांत सेंट फ्रांसीस झेवियराचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले. सकाळी 10:30 वरांचेर मीस जाल्या उपरांत लाखांनी भाविकांनी सायबाचें दर्शन घेतले. फक्त क्रिस्तांव भावांनीच न्हय जाल्यार हिंदू आनी मुस्लीम धर्माच्या लोकांनी मोठ्या संख्येन फेस्ताक हाजिरी लायली. गोंय हे एकचाराचें प्रतीक जावन आसा तेन्ना गोंयांत शांतीकाय तिगोवन दवरपाचो संदेश मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिलो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लाय, मंत्री सुभाष शिरोडकार, आमदार विजय सरदेसाय हजर आशिल्ले. सरकारांतलो एक घटक गोंयांतली शांतीकाय भंग करपाचो यत्न करता. आतां गोंयाक गोंयचो सायबूच वांटोवपाक शकता. गोंयच्या सायबानूच शांतीकाय भंग करप्यांक माफ करून शांतीकाय तिगोवन दवरची अशें गोवा फॉरवर्डाचे मुखेली विजय सरदेसाय म्हणटा. मंगळारा पोरण्या गोंयांत गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेतल्या उपरांत विजय सरदेसाय उलयतालो. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या DNA वयल्यान निर्माण जाल्लो वाद थंड जाता थंय आसा. मात सुभाष वेलिंगकरान फ्रांसीस झेवियराचेर आनीक एक स्टेटमेंट करून नव्या वादाक तोंड फोडलें. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता दिसाच सुभाष वेलिंगकरान आनीक एक वादग्रस्त स्टेटमेंट केलें. गोमंत भुंयेचो निर्मातो परशुरामाक वंदन करतना सुभाष वेलिंगकरान सेंट फ्रांसीस झेवियरा विशीं केल्लें हें स्टेटमेंट पळयात. छत्रपती संभाजी महाराजांचा हल्ला परतवून पोर्तुगीज साम्राज्याचे रक्षण केले असा चमत्कार आजही चर्च ज्याच्या शवाच्या नावावर खपवते तो पोर्तुगीज हस्तक मुक्त गोव्याचा पॅट्रॉन सेंट हे लॉजिकच बेकार आहे. झेवियराला पोर्तुगालच्या राजाने व पॉपने धर्मांतराद्वारे भारतात पोर्तुगीज साम्राज्य बळकट करण्यासाठी पाठवला. भारत देशाच्या रक्षणासाठी नव्हे हे आढळणालाही माहीत आहे होय ना असे वादग्रस्त स्टेटमेंट सुभाष वेलिंगकरान केले. संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकांमदी गोयच्या ST रिझर्वेशन बिलाचोय आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल हाणें 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमाती खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्लें. लोकसभा वेंचणुके आदी केंद्रीय मंत्रिमंडळात ह्या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिल्ली. गोयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली. त्या उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच नव्या कायद्यात रुपांतर जातले. फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आदारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचे थारायल्या. या 40 प्रकल्पांमदी फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आणि पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचे थारायला. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्या.
मार्केटांतले दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं दुकानाच्या विशया वयल्यान कोफुसांव सुरू आसा. 2010च्यान दुकानाचे भाडें फारीक करूंक नाशिल्ल्या 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन भाडें फारीक करपाची नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर भाडें फारीक केलें ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी दिलेली आसा. मार्केटांतले दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं दुकान भाड्या वयल्यान कोफुसांव चालू आसा. फाटल्या 14 वर्सांच्यान दुकान भाडें फारीक करूंक नाशिल्ले सुमार 400 दुकान धन्यांक महापालिकेन नोटीसी जारी केल्या. ह्या नोटीसी प्रमाण 7 दिसां भितर भाडें फारीक केल्लें ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची पडटली अशी शिटकावणी तांकां दिलेली आसा. दुकानदारांच्या कोंतान तांणी खंय दर वर्सा भाडें फारीक करपाचो यत्न केलो, मात पालिकेन धाडिल्ल्यो डीडी स्विकारूंक ना. ताकाच लागून इतलीं वर्सां भाडें शिरकोन पडिल्ल्याचें तांचें म्हणणें आसा. दुकानदाराक पालिके कडल्यान लीज एग्रीमेंट जाय, पूण महापालिकेक तें करपाचें ना. मिरामार ते कारांजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची सामकीच अवतिकाय जाल्या. कांय बेंच मोडल्यात जाल्यार कांय बेंच गायब जाल्यात. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान वापरलां, तशेंच सरकारान ह्या सुविधांची देखरेख घेतिल्ली ना अशें आपाची फुडारी सॅसील रॉड्रिग्स म्हणटा. तिणें ह्यो गजाली निदर्शनाक हाडल्यो. जे मोडिल्ले बेंच आसा ताचेर तेणी कागाळ केली. मिरामार ते कारांजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची अवतिकाय जाल्या अशें समाज वावुरपी सॅसील रॉड्रिग्स हाणें हें दृश्य निदर्शनाक हाडलें. कांय बेंच मोडिल्ले आसा जाल्यार कांय बेंच गायबूच जाल्या. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान तशेंच काम केलां अशें समाजवादी सॅसील रॉड्रिग्स म्हणटा. दर वर्सा 3 डिसेंबराक संवसारीक दिव्यांग दीस मनयतात. दिव्यांग लोकांक सगळे हक्क आनी सुविधा मेळचे खातीर 1992 वर्सा सावन युनायटेड नेशनान दिव्यांग दीस मनोवपाक सुरवात केल्ली. मात दिव्यांगां खातीर जाय तशी जागृताय जाल्ली ना. देखून लोकांनी तांच्या खातीर आवाज उठोवपाक जाय आनी तांकां सहकार्य करपाक जाय अशें दिव्यांग लोकां खातीर वावुरपी प्रकाश कामत हाणें उलोवप केलें. 3 डिसेंबराक हो संवसारीक दिव्यांग दीस मनयतात. दिव्यांग लोकांक सगळे हक्क मेळपाक जाय आनी तांकां सुविधा मेळचे खातीर 2092 वर्सा सावन युनायटेड नेशनान दिव्यांग दीस मनोवपाक ही सुरवात केल्ली. दिव्यांगां खातीर जाय ती जागृताय जाल्ली ना. देखून लोकांनी तांच्या खातीर आवाज उठोवपाक जाय आनी तांकां सहकार्य करपाक जाय अशें दिव्यांग लोकां खातीर वावुरपी प्रकाश कामत हाणें सांगलें. सावर्डे मतदारसंघातल्या कोडली गांवांत आशिल्ल्या मायनिंग पिठांनी मोठ्या प्रमाणात उदकाचो सांठो आसा. ओपा प्रकल्पांत जेन्ना उदकाची पुरवण कमी आसता तेन्ना हें उदक खांडेपार न्हंयेत सोडलें जाल्यार ओपा प्रकल्पाक उदकाचो उणाव जावचो ना. देखून संबंदीत खात्यान पळोवणी करून ह्या उदकाचो वापर करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. वाळपयचो आमदार तशेंच मंत्री विश्वजीत राणे आनी पर्येचे आमदार देवया राणे हाणें फुडाकार घेवन पणजे आयनॉक्सांत 70 आनी पर्येच्या सुमार 2000 परस चड बायलां आनी भुरग्यां वांगडा साबरमती रिपोर्ट हो सिनेमाचो आस्वाद घेतलो. सध्या हो साबरमती रिपोर्ट मुवी जो आसा तो बरो चर्चेत आसा. आयनॉक्सांत लेगीत ह्या चित्रपटाचें प्रदर्शन जाल्लें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंता सयत जायत्या रिपोर्टरांनी हो मुवी पळयल्लो. तशेंच देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन लेगीत संसदेत ह्या चित्रपटाचो आस्वाद घेतलो. सगळ्या केंद्रीय मंत्र्यां बरोबर ताणें हो पिक्चर पळयलो.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. परवरे येवपी उड्डाण पुला खातीर जावपी दुल्लाचें प्रदूशण तशेंच येरादारीच्या गैरसोयीच्या फाटभुंयेर उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केली. सोमारा सुनावणे वेळार सार्वजनीक बांदकाम खातें, वाहतूक खातें आनी कॉन्ट्रॅक्टदारांक एकठांय घेवन बसका घेतली तेन्ना जावपी धूळ प्रदूशणाचेर उपाय काडटले अशें गोंय सरकारान उच्च न्यायालयाक सांगिल्ल्याची म्हायती ॲडव्होकेट जनरल देविदास मांगमान दिली. करसवाडो म्हापशा महामार्गाचेर पार्क केल्ल्या कंटेनराक कारीन नेटान धक्को दिलो. हातूंत महाराष्ट्राचे 4 पर्यटक जखमी जाले जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्यांचेर GMCत उपचार चालू आसा. अपघाता उपरांत कंटेनर चलोवप्यान थंयच्यान पळ काडिल्ल्यान सध्या पुलीस ताचो सोद घेतात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण महाराष्ट्राचे पर्यटक गोंय भोंवणे खातीर आयिल्ले, मात करसवाड्याचेर पावले उपरांत कार चलोवप्याचे कारवयलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान तांणी पार्क केल्ल्या कंटेनराक नेटान धक्को दिलो. खोर्ले म्हापशा शिवा कुडणेकार हांच्या घराक उजो लागलो. कुडीत आशिल्ले लायटीची उपकरणां, भांगर आनी पयशे उज्यान लासून गोबर जाले. उजो लागिल्ल्यान संबंदीत धनयाचे सुमार 2 लाखां परस चड लुकसाण जाला. फ्रिजाक लागून उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो पालोवपी दळान असो अंदाज उक्तायला. कांय वेळा उपरांत उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणांत हाडलो, ताका लागून कसली जिवीत हानी घडूंक ना.
आमदार मायकल लोबोन आपूण मांद्रे मतदारसंघांतल्यान वेंचणूक लढयता अशें म्हटल्या उपरांत मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराक आपल्या मतदारसंघात कामां करपाक जाग आयली आसात जाल्यार ती बरी गजाल अशें मायकल लोबो म्हणटा. घडये मांद्रे लोकांची कामां जावंक ना आसुये म्हणून लोकांनी मांद्रे आपल्याक आपोवणे दिले आसात अशें मायकलाचें म्हणणें आसा. मांद्रे मतदारसंघात आमदाराक कामां करपाक आपणे जागो केल्ल्याचो दावो आतां मायकल लोबो करपाक लागला. सनबर्न धारगळे जातलो हें आतां लागीं लागीं निश्चित जाल्लें आसा. धारगळ पंचायतीनूय ताचेर शिक्कामोर्तब केलेलो आसा. मात कितल्याशाच वर्सां उपरांत सनबर्नाचो जागो बदलिल्ल्यान मायकल लोबो चलबिचल जालेलो आसा. सनबर्ना सारकें फेस्टिवल दर्यादेग सारक्या वाठारांनी सोंपता अशें मायकल म्हणपाक लागला. सनबर्न सारक्या फेस्टिवला वयल्यान कोट्यांनी रुपयांची उलाढाल जाता. धारगळे जावपी सनबर्न महोत्सवा विशीं कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन हुस्को उक्तायला. धारगळे सनबर्ना खातीर लागपी मुळाव्यो साधन सुविधा आनी दर्यादेग थंय ना. तशेंच कॉफी शॉप, रेस्टॉरंटाचोय थंय उणाव आसा. ताका लागून जायत्यो समस्या निर्माण जावपाक शकता. सनबर्नाक येवपी लोक 7 वरां फक्त संगीत आयकनात जाल्यार दर्यादेग तशेंच रेस्टॉरंटांनी भोंवपाक वतात. देखून लोकांक सनबर्न सारकिल्ले महोत्सव दर्यादेग वाठारांत जाल्ले जाय अशें मायकल लोबोचें म्हणणें आसा. तशेंच मंत्रिमंडळात फेरबदल करप हो अधिकार पक्षश्रेश्ठी आनी मुख्यमंत्र्याचो. ह्या विशीं उलोवपाक आपल्याक अधिकार ना. मुख्यमंत्र्यान आनी प्रदेशाध्यक्षानूच राज्यांतल्या स्थितीचें निरीक्षण करून निर्णय घेवचे अशें मायकल लोबोन स्पश्ट केलें. मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाची जाप दितना कलंगूटचो आमदार मायकल लोबो उलयतालो. कुडचडे मतदारसंघाचे आमदार आनी माजी मंत्री निलेश काब्राल हाणें आपलो फावर लावन सुमार 50 बेरोजगार युवकांक वीज खात्यात हेल्पर वा हेर पदाचेर कामाक लायिल्ले. मात आतां तांकां नोकरी लागून 7 म्हयने जाले तरी तांकां सारको पगार मेळना म्हणून ते आमदाराची भेटीगाठी घेतात. नोकरी लागली म्हणून आपल्या इश्टांक ह्या लोकांनी व्हडल्यो व्हडल्यो पार्ट्यो दिल्यो आनी व्हडा दबाज्यान सेलिब्रेशन केलें. मात आतां पगार नासतना खावपाचें कितें असो प्रश्न तांच्या मुखार उप्रासला. सरकार ऑनलायन पेमेंट आनी डिजिटल वेव्हारांचेर भर दिता. मात गोंयचे जनरल पोस्ट ऑफिसांत मात आजुनूय रोख वेव्हारूच चालू आसा. सरकार जर डिजिटल पेमेंटाचेर भर दिता जाल्यार सरकारी खात्यांनी सरकारान हे डिजिटल पेमेंट सरकार केन्ना चालू करतलो असो प्रश्न आतां नागरिकांक पडला. खुबश्या वेळार मोडचे आनी सुटे पयशे दिवपा वयल्यान लेगीत सरकारी कचेरींनी लोकांक कटकटी करच्यो पडटात. हे सगळें चालू आसतना सरकार जेन्ना ऑनलायन पेमेंटाच्यो गजाली मारता तेन्ना सरकारी दफ्तरांनीच ही ऑनलायन पद्दत कित्याक चालू जायना काय म्हणून लोकांनी तक्रारी करपाक सुरवात केल्या. वाळपय आणि पर्ये मतदारसंघात राज्यात सर्वाधिक भाजप सदस्य
संख्या नोंदवून एक व्हडली आघाडी घेतिल्ली आसा. भाजप सदस्यता अभियानात 50,000 सदस्यांचो टप्पो पार केलेलो आसा. सत्तरींतल्या जनतेच्या सहकार्याक लागून हे शक्य जाल्ल्याचे मंत्री विश्वजीत राणेन उलोवप केले. पक्षाची मूल्य जपत उत्साहात काम करपी कार्यकर्त्यांच्या समर्पणाक लागून हो टप्पो आमकां गाठप शक्य जाल्ल्याचे मंत्र्यान म्हटले. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या मार्गदर्शना खाला वाळपय भाजप सदस्यांच्या बसकेत ते उलयताले. ह्या वेळार पर्येचे आमदार देविया राणे लेगीत हजर आशिल्ले. दर्यादेग वाठारांनी आरटीओ कडल्यान पर्यटकांक सतोवपाच्यो गजाली चालूच आसा. कारणां नासतना पर्यटकांक आडून चालना दिवप ह्या सारक्यो घडणुक्यो दर्यादेग वाठारांनी पर्यटकां कडेन घडत आसा. नाजाल्यार तांचे कडल्यान पयशे बळकोवपाची कामां चालू आसा. हणजुणा एका IPS अधिकाऱ्याच्या पर्यटक नातेवाईकाक असोच एक अणभव आयिल्ल्यान ही बाब मुखार आयली. हाचे वयल्यान येरादारी पुलीस आजुनूय पर्यटकांक विनाकारण आडयतात हें स्पश्ट जाता. सांतांद्रे मतदारसंघातल्या गोपाकापटना ह्या प्राचीन बंदराची आमदार विरेश बोरकार आणि पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हाणें पळोवणी केली. सांतांद्रे मतदारसंघात खुबश्यो हेरिटेज जागे आसात. तांचो सोद घेवन ते संवर्धन करपाक जाय अशें आमदार विरेश बोरकारान म्हटलें. जाल्यार अशा तरेची दायज थळां जपून वर्ल्ड ट्युरिझम थळां करपाचो आमचो यत्न आसतलो अशें पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसायान म्हटलें. राज्य शिक्षण संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळ येता त्या 5 आणि 6 डिसेंबराक राजभवनात नॅशनल सेमिनाराचें आयोजन करतले अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी दिली. ह्या 2 दिसांच्या सेमिनारात नव्या शैक्षणिक धोरणाच्या अंमलबजावणे विशीं चर्चा करतले अशें झिंगडे हाणें स्पश्ट केलें. गुजरात दंगलीक कारणीभूत थारिल्ल्या गोध्रा जळतकांडाच्या घटनेचेर आदारीत द साबरमती रिपोर्ट हो हिंदी चित्रपट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सगळे केंद्रीय मंत्री भाजपाचे नेते तशेंच NDAच्या खासदारां वांगडा संसद भवनात पळयलो. हो बहुचर्चित चित्रपट फाटल्या म्हयन्यांत थिएटरांनी प्रदर्शीत जाल्लो. त्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन ताचें कौतुकूय केल्लें. हो चित्रपट हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगड, मध्य प्रदेश आणि गुजरातात कर मुक्त घोषित केलेलो आसा.
नोएडा शेतकऱ्यांनी भूसंपादन कायद्याच्या लावां खातीर आंदोलन केलें. येरादारीची कोंडी लागून नोएडा दिल्ली महामार्गाचेर व्हडा प्रमाणात अडचण निर्माण जाल्ली. उत्तर प्रदेशांतल्यान हजारो शेतकरी जमिल्ल्यान ह्या फाटभुंयेर शिमेर व्हडा प्रमाणात पुलीस तैनात केल्ले. आंदोलकांनी दिल्लीत प्रवेश करूंक जायना म्हणून व्हडा प्रमाणात बॅरिगेड्स लायले. तातूंतले कांय बॅरिगेड्स शेतकऱ्यांनी काडून उडयले. सरकारान जर आमच्यो मागण्यो मान्य करूंक ना जाल्यार परतून दिल्ली चलो असो उलो भारतीय किसान युनिटाचे नेते BC प्रधान हाणें मारला. गिरदोळे पंचायत वाठारांत एका अज्ञात व्यक्तीन बेकायदेशीर दोंगर कापणी करून प्लॉटिंग आनी रस्तो केल्ल्याचे उक्ताडार आयले. ह्या विरोधात पंचायतीन TCP आनी उपजिल्लोधिकाऱ्या कडेन कागाळ केली, मात हाचे विरोधात आमकां योग्य सहकार्य मेळना असो आरोप पंच सदस्य आनी सरपंचांनी केलेलो आसा. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो TV, तुमचो TV. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो TV, गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमोगाचे उपकार. दिसभराच्यो महत्वाच्यो खबरो घेऊन हांव दीप्ती काकोडकर. गोमंतक टुडे या बुलेटिनाक सुरुवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. गोंयच्या सायबाचे फेस्त व्हडा उमेदीन लाखांनी भाविकांनी घेतले सेंट फ्रांसिस झेवियराच्या शवाचे दर्शन. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतांसयत आमदार मंत्र्यांची हजेरी. गोंयचो सायबूच राखपाक शकता गोंयकार, पण राज्यांतली शांती इबाडपी सरकारांतले घटकांक गोंयच्या सायबान भोकसचे विशय सरदेसाय उलयलो. गोंयच्या सायबाच्या फेस्ता दिसाय सुभाष वेलिंगकाराची सोशल मिडियाचेर वादग्रस्त टिप्पणी. सेंट फ्रांसिस झेवियर पोर्तुगीज हस्तक म्हणून उल्लेख. संसदेच्या शियाळी अधिवेशनात चर्चेक येतले गोंयच्या एसटी खातीरचे राजकीय आरक्षणाचे विधेयक. चर्चेक येवपी 16 विधेयकांमदी राजकीय आरक्षणाचोय जाला आस्पाव. फोंड्यात छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारित डिजिटल संग्रहालय उबारपाचो प्लान. पर्वरे टाउन स्क्वेअर दोनूय प्रकल्पां खातीर केंद्रान मंजूर केल्या 188 कोटी. पणजी महानगरपालिका आणि वेपाऱ्यांमदी लिव्ह एंड लायसन्साचेर कोफुसांव 7 दिसांत थकीत भाडे भरले ना जाल्यार दुकानां खाली करात. पणजी महापालिकेची 400 व्यापाऱ्यांक नोटीस. राज्यात ल्हान मोठे अपघात चालूच. म्हापसा करसवाड्यार कारचो कंटेनराक धपको. 7 पर्यटक जखमी. केप्यां स्वय अपघातात तरणाट्याक मरण. आणि 70चे 2000 बायला भुरग्यांनी पणजी आयनॉक्सांत घेतलो साबरमती रिपोर्ट सिनेमाचो आस्वाद. थळावो आमदार मंत्री विश्वजीत आणि डॉ. देविया राणेचो फुडाकार. आता खबरो विस्तारान. गोंयच्या सायबाचे फेस्त मंगळारा व्हडा उमेदीन मनयले. सकाळी 10:30 प्रार्थना जाली. उपरांत पाद्रीन शेर्मांव सांगले आणि सेंट फ्रांसिस झेवियराच्या जिविताचो नियाळ घेतलो. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लई, मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, मंत्री सुभाष शिरोडकार, आमदार विजय सरदेसाय आणि हेर आमदार, मंत्री तसेच राजकीय फुडाऱ्यांनी हाजेरी लायिल्ली. दर वर्साप्रमाण ओनूय पोरण्या गोंयांत सेंट फ्रांसिस झेवियराचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले. सकाळी 10:30 वरांचेर मिस जाल्या उपरांत लाखांनी भाविकांनी सायबाचे दर्शन घेतले. फकत क्रिस्तांव भावांनीच न्ही जाल्यार हिंदू आनी मुस्लिम धर्माच्या लोकांनी मोठ्या संख्येन फेस्ताक हाजेरी लायली. गोंय हें एकचाराचें प्रतीक जावन आसा तेन्ना गोंयांत शांतिकाय तिगोवन दवरपाचो संदेश मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान ह्या वेळार दिलो. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लई, मंत्री सुभाष शिरोडकर, आमदार विजय सरदेसाय तशेंच हेरांनी गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेवन समेस्तांक फेस्ताची परबी भेटयली. I want to take this opportunity and use your platforms to wish each and every Goan and all the people all over the world from all walks of life happy feast of Saint Francis Xavier. We have witnessed a wonderful celebration today. Saint Francis Xavier is indeed a great unifier. Come what may, Saint Francis Xavier has united people across the world for this great mega event, religious event. One important fact stated is that for the world peace, in the mind of the Pope, he is loving India, Bharat, and its great leader Narendra Modi, that was declared by the number 2 in Vatican. Number 1 is Pope, we all know. And state government arranged everything and central government also supported fully, and this way it is proved that this year maximum number of people are coming visit here because of the policy of the government also is complementary to that. Arranging by, of course, system is there and government system is there. So this is a message to the entire people of India. खूप व्हडा उमेदीन आमी हे फिस्ट मनयता आनी म्हाका दिसता हे फिस्ट मनोवपा खातीर देशभरांतल्यान लोक सेपरेटली हांगासर येता. त्याच बरोबर एक्सपोजिशन चालू आसा. ह्या एक्सपोजिशनाच्या निमित्तान देशभरांतल्यान आनी ग्लोबली जे गेस्ट हांगासर आयल्या तांकांय हांव आज फिस्टाच्यो विशीस दिता. गोंय हें शांतीचें प्रतीक आसा. गोंय हें एकचाराचें प्रतीक आसा. गोंय हें निसर्गाचें प्रतीक आसा. त्याच खातीर
आज पर्यंत म्हणजे सिन्स फ्रॉम द लिबरेशन टू टील डेट गोंयांत हिंदू कॅथलीक आनी मुस्लीम हे एकोप्यान रावल्ले आसा आनी आयचो संदेशूय म्हाका दिसता तोच आसा एकचारा तो संदेश घेवन आमी सगळ्यांनी वचपाक जाय शांतिकाय गोंयांत नांदपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सरकारांतलो एक घटक गोंयांतली शांतिकाय भंग करपाचें काम करता. आतां गोंयांक गोंयचो सायबूच वाटावपाक शकता. गोंयच्या सायबान शांतिकाय भंग करप्यांक माफ करून शांतिकाय तिगोवन दवरची अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय उलयलो. मंगळारा पोरण्या गोंयांत गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेतल्या उपरांत विजय उलयतालो. गोंयचे सायबाचे फेस्त सगळ्या गोंयकारांक गरजेचें. गोंयचो सायब जे म्हणसर गोंयांत आहा ते म्हणसर गोंय बरें आहा, गोंय साल्वार जाता अशी एक म्हण आहा आनी अशें लोकांची बिलीफ आहा. हे फेस्ताचे दिसाक हांव देवा कडेन मागता की गोंयांत सगळे धर्मांचो एकवट जो आहा तो तसोच उरचो आनी गोंयकारपण तितून उरची. गोंयचो सायबूच गोंयकारपण दाखोवंक शकता. सो बेसिकली पीस पळोवपाक मेळूंक लागला फायनली हिंगा. सो मातशें हे आसलेलें पीस मातशें मेंटेन आहा कशें पीस मेंटेन आहा इन स्पायट ऑफ द एफर्ट्स टू ट्राय टू disturb it by the persons who are running the government. Their role is also suspect. आता खंयच्या तोंडान ते कितें सांगतात ते म्हाका कळना. हेच डिस्टर्ब करपाक इनवॉल्व जाता. सायब गोंयच्या सायबान तांकां भुगसूंक आनी फुडार गोंयकारांक बरो आसचो. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या डीएनए वेल्यान निर्माण जाल्लो वाद थंड जाता थंयच आसा. आतां सुभाष वेलिंगकार फ्रांसीस झेवियराचेर आनीक एक स्टेटमेंट करून नव्या वादाक तोंड फोडलां. पळयात पुराय बातमी. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता दिसाच सुभाष वेलिंगकरान आनीक एक वादग्रस्त स्टेटमेंट केला. गोमंत भुंयेचो निर्मातो परशुरामाक वंदन करतना सुभाष वेलिंगकरान सेंट फ्रांसीस झेवियरा विशीं केल्ले हे स्टेटमेंट पळयात. छत्रपती संभाजी महाराजांचा हल्ला परतवून पोर्तुगीज साम्राज्याचे रक्षण केले असा चमत्कार आजही चर्च ज्याच्या शवाच्या नावावर खपवते तो पोर्तुगीज हस्तक मुक्त गोव्याचा पॅट्रॉन सेंट. हे लॉजिकच बेकार आहे. झेवियरला पोर्तुगालच्या राजाने व पॉपने धर्मांतराद्वारे भारतात पोर्तुगीज साम्राज्य बळकट करण्यासाठी पाठवला. भारत देशाच्या रक्षणासाठी नव्हे हे तर अडाण्यालाही माहीत आहे, होय ना? ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकां मदीं गोंयच्या एसटी रिझर्वेशन बिलाचोय आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमाती खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्ले. लोकसभा वेंचणुके आदी केंद्रीय मंत्रिमंडळान ह्या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिल्ली. गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली. ते उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच ताचे कायद्यात रुपांतर जातले. सध्या संसदेन अधिवेशन चालू आसा आनी ह्या अधिवेशनान जायतीं विधेयकां फुड्यान येवपाची आसा. एकूण 16 विधेयक आसात. ह्या 16 विधेयकांत एक म्हत्वाचें विधेयक आसा तें म्हटल्यार गोंयच्या अनुसूचित जमातीक विधानसभा मतदारसंघान खंयचे मतदारसंघ आरक्षण करपाचें हें विधेयक आसा. खरें म्हटल्यार हें विधेयक जें आसा हें फाटल्या अधिवेशनान पास करपाचें आसलें पूण तें फाटल्या अधिवेशनान सुद्दां पास जावंक ना. हेचेर जायत्या विरोधकांनी जायती टिका सरकाराचेर केली की तुमकां हें विधेयक पास करपाक मेळोंक ना, तुमी फक्त लोकांच्या तोंडाक पानां पुसता अशें विरोधकांनी टिका केलेली. तेच्या उपरांत परत आतांचें जें अधिवेशन आसा हिवाळी अधिवेशन ह्या अधिवेशनान जी 16 विधेयकां येतलीं तितून हें एक विधेयक आसा जेतून अनुसूचित जमातींक मतदारसंघान आरक्षण मेळटलें की ना हें ठरतलें. हेच आश्वासन फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां सरकारान दिल्लें आनी अनुसूचित जमातीन तेका त्या टायमार असो स्टँड घेतलो की हे विधेयक जर पास जायना जाल्यार आमी लोकसभा इलेक्शन जे जालें फाटीं ताका आमी मतदान करचें ना. पूण सरकारान तेंची मनधरणी केली आनी ह्या फावटी ह्या अधिवेशनान हे विधेयक पास जातलें अशें आश्वासन दिल्लेलें. त्याच प्रमाणान त्यांनी आता हे 16 विधेयकां मदीं हे एक विधेयक घातलेलें आसा. हे विधेयक पास जाता की ना हे आमकां येणाऱ्या काळान कळटलेंच. जशें अधिवेशन फुडें वयता त्या अधिवेशनात हे विधेयक पास जातलें की ना हें कळटलें. आमी ही अपडेट तुमच्या मुखार परत घेवन येतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
फोंडें छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रांच्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या, तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचें थारायला. ह्या 40 प्रकल्पां मदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचें थारायला. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. भारतांत प्रत्येक सेक्टरांक विकास जावचो, पर्यटनाक गती मेळची आणि भारताची उदरगत जावची ह्या खातीर कांय निर्णय घेतलेले आसा. तितूंतलो एक म्हटल्यार स्पेशल असिस्टंट टू स्टेट अँड युनियन टेरिटरी फॉर कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट ह्या स्किमी अंतर्गत म्हणजे पर्यटन खात्यान ठरयलेले आसा. आणि सगळ्यात बरी बाब अशी की ह्या 23 स्टेटी मदीं गोंयाचो समावेश आसा आणि ह्या गोंयान ह्या 40तले 2 प्रोजेक्ट जावपाचे आसा. तितूंतलो एक व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार फोंड्या हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे म्युझियम जावपाचें आसा. त्याची कॉस्ट जवळपास 97 कोटी रुपया जावन आसा. आणि दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा तो पर्वरे हांगासर टावन स्क्वेअर एक प्रपोज टावन स्क्वेअर आसलो तो करपाचो थरयला. त्याची कॉस्ट जवळपास 90 कोटी रुपया जावन आसा. म्हणजे पळोवंक गेले जाल्यार जवळपास 200 कोटी रुपयाचें काम हे गोंयान जातलें. आणि हे 2 व्हडले प्रोजेक्ट केंद्र सरकारच्या पर्यटन खातें करता. आणि ही जी म्हायती आसा ही केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत यांनी आपल्या ट्विटर अकाउंटाचेर ट्वीट करून दिली. अशा प्रकारच्यो अपडेट्स आम्ही तुमच्या मुखार घेऊन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मार्केटांतले दुकानदार आणि पणजी महापालिकेमदीं दुकानांच्या विशयावेल्यान कोफुसांव सुरू आसा. 2010च्यान दुकानांचे भाडे फारीक करूंक नाशिल्ले 400 व्यापाऱ्यांक महापालिकेन भाडे फारीक करपाची नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर भाडे फारीक केले ना जाल्यार दुकान खाली करपाची शिटकावणी दिल्या. मार्केटांतले दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं दुकानाच्या भाड्यावेल्यान कोफुसांव सुरू आसा. फाटल्या 14 वर्सांच्यान दुकान भाडे फारीक करूंक नाशिल्ल्या सुमार 400 दुकानधन्यांक महापालिकेन नोटीस जारी केल्या. हे नोटीसी प्रमाण 7 दिसां भितर भाडे फारीक केले ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी दिल्या. दुकानदाराच्या कोतान तांणी खंय दर वर्सा भाडे फारीक करपाचो यत्न केलो, मात महापालिकेन धाडिल्लो डीडी स्विकारूंक ना. ताकाच लागून इतलीं वर्सां भाडे आडकून पडिल्ल्यांचे तांचे म्हणणें. दुकानदारांक पालिके कडल्यान लीज एग्रीमेंट जाय, पूण महापालिकेक तें करपाचें ना. पालिकेक 11 म्हयन्याचे लीव अँड लायसन करपाक जाय, पूण दुकानदारांक ही गजाल मान्य ना. आयकात दुकानदारांचे म्हणणें. जे मार्केटान जे वेपारी आसा तांकां 2003 रिहॅबिलिट केले. रिहॅबिलिट करून पुनर्वसन करून तांकां परत भितर घेतले. आणि ताच्या पयलीं 2001 to 2003 हे मार्केट जे अंडर JSIDC परिकारान बांदलेले जुने मार्केट आसले ते मोडकळी केल्ले. तेच्या पयलीं सुद्दां लीज एग्रीमेंट आनी आमचे सगळे आसले, आमी भाडे भरताले, सगळे भरताले. जेन्ना 2003 जेन्ना मार्केट बांदले तेन्ना परिकारान आमच्या कडेन करारनामा केलो की तुमकां आपूण नवे मार्केट म्हणून पावले. तेन्ना तुमकां सगळे वेपाऱ्यांक जे ल्हान मोठे कितें वेपारी आसा तांकां आपूण सगळे नवे बांदून त्या प्रमाणे ताणें हे मार्केट बांदले. आमकां रिहॅबिलिट करून भितर घेतले तेन्ना तेंच्यांनी भाडें घेवपाक सुरवात केली. तेन्ना भाड्याचो रेट आसलो तो 30 रुपया स्क्वेअर मिटर केल्लो तेंच्यांनी कितें. आनी मागीर तो 30 रुपया भाडें भरताले. अप टू 2010 सुद्दां तेंच्यांनी आमचे भाडे घेतले. भाडे फक्त भाडे करूचेच न्ही तर जे बाकीचे कोण आसले न्ही वेंडर आसा ते सोपेवाले बांका फिक्सार त्यांचो सोपो वेंडर भाडे चालू आसले पयशे. आनी आज पासून सुद्दां ते चालू आसा. प्लस तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट घेतले. कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट घेवन मागीर थोड्यांची ट्रान्सफरी फी सुद्दां घेतल्या. हे हितून केले. आनी मागीर तेंचे सांगले आमकां लीज एग्रीमेंट करता म्हणून. आनी लीज एग्रीमेंट करता म्हणून सामको 30 इयर्साचो लीज एग्रीमेंट करता म्हणून सांगलो. इट वील बी एक्सटेंडेड अप टू 99 इयर्स. मागीर तेंच्यांनी तेंचे कितें जालें कोण जाणा. मागीर थोड्या वर्सांनी म्हणाले की आमी लीव एंड लायसन करता. ते आमकां लीव एंड लायसन ना त्या खातीर. आनी इवन आमी ते मागीर तांकां पयशे बाय मिन्स ऑफ चेक ड्राफ्ट धाडलेले ते थोडे तेंच्यांनी परत सुद्दां आमचे पळय केले. तेंच्यांनी ते इनकॅश करूंक ना मागीर ते परत तुम्ही तांकां भाडे धाडलेलें तेणी एक्सेप्ट करूंक ना.
आम्ही धाडपाचें काम आमी काम केलें केलें. आतां म्हाका सांग तूं ही ऑथॉरिटी तूं जर एक्सेप्ट कर हांवें तुज्या नांवार धाडलो कॉर्पोरेट इन द नेम ऑफ कॉर्पोरेशनाची चेक धाडलो भाडें धाडलें जाल्यार तूं एक्सेप्ट करपाचें काम तुमचें न्ही. आतां आमी तुमचें भाडें करूं म्हणटकूच आमी तुमकां भाडें दिवपाक तयार आसा. पयलींच्यानूय सांगता आमी भाडें बरें आमी म्हटल्यार तुमी लीज एग्रीमेंट करपाक आहा तेकाय तयार आसा. रोहीत मोसारान आसा ते मार्केटाक एकदां तुमी विजीट दिल्ली तेन्ना म्हणाले तुमी लीज एग्रीमेंटाक तयार आसा न्ही. सर म्हणजे तुम्ही सांगा न्ही आमी येवपाक तयार आसा. मेयर जाणा हें सगळें मेयरानूच सांगलें तुमी करपाक तयार आम्हाला तुमचें हेका धाडला खंयच्या थंय तुका आमी लीज एग्रीमेंट करया. तेंच्यांनी विचार करूंक नासलो बाबा आमी सगळ्याक तयार आसतना आमी हांकां नोटीस कित्याक धाडली आतां. पयलीं लायसनाक आमी कोण तयार ना ते लिव्हन लायसन हें आमी तेन्नाय सांगलें लिव्ह लायसनाचें तुका डेफिनेशन सांगलें कितें आसा तें कितें. आमी आतां 50-60 वर्सांचे आमच्या बापूय आसतलो आजो आसतलो ते ते वेपाऱ्यांक तुम्ही खरें म्हटल्यार तुमी कित्याक करना ह्या वेपाऱ्यांक अशें बाबा मध्यस्थ व्यापारी लोक ह्या मार्केटान आमच्या सारके सादारण व्यापारी आसा तांकां आमी बरे भशेन करून दिया. आमचे पसून तुमकां उत्पन्न मेळटा आनी आमी कशेंय जावं आमचे कश्ट काबाड कश्ट करता तुमची भाडी भरता सगळें भरता कितें तेन्ना तुमी आमकां वयल्यान रिलीफ दिवपाचें. तुमी आमचे मायबाप तुमी हें अशें करप न्ही आमचेर अचानक हल्लो करप न्ही. तुमी नोटीसूच घातल्यात तर तुमी आतां ती नोटीस वाचा तेंच्यांनी कितें बरयल्या तें आमी बसया आनी उलोवया आमचें उत्तर हें आमी तुमकां ना म्हणूंक ना न्ही. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत. करासवाडो म्हापशा महामार्गार पार्क केल्ल्या कंटेनराक गाडयेन नेटान धपको दिलो. हातूंत महाराष्ट्राचे 4 पर्यटक जखमी जाले जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्यांचेर जीएमसीत उपचार सुरू आसात. अपघाता उपरांत कंटेनर चलोवप्यान थंयच्यान पळ काडिल्ल्यान सध्या पुलीस ताचो सोद घेतात. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण महाराष्ट्राचे पर्यटक गोंय भोंवडे खातीर आयिल्ले मात करासवाड्यार पावले उपरांत गाडी चलोवप्याचें नियंत्रण सुटिल्ल्यान तांणी पार्क केल्ले कंटेनराक नेटान धपको दिलो. वाळपयचो आमदार तशेंच मंत्री विश्वजीत राणे आनी पर्येचे आमदार डॉ दिव्या राणे हांणी फुडाकार घेवन पणजे आयनॉक्सांत 70 आनी पर्येच्या सुमार 2000 परस चड बायलां आनी भुरग्यां वांगडा साबरमती रिपोर्ट सिनेमाचो आस्वाद घेतलो. दर वर्सा 3 डिसेंबराक संवसारीक दिव्यांग दीस मनयतात. दिव्यांग लोकांक सगळे हक्क आनी सुविधा मेळचे खातीर 1992 वर्सा सावन युनायटेड नेशनान दिव्यांग दीस मनोवपाक सुरवात केल्ली. मात दिव्यांगां खातीर जाय तशी जागृताय जाल्ली ना. देखून लोकांनी तांच्या खातीर आवाज उठोवपाक जाय आनी तांकां सहकार्य करपाक जाय अशें दिव्यांग लोकां खातीर वावुरपी प्रकाश कामत हांणी म्हणलां. संवसारीक दिव्यांग दीस म्हणजे तांचे डिसेबिलिटी सिलेब्रेट करप. कळ्ळें. आमी डिसेबिलिटी कडेन पळयतना वेगळे तरेन पळयताले पारंपारीक दृश्टीन. कळ्ळें. हे लोकांनी कोणें पातक केला काय, हांच्या आवय बापायन कोणें पातक केलें काय, ही पारंपारीक दृश्टी तातल्यान आमी चॅरिटी बेस्ड डिसेबिलिटी कडेन पळयताले. पण युनायटेड नेशन्स हाणें 1992 हो दीस सुरू केलो आनी सिलेब्रेट करात अशें सांगलें. कित्याक युनायटेड नेशन्साक जाय आशिल्लें की डिसेबिलिटी ही चॅरिटी बेस्डा वेल्यान रायट्स बेस्डाचेर येवची. तांकां बाकीच्या लोकांक जे हक्क मेळटा तशें तांकांय ते लेवलाचेर हक्क मेळचे म्हणून हो दीस तांची उदरगत, तांचे खातीर प्रवेश सुलभता, एक्सेसिबिलिटी पब्लीक जाग्यांनी, तांचे खातीर एम्पावरमेंट, तांकां नोकऱ्यो कामां धंदे मेळून तांकां स्वतंत्र जावपाक आत्मनिर्भर जावपाक मेळचें म्हणून हो दीस तांणी सिलेब्रेट केल्लो. पण मजा अशी की हे दिसाचे आनी एक भाग म्हणजे समाजाक अवेरनेस करप डिसेबिलिटी विशीं. आमच्या समाजांत जाय तितले अवेरनेस ना. ताका लागून समाज
ते डिसेबल्ड ते आनी आमी अशे भावनेन वागता. ते आमी सगळे सर्वसमावेशक हे सगळे लोकांक इन्क्लुजीव करून तांचो आवाज वाडोवपाक जाय. कित्याक ही मिनिस्कूल मायनॉरिटी कळ्ळें. तांचो आवाज सरकारां आनी ऑथॉरिटी पर्यंत पावना. तो पावोवपाक तांकां सगळे समाजान मदत करूं जाय. तांचो आवाज एम्प्लिफाय करूं जाय. सो ही भावना जागोवपाक हो दीस केल्लो. हाजो अर्थ कितें? आतां 32 वर्सां जालीं 2024 पावले. आमी तो दिसच मनयत आसा. म्हज्या कोतान 365 डेज आमी डिसेबिलिटीचे करपाक जाय लोकांचे न्ही. तांकां तशें दिसूं जाय सगळे दीस आमचे म्हणून. हे खातीर आमचें कर्तव्य आनी ताजी आज आमकां जाणीव दिवपाक हो दीस केला. म्हणजे सरकारां कोण हाडटा? आमीच हाडटात निवडून. सो सरकारांची जबाबदारी, ऑथॉरिटींची जबाबदारी म्हणजे आमी समाजान हे खातीर उबे रावपा जाय. आनी आयचे दिसाक आमी जर हे करीत जाल्यार आमी खरेंच डिसेबिलिटी खातीर वावुरतात. एक इन्क्लुजीव समाज, एक सर्वसमावेशक समाज आनी एक प्रगत समाज म्हणून आमकां नामना मेळटली. मडगांव रेल्वे स्टेशन हे सगळ्या मुखेल पर्यटन शारांक जोडपी एक मुखेल शार. मात ह्याच रेल्वे स्टेशनाचो भायलो तशेंच भितरलो वाठार प्रवाशांक लागून दूषित जावपाक लागला. देखून संबंधीत प्राधिकरणान लक्ष घालून हाचेर उपाय येवजण काडपाची मागणी जावपाक लागल्या. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत कोंकण रेल्वे अंतर्गत मडगांव रेल्वे स्टेशनाची भेस बरी देखरेख जाता. महत्वाच्यो पर्यटन थळांकडेन जोडपी मडगांव शार हे राज्यांतलें मुखेल रेल्वे स्टेशन जावन आसा. दरेका प्रवाशा खातीर ह्या स्टेशनाचेर सोय सुविधा लेगीत उपलब्ध केल्ल्यो आसात. मात ह्याच स्टेशना भायर प्रवाशां खातीर केल्ल्या पॅसेजीत विंगड राज्यांतले प्रवाशी ट्रेनीची वाट पळयत एकतर बसून रावतात किंवा न्हिदून दीस सारतात. तर दुसरे वटेन रेल्वे स्टेशनाच्या भायल्या सुवातीचेर आशिल्ल्या फुटपाथाचेर कांय प्रवाशी ताडपत्री घालून मुक्काम करून राविल्ले स्पश्ट चित्र पळोवपाक मेळटा. जाका लागून मडगांव रेल्वे स्टेशना भितरली सुवात तशेंच भायलो वाठार दूषित जाल्लो आसा. देखून संबंधीत प्राधिकरणान ह्या सगळ्या समस्यांची दखल घेवन बेगोबेग उपाय येवजण करची अशी मागणी जावपाक लागल्या. आता हे मडगांव म्हणटनी आमचे मेन रेल्वे स्टेशन इतले डिसेंट केला खरें, पूण हांगा हे सगळे घाटी बिटी रस्त्यार हांगा न्हिदून हे सारके फुटपाथ तेंच्यांनी कॅप्चर केल्या. तशें रेल्वे स्टेशनाचे भायर मेन रोडार न्ही सगळे आमचे फुटपाथीचेर सगळ्यांनी गाडी लायल्या. ते लोकांक वचपाकच चान्स ना. आनी सगळी घाटयां बिट्या ते रांदता कितें करता ते कोणाचेर तेंचे लक्षच ना. हांव मागता रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन जावं पोलीस आमच्या रेल्वेच्या तांकां खंय सायडीन काडपाचे, ही फुटपाथ क्लियर करपाची अशें तांकां एक हांगा दवरले कोणी जाल्यार पुलिसनी तांकां भिरांत येतली आनी आमचें रेल्वे स्टेशन पयलें चकचकीत जातलें. आमचे मिडियान पसून आमचे बबन घाटके वचून मेळून तेंच्यांनी तेजें कितें सोल्युशन काडचें अशें म्हणून हांव मागतां. आनी आमचें मडगांव रेल्वे स्टेशन क्लीन दवरचें हे मिडिया कडेनूय बी हांव मागतां. हें आमचें मडगांव स्टेशन आहा तें हें मेन रेल्वे स्टेशन. हांगा आमच्या रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी गव्हर्मेंटान बी तांकां सपोर्ट करून हें मातशें रेल्वे स्टेशन आमचें स्लम्सांक लागून चड हळशीक जाता. वता थंय चुकता, हें करता तें करता आनी आमची हेजी शहराची हेंच पिड्ड्यार जाता. ब्युटी शी आसता तेन्ना ते फुटपाथीचे ते घाटी रांदता ते सगळे पयले हळशीकशे न्ही. ते रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी आमचे गव्हर्मेंटान हें पळोवन मातशें आमचें क्लीन करचें ही म्हाजी गव्हर्मेंटा कडेन तशें रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा. गौरांग प्रभू मळकणेकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मिरामार ते करंजाळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ले स्मार्ट सिटी बेंचांची सामकी चवथिकाय जाल्या. कांय बेंच मोडल्यात जाल्यार कांय बेंच गायब जाले. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान वापरलां तशेंच सरकारान ह्या सुविधांची देखरेख घेतिल्ली ना अशें आपाची फुडारी सेसील रॉड्रिगीस म्हणटा. इन सच अ बॅड कंडिशन तुम्ही पळोवंक जाता व्हिडिओचेर की ते व्हिडिओ द वुडन प्लॅंक जे आसा ते आयदर वन इज मिसिंग ऑर सम आर ब्रोकन. इन सम बेंचेस कांयच ना आनी परिस्थिती इतले वायट आहा की लोकांक जे वॉक करतात ते सांजेच्या टायमार सिनियर सिटीजन बी तांकां इतलेच त्रास जाता कित्याक समटायम्स हे फ्लोरिंगाचेर न्हू फुटपाथाचेर अनइवन आसा आनी सायडीक पळयल्यार रस्त्याचेर लायट पोस्ट जे आसा मोडून सकला उडयल्या एंड अजून पासून काडूंक ना. सो असली परिस्थिती आसा की जेन्ना डस्टबिन्स आहा डस्टबीन पासून लोक चोरून वता नाजाल्यार डस्टबीन रिपेर करिना नाजाल्यार रिप्लेस करिना.
So this has been going on for a very long time. So either the government plans to put either metal benches so that there is no damages, and if any street lamp is broken down, there has to be a replacement. आता आमी तो परिस्थिती इतली वाईट आसा, जे कोण सांजेच्या टायमार वॉकाक वयता, they can't even walk on this road. The रस्त्यार मागीर they are walking on the road, which is very dangerous. But you can see the situation. आमी बेश्टे उलयत ना, दिसती पडटा आमकां की गव्हर्मेंटान कसले आमकां इक्विपमेंट दिला आनी कशें मेंटेन करता ते. So if this is the state right now, I don't know what will be another 10 years down the line. आणि ही स्ट्रेच जी आसा, इट्स ट्युरिझम स्ट्रेच. जायते ट्युरिस्ट हिंगा येता, बासी कामता, ट्युरिस्ट चलत वयता बिचाचेर. In front of me is the Miramar beach entrance. You are showing tourism in such a bad condition. But where is the smart city money gone? म्हाका तरी दिसती पडना, हांव लोकांक दिसती पडटा जाल्यार. पूण डेफिनेटली something has gone wrong. People have misused the funds. And this is what the government is giving. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम, आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
गोयच्या सायबाचे फेस्त मंगळारा व्हडा उमेदीन मनयले. सकाळी 10:30 प्रार्थना जाली. उपरांत पाद्रीन शर्माव सांगले आनी सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या जिविताचो नियाळ घेतलो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लाय, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, मंत्री सुभाष शिरोडकार, आमदार विजय सरदेसाय आनी हेर आमदार मंत्री तशेंच राजकी फुडाऱ्यांनी हाजिरी लायली. दर वर्सा प्रमाण अंदूय पोरण्या गोंयांत सेंट फ्रांसीस झेवियराचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले. सकाळी 10:30 वरांचेर मीस जाल्या उपरांत लाखांनी भाविकांनी सायबाचें दर्शन घेतले. फक्त क्रिस्तांव भावांनीच न्हय जाल्यार हिंदू आनी मुस्लीम धर्माच्या लोकांनी मोठ्या संख्येन फेस्ताक हाजिरी लायली. गोंय हे एकचाराचें प्रतीक जावन आसा तेन्ना गोंयांत शांतिकाय तिगोवन दवरपाचो संदेश मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिलो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लाय, मंत्री सुभाष शिरोडकार, आमदार विजय सरदेसाय हजर आशिल्ले. सरकारांतलो एक घटक गोंयांतली शांतिकाय भंग करपाचो यत्न करता. आतां गोंयाक गोंयचो सायबूच वांटोवपाक शकता. गोंयच्या सायबानूच शांतिकाय भंग करप्यांक माफ करून शांतिकाय तिगोवन दवरची अशें गोवा फोरडाचे मुखेली विजय सरदेसाय म्हणटा. मंगळारा पोरण्या गोंया गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेतल्या उपरांत विजय सरदेसाय उलयतालो. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या DNA वयल्यान निर्माण जाल्लो वाद थंड जाता थंय आसा. मात सुभाष वेलिंगकरान फ्रांसीस झेवियराचेर आनीक एक स्टेटमेंट करून नव्या वादाक तोंड फोडलें. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता दिसाच सुभाष वेलिंगकरान आनीक एक वादग्रस्त स्टेटमेंट केलें. गोमंत भुंयेचो निर्मातो परशुरामाक वंदन करतना सुभाष वेलिंगकरान सेंट फ्रांसीस झेवियरा विशीं केल्लें हें स्टेटमेंट पळयात. छत्रपती संभाजी महाराजांचा हल्ला परतवून पोर्तुगीज साम्राज्याचे रक्षण केले असा चमत्कार आजही चर्च ज्याच्या शवाच्या नावावर खपवते तो पोर्तुगीज हस्तक मुक्त गोव्याचा पॅट्रॉन सेंट हे लॉजिकच बेकार आहे. झेवियराला पोर्तुगालच्या राजाने व पोपने धर्मांतराद्वारे भारतात पोर्तुगीज साम्राज्य बळकट करण्यासाठी पाठवला. भारत देशाच्या रक्षणासाठी नव्हे हे आढळणालाही माहीत आहे होय ना असे वादग्रस्त स्टेटमेंट सुभाष वेलिंगकरान केले. संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकांमदी गोयच्या ST रिझर्वेशन बिलाचोय आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल हाणें 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमाती खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्लें. लोकसभा वेंचणुके आदी केंद्रीय मंत्रिमंडळात ह्या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिल्ली. गोयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली. त्या उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच नव्या कायद्यात रुपांतर जातलें. फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आदारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचे थारायल्या. ह्या 40 प्रकल्पांमदी फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचें थारायलां. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्या.
मार्केटांतले दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं दुकानाच्या विशया वयल्यान कोफुसांव सुरू आसा. 2010च्यान दुकानाचे भाडें फारीक करूंक नाशिल्ल्या 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन भाडें फारीक करपाची नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर भाडें फारीक केलें ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी दिलेली आसा. मार्केटांतले दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं दुकान भाड्या वयल्यान कोफुसांव चालू आसा. फाटल्या 14 वर्सांच्यान दुकान भाडें फारीक करूंक नाशिल्ले सुमार 400 दुकान धन्यांक महापालिकेन नोटीसी जारी केल्या. ह्या नोटीसी प्रमाण 7 दिसां भितर भाडें फारीक केल्लें ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची पडटली अशी शिटकावणी तांकां दिलेली आसा. दुकानदारांच्या कोंतान तांणी खंय दर वर्सा भाडें फारीक करपाचो यत्न केलो, मात पालिकेन धाडिल्ल्यो डीडी स्विकारूंक ना. ताकाच लागून इतलीं वर्सां भाडें शिरकोन पडिल्ल्याचें तांचें म्हणणें आसा. दुकानदाराक पालिके कडल्यान लीज एग्रीमेंट जाय, पूण महापालिकेक तें करपाचें ना. मिरामार ते कारांजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची सामकीच अवतिकाय जाल्या. कांय बेंच मोडल्यात जाल्यार कांय बेंच गायब जाल्यात. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान वापरलां, तशेंच सरकारान ह्या सुविधांची देखरेख घेतिल्ली ना अशें आपाची फुडारी सॅसील रॉड्रिग्स म्हणटा. तिणें ह्यो गजाली निदर्शनाक हाडल्यो. जे मोडिल्ले बेंच आसा ताचेर तेणी कागाळ केली. मिरामार ते कारांजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची अवतिकाय जाल्या अशें समाज वावुरपी सॅसील रॉड्रिग्स हाणें हें दृश्य निदर्शनाक हाडलें. कांय बेंच मोडिल्ले आसा जाल्यार कांय बेंच गायबूच जाल्या. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान तशेंच काम केलां अशें समाजवादी सॅसील रॉड्रिग्स म्हणटा. दर वर्सा 3 डिसेंबराक संवसारीक दिव्यांग दीस मनयतात. दिव्यांग लोकांक सगळे हक्क आनी सुविधा मेळचे खातीर 1992 वर्सा सावन युनायटेड नेशनान दिव्यांग दीस मनोवपाक सुरवात केल्ली. मात दिव्यांगां खातीर जाय तशी जागृताय जाल्ली ना. देखून लोकांनी तांच्या खातीर आवाज उठोवपाक जाय आनी तांकां सहकार्य करपाक जाय अशें दिव्यांग लोकां खातीर वावुरपी प्रकाश कामत हाणें उलोवप केलें. 3 डिसेंबराक हो संवसारीक दिव्यांग दीस मनयतात. दिव्यांग लोकांक सगळे हक्क मेळपाक जाय आनी तांकां सुविधा मेळचे खातीर 2092 वर्सा सावन युनायटेड नेशनान दिव्यांग दीस मनोवपाक ही सुरवात केल्ली. दिव्यांगां खातीर जाय ती जागृताय जाल्ली ना. देखून लोकांनी तांच्या खातीर आवाज उठोवपाक जाय आनी तांकां सहकार्य करपाक जाय अशें दिव्यांग लोकां खातीर वावुरपी प्रकाश कामत हाणें सांगलें. सावर्डे मतदारसंघातल्या कोडली गांवांत आशिल्ल्या मायनिंग पिठांनी मोठ्या प्रमाणात उदकाचो सांठो आसा. ओपा प्रकल्पात जेन्ना उदकाची पुरवण कमी आसता तेन्ना हे उदक खांडेपार न्हंयेत सोडलें जाल्यार ओपा प्रकल्पाक उदकाचो उणाव जावचो ना. देखून संबंदीत खात्यान पळोवणी करून ह्या उदकाचो वापर करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. वाळपयचो आमदार तशेंच मंत्री विश्वजीत राणे आनी पर्येचे आमदार देवया राणे हाणें फुडाकार घेवन पणजे आयनॉक्सांत 70 आनी पर्येच्या सुमार 2000 परस चड बायलां आनी भुरग्यां वांगडा साबरमती रिपोर्ट हो सिनेमाचो आस्वाद घेतलो. सध्या हो साबरमती रिपोर्ट मुवी जो आसा तो बरो चर्चेत आसा. आयनॉक्सांत लेगीत ह्या चित्रपटाचें प्रदर्शन जाल्लें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंता सयत जायत्या रिपोर्टरांनी हो मुवी पळयल्लो. तशेंच देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन लेगीत संसदेत ह्या चित्रपटाचो आस्वाद घेतलो. सगळ्या केंद्रीय मंत्र्यां बरोबर ताणें हो पिक्चर पळयलो.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. परवरे येवपी उड्डाण पुला खातीर जावपी दुल्लाचें प्रदूशण तशेंच येरादारीच्या गैरसोयीच्या फाटभुंयेर उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केली. सोमारा सुनावणे वेळार सार्वजनीक बांदकाम खातें, वाहतूक खातें आनी कॉन्ट्रॅक्टरांक एकठांय घेवन बसका घेतली तेन्ना जावपी धूळ प्रदूशणाचेर उपाय काडटले अशें गोंय सरकारान उच्च न्यायालयाक सांगिल्ल्याची म्हायती ॲडव्होकेट जनरल देविदास मांगमान दिली. करसवाडो म्हापशा महामार्गाचेर पार्क केल्ल्या कंटेनराक कारीन नेटान धक्को दिलो. हातूंत महाराष्ट्राचे 4 पर्यटक जखमी जाले जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्यांचेर GMCत उपचार चालू आसा. अपघाता उपरांत कंटेनर चलोवप्यान थंयच्यान पळ काडिल्ल्यान सध्या पुलीस ताचो सोद घेतात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण महाराष्ट्राचे पर्यटक गोंय भोंवणे खातीर आयिल्ले, मात करसवाड्याचेर पावल्या उपरांत कार चलोवप्याचे कारी वयलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान तांणी पार्क केल्ल्या कंटेनराक नेटान धक्को दिलो. खोर्ले म्हापशा शिवा कुडणेकार हांच्या घराक उजो लागलो. कुडीत आशिल्ले लायटीची उपकरणां, भांगर आनी पयशे उज्यान लासून गोबर जाले. उजो लागिल्ल्यान संबंदीत धनयाचे सुमार 2 लाखां परस चड लुकसाण जाला. फ्रिजाक लागून उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो पालोवपी दळान असो अंदाज उक्तायला. कांय वेळा उपरांत उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणांत हाडलो, ताका लागून कसली जिवीतहानी घडूंक ना.
आमदार मायकल लोबोन आपूण मांद्रे मतदारसंघांतल्यान वेंचणूक लडयता अशें म्हटल्या उपरांत मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराक आपल्या मतदारसंघात कामां करपाक जाग आयली आसात जाल्यार ती बरी गजाल अशें मायकल लोबो म्हणटा. घडये मांद्रे लोकांची कामां जावंक ना आसुये म्हणून लोकांनी मांद्रे आपल्याक आपोवणे दिले आसात अशें मायकलाचें म्हणणें आसा. मांद्रे मतदारसंघात आमदाराक कामां करपाक आपणे जागो केल्ल्याचो दावो आतां मायकल लोबो करपाक लागला. सनबर्न धारगळे जातलो हें आतां लागीं लागीं निश्चित जाल्लें आसा. धारगळ पंचायतीनूय ताचेर शिक्कामोर्तब केलेलो आसा. मात कितल्याशाच वर्सां उपरांत सनबर्नाचो जागो बदलिल्ल्यान मायकल लोबो चलबिचल जालेलो आसा. सनबर्ना सारके फेस्टिवल दर्यादेग सारक्या वाठारांनी सोंपता अशें मायकल म्हणपाक लागला. सनबर्न सारक्या फेस्टिवला वयल्यान कोट्यांनी रुपयांची उलाढाल जाता. धारगळे जावपी सनबर्न महोत्सवा विशीं कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन हुस्को उक्तायला. धारगळे सनबर्ना खातीर लागपी मुळाव्यो साधन सुविधा आनी दर्यादेग थंय ना. तशेंच कॉफी शॉप, रेस्टॉरंटाचोय थंय उणाव आसा. ताका लागून जायत्यो समस्या निर्माण जावपाक शकता. सनबर्नाक येवपी लोक 7 वरां फक्त संगीत आयकनात जाल्यार दर्यादेग तशेंच रेस्टॉरंटांनी भोंवपाक वतात. देखून लोकांक सनबर्न सारकिल्ले महोत्सव दर्यादेग वाठारांत जाल्ले जाय अशें मायकल लोबोचें म्हणणें आसा. तशेंच मंत्रिमंडळात फेरबदल करप हो अधिकार पक्षश्रेश्ठी आनी मुख्यमंत्र्याचो. ह्या विशीं उलोवपाक आपल्याक अधिकार ना. मुख्यमंत्र्यान आनी प्रदेशाध्यक्षानूच राज्यांतल्या स्थितीचें निरीक्षण करून निर्णय घेवचे अशें मायकल लोबोन स्पश्ट केलें. मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाची जाप दितना कलंगूटचो आमदार मायकल लोबो उलयतालो. कुडचडे मतदारसंघाचे आमदार आणि माजी मंत्री निलेश काब्राल हाणें आपलो फावर लावन सुमार 50 बेरोजगार युवकांक वीज खात्यात हेल्पर वा हेर पदाचेर कामाक लायिल्ले. मात आतां तांकां नोकरी लागून 7 म्हयने जाले तरी तांकां सारको पगार मेळना म्हणून ते आमदाराची भेटीगाठी घेतात. नोकरी लागली म्हणून आपल्या इश्टांक ह्या लोकांनी व्हडल्यो व्हडल्यो पार्ट्यो दिल्यो आनी व्हडा दबाज्यान सेलिब्रेशन केलें. मात आतां पगार नासतना खावपाचें कितें असो प्रश्न तांच्या मुखार उप्रासला. सरकार ऑनलायन पेमेंट आनी डिजिटल वेव्हारांचेर भर दिता. मात गोंयचे जनरल पोस्ट ऑफिसांत मात आजुनूय रोख वेव्हारूच चालू आसा. सरकार जर डिजिटल पेमेंटाचेर भर दिता जाल्यार सरकारी खात्यांनी सरकारान हे डिजिटल पेमेंट सरकार केन्ना चालू करतलो असो प्रश्न आतां नागरिकांक पडला. खुबश्या वेळार मोडचे आनी सुटे पयशे दिवपा वयल्यान लेगीत सरकारी कचेरींनी लोकांक कटकटी करच्यो पडटात. हे सगळें चालू आसतना सरकार जेन्ना ऑनलायन पेमेंटाच्यो गजाली मारता तेन्ना सरकारी दफ्तरांनीच ही ऑनलायन पद्दत कित्याक चालू जायना काय म्हणून लोकांनी तक्रारी करपाक सुरवात केल्या. वाळपय आणि पर्ये मतदारसंघात राज्यात सर्वाधिक भाजप सदस्य
संख्या नोंदवून एक व्हडली आघाडी घेतिल्ली आसा. भाजप सदस्यता अभियानात 50,000 सदस्यांचो टप्पो पार केलेलो आसा. 70तल्या जनतेच्या सहकार्याक लागून हे शक्य जाल्ल्याचे मंत्री विश्वजीत राणेन उलोवप केले. पक्षाची मूल्य जपत उत्साहात काम करपी कार्यकर्त्यांच्या समर्पणाक लागून हो टप्पो आमकां गाठप शक्य जाल्ल्याचे मंत्र्यान म्हटले. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या मार्गदर्शना खाला वाळपय भाजप सदस्यांच्या बसकेत ते उलयताले. ह्या वेळार पर्येचे आमदार देविया राणे लेगीत हजर आशिल्ले. दर्यादेग वाठारांनी आरटीओ कडल्यान पर्यटकांक सतोवपाच्यो गजाली चालूच आसा. कारणां नासतना पर्यटकांक आडून चालना दिवप ह्या सारक्यो घडणुक्यो दर्यादेग वाठारांनी पर्यटकां कडेन घडत आसा. नाजाल्यार तांचे कडल्यान पयशे बळकोवपाची कामां चालू आसा. हणजुणा एका IPS अधिकाऱ्याच्या पर्यटक नातेवाईकाक असोच एक अणभव आयिल्ल्यान ही बाब मुखार आयली. हाचे वयल्यान येरादारी पुलीस आजुनूय पर्यटकांक विनाकारण आडयतात हें स्पश्ट जाता. सांतांद्रे मतदारसंघातल्या गोपाका पटना ह्या प्राचीन बंदराची आमदार विरेश बोरकार आणि पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हाणें पळोवणी केली. सांतांद्रे मतदारसंघात खुबश्यो हेरिटेज जागे आसात. तांचो सोद घेवन ते संवर्धन करपाक जाय अशें आमदार विरेश बोरकारान म्हटलें. जाल्यार अशा तरेची दायज थळां जपून वर्ल्ड ट्युरिजम थळां करपाचो आमचो यत्न आसतलो अशें पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसायान म्हटलें. राज्य शिक्षण संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळ येता त्या 5 आणि 6 डिसेंबराक राजभवनात नॅशनल सेमिनाराचें आयोजन करतले अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी दिली. ह्या 2 दिसाच्या सेमिनारात नव्या शैक्षणिक धोरणाच्या अंमलबजावणे विशीं चर्चा करतले अशें झिंगडे हाणें स्पश्ट केलें. गुजरात दंगलीक कारणीभूत थारिल्ल्या गोध्रा जळतकांडाच्या घटनेचेर आदारीत द साबरमती रिपोर्ट हो हिंदी चित्रपट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सगळे केंद्रीय मंत्री भाजपाचे नेते तशेंच NDAच्या खासदारां वांगडा संसद भवनात पळयलो. हो बहुचर्चित चित्रपट फाटल्या म्हयन्यांत थिएटरांनी प्रदर्शीत जाल्लो. त्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन ताचें कौतुकूय केल्लें. हो चित्रपट हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगड, मध्य प्रदेश आणि गुजरातात कर मुक्त घोषित केलेलो आसा.
नोएडा शेतकऱ्यांनी भूसंपादन कायद्याच्या लावां खातीर आंदोलन केलें. येरादारीची कोंडी लागून नोएडा दिल्ली महामार्गाचेर व्हडा प्रमाणात अडचण निर्माण जाल्ली. उत्तर प्रदेशांतल्यान हजारो शेतकरी जमिल्ल्यान ह्या फाटभुंयेर शिमेर व्हडा प्रमाणात पुलीस तैनात केल्ले. आंदोलकांनी दिल्लीत प्रवेश करूंक जायना म्हणून व्हडा प्रमाणात बॅरिगेड्स लायले. तातूंतले कांय बॅरिगेड्स शेतकऱ्यांनी काडून उडयले. सरकारान जर आमच्यो मागण्यो मान्य करूंक ना जाल्यार परतून दिल्ली चलो असो उलो भारतीय किसान युनिटाचे नेते BC प्रधान हाणें मारला. गिरदोळे पंचायत वाठारांत एका अज्ञात व्यक्तीन बेकायदेशीर दोंगर कापणी करून प्लॉटिंग आनी रस्तो केल्ल्याचे उक्ताडार आयले. ह्या विरोधात पंचायतीन TCP आनी उपजिल्लोधिकाऱ्या कडेन कागाळ केली. मात हाचे विरोधात आमकां योग्य सहकार्य मेळना असो आरोप पंच सदस्य आनी सरपंचांनी केलेलो आसा. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार. सगळ्यांक बरी सकाळ आवडेत आणि हांव दीप्तिका कोडकर आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो.
खोटकारवाडो पेडण्या पावर टिलर आंगार पडून शेतकाराक दुर्दैवी मरण, शेत नांगरतना घडली घडणूक. साखळी भर बाजारात विठ्ठलापूर कारापूरच्या तरणाट्यान केली आत्महत्या, पोलीस घडणूक थर दाखल, तपास सुरू. गोयचो सायबूच राखपाक शकता गोंयकार, पण राज्यांतली शांती इबाडपी सरकारांतले घटकांक गोंयचे सायबान भोगोसचे, विजय सरदेसाय उलयलो. गोयच्या सायबाच्या फेस्ता दिसाय सुभाष वेलिंगकाराचे सोशल मीडियाचेर वादग्रस्त टिप्पणी, सेंट फ्रांसीस झेवियर पोर्तुगीज हस्तक म्हणून उल्लेख. संसदेच्या शियाळी अधिवेशनात चर्चेक येतले गोयच्या एसटी खातीरचे राजकीय आरक्षणाचे विधेयक. चर्चेक येवपी 16 विधेयकांमदी राजकीय आरक्षणाचोय जाला आस्पाव. आणि फोंडे छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारपाचो प्लान. पर्वरे टाउन स्क्वेअर दोनूय प्रकल्पां खातीर केंद्रान मंजूर केले 188 कोटी. आता खबर विस्तारान. कोटकारवाडो पेडणे शेतान नांगरतना पावर टिलर आंगार पडून उल्हास कोटकार ह्या शेतकाराक दुर्दैवी मरण आयले. आंगार पावर टिलर पडिल्ल्यान आंगाचेर कितलेशेच घावे जाल्ले. थळाव्यांनी ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्लो, मात हॉस्पिटलांत पावले उपरांत दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें सांगलें. आयज काल शेती करप, कश्ट करप, परिश्रम घेवप आणि त्या शेतांतल्यान वेगळ्या तरेची उत्पन्न घेवप, पीक घेवप हे शेतकऱ्यांचे काम. पयलींचो काळ पळयलो जाल्यार व्हडा प्रमाणान पारंपारीक पद्दतींनी शेती करपाचे काम शेतकरी करताले. तातूंत बैलांचो वापर करून शेत नांगरणी करप, मनुष्यबळ वापर करून जी बाकीची कामां आसा ते शेतकार करताले. पूण आयज आधुनीक पद्दतीचो काळ आशिल्ल्यान यंत्राचो वापर करून व्हडा प्रमाणान शेती वेगवेगळ्या प्रकारची केली वता आणि केन्ना केन्ना यंत्रच मनुष्याचो घात घेता अशी घडणूक कोटकरवाडा पेडणे हांगासरल्या एका शेतकरी पावर टिलरान आपले शेत नांगरतालो. त्या पावर टिलरांत वयल्यान ताबो सुटान तो पावर टिलर उल्हास गणेश शेटकर 70 वर्साच्या ह्या शेतकऱ्याच्या आंगाचेर आयलो आणि ताका जखमी तातून जालो. त्या उपरांत ताका मरण आयले. ही घडणूक वायट घडली आणि ही घडणूक घडल्या उपरांत काही लोकांनी शेजाऱ्यांनी पळयले, त्यांच्या घरच्या लोकांनी पळयली. लोकांनी धाव घेवन ताका तातडीन तुयी हॉस्पिटलांत व्हेलो, पूण हॉस्पिटलांत दोतोरांनी तपासणी करत असताना तो मेल्याची जाहीर केली. सरकारांतलो एक घटक गोंयांतली शांतिकाय भंग करपाचें काम करता. आतां गोंयांक गोंयचो सायबूच वाटावपाक शकता. गोंयच्या सायबानूच शांतिकाय भंग करप्यांक माफ करून शांतिकाय तिगोवन दवरची, अशें गोवा फॉरवर्डचो मुखेली विजय सरदेसाय उलयलो. मंगळारा पोरणे गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेतल्या उपरांत विजय उलयतालो. गोंयचे सायबाचे फेस्त सगळ्या गोंयकारांक गरजेचें. गोंयचो सायब जे म्हणसर गोंयांत आहा ते म्हणसर गोंय बरें आहा, गोंय साल्वार जाता अशी एक म्हण आहा आनी अशें लोकांची बिलीफ आहा. हे फेस्ताचे दिसाक हांव देवा कडेन मागता की गोंयांत सगळ्या धर्मांचो एकवट जो आहा तो तसोच उरचो आनी गोंयकारपण जितें उरची. गोंयचो सायबूच गोंयकारपण जावूंक शकता. सो बेसिकली पीस पळोवपाक मेळूंक ना फायनली हिंगा. सो मातशें हें आसलेलें पीस मातशें मेंटेन आहा कशें पीस मेंटेन आहा इन स्पायट ऑफ द एफर्ट्स टू ट्राय टू disturb it by the persons who are running the government. Their role is also suspect. आता खंयच्या तोंडान ते कितें सांगतात ते म्हाका कळना. हेच डिस्टर्ब करपाक इनवॉल्व जाता. सायब गोंयच्या सायबान तांकां भोगसूं आनी फुडार गोंयकारांक बरो आसचो. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या डीएनए वेल्यान निर्माण जाल्लो वाद थंड जाता थंयच आसा. आता सोशल मीडियाचेर सुभाष वेलिंगकारान फ्रांसीस झेवियराचेर पोस्ट करून नव्या वादाक तोंड फोडला. पळयात पुराय बातमी. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता दिसाच
सुभाष वेलिंगकरान सोशल मिडियाचेर एक वादग्रस्त पोस्ट केला. गोमंत भुंयेचो निर्मातो परशुरामाक वंदन करतना सुभाष वेलिंगकरान सेंट फ्रांसीस झेवियरा विशीं केल्ले हे पोस्ट पळयात. छत्रपती संभाजी महाराजांचा हल्ला परतवून पोर्तुगीज साम्राज्याचे रक्षण केले असा चमत्कार आजही चर्च ज्याच्या शवाच्या नावावर खपवते तो पोर्तुगीज हस्तक मुक्त गोव्याचा पेट्रॉन सेंट. हे लॉजिकच बेकार आहे. झेवियरला पोर्तुगालच्या राजाने व पॉपने धर्मांतराद्वारे भारतात पोर्तुगीज साम्राज्य बळकट करण्यासाठी पाठवला. भारत देशाच्या रक्षणासाठी नव्हे हे तर अडाण्यालाही माहीत आहे, होय ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकांमदी गोयच्या एसटी रिझर्वेशन बिलाचो आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल आणि 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमातीं खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्लें. लोकसभा वेंचणुके आदी केंद्रीय मंत्रिमंडळान या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिली. गोयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली. ते उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच ताचे कायद्यात रुपांतर जातले. सध्या संसदेन अधिवेशन चालू आसा आणि ह्या अधिवेशनात जायती विधेयकां फुड्यान येवपाची आसा. एकूण 16 विधेयक आसात. ह्या 16 विधेयकांत एक महत्वाचे विधेयक आसा ते म्हटल्यार गोंयच्या अनुसूचित जमातीक विधानसभा मतदारसंघान खंयचे मतदारसंघ आरक्षण करपाचे हे विधेयक आसा. खरें म्हटल्यार हे विधेयक जे आसा हे फाटल्या अधिवेशनान पास करपाचे आसले, पूण ते फाटल्या अधिवेशनान सुद्दां पास जावंक ना. हेचेर जायत्या विरोधकांनी जायती टिका सरकाराचेर केली की तुमकां हे विधेयक पास करपाक मेळोंक ना, तुमी फक्त लोकांच्या तोंडाक पानां पुसता, अशी विरोधकांनी टिका केलेली. तेच्या उपरांत परत आतांचें जें अधिवेशन आसा, हिवाळी अधिवेशन, ह्या अधिवेशनान जी 16 विधेयकां येतली तितून हे एक विधेयक आसा जेतून अनुसूचित जमातींक मतदारसंघान आरक्षण मेळटलें की ना हे ठरतलें. हेच आश्वासन फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां सरकारान दिल्लें आनी अनुसूचित जमातीन तेका त्या टायमार असो स्टँड घेतलो की हे विधेयक जर पास जायना जाल्यार आमी लोकसभा इलेक्शन जे जालें फाटीं ताका आमी मतदान करचें ना. पूण सरकारान तेंची मनधरणी केली आनी ह्या फावटी ह्या अधिवेशनान हे विधेयक पास जातलें अशें आश्वासन दिल्लेलें. त्याच प्रमाणान त्यांनी आता हे 16 विधेयकांमध्ये हे एक विधेयक घातलेलें आसा. हे विधेयक पास जाता की ना हे आमकां येणाऱ्या काळान कळटलेंच. जशें अधिवेशन फुडें वयता त्या अधिवेशनात हे विधेयक पास जातलें की ना हे कळटलें. आमी ही अपडेट तुमच्या मुखार परत घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. फोंडें छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचें थारायला. ह्या 40 प्रकल्पांमदी फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आणि पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचें थारायला. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. भारतांत प्रत्येक सेक्टरांक विकास जावचो, पर्यटनाक गती मेळची आणि भारताची उदरगत जावची ह्या खातीर कांय निर्णय घेतलेले आसा. तितूंतलो एक म्हटल्यार स्पेशल असिस्टंट टू स्टेट अँड युनियन टेरिटरी फॉर कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट ह्या स्किमी अंतर्गत म्हणजे SASCI ह्या स्किमीच्या अंतर्गत 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाक केंद्र सरकारान ठरयलेले आसा. आणि ह्या पुराय प्रोजेक्टांची जी कॉस्ट जे आसा ते जावन आसा 3295 कोटी रुपया. येद्या व्हडल्या प्रमाणात खर्च करून 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाचे केंद्राच्या पर्यटन खात्यान ठरलेले आसा. आणि सगळ्यात बरी बाब अशी की ह्या 23 स्टेटींमदी गोंयाचो समावेश आसा आणि ह्या गोंयान ह्या 40तले 2 प्रोजेक्ट जावपाचे आसा. तितूंतलो एक व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार फोंड्या हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे म्युझियम जावपाचे आसा. त्याची कॉस्ट जवळपास 97 कोटी रुपया जावन आसा. आणि दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा तो पर्वरे हांगासर टावन स्क्वेअर एक प्रपोज टावन स्क्वेअर आसलो तो करपाचो थरयला. त्याची कॉस्ट जवळपास 90 कोटी रुपया जावन आसा. म्हणजे पळोवंक गेले जाल्यार जवळपास 200 कोटी रुपयाचे काम हे गोंयान जातले. आणि हे 2 व्हडले प्रोजेक्ट केंद्र सरकारच्या पर्यटन खाते
करता आणि ही जी माहिती आसा ही केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत यांनी आपल्या ट्विटर अकाउंटाचेर ट्वीट करून दिली. अशा प्रकारच्यो अपडेट्स आम्ही तुमच्या मुखार घेऊन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मार्केटातले दुकानदार आणि पणजे महापालिकेमध्ये दुकानांच्या विशयावेल्यान कोफुसांव सुरू आसा. 2010च्यान दुकानांचे भाडे फारीक करूंक नाशिल्ले 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन भाडे फारीक करपाची नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर भाडे फारीक केले ना जाल्यार दुकान खाली करपाची शिटकावणी दिल्या. मार्केटातले दुकानदार आणि पणजे महापालिकेमध्ये दुकानाच्या भाड्यावेल्यान कोफुसांव सुरू आसा. फाटल्या 14 वर्सांच्यान दुकान भाडे फारीक करूंक नाशिल्ल्या सुमार 400 दुकानधन्यांक महापालिकेन नोटीस जारी केल्या. हे नोटीसी प्रमाण 7 दिसां भितर भाडे फारीक केले ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी दिल्या. दुकानदाराच्या कोतान तांणी खंय दर वर्सा भाडे फारीक करपाचो यत्न केलो, मात महापालिकेन धाडिल्लो डीडी स्विकारूंक ना. ताकाच लागून इतली वर्सां भाडे आडकून पडिल्ल्याचें तांचें म्हणणें. दुकानदारांक पालिके कडल्यान लीज एग्रीमेंट जाय, पूण महापालिकेक तें करपाचें ना. पालिकेक 11 म्हयन्याचें लीव एंड लायसन करपाक जाय, पूण दुकानदारांक ही गजाल मान्य ना. आयकात दुकानदारांचें म्हणणें. जे मार्केटान जे वेपारी आसा तांकां 2003 रिहॅबिलिट केल्ले. रिहॅबिलिट करून पुनर्वसन करून तांकां परत भितर घेतले. आनी ताच्या पयलीं 2001 to 2003 हें मार्केट जे अंडर JSIDC परिकारान बांदलेलें. जुने मार्केट आसलें ते मोडकळी केल्ले. तेच्या पयलीं सुद्दां लीज एग्रीमेंट आनी आमचें सगळें आसलें. आमी भाडें भरताले, सगळें भरताले. जेन्ना 2003 जेन्ना मार्केट बांदलें तेन्ना परिकारान आमच्या कडेन करारनामा केलो की तुमकां आपूण नवें मार्केट म्हणून पावले तेन्ना तुमकां सगळे वेपाऱ्यांक जे ल्हान मोठे कितें वेपारी आसा तांकां आपूण सगळें नवें बांदून त्या प्रमाणे ताणें हें मार्केट बांदलें. आमकां रिहॅबिलिट करून भितर घेतले तेन्ना तेंच्यांनी भाडें घेवपाक सुरवात केली. तेन्ना भाड्याचो रेट आसलो तो 30 रुपया स्क्वेअर मिटर केल्लो तेंच्यांनी कितें. आनी मागीर तो 30 रुपया भाडें भरताले. अप टू 2010 सुद्दां तेंच्यांनी आमचे भाडें घेतले. भाडें फक्त भाडेकरूचेच न्ही तर जे बाकीचे कोण आसले न्ही बिल्डर आसा आतां सोपेवाले बांका फिक्सार त्यांचो सोपो बिल्डर भाडें आमचे चालू आसले पयशे. आनी आज पासून सुद्दां ते चालू आसा. प्लस तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट घेतले. कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट घेवन मागीर थोड्यांची ट्रान्सफरी फी सुद्दां घेतल्या. हे हितून केले आनी मागीर तेंचे सांगले आमकां लीज एग्रीमेंट करता म्हणून. आनी लीज एग्रीमेंट करता म्हणून आमकां 30 इयर्साचो लीज एग्रीमेंट करता म्हणून सांगलो. म्हणजे इट वील बी एक्सटेंडेड अप टू 99 इयर्स. मागीर तेंच्यांनी तेंचे कितें जालें कोण जाणा. मागीर थोड्या वर्सांनी म्हणलें की आमी लीव एंड लायसन करता. ते आमकां लीव एंड लायसन ना त्या खातीर. आनी इवन आमी ते मागीर तांकां पयशे बाय मिन्स ऑफ चेक ड्राफ्ट धाडलेले ते थोडे तेंच्यांनी परत सुद्दां आमचे पळय केले. तेंच्यांनी ते इनकॅश करूंक ना मागीर ते परत तांकां भाडें धाडलेलें तेणी एक्सेप्ट करूंक ना. आमी धाडपाचें काम केलें. आतां म्हाका सांग तूं ही ऑथॉरिटी तूं जर एक्सेप्ट कर हांवें तुज्या नांवार धाडलो कॉर्पोरेशन इन द नेम ऑफ कॉर्पोरेशनाचे चेक धाडलो भाडें धाडलें जाल्यार तूं एक्सेप्ट करपाचें काम तुमचें न्ही. आतां आमी तुमचें भाडें करूं म्हणटकूच आमी तुमकां भाडें दिवपाक तयार आसा. पयलींच्यानूय सांगता आमी भाडें बरें. आमी म्हटल्यार तुमी लीज एग्रीमेंट करपाक आहा तेकाय तयार आसा. रोहीत मोसारान आसा ते मार्केटाक एकदां तुमी विजीट दिल्ली तेन्ना म्हणाले तुमी लीज एग्रीमेंटाक तयार आसा न्ही. सर म्हणजे तुमी सांगा न्ही आमी येवपाक तयार आसा. मेयर जाणा हें सगळें. मेयरानूच सांगलें तुमी करपाक तयार आहा तुमचो हेका धाडला खंयच्या थंय तुका आमी लीज एग्रीमेंट करुया. तेंच्यांनी विचार करून नासले बाबा आमी सगळ्याक तयार आसतना आमी हांकां नोटीस कित्याक धाडली आतां. लायसनाक आमी कोण तयार ना. ते लीव एंड लायसन हें आमी तेन्नाय सांगलें लीव एंड लायसनाचें तुका डेफिनेशन सांगलें कितें आसा तें कितें. आमी आतां 50-60 वर्सांचे आमच्या बापूय आसतलो आजो आसतलो ते वेपाऱ्यांक तुमी खरें म्हटल्यार तुमी कित्याक सांगता ह्या वेपाऱ्यांक अशें बाबा मध्यस्थ वेपारी लोक ह्या मार्केटान आमच्या सारके सादारण वेपारी आसा तांकां आमी बरे भशेन करून दिया. आमचे पासून तुमकां उत्पन्न मेळटा आनी आमी कशेंय जावं आमचे कश्ट काबाड कश्ट करता तुमची भाडी भरता सगळें भरता कितें. तेन्ना तुमी आमकां वयल्यान रिलीफ दिवपाचें. तुमी आमचे मायबाप तुमी हें अशें करप न्ही आमच्या अचानक हल्लो करप न्ही. तुमी नोटीसूच घातल्यार तर तुमी आतां ती नोटीस वाचा तेंच्यांनी कितें बरयल्या तें. आमी बसया आनी उलोवया. आमचें उत्तर हें आमी तुमकां ना म्हणूंक ना न्ही. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत.
करासवाडा म्हापशा महामार्गात पार्क केल्ले कंटेनराक गाडयेन नेटान धपको दिलो. हातूंत महाराष्ट्राचे 4 पर्यटक जखमी जाले. जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्यांचेर जीएमसीत उपचार सुरू आशिल्ले. अपघाता उपरांत कंटेनर चलोवप्यान थंयच्यान पळ काडिल्ल्यान पुलीस सध्या ताचो सोद घेतात. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण महाराष्ट्राचे पर्यटक गोंय भोंवणे खातीर आयिल्ले, मात करासवाड्यार पावले उपरांत गाडी चलोवप्याचे गाडयेवेल्यान नियंत्रण सुटिल्ल्यान तांणी पार्क केल्ल्या कंटेनराक नेटान धपको दिलो. वाळपयचो आमदार तशेंच मंत्री विश्वजीत राणे आणि पर्येचे आमदार दिव्या राणे आणि फुडाकार घेवन पणजी आयनॉक्सांत 70 आणि पर्येच्या सुमार 2000 परस चड बायलां आणि भुरग्यां वांगडा साबरमती रिपोर्ट सिनेमाचो आस्वाद घेतलो. दर वर्सा 3 डिसेंबराक संवसारीक दिव्यांग दीस मनयतात. दिव्यांग लोकांक सगळे हक्क आणि सुविधा मेळचे खातीर 1992 वर्सा सावन युनायटेड नेशनान दिव्यांग दीस मनोवपाक सुरवात केल्ली. मात दिव्यांगां खातीर जाय तशी जागृताय जाल्ली ना. देखून लोकांनी तांच्या खातीर आवाज उठोवपाक जाय आणि तांकां सहकार्य करपाक जाय अशें दिव्यांग लोकां खातीर वावुरपी प्रकाश कामत हांणी म्हणलां. संवसारीक दिव्यांग दीस म्हणजे तांचे डिसेबिलिटी सिलेब्रेट करप. कळ्ळें? आमी डिसेबिलिटी कडेन पळयतना वेगळे तरेन पळयताले पारंपारीक दृश्टीन. कळ्ळें? हे लोकांनी कोणें पातक केला काय, हांच्या आवय बापायन कोणें पातक केलें काय, ही पारंपारीक दृश्टी. तातल्यान आमी चॅरिटी बेस्ड डिसेबिलिटी कडेन पळयताले. पण युनायटेड नेशन्स हाणें 1992 हो दीस सुरू केलो आनी सिलेब्रेट करात अशें सांगलें. कित्याक युनायटेड नेशन्साक जाय आशिल्लें की डिसेबिलिटी ही चॅरिटी बेस्डा वेल्यान रायट्स बेस्डाचेर येवची. तांकां बाकीच्या लोकांक जे हक्क मेळटा तशें तांकांय ते लेवलाचेर हक्क मेळचे म्हणून हो दीस तांची उदरगत, तांचे खातीर प्रवेश सुलभता, एक्सेसिबिलिटी पब्लीक जाग्यांनी, तांचे खातीर एम्पावरमेंट, तांकां नोकऱ्यो, कामां, धंदे मेळून तांकां स्वतंत्र जावपाक, आत्मनिर्भर जावपाक मेळचें म्हणून हो दीस तांणी सिलेब्रेट केल्लो. पण मजा अशी की हे दिसाचे आनी एक भाग म्हणजे समाजाक अवेरनेस करप डिसेबिलिटी विशीं. आमच्या समाजाक जाय तितले अवेरनेस ना. ताका लागून समाज ते डिसेबल्ड ते आनी आमी अशे भावनेन वागता. ते आमी सगळे सर्वसमावेशक हे सगळे लोकांक इन्क्लुजीव करून तांकां तांचो आवाज वाडोवपाक जाय. कित्याक ही मिनिस्कूल मायनॉरिटी. कळ्ळें? तांकां तांचो आवाज सरकाराक आनी ऑथॉरिटी पर्यंत पावना. तो पावोवपाक तांकां सगळे समाजान मदत करूं जाय, तांचो आवाज एम्प्लिफाय करूं जाय. सो ही भावना जागोवपाक हो दीस केल्लो. हाजो अर्थ कितें? आतां 32 वर्सां जालीं 2024 पावले. आमी तो दिसच मनयत आसा. म्हज्या कोतान 365 डेज आमी डिसेबिलिटीचे करपाक जाय लोकांचे न्ही. तांकां तशें दिसूं जाय सगळे दीस आमचे म्हणून. हे खातीर आमचें कर्तव्य आनी ताजी आज आमकां जाणीव दिवपाक हो दीस केला. म्हणजे सरकारां कोण हाडटा? आमीच हाडटात निवडून. सो सरकारांची जबाबदारी, ऑथॉरिटींची जबाबदारी म्हणजे आमी समाजान हे खातीर उबे रावपा जाय. आनी आयच्या दिसाक आमी जर हे करीत जाल्यार आमी खरेंच डिसेबिलिटी खातीर वावुरतात. एक इन्क्लुजीव समाज, एक सर्वसमावेशक समाज आनी एक प्रगत समाज म्हणून आमकां नामना मेळटली. मडगांव रेल्वे स्टेशन हे सगळ्यांत मुखेल पर्यटन शारांक जोडपी एक मुखेल शार. मात ह्याच रेल्वे स्टेशनाचो भायलो तशेंच भितरलो वाठार प्रवाशांक लागून दूषित जावपाक लागला. देखून संबंदीत प्राधिकरणान लक्ष घालून हाचेर उपाय येवजण काडपाची मागणी जावपाक लागल्या. पळयात पुराय बातमी.
गोंयांत कोकण रेल्वे अंतर्गत मडगांव रेल्वे स्टेशनाची भेसबरी देखरेख जाता. महत्वाच्यो पर्यटन थळांकडेन जोडपी मडगांव शार हे राज्यातले मुखेल रेल्वे स्टेशन जावन आसा. दर एका प्रवाशा खातीर ह्या स्टेशनाचेर सोय सुविधा लेगीत उपलब्ध केल्ल्यो आसात. मात ह्याच स्टेशना भायर प्रवाशां खातीर केल्ले पॅसेजीत विंगड राज्यांतले प्रवाशी ट्रेनीची वाट पळयत एकतर बसून रावतात किंवा न्हिदून दीस सारतात. तर दुसरे वटेन रेल्वे स्टेशनाच्या भायल्या सुवातीचेर आशिल्ल्या फुटपाथाचेर कांय प्रवाशी ताडपत्री घालून मुक्काम करून राविल्ले स्पश्ट चित्र पळोवपाक मेळटा. जाका लागून मडगांव रेल्वे स्टेशना भितरली सुवात तशेंच भायलो वाठार दूषित जाल्लो आसा. देखून संबंधीत प्राधिकरणान ह्या सगळ्या समस्यांची दखल घेवन बेगोबेग उपाय येवजण करची अशी मागणी जावपाक लागल्या. आता हे मडगांव म्हणटनी आमचे मेन रेल्वे स्टेशन इतले डिसेंट केला खरें, पूण हांगा हे सगळे घाटी बिटी रस्त्यार हांगा न्हिदून हे सारके फुटपाथ तेंनी कॅप्चर केल्या. तशें रेल्वे स्टेशनाचे भायर मेन रोडार न्ही सगळे आमचे फुटपाथीचेर सगळ्यांनी गाडी लायल्या. ते लोकांक वचपाकच चान्स ना आनी सगळी घाटयां बिट्या ते रांदता कितें करता ते कोणाचेर तेंचे लक्षच ना. हांव मागता रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन जावं पोलीस आमच्या रेल्वेच्या तांकां खंय सायडीन काडपाचें, ही फुटपाथ क्लियर करपाची अशें तांकां एक हांगा दवरले कोणी जाल्यार पुलिसनी तांकां भिरांत येतली आनी आमचें रेल्वे स्टेशन पयलें चकचकीत जातलें. आमचे मिडियान पसून आमचे बबन घाटके वचून मेळून तांच्यांनी तेजें कितें सोल्युशन काडचें अशें म्हणून हांव मागतां. आनी आमचें मडगांव रेल्वे स्टेशन क्लीन दवरचें हे मिडिया कडेनूय बी हांव मागतां. हें आमचें मडगांव स्टेशन आहा तें हें मेन रेल्वे स्टेशन. हांगा आमचे रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी गव्हर्मेंटान बी तांकां सपोर्ट करून हें मातशें रेल्वे स्टेशन आमचें स्लम्सांक लागून चड हळशीक जाता. वता थंय थुकता, हें करता तें करता आनी आमची हेजी शहराची हेंच पिड्ड्यार जाता, ब्युटी शी आसता तेन्ना ते फुटपाथीचे ते घाटी रांदता ते सगळे पयले हळशीकशे न्ही. ते रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी आमचे गव्हर्मेंटान हें पळोवन मातशें आमचें क्लीन करचें ही म्हाजी गव्हर्मेंटा कडेन तशें रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा. गौरांग प्रभू मळकणेकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मिरामार ते करंजाय वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची सामकी चवथिकाय जाल्या. कांय बेंच मोडल्यात जाल्यार कांय बेंच गायब जाले. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान वापरलां तशेंच सरकारान ह्या सुविधांची देखरेख घेतिल्ली ना अशें आपाची फुडारी सेसिल रॉड्रिगीस म्हणटा. इन सच अ बॅड कंडिशन तुम्ही पळोवंक जाता व्हिडिओचेर की ते व्हिडिओ द वुडन प्लँक जे आसा ते आयदर वन इज मिसिंग ऑर सम आर ब्रोकन इन सम बेंचीस कांयच ना. आनी परिस्थिती इतले वायट आहा की लोकांक जे वॉक करता ते सांजेच्या टायमार सिनियर सिटीजन बी तांकां इतले त्रास जाता कित्याक समटायम्स हे फ्लोरिंगाचेर न्हू फुटपाथाचेर अनइवन आसा आनी सायडीक पळयल्यार रस्त्याचेर लायट पोस्ट जे आसा मोडून सकला उडयल्या वयर एंड अजून पासून काडूंक ना. सो असली परिस्थिती आसा की जेन्ना डस्टबिन्स आहा डस्टबीन पासून लोक चोरून वता नाजाल्यार डस्टबीन रिपेर करिना नाजाल्यार रिप्लेस करिना. So this has been going on for a very long time. So either the government plans to put either metal benches so that there is no damages, and if any street lamp is broken down there has to be a replacement. आता आमी तो परिस्थिती इतली वाईट आसा जे कोण सांजेच्या टायमार वॉकाक वयता they can't even walk on this road. ते रस्त्यार मागीर they are walking on the road which is very dangerous. But you can see the situation. आमी बेश्टे उलयत ना दिसती पडटा आमकां की गव्हर्मेंटान कसले आमकां इक्विपमेंट दिला आनी कशें मेंटेन करता ते. सो इफ दिस इज द स्टेट रायट नाव आय डोंट नो वॉट विल बी अनदर 10 years डावन द लायन. आनी ही स्ट्रेच जी आसा इट्स ट्युरिजम स्ट्रेच. जायते ट्युरिस्ट हिंगा येता बासी थांबता ट्युरिस्ट चलत वयता बिचाचेर. इन फ्रंट ऑफ मी इज द मिरामार बीच एंट्रन्स. यू आर शोईंग ट्युरिजम इन सच अ बॅड कंडिशन. पूण वेर इज अ स्मार्ट सिटी मनी गॉन. म्हाका तरी दिसती पडना हांव लोकांक दिसती पडटा जाल्यार पूण डेफिनेटली समथींग हॅज गॉन रॉंग. पीपल हॅव मिसयूज द फंड्स अँड दिस इज वॉट द गव्हर्मेंट इज गिविंग. खोर्ले म्हापशा शिवा कुडणेकारांच्या घराक उजो लागलो. कुडीत आशिल्ले लायटीची उपकरणां भांगर आनी पयशे उज्यांत लासून गोबर जाली. उजो लागिल्ल्यान संबंदीत धनयाचे सुमार 2 लाखां परस चड लुकसाण जाल्लें आसा. फ्रिजाक लागून उजो लागिल्ल्याचो अदमास उजो पालोवपी दळान उक्तायला. कांय वेळा उपरांत उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणात हाडलो. आमकां म्हापसा फायर ब्रिगेडीक आयज 3 तारखेक 11:02 कॉल आयले की घराक उजो भेटला म्हणून म्हापसा घाटेश्वर. सो आमी ताबडतोब गाडी आमी टर्न आउट केली जाल्यार हांगा पळयता जाल्यार जगाल आसून आनी घरांसून
फ्लेम आनी स्मोक भायर येता आमी सामके मातशें चडाव घाल्ल्या कारणान मातशें गाडी बिडी घेवपाक लोकांची पार्किंग त्रास जाता पूण लगेच आमी स्टार्ट केले फायर फायटींग आनी साधारण एक अर्द्या वराच्या फायर फायटींगेन उजो कोण कटो आयलो म्हाका दिसता सुरू जाला तेंच्या किचनान फ्रीज बी एकदम जावन काबार जाला फ्रीज ना ताच्या नंतर लागींच तेंचे 2 सिलिंडर आसले एक किचनान सिलिंडर यूज करताले तो शेप चेंज जाला तितले आनी थोड्या वेळान म्हाका दिसता ब्लास्ट जावंक शकता तो जर ब्लास्ट जालो जाल्यार चड लॉस जातले तेच्या नंतर आनी एक सिलिंडर आसलो पूण दुसऱ्या रूमान आसलो तो आमी पयलीं काडला आनी मागीर तेच्या नंतर दुसरो काडलो आनी कोणाची जिवीत हानी कांय जावंक सो कॉज ऑफ फायर कित्या खातीर हो उजो पेटलो इतलो ते आमी एक्झॅक्ट सांगूंक शकना ते कित्याक उजो कित्याक पेटला वो कितें ते सांगता की जो घर मालक आहा तो म्हणटालो की आपूण पळयलो तेन्ना पळयलो शिवा म्हणून एक सॉरी तेंचे चेडो तेंचे शिवा तेजो चेडो म्हणटालो की पयलीं फ्रिजाक उजो पेटलो आनी तेणी ट्राय केली पालोवपाक जाल्यार तो पालवाना जालो तेणी आमकां ताबडतोब आमकां लॉस कितें लॉस अरावंड कितलो लॉस अजून काय कळना पूण तरी पूण एक सुरवात 2 लाख तरी दिसता चड जावं आवाज गोयचे बुलेटिन हांगाच सोंपता दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से अपने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टुडंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढतात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढतात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
गोयच्या सायबाचे फेस्त मंगळारा व्हडा उमेदीन मनयले. सकाळी 10:30 प्रार्थना जाली. उपरांत पाद्रीन शर्माव सांगले आनी सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या जिविताचो नियाळ घेतलो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लाय, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, मंत्री सुभाष शिरोडकार, आमदार विजय सरदेसाय आनी हेर आमदार मंत्री तशेंच राजकी फुडाऱ्यांनी हाजिरी लायली. दर वर्सा प्रमाण अंदूय पोरण्या गोंयांत सेंट फ्रांसीस झेवियराचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले. सकाळी 10:30 वरांचेर मीस जाल्या उपरांत लाखांनी भाविकांनी सायबाचें दर्शन घेतले. फक्त क्रिस्तांव भावांनीच न्हय जाल्यार हिंदू आनी मुस्लीम धर्माच्या लोकांनी मोठ्या संख्येन फेस्ताक हाजिरी लायली. गोंय हे एकचाराचें प्रतीक जावन आसा तेन्ना गोंयांत शांतीकाय तिगोवन दवरपाचो संदेश मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिलो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लाय, मंत्री सुभाष शिरोडकार, आमदार विजय सरदेसाय हजर आशिल्ले. सरकारांतलो एक घटक गोंयांतली शांतीकाय भंग करपाचो यत्न करता. आतां गोंयाक गोंयचो सायबूच वांटोवपाक शकता. गोंयच्या सायबानूच शांतीकाय भंग करप्यांक माफ करून शांतीकाय तिगोवन दवरची अशें गोवा फोरडाचे मुखेली विजय सरदेसाय म्हणटा. मंगळारा पोरण्या गोंयांत गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेतल्या उपरांत विजय सरदेसाय उलयतालो. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या DNA वयल्यान निर्माण जाल्लो वाद थंड जाता थंय आसा. मात सुभाष वेलिंगकरान फ्रांसीस झेवियराचेर आनीक एक स्टेटमेंट करून नव्या वादाक तोंड फोडलें. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता दिसाच सुभाष वेलिंगकरान आनीक एक वादग्रस्त स्टेटमेंट केलें. गोमंत भुंयेचो निर्मातो परशुरामाक वंदन करतना सुभाष वेलिंगकरान सेंट फ्रांसीस झेवियरा विशीं केल्लें हें स्टेटमेंट पळयात. छत्रपती संभाजी महाराजांचा हल्ला परतवून पोर्तुगीज साम्राज्याचे रक्षण केले असा चमत्कार आजही चर्चच्या शवाच्या नावावर खपवते तो पोर्तुगीज हस्तक मुक्त गोव्याचा पॅट्रॉन सेंट. हे लॉजिकच बेकार आहे. झेवियराला पोर्तुगालच्या राजाने व पोपने धर्मांतराद्वारे भारतात पोर्तुगीज साम्राज्य बळकट करण्यासाठी पाठवला. भारत देशाच्या रक्षणासाठी नव्हे हे अडाण्यालाही माहीत आहे होय ना अशें वादग्रस्त स्टेटमेंट सुभाष वेलिंगकरान केलें. संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकां मदीं गोंयच्या ST रिझर्वेशन बिलाचोय आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल हाणें 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमाती खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्लें. लोकसभा वेंचणुके आदीं केंद्रीय मंत्रिमंडळात ह्या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिल्ली. गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली. त्या उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच नव्या कायद्यात रुपांतर जातलें. फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आदारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचे थारायल्या. ह्या 40 प्रकल्पां मदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचें थारायलां. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्या.
मार्केटांतले दुकानदार आनी पणजे महापालिके दुकानाच्या विशया वयल्यान कोफुजांव सुरू आसा. 2010च्यान दुकानाचे भाडें फारीक करूंक नाशिल्ल्या 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन भाडें फारीक करपाची नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर भाडें फारीक केलें ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी दिलेली आसा. मार्केटांतले दुकानदार आनी पणजे महापालिके दुकान भाड्या वयल्यान कोफुजांव चालू आसा. फाटल्या 14 वर्सांच्यान दुकान भाडें फारीक करूंक नाशिल्ले सुमार 400 दुकान धन्यांक महापालिकेन नोटीसी जारी केल्या. ह्या नोटीसी प्रमाण 7 दिसां भितर भाडें फारीक केल्लें ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची पडटली अशी शिटकावणी तांकां दिलेली आसा. दुकानदारांच्या कोंतान तांणी खंय दर वर्सा भाडें फारीक करपाचो यत्न केलो, मात पालिकेन धाडिल्ल्यो डीडी स्विकारूंक ना. ताकाच लागून इतलीं वर्सां भाडें शिरकोन पडिल्ल्याचें तांचें म्हणणें आसा. दुकानदाराक पालिके कडल्यान लीज एग्रीमेंट जाय, पूण महापालिकेक तें करपाचें ना. मिरामार ते कारांजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची सामकीच अवतिकाय जाल्या. कांय बेंच मोडल्यात जाल्यार कांय बेंच गायब जाल्यात. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान वापरलां, तशेंच सरकारान ह्या सुविधांची देखरेख घेतिल्ली ना अशें आपाची फुडारी सॅसील रॉड्रिग्स म्हणटा. तिणें ह्यो गजाली निदर्शनाक हाडल्यो. जे मोडिल्ले बेंच आसा ताचेर तेणी कागाळ केली. मिरामार ते कारांजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची अवतिकाय जाल्या अशें समाज वावुरपी सॅसील रॉड्रिग्स हाणें हें दृश्य निदर्शनाक हाडलें. कांय बेंच मोडिल्ले आसा जाल्यार कांय बेंच गायबूच जाल्या. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान तशेंच काम केलां अशें समाजवादी सॅसील रॉड्रिग्स म्हणटा. दर वर्सा 3 डिसेंबराक संवसारीक दिव्यांग दीस मनयतात. दिव्यांग लोकांक सगळे हक्क आनी सुविधा मेळचे खातीर 1992 वर्सा सावन युनायटेड नेशनान दिव्यांग दीस मनोवपाक सुरवात केल्ली. मात दिव्यांगां खातीर जाय तशी जागृताय जाल्ली ना. देखून लोकांनी तांच्या खातीर आवाज उठोवपाक जाय आनी तांकां सहकार्य करपाक जाय अशें दिव्यांग लोकां खातीर वावुरपी प्रकाश कामत हाणें उलोवप केलें. 3 डिसेंबराक हो संवसारीक दिव्यांग दीस मनयतात. दिव्यांग लोकांक सगळे हक्क मेळपाक जाय आनी तांकां सुविधा मेळच्या खातीर 2092 वर्सा सावन युनायटेड नेशनान दिव्यांग दीस मनोवपाक ही सुरवात केल्ली. दिव्यांगां खातीर जाय ती जागृताय जाल्ली ना. देखून लोकांनी तांच्या खातीर आवाज उठोवपाक जाय आनी तांकां सहकार्य करपाक जाय अशें दिव्यांग लोकां खातीर वावुरपी प्रकाश कामत हाणें सांगलें. सावर्डे मतदारसंघातल्या कोडली गांवांत आशिल्ल्या मायनिंग पिठांनी मोठ्या प्रमाणात उदकाचो सांठो आसा. ओपा प्रकल्पात जेन्ना उदकाची पुरवण कमी आसता तेन्ना हे उदक खांडेपार न्हंयेत सोडलें जाल्यार ओपा प्रकल्पाक उदकाचो उणाव जावचो ना. देखून संबंदीत खात्यान पळोवणी करून ह्या उदकाचो वापर करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. वाळपयचो आमदार तशेंच मंत्री विश्वजीत राणे आनी पर्येचे आमदार देवया राणे हाणें फुडाकार घेवन पणजे आयनॉक्सांत 70 आनी पर्येच्या सुमार 2000 परस चड बायलां आनी भुरग्यां वांगडा साबरमती रिपोर्ट हो सिनेमाचो आस्वाद घेतलो. सध्या हो साबरमती रिपोर्ट मुवी जो आसा तो बरो चर्चेत आसा. आयनॉक्सांत लेगीत ह्या चित्रपटाचें प्रदर्शन जाल्लें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंता सयत जायत्या रिपोर्टरांनी हो मुवी पळयल्लो. तशेंच देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन लेगीत संसदेत ह्या चित्रपटाचो आस्वाद घेतलो. सगळ्या केंद्रीय मंत्र्यां बरोबर ताणें हो पिक्चर पळयलो.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. परवरे येवपी उड्डाण पुला खातीर जावपी दुल्लाचे प्रदूषण तशेंच येरादारीच्या गैरसोयीच्या फाटभुंयेर उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केल्ली. सोमारा सुनावणे वेळार सार्वजनीक बांदकाम खातें, वाहतूक खातें आनी कॉन्ट्रॅक्टदारांक एकठांय घेवन बसका घेतली तेन्ना जावपी धूळ प्रदूशणाचेर उपाय काडटले अशें गोंय सरकारान उच्च न्यायालयाक सांगिल्ल्याची माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास मांगमान दिली. करसवाडो म्हापशा महामार्गाचेर पार्क केल्ल्या कंटेनराक कारीन नेटान धक्को दिलो. हातूंत महाराष्ट्राचे 4 पर्यटक जखमी जाले जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्यांचेर GMCत उपचार चालू आसा. अपघाता उपरांत कंटेनर चलोवप्यान थंयच्यान पळ काडिल्ल्यान सध्या पुलीस ताचो सोद घेतात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण महाराष्ट्राचे पर्यटक गोंय भोंवणे खातीर आयिल्ले, मात करसवाड्याचेर पावले उपरांत कार चलोवप्याचे कारवयलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान तांणी पार्क केल्ल्या कंटेनराक नेटान धक्को दिलो. खोर्ले म्हापशा शिवा कुडणेकार हांच्या घराक उजो लागलो. कुडीत आशिल्ले लायटीची उपकरणां, भांगर आनी पयशे उज्यान लासून गोबर जाले. उजो लागिल्ल्यान संबंदीत धनयाचे सुमार 2 लाखां परस चड लुकसाण जाला. फ्रिजाक लागून उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो पालोवपी दळान असो अंदाज उक्तायला. कांय वेळा उपरांत उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणांत हाडलो, ताका लागून कसली जिवीत हानी घडूंक ना.
आमदार मायकल लोबोन आपूण मांद्रे मतदारसंघांतल्यान वेंचणूक लडयता अशें म्हटल्या उपरांत मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराक आपल्या मतदारसंघात कामां करपाक जाग आयली आसात जाल्यार ती बरी गजाल अशें मायकल लोबो म्हणटा. घडये मांद्रे लोकांची कामां जावंक ना आसुये म्हणून लोकांनी मांद्रे आपल्याक आपोवणे दिले आसात अशें मायकलाचें म्हणणें आसा. मांद्रे मतदारसंघात आमदाराक कामां करपाक आपणे जागो केल्ल्याचो दावो आतां मायकल लोबो करपाक लागला. सनबर्न धारगळे जातलो हें आतां लागीं लागीं निश्चित जाल्लें आसा. धारगळ पंचायतीनूय ताचेर शिक्कामोर्तब केलेलो आसा. मात कितल्याशाच वर्सां उपरांत सनबर्नाचो जागो बदलिल्ल्यान मायकल लोबो चलबिचल जालेलो आसा. सनबर्ना सारके फेस्टिवल दर्यादेग सारक्या वाठारांनी सोंपता अशें मायकल म्हणपाक लागला. सनबर्न सारक्या फेस्टिवला वयल्यान कोट्यांनी रुपयांची उलाढाल जाता. धारगळे जावपी सनबर्न महोत्सवा विशीं कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन हुस्को उक्तायला. धारगळे सनबर्ना खातीर लागपी मुळाव्यो साधन सुविधा आनी दर्यादेग थंय ना. तशेंच कॉफी शॉप, रेस्टॉरंटाचोय थंय उणाव आसा. ताका लागून जायत्यो समस्या निर्माण जावपाक शकता. सनबर्नाक येवपी लोक 7 वरां फक्त संगीत आयकनात जाल्यार दर्यादेग तशेंच रेस्टॉरंटांनी भोंवपाक वतात. देखून लोकांक सनबर्न सारकिल्ले महोत्सव दर्यादेग वाठारांत जाल्ले जाय अशें मायकल लोबोचें म्हणणें आसा. तशेंच मंत्रिमंडळात फेरबदल करप हो अधिकार पक्षश्रेश्ठी आनी मुख्यमंत्र्याचो. ह्या विशीं उलोवपाक आपल्याक अधिकार ना. मुख्यमंत्र्यान आनी प्रदेशाध्यक्षानूच राज्यांतल्या स्थितीचें निरीक्षण करून निर्णय घेवचे अशें मायकल लोबोन स्पश्ट केलें. मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाची जाप दितना कलंगूटचो आमदार मायकल लोबो उलयतालो. कुडचडे मतदारसंघाचे आमदार आणि माजी मंत्री निलेश काब्राल हाणें आपलो फावर लावन सुमार 50 बेरोजगार युवकांक वीज खात्यांत हेल्पर वा हेर पदाचेर कामाक लायिल्ले. मात आतां तांकां नोकरी लागून 7 म्हयने जाले तरी तांकां सारको पगार मेळना म्हणून ते आमदाराची भेटीगाठी घेतात. नोकरी लागली म्हणून आपल्या इश्टांक ह्या लोकांनी व्हडल्यो व्हडल्यो पार्ट्यो दिल्यो आनी व्हडा दबाज्यान सेलिब्रेशन केलें. मात आतां पगार नासतना खावपाचें कितें असो प्रश्न तांच्या मुखार उप्रासला. सरकार ऑनलायन पेमेंट आनी डिजिटल वेव्हारांचेर भर दिता. मात गोंयचे जनरल पोस्ट ऑफिसांत मात आजुनूय रोख वेव्हारूच चालू आसा. सरकार जर डिजिटल पेमेंटाचेर भर दिता जाल्यार सरकारी खात्यांनी सरकारान हे डिजिटल पेमेंट सरकार केन्ना चालू करतलो असो प्रश्न आतां नागरिकांक पडला. खुबश्या वेळार मोडचे आनी सुटे पयशे दिवपा वयल्यान लेगीत सरकारी कचेरींनी लोकांक कटकटी करच्यो पडटात. हे सगळें चालू आसतना सरकार जेन्ना ऑनलायन पेमेंटाच्यो गजाली मारता तेन्ना सरकारी दफ्तरांनीच ही ऑनलायन पद्दत कित्याक चालू जायना काय म्हणून लोकांनी तक्रारी करपाक सुरवात केल्या. वाळपय आणि पर्ये मतदारसंघात राज्यात सर्वाधिक भाजप सदस्य
संख्या नोंदवून एक व्हडली आघाडी घेतिल्ली आसा. भाजप सदस्यता अभियानात 50,000 सदस्यांचो टप्पो पार केलेलो आसा. 70तल्या जनतेच्या सहकार्याक लागून हे शक्य जाल्ल्याचे मंत्री विश्वजीत राणेन उलोवप केले. पक्षाची मूल्य जपत उत्साहात काम करपी कार्यकर्त्यांच्या समर्पणाक लागून हो टप्पो आमकां गाठप शक्य जाल्ल्याचे मंत्र्यान म्हटले. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या मार्गदर्शना वाळपय भाजप सदस्यांच्या बसकेत ते उलयताले. ह्या वेळार पर्येचे आमदार देविया राणे लेगीत हजर आशिल्ले. दर्यादेग वाठारांनी आरटीओ कडल्यान पर्यटकांक सतोवपाच्यो गजाली चालूच आसा. कारणां नासतना पर्यटकांक आडून चालना दिवप ह्या सारक्यो घडणुक्यो दर्यादेग वाठारांनी पर्यटकां कडेन घडत आसा. नाजाल्यार तांचे कडल्यान पयशे बळकोवपाची कामां चालू आसा. हणजुणा एका IPS अधिकाऱ्याच्या पर्यटक नातेवाईकाक असोच एक अणभव आयिल्ल्यान ही बाब मुखार आयली. हाचे वयल्यान येरादारी पुलीस आजुनूय पर्यटकांक विनाकारण आडयतात हें स्पश्ट जाता. सांतांद्रे मतदारसंघातल्या गोपाका पटना ह्या प्राचीन बंदराची आमदार विरेश बोरकार आणि पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हाणें पळोवणी केली. सांतांद्रे मतदारसंघात खुबश्यो हेरिटेज जागे आसात. तांचो सोद घेवन ते संवर्धन करपाक जाय अशें आमदार विरेश बोरकारान म्हटलें. जाल्यार अशा तरेची दायज थळां जपून वर्ल्ड ट्युरिजम थळां करपाचो आमचो यत्न आसतलो अशें पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसायान म्हटलें. राज्य शिक्षण संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळ येता त्या 5 आणि 6 डिसेंबराक राजभवनात नॅशनल सेमिनाराचें आयोजन करतले अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी दिली. ह्या 2 दिसांच्या सेमिनारात नव्या शैक्षणिक धोरणाच्या अंमलबजावणे विशीं चर्चा करतले अशें झिंगडे हाणें स्पश्ट केलें. गुजरात दंगलीक कारणीभूत थारिल्ल्या गोध्रा जळतकांडाच्या घटनेचेर आदारीत द साबरमती रिपोर्ट हो हिंदी चित्रपट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सगळे केंद्रीय मंत्री भाजपाचे नेते तशेंच NDAच्या खासदारां वांगडा संसद भवनात पळयलो. हो बहुचर्चित चित्रपट फाटल्या म्हयन्यांत थिएटरांनी प्रदर्शीत जाल्लो. त्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन ताचें कौतुकूय केल्लें. हो चित्रपट हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगड, मध्य प्रदेश आणि गुजरातात कर मुक्त घोषित केलेलो आसा.
नोएडा शेतकऱ्यांनी भूसंपादन कायद्याच्या लावां खातीर आंदोलन केलें. येरादारीची कोंडी लागून नोएडा दिल्ली महामार्गाचेर व्हडा प्रमाणात अडचण निर्माण जाल्ली. उत्तर प्रदेशांतल्यान हजारो शेतकरी जमिल्ल्यान ह्या फाटभुंयेर शिमेर व्हडा प्रमाणात पुलीस तैनात केल्ले. आंदोलकांनी दिल्लीत प्रवेश करूंक जायना म्हणून व्हडा प्रमाणात बॅरिगेड्स लायले. तातूंतले कांय बॅरिगेड्स शेतकऱ्यांनी काडून उडयले. सरकारान जर आमच्यो मागण्यो मान्य करूंक ना जाल्यार परतून दिल्ली चलो असो उलो भारतीय किसान युनिटाचे नेते BC प्रधान हाणें मारला. गिरदोळे पंचायत वाठारांत एका अज्ञात व्यक्तीन बेकायदेशीर दोंगर कापणी करून प्लॉटिंग आनी रस्तो केल्ल्याचे उक्ताडार आयले. ह्या विरोधात पंचायतीन TCB आनी उपजिल्लोधिकाऱ्या कडेन कागाळ केली. मात हाचे विरोधात आमकां योग्य सहकार्य मेळना असो आरोप पंच सदस्य आनी सरपंचांनी केलेलो आसा. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो TV. तुमचो TV. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो TV गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार. गोंयकारांक पॉलिटिक्सा बद्दल सामकी उमेद आनी लोक बारीक विचार करतात, आयकतात, बरयतात, वाचतात. आनी जेन्ना आम आदमी पार्टीन ठरयलें की दिल्ली इलेक्शन आमी एकोडे वतले, आमी कोणाक बरोबर घेवचे ना, एकलो चलो रे. कारण ताणें पळयलां की काँग्रेसीचें कांय व्हडलेंशें उजवाड पडना. हरियाणान वायट कामगिरी, दुसऱ्या वाटेन महाराष्ट्रान सामकी वायट कामगिरी केल्या. आनी ताका लागून ताणें म्हणलां दिल्ली इलेक्शनान आमी एकलो चलो वतले. आनी ताका लागून इंडिया ब्लॉक जो इतलो तेंप एक आशावाद बाळगून आशिल्लो की आमी सगळे एकठांय जावन BJPक श दिवपाक शकतात, तो आशावाद डळमळीत जाला. विरोधी ऐक्याच्यो तिस्त्यो वादळी जाल्यात. ह्याच विशयाचेर आज आमी सडेतोड नायक घेतात. आनी आमचे मदीं 3 मानेस्त आसात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसा अमित पालेकार, जे आम आदमी पार्टीन हो डिसिजन कित्याक केला हाजेर आमी चर्चा करतले. आमचे मदीं आहा मोहनदास लोलयेकार, एक खडेगाड फुडारी गोवा फॉरवर्डाचो. आनी आमचे मदीं आहा तुलियो डिसोजा, जे आसात काँग्रेस पक्षाचे म्हणयारे. सगळ्यान पयलीं हांव अमित बाब तुजे कडेन येता. तुमकां दिसना एकठांय रावचें, एकठांय लढचें? तुमी एकठांय जो मेरेन येनात तो मेरेन BJPक शह बसपाचो ना. ताणें पळयलां एकठांय सुद्दां रावन महाराष्ट्राक कशे तरेन ताणें धुमाकूळ घालो. तर ह्या परिस्थितीन भितर तुमी हो डिसिजन कित्याक घेतलो हाजें आमकां पळोवप्यांक एक थोडे भितर तुवें सांगचें. पळय कशें आसा, लोकसभा इलेक्शन जेन्ना जालें तेन्ना आमी तेन्नाय सांगिल्लें की जे अलायन्स आसा, इंडिया अलायन्स आसा, इट इज गोइंग टू बी स्पेसिफिकली फॉर द पर्पज ऑफ नॅशनली फॉर द पर्पज ऑफ लोकसभा इलेक्शन म्हणून. पूण गोंया भितर आमी सदांच म्हणटाले की गोंया इंडिया अलायन्स जो आसा वील कंटेस्ट एवरी इलेक्शन हॅन्स फॉर लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसूं किंवा पार्टी प्रेजिडेंट काँग्रेसाचो आसूं किंवा आमी आसूं, सगळ्यांनी आमी तें सांगलां आनी तें ठरयलांय. आनी अजुनूय थंय कांय फूट पडल्या अशें म्हाका तरी दिसना. पण जेन्ना हरियाणाचें इलेक्शन जालें तेन्ना आमी इंडिया अलायन्स म्हणून लडपा खातीर काँग्रेस पक्षा कडेन खूब मागणी केली की आमकां थोडे सीट दिवचे. आमी इतले कॉम्प्रोमायज करपाक लागले की 5 सीट पर्यंत आमी मान्य केलें की आमी 5 सीट तरी आमकां मेळचें म्हणून. पूण त्या वेळार ते पयलीं मान्य करून काँग्रेस पक्षान खंय तरी मागीर फाटी सरले थंय. आनी मागीर तें इलेक्शन आमी इंडिपेंडंटली लडलें आनी ताजो नुकसान काँग्रेस पक्षाक आनी फायदो भारतीय जनता पार्टीक कसो जालो तें पळयलें. महाराष्ट्रा इलेक्शना खातीर भोंवता आसतना आमी जेन्ना महाराष्ट्रांत भोंवले, हांव शिवसेनेच्या कांय जे निवडून आयले तांचे खातीर आनी जे निवडून येवना तांचे खातीर आमी काम केलें. आनी थंय आमी पळयलें की इंडिया अलायन्साचो भाग काँग्रेस पक्ष आसतनाय तांचो खंयच कॉर्डिनेशन नाशिल्लो. अलायन्स पार्टनर्सा खातीर जो जेन्ना आमी भोंवताले प्रचार करपाक तेन्ना खंय तरी ते कमी पडटाले. कॅडर तांचो म्हाका दिसता प्रत्येक स्टेटान आज डेसिमेट जाला, स्टेटा भितर कॅडर उरूंक ना. आनी ताका लागून अशी परिस्थिती जाल्या की पार्टनरशीप करूनय खंय तरी अलायन्साक मार बसता काय अशें दिसपाक लागला. जेन्ना दिल्ली इलेक्शन आमी म्हणटा की इंडिपेंडंटली लडपाक जाय, भारतीय जनता पार्टीचो शून्य जाला दिल्ली भितर. आनी जी खरी लढत आसता ती सदांच काँग्रेस पक्ष आनी आम आदमी पार्टी पक्षा भितरूच आसता. पूण जेन्ना आमी इंडिया अलायन्सा खातीर लढले दिल्ली भितर तेन्ना आमचे तेन्नाचे चीफ मिनिस्टर बाबा अरविंद केजरीवालान, आमचे सुप्रिमो आनी आमचे बाकीचे लिडर्स हांणी मरून काम केलें दिल्लीन काँग्रेस पक्षाच्या कॅन्डिडेट्सा खातीर. पूण तेच रेसिप्रोकेशन खंयच्यान काँग्रेस पक्षांतल्यान आमकां आयलें ना. आज आमी गोंयची परिस्थिती सांगता तुका. गोंयांत आमी म्हाका दिसता तुवें मान्य करतलो, तुलियो बाबूय मान्य करतलो आनी काँग्रेस पक्षूय मान्य करतलो की सावथ गोवा सीट जेन्ना आमी सोडलो अनावन्स करता आसतना केल्या आसतनाय आनी ज्या तरेन आमी कॅप्टन विर्यातो खातीर काम केलें तें म्हाका दिसता इज अ रिजन वाय सावथ गोवा सीट वॉज वन बाय अलायन्स. देर शूड नॉट बी एनी डाउट. बट ताजे मागीर काँग्रेस पक्ष आमच्या सिटींग MLAच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वता, पार्टी प्रेजिडेंट आनी तांची प्रभारी जी हांगा आसा ती, आनी थंय वचून मिटींग घेता. मिटींग घेवपाक कोणाचो आक्षेप आसपा जायना. आनी मागीर अनावन्स करता की आमी बेणावली सीट लडटले वेन वी आर इन अलायन्स. नाव डू यू थिंक दिस इज अ रायट थिंग ऑर डू यू थिंक वी शूड लूक एट काँग्रेस विथ डाउट? ओके, दॅट आमचे जॉब जाले. आमी आतां तुज्याच विशयाचेर ही चर्चा जाता म्हणजे तुका भरपूर संदी आसतली. ताजे पयलीं हांव वता मोहनदास कडेन. मोहनदास, डू यू एग्री? तो कितें पळय ताणें उलयलो, विश्वास आसा तुजे तो म्हणटे? दिल्लीचे बाबतींत हांव एकच सांगूंक शकता की दिल्लीक जरी सेपरेट लडयली ताजो फायदो BJPक जावंक शकना. ताजें कारण 2 सांगता की दिल्लीचे सदांच राजकारण ताणें सांगलें तशें काँग्रेस विरुद्ध आहा, BJPचें येना. आनीक वोटरांची एक मानसिकता आसता कशी की जो काँग्रेस आहा पळय तो काँग्रेसची अलायन्स जरी केलो आनी आपा मत मार म्हणल्यार एके वेळार तो मानना, तो BJPक मारता, BJP फायदो जावंक शकता. अशे वेळार प्रत्येक कडेन वेगवेगळी स्ट्रॅटेजी आपणावची पडटा. तितून इंडिया अलायन्सा फूट म्हणपा येना. आतां गोंयच्या बाबतींत घेता. गोंयांत पयलीं इंडिया अलायन्स जाल्ल्यान विरायतो आयलो, तितून इल्लो सुद्दां डावट ना. आमचे पार्टीन विजयान सगळ्याक मडगांवां बिडगांवां वचून ज्या तरेन काम केलां त्या तरेन जर आतां जालें आनी आमी सदांच अशें म्हणटात, आमचो अध्यक्ष विजय अजून म्हणटा की इंडिया अलायन्स म्हणूच वचपाचें, केन्नाच आमी फूट दवरपाचें किंवा
काँग्रेसीच्या बाबतींत कितें जालां, काँग्रेसीक उलोवपी चड जाला, काम करपा परस उलोवपी चड जालात. कशें आसा की वाचाळिता व्यर्थ आहा हे म्हणटा पळय तशी काँग्रेसीची परिस्थिती आहा. उलोवप चड, काम करप कांय ना. बरें, ओके. हांव तुलयो कडेन, तुलयो बाब सगळेंच बाण तुज्या जर्दान आयल्यात. तुका जाप दिवपाक जाय, कारण निमाणें सगळें म्हणटा तो पळय म्हणटा तुमचेर विश्वास दवरपा सारको ना, तुमकां आमी जिखून हाडले, दुसरेच तुमचो आमदार वता आनी थंय म्हणटा की आपूण जिखून हाडटलो. हें कितें? तुमी विरोधीचे पळय घटक आशिल्ले तांचे भितर विश्वास निर्माण करपाक तुमकां अपयश आयलां. राजू बाब पळय कितें आसा न्ही, अमित बाबान सांगलें की आमी लोकसभेचे इलेक्शनाक एज डिसायडेड बाय द पार्टी हायकमांड्स देर वॉज ए इंडिया अलायन्स, आनी ते बरे भशेन करून म्हाका दिसता तेजो रिजल्ट मे बी वॉज अ लिटल बिलो एक्सपेक्टेशन, पूण दॅट रिजल्ट at least set back the BJP to 240 seats, and that was the major victory of the entire country, not only the alliance and the parties, which people appreciated. And as far as Goa is concerned, after that म्हाका दिसता our MLAs, the party at large, even that day Amit Babu sat with our alliance partners and addressed a press conference, and I am surprised that Amit Babu suddenly, when Delhi has declared that they will go alone for Delhi assembly elections, and where Mohandas Babu has rightly said that state to state that strategy needs to be fine tuned depending upon the situation on the ground, and that doesn't need to necessarily look at a crack in the India alliance. How come Amit Babu immediately went and jumped and issued a statement that there is a trust deficit in Goa and whatever. If there was something in Delhi and which was taken in the best interest of whatever the party is concerned, and because the whole aim in the country today from the last few years till the India alliance crystallized, म्हाका दिसता लोकां मुखार आमी एक युनायटेड फोर्स एगेन्स्ट द BJP, आनी त्याच हितून आमी म्हाका दिसता फुडें सरल्या, आनी प्रत्येक इशूचेर जावं म्हादय, जावं जॉब स्कॅम, जावं लँड स्कॅम, जावं कसलेच स्कॅमार स्कॅम, स्मार्ट सिटी स्कॅम, कला अकॅडमी स्कॅम, कसलोच आतां स्कॅमाचो हें काडचो, पत्रावळ काडची पडटली. केन्नाच आमी एक ताचेर डिफरन्सीस, द होल एम इज दॅट पिपल्स एस्पिरेशन, आमचें न्ही लोकांचे पळय एस्पिरेशन आसा की आमी बरोबर चलून हे BJP जे भ्रश्ट सरकार आसा ताचेर आमी निशेध मारून दुसरे फावटी जरूर लोकांक एक पर्याय सगळे बरोबर आसा. हो जो पळय सरकार सारकें चलना, भ्रश्ट आसा, गैरव्यवहार चल्ले, सगळें बरोबर, पूण ताजो एक येदो व्हडलो बोवाळ करून सरकाराक जे पळय की तुमी डिफेन्सिवान दवरपाक जाय आशिल्लें तें दवरपाक दवरलाच आमी. पूण ओन्ली प्रॉब्लेम जालो कितें आतां पयर काल अमित बाबान तो स्टेटमेंट केलो की देर इज अ ट्रस्ट डेफिसीट इमिजिएटली आफ्टर दिल्ली. आतांच काल पयरूच जालो ट्रस्ट डेफिसीट दिल्ली जातकच, आनी इतलो तेंप आमी बरे भशेन चलताले. इनफॅक्ट द काँग्रेस went out of its way. Forget Haryana, let us stick to our Goa plate. After the parliament election, which let Amit Babu deny this, there was immediately a ZP election which had to be fought, and one of the Congress party functionaries had won that High Court case where that seat was declared vacant. We lost one of the party functionaries, stepped back because that seat was in the with Aam Aadmi Party Captain Wenzi Viegas, and we stepped back and allowed them to, actually we could have taken the cue from what Mohandas Babu said, we could have fought that, but still in solidarity with them we stood. BJP, forget that they don't have much of hold there. They had openly already declared in the public domain that we are not going to contest. Exactly. So this is trust deficit. So trust deficit पळय दोन गजाली, तुका दोन गजाली आहात. लिडराच्या बाबतींत लिडराची जी भायर वर्तवणूक करता ताच्या बाबतींत लोकांक विश्वास उरपा जाय. काँग्रेसीच्या काही लिडरां बाबतींत हांव घेना किंवा हें करना, काँग्रेसीच्या तांगेले चीफ मिनिस्टरान सेटिंग आहा अशें सगळे उलयतात.
गोंयांत जर खंय कोणाचे? जर तुमच्या काँग्रेसीचे कांय टॉप लिडर आहात, नांव घे नांव, कित्याक म्हाका तांकां नांव घेवन हें करपाचें ना, एक मिनीट, कित्याक नांव घेतल्यार मागीर तांकां हें जातलें की अशें उरपा जाय एक तेंप अशें आशिल्लें पळय. हांव विरोधी पक्ष, हांव आतां गेल्ली 50 वर्सां राजकारण पळयतां, केन्नाच हें बाबू नायका विरुद्ध कोणें म्हणलें ना की तो रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग आहा म्हण. पर्रीकारा बाबतींत केन्नाच म्हणलें ना की रुलींग पार्टी कडेन. तुमच्या लिडरा कडेन हें म्हणटा की तुमी रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग आहा म्हण. रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग हें लोक म्हणटात हां, एखादी नाय जायत, पूण लोकांक दिसपा जाय की रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग ना म्हण. तुमच्या लिडराची एक हें मेळपा जाय, लोकांक इमेज वचपा जाय, तशें मॅसेज वचपा जाय, तो मॅसेज ना. तुमी अशें वयल्यान म्हणटात की चीफ मिनिस्टर सांगता ते तशें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एकमेकाचेर म्हणून तूं अशें म्हणटा की आम आदमीन केलें तें सारकें. नाही आम आदमी केलें तें हांव सारकें म्हणना. म्हाज्या कोतान गोंयची इलेक्शन जें आहा पळय थंय सॅक्रिफायस करपाची तयारी जाय. आनीक आतांच प्रत्येकान अशें म्हण प्रत्येक पार्टीक आपल्याली पार्टी वाडोवपाक जायत, नाल्यार पार्टी कित्याक घेवन बसपाक जाय ती. प्रत्येकान आपापल्या दुसरी मतदारसंघां वचून हें करपाक, तितून बाणावली केलो किंवा हांग केलो म्हणना, पूण कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाची गरज पडना न्ही. तुमी इंडिया अलायन्स घट्ट करपाचें उलोवपा जाय. तुमी आपल्याली पार्टी घट्ट करतना आपल्या पार्टी आतां पळय गोवा फॉरवर्ड घट्ट करप म्हणजे इंडिया अलायन्स घट्ट करप. आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर करनात. तुमी वता आनी त्या पार्टीतून कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतात, तितून त्या लोकां भितर जायत्या कडेन तुमी अशें म्हणटा की ना आमी बाणावली कॅन्डिडेट सारकें. अमित पालेकार हो खरें म्हळ्यार मॅन इन फोकस. सो हांव ताचे कडेन तेच विचारलो. अमित बाब पळय 2-3 इश्यू आयल्यात. एक इश्यू म्हळ्यार ताणी तुमचे कडेन सॅक्रिफायस केला जिल्हा पंचायत इलेक्शनान. आमी केदी व्हडली सॅक्रिफायस केल्ली. राव ऐकय जालें की तुमी तरी दिल्लीन कितें जाता तें तांणी तो दिल्ली बहुत दूर आहे. गोंय आमी वेगळे तरेन ल्हान राज्य, व्हेरी इजी टू मॅनेज, पॉलिटिकली व्हेरी सेन्सिटीव स्टेट. अशे वेळार तुमी सगळ्यांनी एकठांय रावन कितें तरी करपाक न्ही. तो म्हणटा तशें लोक प्रत्येक जाण आपापले पॉलिटिकल मान्य करता. तूं अचानक घाई कित्याक केली? कोणी घाई केला? तीक करून तूं दुसरे दिसा म्हणलें की बाबा एक कितें जालें पळय. घाई हांवें करूं ना. ज्या दिसा म्हाका दिसता एक पार्टी लेजिस्लेटीव विंग ऑफ काँग्रेस पार्टी आनी पार्टीचो प्रेसिडेंट हांच्या भितर कोऑर्डिनेशन ना अशें जर तुलियोबाब मान्य करता जाल्यार वेगळी गजाल. स्वता हांवें फ्रॉम काणकोण टू तुजे मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी वचून रावन काम केलें. वेन्झीन म्हाका दिसता वेन्झी क्रूज आनी आमचे कुर्तरी नावेलीचे आनी मेळून सुमार 150 तरी मिटिंगो केल्यो. सगळ्यो आमी केल्यो कित्याक जिखूंक जाय म्हणून. आज परिस्थिती अशी येता, इलेक्शन जालें, झेडपीक सॅक्रिफायस केली, येस मान्य करता हांव, सगळ्यो गजाली मान्य करता. मागीर वॉट हॅपन्स आफ्टर दॅट आमी सगळे इन असेंब्ली ऑल्सो वी आर टेकिंग अप द इश्यूज टुगेदर. आय टायम एंड अगेन से की आमी बरोबर आसा, इंडिया अलायन्स बरोबर आसा. पर्टिक्युलरली जेन्ना काँग्रेस पक्षाचे प्रेसिडेंट आनी तांचे जे कांय ऑफिस बेरर्स आसा ते वता पयलीं सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑफिस ओपन करता. I can still understand that because every party has a right to expand in every constituency. प्रत्येक पार्टीक तो रायट आसा. पूण हांव फातोर्ड्यान वचून म्हज्या कार्यकर्त्यांची मिटींग घेवन हांव सांगना की हांव विजया विरुद्ध इलेक्शन लडटलो. हांव तुज्या हाज्या एल्टनाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून सांगना, कार्लोसाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हजो काडर ना, म्हजो हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काडर ना, आसा म्हजो काडर युरीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. बट वी रिस्पेक्ट दॅट थिंग दॅट हे जे आमचे एक्झिस्टींग सिटींग MLA आसा जे काँग्रेस पक्ष सोडूनय भारतीय जनता पार्टीन वचूंक ना, तांकां ते थंय ते इलेक्शन लडटले. तसोच आमी एक्सपेक्ट करता की वेन्झी वील कंटेस्ट इलेक्शन फ्रॉम बेणावली. त्या जाग्यार पार्टी प्रेसिडेंट वता, तांची प्रभारी वता, मिटींग घेता. येस फायन, मिटींग घेवंकूच जाय, कित्याक कोणी घेवची न्ही, घेवची. पूण तूं अनावन्स करता गेट वील फायट बेणावली इलेक्शन, देन हू इज ब्रेकिंग ट्रस्ट? हू इज ब्रेकिंग हूज ट्रस्ट? दीस इज ए तुमी अशें जर तुमकां जर दिसता इंडिया ब्लॉक घट उरपाक जाय, तुमचे भितर एक थोडे तरी एक नीतीमान राजकारण आसपाक जाय, थोडे तरी एक भितर एक कॉम्प्रोमायज की बाबा आमी अमकें करतले, अमकें करचे ना. कितें करपाचें आनी कितें पळय. एज फार एज अलायन्स इज कन्सर्न, आय टोल्ड आतांच म्हटलां ते प्रमाणे दिल्ली पार्लमेंट इलेक्शनाक इंडिया अलायन्स म्हणून एक डिसिजन जालो. ते बरे भाशेन ते डिसिजन आमी फॉलो करून now that he says it is a sacrifice. No, Tony, issue is not that. No, I have to remind you. Sacrifices. It's about adjustments to win. Half an hour. You have to answer is that तुमचो कोण एकलो ऑब्झर्वर येता, ती बाणावले वता ती अनाउन्स कशी करता की आमी बाणावलेची सीट लडटले. I don't know whether she गेलो स्टेटमेंट उरपाक आशिल्लो की बाणावलीचो सीट आमी इंडिया अलायन्स लडटले. करेक्ट.
तसो स्टेटमेंट दिवपाक जाय आशिल्लो. तसो. But that- what इंडिया you are exactly right. तो कोणाची पार्टीचे लढतो हे न सांगपाक Alliance म्हणून लढतले आमी. इंडिया अलायन्स म्हणून लढतले. पयले सुवातेर आतां इलेक्शन आमचे आनीक 2 वर्सांनी आसा. पूण आतां आनी वाट कोण- लागपाची. आनी कोण सीट आताच जर ही परिस्थिती आयल्या फुडल्या 2 वर्सांनी जातले कितें तुल्यो बाब. See, I am telling you the problem does not lie with Congress party. Problem lies with certain leaders of Congress party. तांकां alliance नाका कारण तांचो सीट वता. ही परिस्थिती आसा. You have jumped the gun. No, I have not. After immediately I have taken a press conference with a leader saying that alliance exists. I am upset with certain things. No, but why did you go to the press to say you are playing into the hands of the BJP by saying that there is a trust instead of sitting together? तू फाल्यां वचून Why don't you sit across the नाव table? सांगू हांव हांगा इलेक्शन लढतलो म्हणून. Let me allow to allow me to talk. I never interrupt. समजूंक I am not. सांता क्रुजान येवन सांगता, Raju, पणजेन येवन Raju, सांगता. I didn't interrupt anybody. But you are not allowing me to talk only. एक सांगता म्हजो एक तुका क्वेश्चन आसा. तो क्वेश्चन असो की तो म्हणतो विश्वासाचो अभाव. विश्वास ना कारण तो म्हणटा की तुमचो एक कोण लिडर येता कोणाक घेवन वता बाणावलो गेलो अनाउन्समेंट केलो. एक सांग म्हाका हो जो पळय ट्रस्ट पळय जो बिल्डअप करपा जाय तुमचे पार्टीचे 3 काय 4 तोंडां वेगवेगळी आसात. तुमचो पार्टीचो खरो खामो कोण तो सांग. लेजिस्लेटिव्ह पार्टी चलयत तो काय प्रदेश काँग्रेस चलयत तो? Pradesh Congress Committee Chief is always the party chief everywhere. Okay. There is no question of legislative party is another wing of the party, and so are all the other frontal organizations. Yes. Each has got an assigned role in the party. So तेच म्हणटा, हांव तुका Rather तेच than विचारलें. going to the press, So he has- President he has- फोन उबार सांग. he has rushed to the press. आता मारयो phone. No. Wait, you are Live camera wait, check you घेताला पळया. Amit, you are interrupting me. तुमचोच You are घेना not phone. allowing me to talk. But You are that- interrupting me. No, You but- listen to me and then you rebut. No, तुले I बाब- kept quiet no, when you तुले- were तुले बाब एकूच speaking. सांगता. You are not allowing me I to will talk. I will keep quiet and tell you whatever it is. No, see, Then these you- are आणि मागीर तुका म्हजो phone open करून दाखयता. राजू बाब कोण फोन उखलिना कोण तेका ट्रस्ट डिफिसीट दिसलो कोणे एक स्टेटमेंट केलो that we can sit across the table like that. In Saligaon constituency where I come from, we have a Congress candidate there elected, and we are opposing certain projects there which are coming. आमी खूप agitation केले हे केले. Suddenly the Banawali MLA comes there with 2-3 workers and inspects the site. There was always a way to talk to the Congress and say, "Hare Baba, you all are opposing. We also want to join this." Suddenly there is a thing and 3-4 and after that nothing. ते लोक म्हाका विचारतात ते हे करतले काय हांव नको म्हटले. Only one state. Now, if you take these one-off examples, I passed it off because I said another person is opposing it. It's good for us, is what I told our workers. Why are you worried? Now because he is resorting to this small. No. But I say why these small issues we can sit across the table and we can resolve. But we, by giving such statements in the press, are probably playing into the hands of the opposition party who wants to fish in these troubled waters. एक सांगा. युअर इज ए सिनियर पार्टी. ह्या पळय इंडिया ब्लॉक तुम्ही सिनियर अशे वेळार तुका दिसना की एवरी मंथ किंवा एवरी आफ्टर 2 months तुमच्या लिडरान कोण तो लिडर लेजिस्लेटिव्ह पार्टी किंवा पार्टी विंग एकठांय येवन हांकां सगळें आपोवन वेगवेगळें डिस्कशन करचें वेगवेगळे पॉयंट जाताच डिस्कशन प्रेस सोड मिटींग जाता ना प्रेस केन्ना जाता प्रेस कॉन्फरन्स जाता प्रॉब्लेम कितें जाला एज अ सिक्वल टू अ मीटिंग नो दॅट मीन्स देयर इज सम इशू एक गजाल म्हाका सांगून दिसता की जेन्ना आमी इंडिया अलायन्स म्हणून फुडें सरता आतां जॉब स्कॅमाचो इश्यू आसूं आमी लीड घेतली फॉलोड बाय गोवा फॉरवर्ड आमी लीड म्हजो 8 म्हयने पयलींच्यान सुरवात आशिल्ली मागीर इमिजिएटली विजय बाब जॉयन्ड अस एंड वी टेकन दॅट एंड आफ्टर दॅट काँग्रेस पक्षांनी आवाज केलो मागीर तांचे लेजिस्लेटिव्ह विंग वॉज टॉकिंग बट अदर पार्ट ऑफ लेजिस्लेटिव्ह विंग म्हणलें आतां पूण पार्टी खंय तरी थंड जाली परती ताजे मागीर आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली विजय बाबा आशिल्लो हांव आशिल्लो कार्लोस बाबा आशिल्लो इन स्पायट ऑफ दॅट अर्लियर इशू सो इफ आय हॅड टू पुट अ स्पोक इन द अलायन्स नो एक गजाल सांगता गोंयच्या लोकांक न्ही अलायन्स जाल्ले जाय आमकांय अलायन्स जाल्ले जाय देर इज नो डावट दॅट 67% ऑफ वोट शेअर इफ स्प्लिट्स बिटवीन काँग्रेस आप गोवा फॉरवर्ड एंड अदर्स पयलीं जाल्ले तशें जाल्यार ताजो फायदो बीजेपीकूच जाता हे कोण मुर्खूय सांगूंक शकता पूण प्रॉब्लेम कितें आसा काँग्रेसा भितर मूर्ख ना
अति हुशार लोक आसा. तुलियो बाबा सारखे 100 लोक जर आसत काँग्रेसा भितर जाल्यार अलायन्स तुटचें ना. आय कॅन वाउच फॉर दॅट. देर MLAs ऑल्सो आर व्हेरी रेसिप्रोकेटीव. तूं युरी बाबाक फोन मार किंवा कालोश बाबाक फोन मार किंवा एल्टनाक फोन मार, दे टॉक टू यू, दे अंडरस्टँड. पण खंय तरी कॉर्डिनेशन मिसींग जालां तांचे प्रभारी भितर, प्रेसिडेंटा भितर ऑर द GP गोवा प्रदेश काँग्रेस GPCC इट इज कॉल्ड, रायट. ताजे भितर कॉर्डिनेशन मिसींग जालां हें खंय तरी आमकां दिसून लागलां. कारण अलायन्स हांव परत सांगता, युरी बाबांनी तेन्ना सांगिल्लें की 2027चे इलेक्शन आमी बरोबर लडटले म्हणून. आतां जिल्हा पंचायत इलेक्शन येतलें, जिल्हा पंचायत इलेक्शन ते बरोबर लडटले काय ना, काय थंय डिसिजन घेतलें की नाही आमी इंडिपेंडंटली लडटले म्हणून. हें जर अशें जालें म्हणजे म्हाका पळय दिल्ली उलयता आसतना एक गजाल क्लियर आशिल्ली की लोकल इलेक्शन वील फायल सेपरेटली. पयलीं पासून ते सांगताले, आतांच न्ही दॅट अलायन्स थिंग, बट वी स्टील ट्राय टू कंटिन्यू इट अलायन्स फॉर लोकल इलेक्शन म्हणजे स्टेट वायज इलेक्शन्स. बट नॅशनल इलेक्शन्सान आमी अलायन्साच्योच गोश्टी करता, आमी प्रचारूय करपाक अलायन्साक वता. प्रश्न हो आसा की आज गोंयान एज अ लोकल लिडर आय हॅव कन्विन्स माय पार्टी की अलायन्स इज अ वे अहेड. अदरवायज ताजी डिफिकल्टी सगळ्यांक जातली, भारतीय जनता पार्टीक ताजो फायदो जातलो आनी ताजो फायदो जालो, आमी तो पळयला. पूण हें जर प्रत्येक सामान्य पॉलिटिशनांक, फॉरगेट अबाउट लिडरशीप ऑफ काँग्रेस ऑर एनीबडी एल्स, हांकां जर कळना जाल्यार तांकां मूर्ख म्हणचें न्ही, तांकां अति हुशार म्हणचें. कारण दे हॅव सम अलायन्स विथ समबडी इन द BJP. इम्पॉर्टंट विरोधी ऐक्य लोकांक कित्याक जाय, एक तर इलेक्शन लडपाक जाय, कारण तें आसा 27. ताजे पयलीं जे पळय इश्यू आसा सरकारा विरोधात, विशेषतः जॉब स्कॅम, ताजे संदर्भात फक्त आज बोवाळ करता ती मिडियाचे न्ही. तुमचे पार्टीत बोवाळ केला जायत, पूण जे पळय गोंय हालोवन उडोवपाक आशिल्लें. हांव तुमकां एग्जाम्पल दिता BJPंतलो मनोहर पर्रीकार जर आज गोंयान आसता आनी तो जर ऑपोजिशन लिडर आसता, तो काँग्रेसीक सळो की पळो करपाचो, हें सगळें मान्य करता. अशा परिस्थितीन ऑपोजिशन जर युनिटी दिल्लीन कितें जालें हें जालें वेगळें दवरया, पूण एकट्या येवन गोंय हालपाक कित्याक शकना. एक्चुअली खरें म्हणजे तशें जावपाक आशिल्लें की सगळी एककडे इंडिया अलायन्स एककडेन येवन जॉब स्कॅमाचेर सबंद गोंय ढवळून काडपाक आशिल्लें. तें मिटींग जावपाक आशिल्लें हें जावपाक आशिल्लें, तें जायना. उलट असं जाता की प्रत्येक वेगवेगळ्या फ्रंटाचेर लढटा. गोवा फॉरवर्ड आपल्याले जे लढटा, आप आपल्याचे लढटा, काँग्रेसीचे भितर दोगांय दोनी कडेन कशें लढटा म्हणटा एक्झॅक्टली. सो खरी म्हणजे हो इतलो मोठो इशू, हो रिलेटेड टू द यूथ. अरे हांव म्हणटा 10,000 लोक आझाद मैदानाचेर किंवा लोहिया मैदानाचेर कित्याक येवंक शकनात? कारण तुमचे कडेन ट्रस्ट तुमी लोकांक कन्विन्सच करूं शकनात. हें खरें मरे. जॉबाच्या बाबतींत खरें म्हणजे येदी मोठें स्कॅन्डल जॉबाचें जें चलता ताजेर हें कांय ना. दिस इज weakness of opposition. It is not weakness of opposition. I will tell you. What we need to do is coordinate on these. इथून हो विषय पे जॉब कोणे तू डिस्कशन तू तुझ्या पार्टी प्रेसिडेंट तुमची पार्टी मोठी, तुमचे ऑपोजिशन लिडरशिप तुमच्याकडे ना, तुम्ही सगळ्यांक एक कडेन कन्या करपाय न्ही ऑपोजिशन लिडर. ना वी आर इन द प्रोसेस. दोन महिने झाले मरे गव्हर्नमेंट काय करना म्हणून बहुत कळटा मरे. यू आर इन प्रोसेस. गव्हर्नमेंटान ऑलमोस्ट बंद करपाची तयारी चल्ला, सगळी बंद करपाची. एक्झॅक्टली. वी हॅव बीन against this job scam even before the. जेन्ना न्ही आनी दुसरें सांगता, जेन्ना रवी नायक म्हणटा गॉड मदर सोदपा जाय म्हणून ऑपोजिशन काय म्हणना. एक्झॅक्टली. आता कितें जाला, आतां नवो विशू सुरू, तो म्हणजे सरकाराक खंय तरी हाजेर पालव घालपाकच जाय. सनबर्न तांणी बोवाळ सुरू केलो. प्रवीण आर्लेकाराक इतलो दम ना की सरकारा विरुद्ध उलोवपाचो. हाजो अर्थ कितें, दारगळ पंचायत आनी प्रवीण आर्लेकार हे दोन तोंडां करपाक कारण म्हणजे सरकारा भितर तो एक सेटिंग आसा की तूं बोवाळ घाल पूण परमिशन जातलें हें जातलें. त्या बोवाळान जॉब स्कॅम सगळे विसरतले. ही परिस्थिती आसा. पूण तुवें म्हणलां तें बरोबर. खंय तरी वायट दिसता की आमी आज विरोधी पक्ष म्हणून 7 जाण उरल्या, 3 विरोधी, टोटल 4 विरोधी पक्ष उरल्या. तातल्यान एका पार्टीचो प्रेसिडेंट गायबूच जाला, तो म्हणटा मेळत ना RGचो. सो RG हॅज बिकम रिडंडंट. उरले काँग्रेस, आप आनी गोवा फॉरवर्ड आनी आमी मेळून बोवाळ घालता. आनी खंय तरी हाले 2-3 दीस 4 दीस जाले आमी अमित पाटकर दिसता, पूण पाटकराक फोन करात जाल्यार तो फोन पयलीं उबारना. ही परिस्थिती आसा. म्हजे कडेन आतां रेकॉर्ड उरता. हांव तुका फोन केला तो रेकॉर्ड हांव दाखयता. आनी पूण तोलेबा वेन दीस हॅपन, वेन वॉट हॅपन इन बेनावली, हांवें तुकाय धाडली मेसेज, तुमच्या कितल्याच लिडर्सांक धाडली आनी हें बरोबर दिसता काय म्हणून विचारलें. परिस्थिती अशी आसा. तुमचे पार्टी यू आर डायवर्टिंग. No, issue is not. You are gone to an MLA who was sitting of ours and said that I will contest against him. No, you are. So where is the alliance? तो alliance हांव म्हणटा तो प्रश्न आता विषय आसा. सनबर्न ओपोज करपाक
in the South Goa, Congress was in the forefront. Congress has in fact had 2-3 large meetings. अरे पण ते जाता मरे आता गावचे including BJP member I think the whole thing was initiated by Amcho Cruz Bab. In fact, there is a case registered against him in the High Court now by the Sunburn. आणि तांचेर गॅगिंग ऑर्डर आसा म्हणून तांकां उलोवंक मेळना, कंटेम्प्ट इश्यू जातलो म्हणून. आनी द मॅटर इज फिक्स्ड ऑन 9th. वी विल बी डिलिंग विथ दॅट अँड वी विल बी टेलिंग द हायकोर्ट की तांणी बरो मोडस ऑपरेंडी केला की सरकारूय हातूंत भितर शामील आसा. ते बॉम्बे हायकोर्टान हांगा घालूं ना, बॉम्बे व्हरून घाल्या. आनी सगळे MLAs आसा ओपोजिशन इन्क्लुडींग आमचे आनी तांचे दोन मिडिया पूण गॅगिंग ऑर्डर ना. इश्यू हो आसा की आज अशे 100 न्ही 200 इश्यू आसा. बेसीक इश्यू जो आसा तो जॉब स्कॅमाचो. ह्या इश्यूचेर खंयच कोऑर्डिनेशन आमकां काँग्रेस पक्षाच्या अध्यक्षा कडल्यान आयलें ना. दॅट इज द प्रॉब्लेम. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट टुलियो. आय एम टॉकिंग अबाउट एज फार एज Raju Bab, let me give credit to Carlos or for that matter Elton or Yuri, who are approachable, whom all of us can approach and take up an issue. Tulio Bab will pick up the call. We have done that. But खंयतरी as he says, legislative wing आणि party are two different things. सगळ्यांनी मिळून हो जर विषय रस्त्यार येवन घेतलो, सरकाराक भंय दिसला सरकाराक की नाव येत एम्प्रेसाचें नाव येत जाल्यार सरकार पडूंक शकता. So you mean to say our MLAs whom you have spoken to have not responded to your claim? I will check with them. No. If they had responded to your request, by now we would have had a. I can't blame your MLAs. Whom you want to blame? As a party president. Whom you want to blame? No, as a party president, it is my entire responsibility to take a party in a particular direction. And as a party president, it is entire responsibility of Amit Patkar to pick up the call of the party president and answer what is the queries. What prevented you from making a formal request? I said for last press conference. Formal request. You should write a letter to you. No. Then you don't need to. That we would. All of us are addressing press conferences on the same issue. Goa Forward has also banged the job scam. They also have banged the job scam. We have also banged. And we all know that the government is in the process of putting it under the racks. तुझा टाइम सोंपला. मोहनदास तुका टाइम दिता. निमाणे म्हाका तुजे कडेन एक फायनल कमेंट जाय. हें जे पळय डिस्कशन जालें अर्थहीन दिशाहीन जालें अशें म्हाका दिसता. एक फायनल पॉयंट ना बाबा आमी एकठांय येतले चल ह्या इश्यूचेर झगडटले दिसत ना. गोवा फॉरवर्डाची पॉलिसी क्लियर कट आहा. आमी सॅक्रिफायस करून गेले पयलींय दाखयला आतांय सांगतात की अलायन्स इंडिया अलायन्स आहा म्हणटा तो तिगूं जाय आणि गोंयच्या सगळ्या पार्टींनी एक कडेन जावन झगड जाय. थंय सॅक्रिफायस हे इश्यू जेन्ना जातात तेन्ना तुम्ही 10,000 लोक हाडू शकता. तुमच्या फाटल्यान 10,000 लोक ना. जॉब स्कॅमाचेर चालूच आहा म्हण जॉब स्कॅमाचेर चालू आहा म्हण ते आमच्या पार्टीचेर वेगवेगळे FIR FIR रजिस्टर जाता पण आमी आयकना. आनी एक दीस राव एक बॉम्ब आमी फाल्यां उडयता. बरें तुम्ही बॉम्ब आनी एक गजाल परत एक दीस सांगता हांव. एज फार एज आम आदमी पार्टी is concerned, we are for alliance. We will see to it that गोयच्या लोकांचे aspiration of alliance will be intact in any form. If any of our elder brother, younger brother or modlo bhacho kon asat jor want to move away from this family, it is their choice. But we will strive to maintain that. And I think exactly will play a major role in doing this. I feel ki like amka kai gazal. Please understand that this is what exactly I started in my opening remarks, that ever since the Delhi alliance, I mean the Parliament election alliance, we have moved together, and the main focus was to expose exactly what you are saying, the government, and we are definitely. But the press conference which Amit Bab took and brought this in the public domain, I think that will not serve the cause of what we are speaking. But we should sit across the table and decide how to expose the government on these people-centric issues. Politics अशें चलना. हांव इतल्यानी कार्यावळ सोंपयतना एकच सांगता की पॉलिटिक्स अशें चलना. तो फॉर्मल ताका पत्र बरयतलो आनी टेबलाचेर बसून तातूंत भितर एक उत्स्फूर्त जाय, तातूंत भितर एक सामको नेट जाय. तो नेट ऑपोजिशन युनिटीन दिसती पडना. म्हणून अमित बाब सारको म्हणटा की ही विरोधी ऐक्याच्यो तिसऱ्यो वादऱ्यो जाल्यात आनी तिसऱ्यो वादऱ्यो म्हणटा तेन्ना एक विश्वासाचोय अभाव. हो फुडाकार कोणें घेवपाक आशिल्लो? काँग्रेसीन घेवपाक आशिल्लो. काँग्रेसीचे फुडाकार घेवन 10,000 लोकांक कशें हाडटले हाजी आखणी, हाजी एकूण मोर्चेबाजणी काँग्रेस आनी सगळ्यांनी मिळून करपाक आशिल्ली. म्हाका दिसता विरोधी ऐक्याचो हो एक जो कितें बोमाडो आशिल्लो तो इलेक्शनाक
आनीक 2 वर्सां उरल्यात पूण इतले इशू वाडल्यात ते इशू आसतना हो बोमाडो फुटला अशें म्हाका दिसता. ह्या कार्यावळीच्या उपरांत जर तुमी सगळे एकठांय आयले जाल्यार लोकांक एक कांय प्रमाणात विश्वास आसा विश्वास आसा अशें दिसतलें. तुमी सगळे आमचे कार्यावळीन आयले आनी मोलादीक मतां व्यक्त केली म्हूण तुमचे हांव सगळ्यांचे उपकार म्हणटा. तुर्यो बाब, अमित पालेकार आनी मोहनदास बाब लोलयेकार, धन्यवाद. पळयत रावात गोमंतक TV. दिवचल म्हालांतलो नार्वे हो सैम सोबीत गांव. सप्तकोटेश्वराच्या देवळा खातीर तो जगभर फामाद. गोंयांत पोर्तुगेज राजवटी वेळार शेकड्यांनी देवळांची मातये भरवण जाली. ह्याच वेळार दिवाडे जुंया वयले सप्तकोटेश्वराचे पुरातन देवूळ पोर्तुगेजांनी मोडले. ते वेळार सप्तकोटेश्वराचे लिंग दिवाडे वाठारांतल्या नार्व्या गांवच्या फेरये कडेन आशिल्ल्या एका बांय कडेन सुरक्षीत दडोवन दवरिल्ले. सादारण 15व्या शेंकड्यांतली ही गजाल. ते वेळा वयले नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय हांणी मोठे धाडस करीत सप्तकोटेश्वराचे हे शिवलिंग पयलीं दिवचलच्या लाटांबरसे गांवांत आनी उपरांत आतांच्या नार्वे गांवांत हाडून ह्या शिवलिंगाची स्थापना केली. 1547 वर्सा ह्या शिवलिंगाची स्थापना जाल्या उपरांत फुडें छत्रपती शिवाजी महाराजान ह्या देवळाची निर्मिती केली. सप्तकोटेश्वर शिवलिंगाचो हो इतिहास तर सगळ्यांकूच खबर आसा. मात फाटली 475 वर्सां चलत आयिल्ली एक आगळी वेगळी परंपरा ह्या गांवांत आमकां पळोवपाक मेळटा. ती म्हळ्यार दर वर्सा कार्तिक म्हयन्यांतल्या दसमी दिसा श्री सप्तकोटेश्वर आनी श्री कालभैरव ह्या दोनूय देवाच्यो पालख्यो नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय ह्यांच्या समाधीक भेट दितात. तर पळोवयात ही नार्व्या गांवची आगळी वेगळी परंपरा. आज अभिषेक म्हणजे नारायणराव सरदेसाय यांचे पूर्वज नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय यांनी जे लिंग हांगा हाडून दवरलेलें आसा तें लिंग म्हणजे सप्तकोटेश्वर लिंग. आनी सप्तकोटेश्वरान ताका कितें सांगलेलें, ही समाधी जी आज वडांनी म्हणटात थंयसर आमची आसा, वडा पयलीं वडा झाडां आसलें थंय समाधी तेंची आसा. तर सप्तकोटेश्वर ताका सांगलें वर्सांतून एकदां तुज्या भेटीक आपूण येतलो. म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना की आयच्याच किती दिसा ते मरण पावल्ले हें म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना. पूण आयची दशमी, हे दशमीचे औचित्य साधून सप्तकोटेश्वर पालखी आनी काळभैरव पालखी अश्यो ह्यो 2 पालख्यो त्या समाधीच्या ठिकाणी वयतात. थंय त्या पालखेचें पूजन जाता, समाधीचें पूजन जाता आनी पालख्यो परत मंदिरान येतात. हो आयची दिसा. परत तशेंच फाल्यां एकादश जाल्या उपरांत परवां तुळशी द्वादशीची जाता आनी वैकुंठ चतुर्थीची पालखी जी 4 म्हयने भितरल्यान भोंवता ती वैकुंठ चतुर्थी दिसा पालखी भायल्यान भोंवता. ती परत फुडचो पावस ये पर्यंत भायल्यान पालखी भोंवता. आनी कार्तिक पौर्णिमा ह्या दिसा वाड्याकारा प्रत्यर्थ देवाक अभिषेक जाता आनी वाड्याकारांची पालखी आसता तांची. आनी वाडेकार मंडळी हांगासर एक नाटक सादर करतात. आनी दुसरे दिसा सकाळी रथ लक्ष्मी नारायणाच्या भेटीक वयता आनी लक्ष्मी नारायण रथ सप्तकोटेश्वराक पावपाक हांगासर येता. आनी हरी आनी हर ही भेट वर्सांतून 2 फावटी घडटा रथांचो, एक शिवरात्रीच्या दुसऱ्या दिसा आनी एक कार्तिक पुर्णिमे तिसऱ्या दिसा. असो हो सोहळो हे 4-5 दीस कंटिन्यू हांगासर चालू जातले. आयज मंदार सरदेसाय हांगासर तेंचे पुर्वजाच्या प्रत्यर्थे सप्तकोटेश्वरा कडेन अभिषेक करपाक गेल्ले आसा. आनी काही वर्सां पयलीं हांगासर सप्तकोटेश्वरा कडेन आवळी भोजन जातालें, तें काही कारणासर बंद पडला. सगळ्यो गोश्टी हांगासर थोड्यो बंद पडलेल्यो प्रथा आहा त्यो. पूण ह्यो आयच्यान पौर्णिमे पर्यंत कंटिन्यू हांगासर प्रोग्राम म्हणटा ते कार्य चालू आसता.
हें जें देवूळ आशिल्लें ओरिजिनली दिवाळे आशिल्लें तें पोर्तुगीजांनी मोडलें आनी ताचें जें लिंग आशिल्लें तें आमची आतां जी फेरी आसा फ्रॉम नार्वे टू मालार त्या सायडीक वता ती थंय एक बांय आसा थंय हाडून ताणें तें पोल्लें विसरले लोक. तर हो नारायणराव म्हणटा पळय तो आमचो पुर्वज जाचें नांव नारायणराव सुर्यराव. ताका सपनां पडूंक लागली. एक खाडयो मनीस ताका सांगता आपणाक हांगाचो काड आपणाक सामकें रेब्यान रावता लोक आपणाचे माथ्यार सरता हांगासून काड आपणाक. ताणें गांवांतल्या लोकांक विचारलें की हें कितें. तर तांणी ताका सांगलें की अशें एक देवूळ आशिल्लें हांगा सप्तकोटेश्वराचें आनी तें लिंग अमके अमके कडेन हाडून पोल्लां. आनी ताचे कुशीक एक फोर्ट आशिल्लो. 10-20 सामके हट्टे कट्टे लोकांक 2 व्हडी घेवन रातचे काळखान ते नार्वे ह्या गांवांतसून बेटार गेले आनी थंयचे ते लिंग काडलें आनी ते घेवन आयले. येता आसतना पुर्तुगीजांक कितें तरी मातसो चाहूल लागली म्हूण तांणी गुळयो मारल्यो. तातूंत अशें म्हणटात की ताजो भाव मेलो. आतां थंय आनी एक समाज ज्या समाधीचेर आतां आमी वेतले त्या समाधीच्या कुशीक आनी एक समाधी आसा आनी ती ताज्या भावाची अशें आमी मानतात. तर ताणें तें लिंग हाडून तो हांगा आयलो ना. तर हांगासून तो लाटंबरच्यान गेलो पयस गेलो. 2 वर्सांनी मागीर ताका लागीं हाडचो म्हणून तो लिंग घेवन आयच्या दिसा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा तो आज हांगा घेवन आयलो आनी हांगा एक केव आशिल्ली त्या केवान भितर ताणें ती दवरली म्हणजे गुहा आशिल्ली आनी ताजेर ताणें एक ल्हानशें देवूळ बांदलें आनी ताजेर वयर चुट्टां घालून ताणें तें कवरींग केलें. आतां तें करता आसतना थंय शिवाजी आयल्लो मागीर आनी मागीर शिवाजीचो मुकूट पडलो व्हीर लागून म्हूण ताणें एक परत बांदचें अशें ताणें ऑर्डर दिली. ती राजाज्ञा आमच्या दाराच्या वयर आसा. ओके. आयचो जो दीस आसा न्ही हो दीस आज 475 वर्सां जाता ताका जें लिंग त्या नारायणराव सुर्यरावान हांगा हाडून दवरलेलें. आतां तुमी विचारतले की नारायणराव सुर्यराव कित्याक तूं सद्देसाय मदीं खंयसून आयलो. तर हो नारायणराव सुर्यराव म्हणटा तो आमोणे नार्वे भटग्राम आनी सावयवेरें ही जी एरिया आशिल्ली ताजो सरदेसाय आशिल्लो. देसाय जे एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्ले तांचो हेड म्हणजे न्यायाधीशाचो सरन्यायाधीश तशेंच देसायांचो सरदेसाय ही एक पदवी. दीस इज अ टायटल लायक कुलकर्णी चिटणीस ऑल दीस सरनेम्स ती आमी एक्वायर केली सरदेसाय म्हणून आनी वेगळे. सो आज आमी म्हणटा आसतना नारायणराव संजीव सुर्यराव सरदेसाय अशें पूण नारायणरावाच्या समाधीचेर तुमकां दिसतलें नारायणराव सुर्यराव म्हणून. सो आज कितें जाता की देव बिंग ग्रेटफूल की आपणाक त्या पोर्तुगीजांच्या ताब्यांसून हाडून हांगा ताणें हाडून दवरलो म्हणून तो मान म्हणून ताजी मुर्ती जी उत्सव मुर्ती आसा ती हांगासून ताज्या समाधी कडेन वता रावता थंय पुजा जाता ताका मान दिता आनी मागीर परती येता. सो दीस इज ग्रेटफुलनेस. कोणेंय जर आपणाक बरें केलें जाल्यार यू शूड ऑलवेज रिमेंबर दीस इज अ मेसेज दॅट गोज आउट फ्रॉम. आज आमी पालखी म्हणटात पूण असो टायम आशिल्लो 475 वर्सां जावन इमिजिएटली आफ्टर दॅट की त्या वर्सा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा हांगासून उत्सव मुर्ती थंय वताली. आतां ती पालकेन बसून येताली काय ती धरून व्हरताले काय माथ्यार धरून व्हरताले इज अ डिफरंट थिंग. बट हाका प्रथा आसा इज 475 years.
पार्वती जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना पयलेंच बजेट जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकरान प्रेजेंट केलें तेन्ना ताणें सप्तकोटेश्वर देवळाचें म्हणल्यार रिस्टोरेशन परतें करप हें ताणें घेतिल्लें म्हळ्यार एनावन्स केल्लें पूण 5 वर्सां आमी तेन्ना पळयलें कांय जालें ना. आतां जेन्ना तुजो कुलदेव आनी तूं मंत्रीपद तुका मेळटा तेन्ना हांवें मागिल्लें म्हणटा तें आर्कायव्ज आर्किओलॉजी हें देवळाचें काम सुरवात करून कंप्लीट करतलो
आनी ताजे खातीर आमी डेडिकेटेड मनीस दवरिल्ले जे हेंच काम पळोवपी आशिल्ले आनीक सगळें सुरळीत जातालें आनी बरें काम जाल्लें आनी जें रिस्टोरेशन जालां तें बरें रिस्टोरेशन जालां. ताजे मागीर ह्या मया मतदारसंघात आमी आमचो कॅन्डिडेटूय बी घालो आनी जें काम अधुरें उरिल्लें म्हळ्यार बेजिकली एक सर्कीट आमी डिवेलप करूंक सोदताले वीच इज स्पिरिच्युअल ट्युरिजमा खातीर आनीक मया लेक एज अ ट्युरिस्ट स्पॉट हें दोनूय कोरिलेट करून एक सर्कीट जें इवॉल्व करूंक सोदताले तें काम जालें ना. फक्त देवूळच कंप्लीट जालें आनी जें देवूळ कंप्लीट करपाक व्हडलो रोल असो नाशिल्लो तांणी चड गाजयलें. फुडलें काम जें कितें आहा तें तशेंच उरलां. जसो इतलो जय जयकार जाता गोंयांत आनी जे बसतात ते आपल्याक दैवत म्हणून छत्रपतीक मानतात अशें म्हणून सांगतात पूण ताजे फुडें तें काम कित्याक जायना हो प्रश्न म्हाका दिसता आयचे सरकारान उत्तर दिवंक जाय. तें जें काम जाल्लें पयलीं घेतिल्लें तितलेंच कामाचेर तें उरलां. ताजे फुडें 2 तळयो मागीर तें सर्कीट इवॉल्व करप आनी मागीर लोकांनी हें कंटिन्युअसली येवन पळोवप ही आमची हेरिटेज. ही हेरिटेज दाखोवपाचें काम जें सरकारान करूंक जाय आशिल्लें तें जायना आनी तें म्हाका जर ह्या सरकाराच्यान हे 2 वर्सांत जालें ना जाल्यार फुडें आमच्यान तें करूंक जाता. आतां जें फुडलें सेशन जाता तेन्ना हांव हें डिमांड करतलों आनी जर सरकार असो तसो तयार जायना जाल्यार मागीर तें फुडलें आमी करूंक शकता. आमची सरदेसाय फॅमिलीन हें देवळाची स्थापना करपाक जर आमी एक ऑलमोस्ट 500 वर्सां पयलीं जर आमी कंट्रिब्युशन आमचें आशिल्लें जाल्यार आतां ती समाधी बरी करपा खातीर आमच्यान ती कापाजाद आहा. सरकार जर करपाक फाटीं फुडें येता जाल्यार आमी तें फुडल्या वर्सा पयलीं आमीच तें काम सुरवात करून आमी कंप्लीट करता आनी आमी ताजी एक प्रॉपर हिस्ट्री डॉक्युमेंट करता. आमचे भितर खूब जाण आसात संजीव सरदेसाय पी तांणी हाजेर बरयलेलें आहा भावूय आहा आनी आर्टिकलां बरयल्या आनी ताजेर कंप्लीट हिस्ट्री फुडले जनरेशना खातीर दवरूंक जाय. बेजिकली फॉर पॉस्टेरिटी म्हणटात पळय न्ही पॉस्टेरिटी खातीर उरपा खातीर तें आमी करूंक शकता आनी तें करूंक जाय. फुडल्या खेपे तें आमी वील टेक इट अप. एक बात तो साफ है, अगर नैक A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी फुडें आमचें आंदोलन चालू दवरतले. कितें प्रोसेस आहा ते करतले. आमी फाटीं सरचे ना. हांव भारतीय जनता पक्षाचो सिनियर कार्यकर्तो, पूण म्हाका हें केल्लें नाका. कायदो म्हणटा ऑफ दी पीपल, बाय दी पीपल, फॉर दी पीपल. जर लोकांक नाका
पंचायत बॉडी म्हणजे सगळे नसता. काय ठराव घेतलेला की आमकां प्रत्येक लोकांक विरोध आहे. आमकां नाका, लोकांक नाका. कंप्लीट विरोध पंचायत आत्ता काय वेळा पयलीं धारगळ पंचायतीन 5-4 मतांनी सन्मानाचे जे एप्लिकेशन आसले त्या एप्लिकेशनाक पंचायत मंडळान मान्यता दिल्या. 4 जे पंच आहात ते अपोजान असले, 5 जाणांनी ते ग्राह्य करून ताका परवानगी दिली. सो मेजॉरिटी बेसिसाचेर ते एप्लिकेशन मान्य जालां. आता ह्या पंचायती भायर कांय थळावे हांगासर उपस्थित आसा. ह्या पंचायतीन जो आता निर्णय जाला तेचेर तेंची कितें मतां आसा, प्रतिक्रिया ते आमी जाणून घेवया. तुमकां कितें दिसता पंचायतीन लावले म्हणजे तेंचे एप्लिकेशन पंचायतीन जरी 5 हेतून जरी तेंच्यांनी मान्य केलां पण आमकां मान्य ना. आमकां ग्रामस्थांक पयलो अधिकार आहा. पंचायत म्हणजे सगळे न्हू. आमच्या स्थानिकांक पयलीं म्हत्व, लोकांक म्हत्व पयलीं आसा. लोकांचो होकार जावो पयलीं, त्या नंतर फुडलो कार्यक्रम. सो तुमी आतां लोक कितें करतले फुडें पंचायत? लोक आमी फुडें आमचें आंदोलन चालू दवरतले. कितें प्रोसेस आहा ते करतले. आमी फाटीं सरचे ना. हांव भारतीय जनता पक्षाचो सिनियर कार्यकर्तो पूण म्हाका हें केल्लें नाका. म्हाजो अपोज आसा. म्हाजो न्हू सगळ्या लोकांचो अपोज आसा. हें म्हाका मान्य ना सरकारचें. अशें म्हणटा की तुमच्या आमदाराकूय हितून विश्वासान घेतलेलो ना. ना विश्वासान कित्याक आमचो स्थानीक आमदार प्रवीणजी आल्लेकर सर हांकां विश्वासान घेतलेले ना सरकारान. खरें म्हटल्यार तो पार्टीचो आमदार, अपोजिशन आमदार न्हू, एमजीचो न्हू, काँग्रेसचो न्हू, आरजीचो न्हू, पण ताका विश्वासान घेतलेलो ना. हें आमकां वायट दिसता. कित्याक हांव एक सिनियर भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो. खरेंच वायट दिसता. आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्यांनी बरे तरेन विचार करचो की ही गोष्ट लोकांक नाका, आमदारांक नाका, ती ही जावचीच न्हू आनी खंयच्या ठिकाण व्हरची. हांव ठिकाण सांगना पूण खंयच्या ठिकाणार व्हरची आमकां मान्य ना. आमच्या मते आमी सन्मानाक विरोध पयलीं पासून केल्लो आसा. ज्या दिसा हे केलें की सन्मान धारगळीन जाता आनी आमी पूर्ण विरोध केल्लो आसा. आनी आमचे यूथ, आमचे जे जाणटे, जाणटी बायल सगळ्यांनी विरोध काल दाखयल्लो आसा. काल महिला वर्ग भरपूर येयल्लो, तेंच्यांनी विरोध केला. हेजे फुडें आमचें आंदोलन चालूच आसतलें. नमस्कार. एज जर्नलिजम म्हणून तुमकां आमी सांगता की तुमी कायद्याचे खंय तरी हें पळोवपाचें. आमकां पब्लिकेक नाका हे. आनी कायदो कितें म्हणटा आमी जेन्ना शिकल्या तेतून आमकां पयलीं हिस्ट्री आसली सगळ्या तेतून सांगताले. कायदो म्हणटा ऑफ दी पिपल, बाय दी पिपल, फॉर दी पिपल. जर लोकांक नाका पंचायत बॉडी म्हणजे सगळे नसता तेन्ना हे जे आमकां जाय ते आमकां जाय. नाका ते नाका. तेन्ना आमकां हे धारगळचे ग्रामस्थांक नाका म्हणजे नाका. आमचो ठामपणे विरोध आसतलो का. पूण तुमी नाका नाका म्हणटाना ह्यो स्थानीक स्वराज्य संस्था हे निर्णय घेतात, ते तांकां मंजुरी दितात. तुमीच निवडून हाडलेले हे सगळे लोक. आमी आमच्या पांयार कुराड मारल्या सारकें आमकां जाल्लें आहा न्हू की बाबा आमी बरें म्हणून ताका दिल्लें कितें की बाबा गांवांत कितें बरो विशय जावपाक विकास जावपाक. पूण तेंच्यांनी कित्या खातीर गेल्या तें आमकां एक कळना. खंय तरी तेचेर हें आसतलें. आनी एज अ जर्नलिजम म्हणून आतां एक 20-25 दीस उरल्या पूण तेतूंत तुमी आमकां थोडें कितें कायद्याचें हें दिवपाचें बाबा अशें कितें तरी आसा आनी जावंक शकता. आता हे हॉस्पिटल आसा, आयुष्य हॉस्पिटल आनी रेडकर हॉस्पिटल लागीं म्हणटूच न्ही हे जे पंच वगैरे आसा तेंचे कोण शीक पडना काय हॉस्पिटलात लागीं जे आसा तांकां त्रास जावंक शकना काय. हे तुमी तांकां विचारूंक जाय आसलें. तेंच्यांनी मान्यता दिली आसतली. त्यांच्यानी वायट निर्णय घेवन आनी वायट ठराव घेतलेलो आहा की आमकां प्रत्येक लोकांक विरोध आहे. 4 जाण विरोधकच आहा पण 5 जाणांनी मान्य केला. सन्मान म्हणटा पळय ते क्रावड नासता म्हणटा कितें आसा म्हणटा. तुमी गेल्ले आसतले एज अ टुरिजम म्हणून हे आमचे जर्नलिस्ट म्हणून तुमी गेल्ले आसतले. सन्मानान कितें कितें आसता हॉस्पिटलांत आतां विशय काडला बरोबर आहा. तेजो क्रावड कसो आसता. आमी समज अंजुना हरकेल्या जर केन्नाय गेले जाल्यार थंय गाडी चलोवपाक जायना, वायब्रेट जाता. हॉस्पिटलांत तुमी तो बरोच विशय काडलेला ते तुमी तेचेर घालपाचे बाबा हे जेन्ना हॉस्पिटलां आसता. इवन आमचें देवस्थान आहा आनी ते उचार आहा धारेश्वर देवस्थान. आमी तेचो आयज हे दिल्लो आसा की ठराव आमचो दिल्लो आहा की आमकां ते नाका म्हणून. देवस्थान कमिटी धारगळच्या तुमच्या सगळ्या हांकां स्टॉलां घालून दिवच्या म्हणजे तुमकां वडा पाव आज लोकांची कोणाची हे ना की बाबा स्टॉल जावं म्हणून कोणी ग्रामस्थान कोणी हे केल्लो आसा काय की आमी आमकां नाका म्हणून सांगला. सरपंच म्हणटा की स्टॉल घालूंक दितले आनी कितें दितले तो विशय सेपरेट कोणी सांगला आमी मेंबराक घालून
आम्ही आमकां नाका लोकांक नाका बांदून पंचायत मंडळान जेंच्यांनी ठराव आयज पास केला पळय जो सन्मानाचो तांकां मेसेज आसा जर तुमी कितें करता जाल्यार युथाचें बरें करा वायट करूं नाका कित्याक पयलीं युथाचो पोटा पाणीचो प्रश्न सोडया तो आयज पर्यंत सरकारा कडेन जमूंक ना आनी पंचायती कडेन जमूंक ना आनी खंयचोच पंच ह्या गोष्टी फुडें सरना पण नाका आसलेल्या गोष्टी आयज सन्माना सारके फुडें सरता कितें आयज 4 जाण आमचे बरोबर रावल्यात बाकीच्या पंचांचे मान्यता दिला तांकां हें सांगा मेसेज पावया तुमी कितें 4 गांवांनी आतां 4 सिटींनी तो विरोध केला धारगळणी साहेब कितें जाला कारण कितें कारण कितें आमकां धारगळीकच जावं पण आमचो विरोध आहा ताका समज ग्रामसभेक ठराव जाल्लो की आमकां नाका म्हणा हें नाका दुसरो कितें तरी हाडा बरें कितें प्रोग्राम हाडा आमी फुडें आमचें आंदोलन चालू दवरतले कितें प्रोसेस आहा ते करतले आमी फाटीं सरचे ना हांव भारतीय जनता पक्षाचो सिनियर कार्यकर्तो पूण म्हाका हें केल्लें नाका कायदो म्हणटा ऑफ दी पीपल बाय दी पीपल फॉर दी पीपल जर लोकांक नाका पंचायत बॉडी म्हणजे सगळे नसता बायट ठराव घेतलेलो आहा की आमकां प्रत्येक लोकांक विरोध आहा आमकां नाका लोकांक नाका कंप्लीट विरोध आहा उडये करा बांदून थेयात ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात खुबशीं ल्हारां उसळटात ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात आमी तुमचे खातीर लढटात आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमगाचे येवकार सगळ्यांक बरी दनपार आवडत आणि दीप्तिका कोडकराच्या लंच टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया चमकेल खबरो तुका मायकल लोबोसाय अशे प्रश्न करीत मांद्रेच्या आदल्या सरपंचाचेर जीव घेणो हल्लो पेडणेच्याच 5 अनवळख्यांनी हल्लो केल्ल्याचो कुंदळकाराचो दावो देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री म्हणून निश्चित महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीच्या बसकेत फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय साखळी भर बाजारात विठ्ठलापूर कारापूरच्या तरणाट्यान केली आत्महत्या तर शेल्डेच्या निर्मला नगरातल्या भाड्याच्या रूमात सापडली झारखंडच्या कामगाराची कूड तपास सुरू खाणेपार खुर्साकडेन मारुती सुमो आणि ऑल्टो गाडयेमदी अपघात 2 जाण जखमी उपचारा खातीर हॉस्पिटलात केल्यात दाखल म्हापसा खोर्जुवेच्या एका 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॲपावरवी फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे आयला सामकार
आणि गोंयच्या साहेबाचे फेस्ता दिसाय सुभाष वेलिंगकराचे सोशल मीडियाचेर वादग्रस्त टिप्पणी, सेंट फ्रांसीस झेवियर पोर्तुगीज हस्तक म्हणून उल्लेख. आता खबरो विस्तारान. तुका मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर जीव घेणो हल्लो केल्ल्याची धक्कादायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचे कोनाडकराचे म्हणणे. सध्या कोनाडकराचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. अजून विधानसभेक 2.5-3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकलान मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कोदायक घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हूण विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर 5 जाणांनी हल्लो केल्ल्याची घडणूक. हे 5 जाण पेडणेचेच म्हूण कोनाडकराचे दावो. कोनाडकराचेर सद्याक उपचार सुरू आसात. कितल्यांक ही घटना? एक वर. आनी कितें म्हणटाले ते येवपी? म्हणटाले तुका मायकल लोबो जाय काय म्हणटाले. येयल्यार तर मायकल लोबो जाय म्हटल्यार मारून तुज्या अंदाजान कोण लोकल आसतले काय अशे भायले? पेडणे तालुक्याचे कोण तरी आहात. हां, ओके, येस. भाशेसून आमचे लँग्वेज पेडण्याचे काय? गोमंतक टीव्ही खातीर पेडणेच्यान निवृत्ती शिरोडकार. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचे आता निश्चित जाला. बुधवार महाराष्ट्र भाजपाच्या कोर कमिटीच्या बसकेत फडणवीसाच्या नावाचेर शिक्कामोर्तब जालो. आता अधिकृत घोषणा आणि सोपूतविधी बाकी आसा. महाराष्ट्राची विधानसभा वेंचणूक 20 नोव्हेंबराक जाल्यार ताचो निकाल 23 नोव्हेंबराक जाल्लो. मात 10 दीस जावन लेगीत महाराष्ट्राच्या नव्या मुख्यमंत्र्याच्या नावाची घोषणा जावंक नाशिल्ली. महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री कोण आसतले हे विशीं सगळ्यांक उमळशीक आशिल्ली. फाटले कांय दीस बरेच नाराजी नाट्य जाले. निमणे आतां देवेंद्र फडणवीसूच मुख्यमंत्री जातले हें निश्चित. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत देवेंद्र फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय मेळ्ळी. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सकाळी भर बाजारात झाडाक घोळ घेऊन विठ्ठलापूर कारापूरच्या तरणाट्यान आत्महत्या केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गजानन वांतेकार ह्या तरणाट्यान फांतोडेर 4 वरांचेर साखळीच्या काडा मार्केटा मुखार आशिल्ल्या झाडाक घोळ घेऊन ही आत्महत्या केली. पुलिसांक म्हायती मेळटाच तांणी घडणूक थळार वचून पंचनामा केलो आणि कूड ताब्यात घेवन पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्या. मात ह्या आत्महत्येचें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना. बुधवारा खाणेपार खुर्सा कडेन मारुती सुमो आणि ऑल्टो गाडये मदीं जाल्ल्या अपघातात 2 जाण गंभीर जखमी जाले. ओव्हर स्पिडीन आशिल्ल्या ऑल्टो गाड चलोवप्यान ओव्हरटेक करतना फाटल्यान सुमोक नेटान धक्को मारलो. ह्या अपघातात ऑल्टो चलोवप्यान ताच्या कुशीक बशिल्लो गंभीर जखमी जालो. दोगांयकूय उपचारा खातीर फोंडेच्या आयडी हॉस्पिटलांत भरती केल्या. नमस्कार, आम्ही खांडेपार खुर्सा कडेन हांगा आसा. जे जाग्यार सकाळी 10 दरम्यान 10 ते 10:30 ह्याच्या दरम्यान हांगा एक अपघात जाल्लो आसा. दोन्ही गाडयो फोंडेचे दिशेन वयताल्यो. एक एग्रीकल्चर गव्हर्मेंटाची सुमो तिका हाडून तेणी फाटल्यानच्यान मारलेली आसा. आनी ती जी गाडी आसा ती ऑल्टो गाडी आसा ती गाडी बरी फास्ट आशिल्ली अशी म्हणून हांगा सगळीं सांगता. खूब जाण अशें ओव्हरटेक करून ती गाडी हांगा आयले आनी ती ओव्हरटेक करून वयतना तिका जी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची गाडी आसलेली तिका फाटल्यानच्यान धक्को मारलेलो आसा. आनी तेन्ना जे ऑल्टोन गाडयेन 2 जाण आसलेले ते जखमी जाल्ले आसा आनी तांकां हांगा आयडी हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. जाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा गाडयेन जी वयताली ती पणजे वचपाक वयताली, फोंडेच्या दिशेन पणजे वचपाक वयताली. जी धारबंदोडा कार्यालयाची गाडी ती पणजे वचपाक वयताली. तितून एग्रीकल्चर एसिस्टंट ऑफिसर आसलेलो आनी ड्रायव्हर आसलेलो. जेन्ना तांकां फाटल्यान धक्को मारला तेन्ना तांकां हांगा ताका एग्रीकल्चर ऑफिसरान तांकां मातशें वोटाक मातशें मार लागलेले आसा. व्हडले कांय ना. आनी जे ऑल्टोन आशिल्ले तांकां गंभीर दुखापत जाल्ली आसा. तांकां आयडीन हॉस्पिटलांत व्हेल्ले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर खांडेपारच्यान एकनाथ खेडेकर. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या डीएनए वेल्यान निर्माण जाल्लो वाद थंड जाता थंयच आसा. आता सोशल मिडियाचेर सुभाष वेलिंगकरान फ्रांसीस झेवियराचेर पोस्ट करून नव्या वादाक तोंड फोडलां. पळयात पुराय बातमी. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता दिसाच सुभाष वेलिंगकरान सोशल मिडियाचेर एक वादग्रस्त पोस्ट केला.
गोमंत भुयेचो निर्मातो परशुरामाक वंदन करतना सुभाष वेलिंगकारान सेंट फ्रांसीस झेवियरा विशीं केल्ले हे पोस्ट पळयात। छत्रपती संभाजी महाराजांचा हल्ला परतवून पोर्तुगीज साम्राज्याचे रक्षण केले असा चमत्कार आजही चर्च ज्याच्या शवाच्या नावावर खपवते तो पोर्तुगीज हस्तक मुक्त गोव्याचा पॅट्रॉन सेंट। हे लॉजिकच बेकार आहे। झेवियरला पोर्तुगालच्या राजाने व पॉपने धर्मांतराद्वारे भारतात पोर्तुगीज साम्राज्य बळकट करण्यासाठी पाठवला, भारत देशाच्या रक्षणासाठी नव्हे हे तर अडाण्यालाही माहीत आहे, होय ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। लंच टाइम बुलेटिनान घेऊया एक ल्हानसो विसव, खंय सुचनाकात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। विसाव उपरांत परत एक फावट येवकार। आता वळूया फुडल्या खबरांकडे। पेडण्या बस स्टँडाच्या वाठारात सगळेकडेन हळशीक पातळ्यात संबंधित प्रशासनान या बस स्टँडाकडेन पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचे दिसून येता। सेप्टीक टाकयेचे घाणयाने उदक व्हांवता, ताका लागून वाठारांत घाण वास मारता। बस स्टँडार येवपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा, तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालून ही समस्या सुटावी करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। आयज आमी पेडणे बस स्थानकाच्या वाठारात आसात आणि ह्या वाठारात जर आम्ही नजर मारली तर सगळीकडे घाण दिसून येता। कदंब महामंडळाचे हे बस स्थानक, पूण हाचेर दुर्लक्ष जाल्ल्या कारणान ताची निगा राखली गेली ना। हांगासर एक सायटीन सेप्टीक टँक आसा, ती टँकीचे उदक थेट भायर येवन लोकांक दुर्गंधीचो त्रास जाता। हाचेरय लक्ष सरकारान दिवन हाचेर बेगोबेग उपाय येवजण करची, थळावी जी नगरपालिका आहा तांणी लक्ष घालून हाचेर उपाय येवजण करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता। हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर। कोटकारवाडो पेडणे शेतान नांगरतना पावर टिलर आंगार पडून उल्हास कोटकार ह्या शेतकाराक दुर्दैवी मरण आयलें। आंगार पावर टिलर पडिल्ल्यान आंगाचेर कितलेशेच घावे जाल्ले। थळाव्यांनी ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्लो, मात हॉस्पिटलांत पावले उपरांत दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें सांगलें। आयज काल शेती करप, कश्ट करप, परिश्रम घेवप आणि त्या शेतांतल्यान वेगळ्या तरेची उत्पन्न घेवप, पीक घेवप हे शेतकऱ्यांचे काम। पयलींचो काळ पळयलो जाल्यार व्हडा प्रमाणात पारंपारीक पद्दतीने शेती करपाचे काम शेतकरी करताले। तातूंत बैलांचो वापर करून शेत नांगरणी करप, मनुष्यबळ वापर करून जी बाकीची कामां आसा ते शेतकार करताले। पूण आयज आधुनीक पद्दतीचो काळ आशिल्ल्यान यंत्राचो वापर करून व्हडा प्रमाणात शेती वेगवेगळ्या प्रकारची केली वता आणि केन्ना केन्ना यंत्रच मनुष्याचो घात घेता अशी घडणूक कोटकरवाडा पेडणे हांगासरल्या एका शेतकरी पावर टिलरान आपले शेत नांगरतालो। त्या पावर टिलरात वयल्यान ताबो सुटान तो पावर टिलर उल्हास गणेश शेटकर 70 वर्साच्या ह्या शेतकऱ्याच्या आंगाचेर आयलो आणि ताका जखमी तातून जालो। त्या उपरांत ताका मरण आयले। ही घडणूक वायट घडली आणि ही घडणूक घडल्या उपरांत काही लोकांनी शेजाऱ्यांनी पळयले, त्यांच्या घरच्या लोकांनी पळयली। लोकांनी धाव घेवन ताका तातडीन तुयी हॉस्पिटलांत व्हेलो, पूण हॉस्पिटलांत दोतोरांनी तपासणी करत आसतना तो मेल्याची जाहीर केली। सरकारांतलो एक घटक गोंयांतली शांतिकाय भंग करपाचें काम करता। आतां गोंयांक गोंयचो सायबूच वाटावपाक शकता। गोंयच्या सायबानूच शांतिकाय भंग करप्याक माफ करून शांतिकाय तिगोवन दवरची अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय उलयलो। मंगळारा पोरणे गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेतल्या उपरांत विजय उलयतालो।
गोंयचे सायबाचें फेस्त सगळ्या गोंयकारांक गरजेचें. गोंयचो सायब जे म्हणसर गोंयांत आहा ते म्हणसर गोंय बरें आहा, गोंय साल्वार जाता अशी एक म्हण आहा आनी अशें लोकांची बिलीफ आहा. हे फेस्ताचे दिसाक हांव देवा कडेन मागता की गोंयांत सगळ्या धर्मांचो एकवट जो आहा तो तसोच उरचो आनी गोंयकारपण जितें उरचें. गोंयचो सायबूच गोंयकारपण जावूंक जाय. सो बेसिकली पीस पळोवपाक मेळूंक फायनली हिंगा. सो मातशें हें आसलेलें पीस मातशें मेंटेन आहा कशें पीस मेंटेन आहा इन स्पायट ऑफ द एफर्ट्स टू ट्राय टू disturb it by the persons who are running the government. Their role is also suspect. आता खंयच्या तोंडान ते कितें सांगतात तें म्हाका कळना. हेच डिस्टर्ब करपाक इनवॉल्व जाता. सायब गोंयच्या सायबान तांकां भरसूं आनी फुडार गोंयकारांक बरो आसचो. संसदेच्या शिंया अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकांमदी गोयच्या एसटी रिझर्वेशन बिलाचो आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमातीं खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्लें. लोकसभा वेंचणुके आदी केंद्रीय मंत्रिमंडळान ह्या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिल्ली. गोयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली. ते उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच ताचे कायद्यात रुपांतर जातले. सध्या संसदेन अधिवेशन चालू आसा आनी ह्या अधिवेशनान जायती विधेयकां फुड्यान येवपाची आसा. एकूण 16 विधेयक आसात. ह्या 16 विधेयकांत एक म्हत्वाचें विधेयक आसा तें म्हटल्यार गोंयच्या अनुसूचित जमातीक विधानसभा मतदारसंघान खंयचे मतदारसंघ आरक्षण करपाचें हें विधेयक आसा. खरें म्हटल्यार हें विधेयक जें आसा हें फाटल्या अधिवेशनान पास करपाचें आसलें पूण तें फाटल्या अधिवेशनान सुद्दां पास जावंक ना. हेचेर जायत्या विरोधकांनी जायती टिका सरकाराचेर केली की तुमकां हें विधेयक पास करपाक मेळोंक ना, तुमी फक्त लोकांच्या तोंडाक पानां पुसता अशें विरोधकांनी टिका केलेली. तेच्या उपरांत परत आतांचें जें अधिवेशन आसा हिवाळी अधिवेशन ह्या अधिवेशनान जी 16 विधेयकां येतलीं तितून हें एक विधेयक आसा जेतून अनुसूचित जमातींक मतदारसंघान आरक्षण मेळटलें की ना हें ठरतलें. हेच आश्वासन फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां सरकारान दिल्लें आनी अनुसूचित जमातीन तेका त्या टायमार असो स्टँड घेतलो की हे विधेयक जर पास जायना जाल्यार आमी लोकसभा इलेक्शन जे जालें फाटीं ताका आमी मतदान करचें ना. पूण सरकारान तेंची मनधरणी केली आनी ह्या फावटी ह्या अधिवेशनान हे विधेयक पास जातलें अशें आश्वासन दिल्लेलें. त्याच प्रमाणान त्यांनी आता हे 16 विधेयकांमध्ये हे एक विधेयक घातलेलें आसा. हे विधेयक पास जाता की ना हे आमकां येणाऱ्या काळान कळटलेंच. जशें अधिवेशन फुडें वयता त्या अधिवेशनात हे विधेयक पास जातलें की ना हें कळटलें. आमी ही अपडेट तुमच्या मुखार परत घेवन येतले. पळयत रावात गोमंतक TV. पुणे छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उभारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचें थारायला. ह्या 40 प्रकल्पांमदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचें थारायला. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. भारतांत प्रत्येक सेक्टरांक विकास जावचो, पर्यटनाक गती मेळची आणि भारताची उदरगत जावची ह्या खातीर कांय निर्णय घेतलेले आसा. तितूंतलो एक म्हटल्यार स्पेशल असिस्टंट टू स्टेट अँड युनियन टेरिटरी फॉर कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट ह्या स्किमी अंतर्गत म्हणजे SASCI ह्या स्किमीच्या अंतर्गत 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाक केंद्र सरकारान ठरयलेले आसा. आणि ह्या पुराय प्रोजेक्टांची जी कॉस्ट जे आसा ते जावन आसा 3295 कोटी रुपया. येद्या व्हडल्या प्रमाणात खर्च करून 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाचे केंद्राच्या पर्यटन खात्यान ठरलेले आसा. आणि सगळ्यात बरी बाब अशी की ह्या 23 स्टेटी मदीं गोंयाचो समावेश आसा आणि ह्या गोंयान ह्या 40तले 2 प्रोजेक्ट जावपाचे आसा. तितूंतलो एक व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार फोंड्या हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे म्युझियम जावपाचे आसा. त्याची कॉस्ट जवळपास 97 कोटी रुपया जावन आसा. आणि दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा तो पर्वरे हांगासर टावन स्क्वेअर एक प्रपोज टावन स्क्वेअर आसलो तो करपाचो थरयला. त्याची कॉस्ट जवळपास 90
कोटी रुपया जावन आसा. म्हणजे पळोवंक गेले जाल्यार जवळपास 200 कोटी रुपयाचें काम हे गोंयांत जातलें आनी हे 2 व्हडले प्रोजेक्ट केंद्र सरकारच्या पर्यटन खातें करता. आनी ही जी म्हायती आसा ही केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत यांनी आपल्या ट्विटर अकाउंटाचेर ट्वीट करून दिली. अशा प्रकारच्यो अपडेट्स आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. करासवाडा म्हापशा महामार्गार पार्क केल्ल्या कंटेनराक गाडयेन नेटान धक्को दिलो. हातूंत महाराष्ट्राचे 4 पर्यटक जखमी जाले जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्यांचेर जीएमसीत उपचार सुरू आशिल्ले. अपघाता उपरांत कंटेनर चलोवप्यान थंयच्यान पळ काडिल्ल्यान सध्या पुलीस ताचो सोद घेतात. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण महाराष्ट्राचे पर्यटक गोंय भोंवणे खातीर आयिल्ले, मात करासवाड्यार पावले उपरांत गाडी चलोवपाचे गाडयेवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान तांणी पार्क केल्ले कंटेनराक नेटान धक्को दिलो. खोर्ले म्हापशा शिवा कुडणेकारांच्या घराक उजो लागलो. कुडीत आशिल्ली लायटीची उपकरणां, भांगर आनी पयशे उज्यांत लासून गोबर जाली. उजो लागिल्ल्यान संबंदीत धनयेचे सुमार 2 लाखां परस चड लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. फ्रिजाक लागून उजो लागिल्ल्याचो अदमास उजो पालोवपी दळान उक्तायलो. कांय वेळा उपरांत उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणातूय हाडलो. आमकां म्हापसा फायर ब्रिगेडीक आयज 3 तारखेक 11:02 कॉल आयले की घराक उजो भेटला म्हणून म्हापसा घाटेश्वर. सो आमी ताबडतोब गाडी आमी टर्न आउट केली जाल्यार हांगा पळयता जाल्यार जगाल आसून आनी घरांतून फ्लेम आनी स्मोक भायर येता. आमी सोमतें मातशें चडाव जाल्ल्या कारणान मातशें गाडी बिडी घेवपाक लोकांची पार्किंग त्रास जाता. पूण लगेच आमी स्टार्ट केले फायर फायटींग आनी साधारण एक अर्द्या वराच्या फायर फायटींगेन उजो कटो आयलो. म्हाका दिसता सुरू जाला तेंच्या किचनान. फ्रीज बी एकदम जळोन काबार जाला. फ्रीज ना. ताच्या नंतर लागींच तेंचे 2 सिलिंडर आसलेले. एक किचनान सिलिंडर यूज करताले. तो शेप चेंज जाला म्हणजे आनी थोड्या वेळान म्हाका दिसता ब्लास्ट जावंक शकता. तो जर ब्लास्ट जाल्लो जाल्यार चड लॉस जातले. तेच्या नंतर आनी एक सिलिंडर आसलो पूण दुसऱ्या रूमान आसलो. तो आमी पयलीं काडला आनी मागीर ताच्या नंतर दुसरो काडलो आनी कोणाची जिवीत हानी काय जावंक ना. सो हो जो फायर कित्या खातीर हो उजो पेटलो इतलो ते आमी एक्झॅक्ट सांगूंक शकना. ते कित्याक उजो फ्रिजाक पेटला वो कितें ते सांगता की जो घर मालक आहा तो म्हणटालो की आपूण पळयलो तेन्ना पळयलो शिवा म्हणून एक सॉरी तेंचे चेडो तेंचो शिवा तेजो चेडो म्हणटालो की पयलीं फ्रिजाक उजो पेटलो आनी तेणी ट्राय केली पालोवपाक जाल्यार तो पालवाना जालो. तेणी आमकां ताबडतोब आमकां लॉस कितें लॉस अरावंड कितलो लॉस अजून काय कळना पूण तरी पूण एक सुरवात 2 लाख तरी दिसता चड जावं. मार्केटातले दुकानदार आणि पणजी महापालिकेमध्ये दुकानांच्या विशयावेल्यान कोफुसांव सुरू आसा. 2010च्यान दुकानांचे भाडे फारीक करूंक नाशिल्ले 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन भाडे फारीक करपाची नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर भाडे फारीक केले ना जाल्यार दुकान खाली करपाची शिटकावणी दिल्या. मार्केटातले दुकानदार आणि पणजे महापालिकेमध्ये दुकानाच्या भाड्यावेल्यान कोफुसांव सुरू आसा. फाटल्या 14 वर्सांच्यान दुकान भाडे फारीक करूंक नाशिल्ल्या सुमार 400 दुकान धन्यांक महापालिकेन नोटीस जारी केल्या. हे नोटीसी प्रमाण 7 दिसां भितर भाडे फारीक केले ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी दिल्या. दुकानदाराच्या कोतान तांणी खंय दर वर्सा भाडे फारीक करपाचो यत्न केलो, मात महापालिकेन धाडिल्लो डीडी स्विकारूंक ना. ताकाच लागून इतली वर्सां भाडे आडकून पडिल्ल्याचें तांचें म्हणणें. दुकानदारांक पालिके कडल्यान लीज एग्रीमेंट जाय, पूण महापालिकेक तें करपाचें ना. पालिकेक 11 म्हयन्याचें लीव एंड लायसन करपाक जाय, पूण दुकानदारांक ही गजाल मान्य ना. आयकात दुकानदारांचें म्हणणें. जे मार्केटान जे वेपारी आसा तांकां 2003 रिहॅबिलिट केले. रिहॅबिलिट करून पुनर्वसन करून तांकां परत भितर घेतले आनी ताच्या पयलीं 2001 to 2003 हे मार्केट जे अंडर JSIDC परिकारान बांदलेले जुने मार्केट आसले ते मोडकळी केल्ले. तेच्या पयलीं सुद्दां लीज एग्रीमेंट आनी आमचे सगळे आसले आमी भाडे भरताले सगळे भरताले. जेन्ना 2003 जेन्ना मार्केट बांदले तेन्ना परिकारान आमच्या कडेन करारनामा केलो की तुमकां आपूण नवे मार्केट म्हणून पावले तेन्ना तुमकां सगळे वेपाऱ्यांक जे ल्हान मोठे कितें वेपारी आसा तांकां आपूण सगळे नवे बांदून त्या प्रमाणे ताणें हें मार्केट बांदलें. आमकां रिहॅबिलिट करून भितर घेतले तेन्ना तेंच्यांनी भाडें घेवपाक सुरवात केली. तेन्ना भाड्याचो रेट आसलो तो 30 रुपया स्क्वेअर मिटर केल्लो तेंच्यांनी कितें आनी मागीर तो 30 रुपया भाडें भरताले. अप टू 2010 सुद्दां तेंच्यांनी आमचे भाडे घेतले. भाडे फक्त भाडे करूचेच न्ही तर जे बाकीचे कोण आसले न्ही वेंडर आसात आता सोपेवाले बांका फिक्सार
जो सोफो त्याचं भाडे चालू आसले पयशे आणि आजपासून सुद्धा ते चालू आसा. प्लस तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट घेतले. कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट घेवन मागीर थोड्यांची ट्रान्सफरी फी सुद्दां घेतल्या. हे हितून केले आनी मागीर तेंचे सांगले आमकां लीज एग्रीमेंट करता म्हणून आनी लीज एग्रीमेंट करता म्हणून सामको 30 इयर्साचो लीज एग्रीमेंट करता म्हणून सांगलो. इट वील बी एक्सटेंड अप टू 99 इयर्स. मागीर तेंच्यांनी तेंचे कितें जालें कोण जाणा मागीर ते थोड्या वर्सांनी म्हणाले की आमी लिव एन लायसन करता. ते आमकां लिव एन लायसन ना त्या खातीर आनी इवन आमी ते मागीर तांकां पयशे बाय मिन्स ऑफ चेक ड्राफ्ट धाडलेले ते थोडे तेंच्यांनी परत सुद्दां आमचे पळय केले. तेंच्यांनी ते इन कॅश करूंक ना मागीर ते परत तांकां भाडें धाडलें तेणी एक्सेप्ट करूंक ना. आम्ही धाडपाचें काम केलें. आतां म्हाका सांग तूं ही ऑथॉरिटी तूं जर एक्सेप्ट कर हांवें तुज्या नांवार धाडलो कॉर्पोरेट इन द नेम ऑफ कॉर्पोरेशनाचे चेक धाडलो भाडें धाडलें जाल्यार तूं एक्सेप्ट करपाचें काम तुमचें न्ही. आतां आमी तुमचें भाडें करूं म्हणटकूच आमी तुमकां भाडें दिवपाक तयार आसा. पयलींच्यानूच सांगता आमी भाडें बरें आमी म्हटल्यार तुमी लीज एग्रीमेंट करपाक आहा तेकाय तयार आसा. रोहीत मोसारान आसा ते मार्केटाक एकदां तुमी विजीट दिल्ली तेन्ना म्हणाले तुम्ही लीज एग्रीमेंटाक तयार आसा न्ही. सर म्हणजे तुम्ही सांगा न्ही आमी येवपाक तयार आसा. मेयर जाणा हें सगळें मेयरानूच सांगलें तुमी करपाक तयार आहा तुमचें हेका धाडला खंयच्या थंय तुका आमी लीज एग्रीमेंट करुया. तेंच्यांनी विचार करूंक नासले बाबा आमी सगळ्याक तयार आसतना आमी हांकां नोटीस कित्याक धाडली लायसनाक आमी कोण तयार ना. ते लिव एन लायसन हें आमी तेन्नाय सांगलें लिव एन लायसनाचें तुका डेफिनेशन सांगलें कितें आसा तें कितें. आमी आतां 50-60 वर्सांचे आमच्या बापूय आसतलो आजो आसतलो ते खरें म्हटल्यार तुमी कित्याक सांगता ह्या वेपाऱ्यांक अशें बाबा मध्यस्थ व्यापारी लोक हे मार्केटान आमच्या सारके सादारण व्यापारी आसा तांकां आमी बरे भशेन करून दिया. आमच्या पासून तुमकां उत्पन्न मेळटा आनी आमी कशेंय जावं आमचे कश्ट काबाड कश्ट करता तुमची भाडी भरता सगळें भरता कितें तेन्ना तुमी आमकां वयल्यान रिलीफ दिवपाचें. तुमी आमचे मायबाप तुमी हें अशें करप न्ही आमचेर अचानक हल्लो करप न्ही. तुमी नोटीसूच घातल्यात तर तुमी आतां ती नोटीस वाचा तेंच्यांनी कितें बरयल्या तें आमी बसया आनी उलोवया आमचें उत्तर हें आमी तुमकां ना म्हणूंक ना न्ही. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत. मडगांव रेल्वे स्टेशन हे सगळ्या मुखेल पर्यटन शारांक जोडपी एक मुखेल शार. मात ह्याच रेल्वे स्टेशनाचो भायलो तशेंच भितरलो वाठार प्रवाशांक लागून दूषित जावपाक लागला. देखून संबंधीत प्राधिकरणान लक्ष घालून हाचेर उपाय येवजण काडपाची मागणी जावपाक लागल्या. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत कोंकण रेल्वे अंतर्गत मडगांव रेल्वे स्टेशनाची भेस बरी देखरेख जाता. महत्वाच्यो पर्यटन थळांकडेन जोडपी मडगांव शार हे राज्यांतलें मुखेल रेल्वे स्टेशन जावन आसा. दर एका प्रवाशा खातीर ह्या स्टेशनाचेर सोय सुविधा लेगीत उपलब्ध केल्ल्यो आसात. मात ह्याच स्टेशना भायर प्रवाशां खातीर केल्ल्या पॅसेजीत विंगड राज्यांतले प्रवाशी ट्रेनीची वाट पळयत एकतर बसून रावतात किंवा न्हिदून दीस सारतात. तर दुसरे वटेन रेल्वे स्टेशनाच्या भायल्या सुवातीचेर आशिल्ल्या फुटपाथाचेर कांय प्रवाशी ताडपत्री घालून मुक्काम करून राविल्ले स्पश्ट चित्र पळोवपाक मेळटा. जाका लागून मडगांव रेल्वे स्टेशना भितरली सुवात तशेंच भायलो वाठार दूषित जाल्लो आसा. देखून संबंधीत प्राधिकरणान ह्या सगळ्या समस्यांची दखल घेवन बेगोबेग उपाय येवजण करची अशी मागणी जावपाक लागल्या. आता हे मडगांव म्हणटनी आमचे मेन रेल्वे स्टेशन इतले डिसेंट केला खरें पूण हांगा हे सगळे घाटी बिटी रस्त्यार हांगा न्हिदून हे सारके फुटपाथ तेंच्यांनी कॅप्चर केल्या. तशें रेल्वे स्टेशनाचे भायर मेन रोडार न्ही सगळे आमचे फुटपाथीचेर सगळ्यांनी गाडी लायल्या ते लोकांक वचपाकच चान्स ना. आनी सगळी घाटयां बिट्या ते रांदता कितें करता ते कोणाचेर तेंचे लक्षच ना. हांव मागता रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन जावं पोलीस आमच्या रेल्वेच्या तांकां खंय सायडीन काडपाचे ही फुटपाथ क्लियर करपाची अशें तांकां एक हांगा दवरले कोणी जाल्यार पुलिसनी तांकां भिरांत येतली आनी आमचें रेल्वे स्टेशन पयलें चकचकीत जातलें. आमचे मिडियान पसून आमचे बबन घाटके वचून मेळून तेंच्यांनी तेजें कितें सोल्युशन काडचें अशें म्हणून हांव मागता. आनी आमचें मडगांव रेल्वे स्टेशन क्लीन दवरचें हे मिडिया कडेन बी हांव मागता. हें आमचें मडगांव स्टेशन आहा न्ही हें मेन रेल्वे स्टेशन. हांगा आमचे रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी गव्हर्मेंटान बी तांकां सपोर्ट करून हें मातशें रेल्वे स्टेशन आमचें स्लम्सांक लागून चड हळशीक जाता. वता थंय थुकता हें करता तें करता आनी आमची हेजी शहराची हेंच पिड्ड्यार जाता ब्युटी शी आसता तेन्ना ते फुटपाथीचे ते घाटी रांदता ते सगळे पयले हळशीकशे न्ही. ते रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी आमचे गव्हर्मेंटान हें पळोवन मातशें आमचें क्लीन करचें ही म्हाजी गव्हर्मेंटा कडेन तशें रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा.
गौरांग प्रभू मळकणेकरा सहित ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. लंच टाइम बुलेटिन हांगा सोंपता दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवला भितून सुद्धा एक फिल्म बाजार जो जाता आणि त्याच फिल्म बाजारान आयज सध्या आमी आसात आणि आयज आमी लोकां कडल्यान जाणून घेवया की ह्या फिल्म बाजारा बद्दल लोकांक कितें दिसता. हांगासर आयल्या उपरांत लोक म्हणजे कितें करतात, म्हणजे कसले हांगासर म्हणजे प्रमोशन जाता फिल्मांचे, वेगवेगळे स्टेटींचे सुद्धा हांगासर प्रमोशन जाता सगळ्यां कडल्यान. म्हणजे हांगासरले जे लोक आसा म्हणजे डायरेक्टर आसतले, एक्टर आसतले किंवा प्रोड्युसर आसतले, हे सगळे जाण हांगासर मेळटात, डिस्कस करतात. त्याच बरोबर हांगासर तांचे कितें उलोवप जाता ते सुद्धा आमी जाणून घेवया. चलात तर. देखिए फिल्म बाज़ार मेरे ख्याल से आज 15वां साल है फिल्म बाज़ार का यहाँ पे, और यहाँ पे
मतलब काफ़ी सारे देशों के काउंटर हैं, हर स्टेट्स के काउंटर हैं यहाँ पे। और जितनी मैं यहाँ पे भीड़ देख रहा हूँ तो लोग मेरे ख्याल से बहुत उम्मीद लगा करके फिल्म बाज़ार में आते हैं। और अब जैसे कुछ व्यूइंग रूम्स भी हैं तो लोगों की स्क्रीनिंग्स भी चल रही हैं, लोगों का इंटरेस्ट भी है, लोगों की बिजनेस इंक्वायरीज़ भी चल रही हैं। तो मेरे ख्याल से एक अच्छा इनिशिएटिव है। और अब स्टैटिस्टिकली तो थोड़ा बाद में ही पता चलेगा कि कितने लोगों के डील्स जो है वो फ्रक्टिफाई हुए और बातें आगे बढ़ी, लेकिन लोग मिल रहे हैं। तो मेरे ख्याल से बाज़ार का सबसे इम्पोर्टेंट काम होता है कि लोग मिलें, तो वो मेरे ख्याल से सक्सेसफुल हो रहा है। देखिए अभी हमारी कल को हमारी पैनोरामा में फ़िल्म है मैं निदा, तो वो कल सुबह उसका स्क्रीनिंग है। उससे पहले तो हम लोग बस थोड़ा सा लोगों के साथ नेटवर्किंग कर रहे हैं, इनविटेशंस दे रहे हैं, और फिल्म बाज़ार में जो अलग अलग काउंटर्स हैं उनके ऊपर देख रहे हैं कि क्या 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 है, अपनी मीटिंग्स कुछ वर्कआउट कर रहे हैं। बिज़नेस एक दिन में कभी नहीं होता है। बिज़नेस के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि लोग मिलें। तो यहाँ पे लोग डेफिनेटली मिलते हैं। और एक फिल्म बाज़ार नहीं है, दुनिया में अलग अलग नामों से इस तरीके के इनिशिएटिव्स होते हैं हर फिल्म फेस्टिवल के साइडलाइन के ऊपर। तो कुछ लोग जो कि हो सकता है कि साल भर पहले या 1.5 साल पहले कहीं मिले हों, उन्होंने कुछ बात आगे बढ़ाई हो, अब वो यहाँ फिर से मिलें, तो वो कुछ आगे शायद सेकंड स्टेप पे ले जा सकें उस चीज़ को। एक दिन में या एक मीटिंग में कुछ नहीं होता है। आप पहले एक दूसरे को समझते हो, जानते हो, फिर एक दूसरे की ज़रूरतें होती हैं। कई बार होता है कि हम एक दूसरे के साथ काम करना चाहते हैं लेकिन हम लोगों की ज़रूरतें पूरी उतनी नहीं हैं। तो एक दिन में कुछ नहीं होता है, लेकिन डेफिनेटली जिस तरीके से लोग उत्साहित होकर के नेटवर्किंग कर रहे हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ तो पॉजिटिविटी यहाँ से निकल रही है। ऐसे लगभग पिछले 4 साल से हम लोग फिल्म बाज़ार में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हमारा एक NGO है भारतीय चित्र साधना करके, जो देश भर में फिल्म फेस्टिवल ऑर्गेनाइज करता है। तो हम पिछले 4 सालों से यहाँ पर आकर अपना स्टॉल लगाते हैं और एक अच्छा रिस्पांस हमें मिलता है, क्योंकि यहाँ पे जो लोग आते हैं, जो फिल्म फेस्टिवल्स में जो फिल्म मेकर्स अपनी फिल्में प्रमोट करते हैं, भेजना चाहते हैं, तो उनके लिए एक अच्छा इंटरेक्शन का वो बनता है। तो मुझे लगता है फिल्म बाज़ार एक अच्छी चीज़ है। इस बार हमारी अपनी भी है, एज ए फिल्म मेकर भी हमने एक फ़िल्म प्रोड्यूस की थी मैंने, तो वो एक उर्दू के बहुत बड़े शायर हुए हैं निदा फाजली, उनकी बायोपिक है। तो वो इस बार ऑलरेडी सेलेक्टेड है, इंडियन पैनोरमा में है, कल उसकी स्क्रीनिंग है। तो कुछ लोगों से मिलना हुआ है। और क्या होता है, मैंने देखा कि जब हम पहले 3-4 बार आते थे तो एक अलग नज़रिया होता था लोगों का। एज ए फिल्म मेकर अब आप किसी से मिलते हो, आपकी फ़िल्म सेलेक्टेड होती है, तो एक अलग नज़रिया होता है। तो मुझे लगता है कि हर तरीके के लोगों से मिलना होता है। और प्रमोशंस और बाकी सारी चीज़ों के बारे में तो हम इसलिए नहीं कह सकते, क्योंकि एक परिचय ही होता है। और ये जो एक डायरी बनती है, जो नंबर्स एक्सचेंज होते हैं, तो कालांतर में आगे बढ़ते रहते हैं, ऐसा उसमें रहता है। नमस्कार, मैं मध्य प्रदेश से राम तिवारी हूँ। मैं यहाँ फिल्म पॉलिसी और फिल्म लोकेशंस के प्रचार के लिए यहाँ पर गोवा फिर इफ़ी प्रोग्राम में आया हुआ हूँ। हमारा यहाँ आने का उद्देश्य ये है कि मध्य प्रदेश की जो एग्जॉटिक लोकेशंस हैं और मध्य प्रदेश की फिल्मिंग की पॉलिसी है, उसको सब तक पहुँचा सकें, सारे फिल्म मेकर से मिल सकें, और साथ ही यहाँ के नेशनल इंटरनेशनल फिल्म मेकर और अलग अलग स्टेट से जो लोग आए हुए हैं, उनके साथ मिलकर अपने अपने अनुभव साझा कर सकें, ताकि हम अपने स्टेट को और बेहतर बना सकें, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा हमारे स्टेट में आएँ और फिल्मिंग कर सकें। हम पिछले 7 साल से लगातार यहाँ इफ़ी में आ रहे हैं और हमको बहुत अच्छे रिजल्ट्स यहाँ से मिल रहे हैं। एक अच्छा प्लेटफॉर्म है जिस पे लोगों से मिलना होता है और लोगों से एक्सचेंज आइडियाज़ होते हैं। हम अपनी चीज़ों को अपग्रेड कर सकते हैं यहाँ पर आकर, और अपनी चीज़ों को शोकेसिंग करने का एक अपॉर्चुनिटी हमको मिलती है यहाँ पर।
एक गुड अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि हर एक स्टेट का जो पॉलिसीज़ है वहाँ जाके शूटिंग करे तो क्या सस्ता होगा और क्या क्या वसूलियत है वहाँ पर, और क्या क्या जो है सो सीन्स है या लोकेशंस है, वो सब इंफॉर्मेशन यहाँ हर एक स्टेट से ऐसे लोग देते हैं। तो इसीलिए यंगस्टर्स को एक अच्छा मौका है कौन से स्टेट में क्या चल रहा बोल के पता करने के लिए, एक। और दूसरा जैसे ये नया टेक्नोलॉजी क्या क्या भी आ रहा है, क्या क्या है, वो सब जो है सो बच्चों को, बूढ़े लोगों को, हम जैसे लोगों को भी ये नया टेक्नोलॉजी क्या आ रहा बोल के पता चलेगा। तो एक अच्छा इनिशिएटिव है। हर एक गवर्नमेंट उसका पैसा खर्चा करके यहाँ जैसे बूथ लगा देते हैं, वो पैसे से जो है सो फिल्म बाजार, वो अपना FDC का भी भार कम पड़ता है, NFDC का, तो वो अच्छा है। मैं समझता हूँ। मैं फर्स्ट 2006 में आया था, जब मैं 2003 में शुरुआत करा था डिजिटल मूवी मेकिंग बोल के। उससे पहले डिजिटल मूवी मेकिंग नहीं था। तो पहला जब फिल्म बाजार शुरू हुआ वो 2006 में CIA के साथ मिलके हमारा बूथ ले लेके हमारा कैमरा डिस्प्ले करके सब करे थे। अब जो है सो हम जो है सो ये AI का भी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। ये हमारा कंपनी का नाम है। और AI टूल्स बच्चों को छोड़ो, बूढ़ों को भी ये AI टूल्स आगे आगे जो है सो पूरा रेवोल्यूशनाइज करेगा। जैसा हम जो डिजिटल टेक्नोलॉजी लेके आए थे, अब पूरा एवरीथिंग इज डिजिटल। छोटे छोटे लोग भी ऐसे कैमरास ले रहे हैं, अपने वीडियोस बना ले रहे हैं, यूट्यूब में डाल ले रहे हैं। उसके पास कुछ ये है, टैलेंट है, बताने का मौका मिल रहा है यूट्यूब में। तो आगे आगे भी AI टूल्स ज़्यादा इस्तेमाल होगा। मैं तो बोल रहा हूँ, मैं एक मूवी कर रहा हूँ अभी, काम शुरू हो गया। उसमें एक्टर नहीं है, डायलॉग राइटर नहीं है और म्यूज़िक डायरेक्टर नहीं है, सब जो है सो AI टूल से इस्तेमाल कर लेते हैं। हाँ, जो ख़ास करके साउथ इंडिया से हैं, हम प्रोड्यूसर हैं, डायरेक्टर हैं, राइटर हैं। जैसे कि हमारे बॉस, हमारे सीनियर सर जैसे बोले, वो एक नया डिजिटल जो रील के बाद जो बना, उसके बाद शुरुआत जो किए, ये यहाँ DG क्वेस्ट वालों ने अपना साउथ में पहला किया बोल के बोलना है। मतलब मेरे सीनियर्स हैं, वो तो वैसे भी वहाँ के चैम्बर के प्रेसिडेंट रहे। सो हम भी इतने 25 ईयर्स से इस फिल्म इंडस्ट्री में हैं, और हम सिर्फ साउथ इंडिया का मूवी ही नहीं, नॉर्थ इंडिया का, बॉलीवुड का भी कर रहे हैं। और मैं बॉलीवुड का IMPA का मेंबर भी हूँ। फिल्म बाज़ार तो बहुत अच्छा है, क्योंकि फिल्म फेस्टिवल होता था पहले। हमेशा फिल्म फेस्टिवल पूरा वर्ल्ड के लिए, इंटरनेशनल के लिए था। लेकिन फिल्म बाज़ार से क्या हुआ, अब सब फिल्म का मार्केट, जो भी छोटा मोटा कंटेंट, ख़ास करके बिजनेस कंटेंट, ख़ास करके नई टेक्नोलॉजी के बारे में, यहाँ फिल्म बाज़ार में हर लोग स्टॉल रख के वो अपना एक्सपीरियंस जो बता रहे हैं, फील कर रहे हैं। जो आए हुए ऑडियंस, आए हुए जो मेंबर्स भी, वो पूरा जान रहे हैं फिल्म बाज़ार की वजह से। फिल्म बाज़ार की वजह से बहुत फ़ायदा है। My name is Rustam Irani. I'm a writer filmmaker from Mumbai, and this is my second year at the IFI and at the Film Bazaar. I had visited it last year as well, and I'm the only person on a wheelchair that I have met both these years. Like, I wish a lot of other people also come. The accessibility is a challenge the first few days. There are certain areas, but unless and until a lot of people on wheelchairs come, they don't know where the ramps are needed. So it is very important. The overall vibe is always, it's very professional. The Film Bazaar here, it's like, this year it was a change. Last year the entire Film Bazaar was in the Marriott, but this year, like, a lot of it has shifted to the government grounds, so accessing it was very difficult. It took like a couple of days to get to here, but once I'm here, I'm able to interact with everyone here.
It's a great experience. I've attended the knowledge series, the workshops. I just attended my first screening at the IFI venue in Panjim, and then I also went to the Kala Academy. So overall, like, you know, there are a lot of things in place. Still many things need to be, like, you know, put into implementation, like to make sure that they don't have to change it year after year. That is one thing I don't understand. Like, you know, if 1 year everything is made, like if the ramps, facilities, everything is in place, why does it then have to again, like, you know, you have to tell them every year about making all these changes? So that is the one thing, like, you know, I feel like somebody can, like, you know, they actually the events team or the organization team can seriously take note of this fact to, like, you know, have these things in place so that every year one doesn't have to remind them again and again ki where is the facility, where is the accessibility, where are the ramps. But overall, it's always a fun vibe. I'm able to travel on my own, like, you know, go to all the venues. There is an accessible rickshaw service for people on wheelchairs. Like, you know, there are 4 or 5 of them. It's free of cost during the festival. So you can take a wheelchair rickshaw. You can go directly. You don't need any help. They'll drop you at any of the venues that you want to go to. So these are wonderful things. I enjoy coming here. It's because of that, because it's a very international vibe. I feel like I'm traveling to a whole different country. It's not in India. Because of the facilities, because Panjim offers so much more to the person with a disability. Purple Fest that is going to come up in January, again like a big event, like, you know, these are the kind of things that make Panjim truly inclusive. Events like this actually bring a lot of people across communities, the able-bodied community, the disability community, the LGBTQ community. That is why they feel more welcome coming to Panjim. That's why festivals like these are very important, to get a lot of these people together, to get our points across, to get our views across. Film Bazaar is one of the best platforms where you could come as a creator, and also, you know, the creators who are in pre-production, production and post-production. So one place where it has something to offer to everyone. So that is my opinion about Film Bazaar. And also, you know, it takes a fortune to meet people who are into industry. You cannot just go and randomly find them. This is one place where they are all clustered, and NFDC does wonderful work in bringing them together. And then you see they share their ideas, they share their success stories, and also tell you how you could reach to whatever milestones you have set for your life. And this is one of the important festivals in India, and I wish more and more people join it. And that's why Sony is also here. And you could see we have the entire cinema line. So these people who come, they see Venice 2. And you know, so many films have been shot on Venice 2. And whenever you make a film, equipment plays a very vital role. And if you talk about Sony, you have the entire ecosystem. You have the lenses, you have the cameras, you have the memory cards, you have the microphones, you have the production. So everything is into play. Tell about one camera of Sony. If I talk about Venice 2, this is, you know, the king of the bongo. Whenever you make lovely films, whenever you have to make those Top Gun Maverick, Drishyam, you know, films like these. So, Chamkila, so films, the camera Venice 2 comes up to the expectation of the filmmakers and DOP and does wonders. And then not only Venice 2, you have Burano, you have FX6, 3 and 30, and different filmmakers want to invest different budgets, they have different situations, and then they could accordingly pick whatever they want. फिल्म बाजार हा माझा दुसरा फिल्म बाजार इव्हेंट आहे. याच्या आधी मी फिल्म बाजार इव्हेंट मुंबईला केला होता, मुंबई इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल. तिथे पण एक खूप चांगला प्रतिसाद भेटला होता. डिफरंट मुंबईचे जे प्रोडक्शन हाऊस चॅनल्स आहेत त्यांना मी अप्रोच केला, त्यांच्याकडून खूप इन्फॉर्मेशन भेटली.
बायर्स अँड सेलर्स मार्केटमध्ये मी होतो आणि इथे पण माझी फिल्म बाजारमध्ये झोंबी पार्क फिल्म आहे ही वाली मला दिसत असेल तर इथे पण लोकांचा खूप चांगला प्रतिसाद आला आहे. इथे मला खूप टाईपचे म्हणजे कुठला माध्यम आहे आपला फिल्म कुठे कुठे पाठवू शकतो. मला एक भेटला की एअरलाईन्समध्ये फिल्म शॉट्सची खूप गरज आहे तिथे पण आपण पाठवू शकतो. हे मला कधी विचार पण नाही केलं. म्हणजे एका म्हणजे इथंच नाही तर हवेमध्ये किंवा जसं आता आपली बोट जहाज आहे की कुठले आहेत प्ले त्याच्यामध्ये पण आपण फिल्म दाखवू शकतो लोकांना. लोक पाहतील. म्हणजे इतका मोठा एंटरटेनमेंट बिझनेस हा वाढलेला आहे आणि याच्यामध्ये ऑलरेडी माझ्या फिल्ममध्ये झोंबी पार्कमध्ये सगळा जो क्रू आहे तो खूप मराठी इंडस्ट्रीचा क्रू आहे. त्यांनी ऑलरेडी 10 वर्षाचा एक्सपिरियन्स आहे प्रत्येक क्रूला आणि साऊंड डिझाईन वगैरे तिथेच पुण्यातल्या स्टुडिओमध्ये केलेलं आहे आणि इथे पण खूप म्हणजे चांगला प्रतिसाद भेटलेला आहे. सर्व लाईक म्हणजे नेटवर्किंग होत आहे लोकांकडून. एकमेकाची इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज होत आहे. प्रोडक्शन हाऊसेसची इन्फॉर्मेशन भेटतं आहे लोकांना. तर का म्हणजे फेस्टिवलमध्ये असा इव्हेंट एक पाहिजे की जेणेकरून फिल्म्स नाही तर ज्या लोकांना गरज आहे अपील करायचं अप्रोच करायचं त्यांना कॉन्फिडन्स भेटतो. कधी कधी काय असतो की यार मला माझी स्क्रिप्ट आहे कोणी मला प्रोड्यूस करेल का ही स्क्रिप्ट. म्हणजे सगळे रायटर वेगळा असतो डायरेक्टर आणि हे खूप डिफरंट जागेवर असतात त्याच्या घरी बसलेलं असतं. पण इथे कसं एकत्र आलं ना की ते आपण 5 लोक आहोत 6 लोक आहोत फक्त आपल्याला प्रोडक्शनमध्ये प्रोड्युसरवाला पण भेटून जातो चला करूया. तर एक कॉन्फिडन्स लेवल आणि पॉझिटिव्हिटी डेव्हलप होते फेस्टिवल्समध्ये येताना किंवा आपण फिल्म बाजारमध्ये वगैरे जातो. तर फिल्म बाजार जे NFDCच्या अंडरमध्ये आहे त्यांनी खूप एक चांगला इनिशिएटिव्ह घेतलेला आहे आणि खूप चांगलं काम चालू आहे. परफेक्ट 4 दिन हो गए मेरे इधर. सबसे पहले तो ये इंटरेस्टिंग इनिशिएटिव है जो NFDC और फिल्म बाज़ार में उन्होंने आयोजित जो किया है. बिकॉज़ बहुत सारे ड्रीमर्स जो अपने सपने लेके आते हैं अपनी स्क्रिप्ट्स अपनी मूवीज़ पिच करना चाहते हैं. तो जैसे देख रहा था कि इधर जो कोलैबोरेशन चल रहा है एंड जो अटेंशन मिल रहा है सारे आर्टिस्ट्स को बहुत अच्छा लगता है जब सारे इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर्स सामने आते हैं अपना टैलेंट दिखाना चाहते हैं. बहुत सारों का सपना है जो साकार हो रहा है फिल्म बाज़ार के वजह से. एंड आई थिंक दिस इज़ अ कनेक्ट बिटवीन टेक्नोलॉजी एंड फिल्म मेकिंग बिकॉज बहुत सारे टेक स्टार्टअप्स भी इधर आए हैं. गोवा के जो सबसे पहले मैंने देखा गोवा के स्टार्टअप्स हैं और हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के जो इनिशिएटिव्स हैं उसके थ्रू फिल्म्स को किस टाइप के इंसेंटिव्स मिल सकते हैं ये सारी चीज़ें इधर के सारे बूथ में हम लोगों को पता चला. तो इट्स अ ब्यूटिफुल प्लेस टू स्पेंड टाइम टू क्रिएट मेमोरीज एंड टू बिल्ड न्यू रिलेशनशिप्स. थँक्यू सो मच. आम्ही आयिल्ली फिल्म बाजारान आणि फिल्म बाजारांतल्या लोकां कडेन आमी उलयली सुद्दां आणि लोकांचो खूप बरो असो एक्सपिरियन्स सुद्दां आसा. त्याच बरोबर म्हणजे पयलीं इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक असो म्हणजे फिल्म बाजार बीन नाशिल्लो पूण आतांच्या कांय वर्सां सावन म्हणजे हो फिल्म बाजार जाल्ल्या कारणान लोकांक खुबसो म्हणजे फायदो जाता. त्याच प्रमाणे तांकां वेगवेगळे ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटा अशें सुद्दां म्हणजे लोकांनी आमचे कडेन उलयतना सांगलें. त्याच बरोबर आपलो अनुभव आसतलो किंवा तेंचे फिल्मांचे प्रमोशन किंवा म्हणजे वेगवेगळ्या स्टेटींतले हांगासर म्हणजे फिल्मां प्रमोशन करपाक येतात. कोण लोक हांगासर म्हणजे लोकांक मेळपाक येतात जाल्यार अशें करूनच आमचे कॉन्टॅक्ट्स वाडटात आमचे लिंक वाडटा अशें सुद्दां लोकांनी आमकां सांगलें. जाल्यार इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक लोकांक हाचो खूब फायदोय जाता. तेच प्रमाणे लोक हांगासर खूब हॅपी आसा अशें सुद्दां लोकांनी आमकां सांगलेलें आसा. जाल्यार गोमंतक TV खातीर कॅमेरामॅन हर्ष सईत हांव वर्षा आश्वेकर.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी फुडें आमचें आंदोलन चालू दवरतले. कितें प्रोसेस आहा ते करतले. आमी फाटीं सरचे ना. हांव भारतीय जनता पक्षाचो सिनियर कार्यकर्तो, पूण म्हाका हे केल्लें नाका. कायदो म्हणटा ऑफ दी पीपल, बाय दी पीपल, फॉर दी पीपल. जर लोकांक नाका पंचायत बॉडी म्हणजे सगळे नसता. बाय ठराव घेतलेलो आहा की आमकां प्रत्येक लोकांक विरोध आहे. आमकां नाका, लोकांक नाका. कंप्लीट विरोध आहे. कुडयेकारान बांदून ठेयात. पंचायत आता काय वेळा लोकांक नाका. कंप्लीट विरोध आहे. कुडयेकारान बांदून ठेयात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमगाचे येवकार. सगळ्यांक बरी दनपार आवडत आणि दीप्तिका कोडकराच्या लंच टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया चमकेल खबरो. तुका मायकल लोबोस जाय अशे प्रश्न करीत मांद्रेच्या आदल्या सरपंचाचेर जीव घेणो हल्लो. पेडणेच्याच 5 अनवळख्यांनी हल्लो केल्ल्याचो कुंदळकाराचो दावो. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री म्हणून निश्चित. महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीच्या बसकेत फडणवीसांच्या नावाक मान्यताय. साखळी भर बाजारात विठ्ठलापूर कारापूरच्या तरणाट्यान केली आत्महत्या. तर शेल्डेच्या निर्मला नगरातल्या भाड्याच्या रूमात सापडली झारखंडच्या कामगाराची कूड. तपास सुरू. खाणेपार खुर्साकडेन मारुती सुमो आणि ऑल्टो गाडयेमदी अपघात. 2 जाण जखमी. उपचारा खातीर हॉस्पिटलात केल्यात दाखल. म्हापसा खोर्जुवेच्या एका 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॲपावरवी फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार. फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे आयला सांगकार. आणि गोयच्या साहेबाचे फेस्ता दिसाय. सुभाष वेलिंगकराचे सोशल मीडियाचेर वादग्रस्त टिप्पणी. सेंट फ्रांसिस झेवियर पोर्तुगीज हस्तक म्हणून उल्लेख. आता खबरो विस्तारान.
तुका मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर जीव घेणो हल्लो केल्याची धक्कादायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचे कोनाडकराचे म्हणणे. सध्या कोनाडकराचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. अजून विधानसभेक 2.5-3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकलान मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कोदायक घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हूण विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर 5 जाणांनी हल्लो केल्ल्याची घडणूक. हे 5 जाण पेडणेचेच म्हूण कोनाडकराचे दावो. कोनाडकराचेर सद्याक उपचार सुरू आसात. अरे कितल्यांक ही घटना एक वार आनी कितें म्हणटाले ते येवपी म्हणटाले तुका मायकल लोबो जाय काय म्हणटाले. येयले तर मायकल लोबो जाय म्हटल्यार मारून तुज्या अंदाजान कोण लोकल आसतले काय अशे भायले पेडणे तालुक्याचे कोण तरी आहात. ओके येस आमचे पेडण्याचे काय. गोमंतक टीव्ही खातीर पेडणेच्यान निवृत्ती शिरोडकार. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचे आता निश्चित जाला. बुधवार महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत फडणवीसाचे नावाचेर शिक्कामोर्तब जालो. आता अधिकृत घोषणा आणि सोपूतविधी बाकी आसा. महाराष्ट्राची विधानसभा वेंचणूक 20 नोव्हेंबराक जाल्यार ताचो निकाल 23 नोव्हेंबराक जाल्लो. मात 10 दीस जावन लेगीत महाराष्ट्राच्या नव्या मुख्यमंत्र्याच्या नावाची घोषणा जावंक नाशिल्ली. महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री कोण आसतले हे विशीं सगळ्यांक उमळशीक आशिल्ली. फाटले कांय दीस बरेच नाराजी नाट्य जाले. निमणे आतां देवेंद्र फडणवीसूच मुख्यमंत्री जातले हें निश्चित. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत देवेंद्र फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय मेळ्ळी. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. साखळी भर बाजारात झाडाक घोळ घेऊन विठ्ठलापूर कारापूरच्या तरणाट्यान आत्महत्या केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गजानन वांतेकार ह्या तरणाट्यान फांतोडेर 4 वरांचेर साखळीच्या काडा मार्केटा मुखार आशिल्ल्या झाडाक घोळ घेऊन ही आत्महत्या केली. पुलिसांक म्हायती मेळटाच तांणी घडणूक थार वचून पंचनामा केलो आणि कूड ताब्यात घेवन पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्या. मात ह्या आत्महत्येचें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना. बुधवारा खाणेपार खुर्साकडेन मारुती सुमो आणि ऑल्टो गाडयेमदी जाल्ल्या अपघातात 2 जाण गंभीर जखमी जाले. ओव्हर स्पीडीन आशिल्ल्या ऑल्टो गाड चलोवप्यान ओव्हरटेक करतना फाटल्यान सुमोक नेटान धक्को मारलो. ह्या अपघातात ऑल्टो चलोवप्यान ताच्या कुशीक बशिल्लो गंभीर जखमी जालो. दोगांयकूय उपचारा खातीर फोंडेच्या आयडी हॉस्पिटलांत भरती केल्या. नमस्कार, आम्ही खांडेपार खुर्सा कडेन हांगा आसा. जे जाग्यार सकाळी 10 दरम्यान 10 ते 10:30 ह्याच्या दरम्यान हांगा एक अपघात जाल्लो आसा. दोन्ही गाडयो फोंडेचे दिशेन वयताल्यो. एक एग्रीकल्चर गव्हर्मेंटाची सुमो तिका हाडून तेणी फाटल्यानच्यान मारलेली आसा आनी ती जी गाडी आसा ती ऑल्टो गाडी आसा ती गाडी बरी फास्ट आशिल्ली अशी म्हणून हांगा सगळीं सांगता. खूब जाण अशें ओव्हरटेक करून ती गाडी हांगा आयले आनी ती ओव्हरटेक करून वयतना तिका जी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची गाडी आसलेली तिका फाटल्यानच्यान धक्को मारलेले आसा आनी तेन्ना जे ऑल्टोन गाडयेन 2 जाण आसलेले ते जखमी जाल्ले आसा आनी तांकां हांगा आयडी हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. जाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा गाडयेन जी वयताली ती पणजे वचपाक वयताली, फोंडेच्या दिशेन पणजे वचपाक वयताली. जी धारबांदोडा कार्यालयाची गाडी ती पणजे वचपाक वयताली. तितून एग्रीकल्चर एसिस्टंट ऑफिसर आसलेलो आनी ड्रायव्हर आसलेलो. जेन्ना तांकां फाटल्यान धक्को मारला तेन्ना तांकां हांगा ताका एग्रीकल्चर ऑफिसरान तांकां मातशें वोटाक मातशें मार लागलेले आसा. व्हडलें कांय ना आनी जे ऑल्टोन आशिल्ले तांकां गंभीर दुखापत जाल्ली आसा. तांकां आयडीन हॉस्पिटलांत व्हेल्ले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर खांडेपारच्यान एकनाथ खेडेकर. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या डीएनए वेल्यान निर्माण जाल्लो वाद थंड जाता थंयच आसा. आता सोशल मिडियाचेर सुभाष वेलिंगकारान फ्रांसीस झेवियराचेर पोस्ट करून नव्या वादाक तोंड फोडलां. पळयात पुराय बातमी. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता दिसाच सुभाष वेलिंगकारान सोशल मिडियाचेर एक वादग्रस्त पोस्ट केला. गोमंत भुंयेचो निर्मातो परशुरामाक वंदन करतना सुभाष वेलिंगकारान सेंट फ्रांसीस झेवियरा विशीं केल्ले हे
पोस्ट पळयात। छत्रपती संभाजी महाराजांचा हल्ला परतवून पोर्तुगीज साम्राज्याचे रक्षण केले असा चमत्कार आजही चर्च ज्याच्या शवाच्या नावावर खपवते तो पोर्तुगीज हस्तक मुक्त गोव्याचा पॅट्रॉन सेंट। हे लॉजिकच बेकार आहे। झेवियरला पोर्तुगालच्या राजाने व पॉपने धर्मांतराद्वारे भारतात पोर्तुगीज साम्राज्य बळकट करण्यासाठी पाठवला, भारत देशाच्या रक्षणासाठी नव्हे, हे तर अडाण्यालाही माहीत आहे, होय ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। म्हापशे खोर्जुवेचा मार्था पेरेराय हा 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॅपावरवी फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला। फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो व्हॉट्सॅप अकाउंट हॅक जाल्लो। तिका आयिल्ल्या फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा। हॅकरान तिच्या अकाउंटावरवी फटीच्यो मेसेजी धाडून लोकांकडसून पयशे उखलपाचो यत्न केलो। देखून हे फटवणुके विशीं म्हापशा पुलिशेन सध्या कागाळ नोंद केल्या। सध्या सायबर गुन्यांवांनी वाड जायत आसा। लोकांचे फेसबुक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम सारकिल्ले अकाउंट हॅक जावपाचे प्रकार वाडल्यात। अशीच एक घडणूक म्हापशेच्या खोर्जुवे वाठारांत घडल्या। 2 डिसेंबराक खोर्जुवेची मार्था पेरेरा ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्लो। तिका एका नंबरावरवी हेल्प अशी मेसेज आयिल्ली खंय। उपरांत मार्था हिणें ताका रिप्लाय केल्लो। आपणी चुकून नंबर धाडला तो आपल्याक परत धाडा अशी मेसेज मार्था हिका आयिल्ली। ते उपरांत तिचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे सांगकार आयले। ही घडणूक तिणें आपल्या घरच्यांक सांगली आनी आपलो व्हॉट्सॲप अकाउंट अनइन्स्टॉल केलो। पळयात। Someone from a phone number of my good friend, a lady. She sent me a message, no phoning, just a message to say I need help. So I was wondering, since it is my good friend, what helps you? I just asked back, message, what help? Message back again to me. I accidentally sent you a 6 number to you. Can you please send me back to me? I sent it back to her. That number was here. I got it here, 988-5507. And soon after that, I get another thing to say, and then asking me to tap on a phone number, and if I agree to continue something. I felt something is wrong here. Why should somebody ask me my phone number again and all that? And then I really just left it at that. Now it looks like from Margaret, that's the one, it came to me. She previously got from someone else also. And then my friends who are on my list are getting all these messages, Martha, help. And they're calling me, Martha, what's happening? Why are you doing all this? I said, it's not me. He's asking you for help. And one of my relatives asking this, whoever they are, even 5,000 rupees to help somebody, send immediately, we will pay you back, and so on. असल्या सायबर गुन्यांविशीं जागरूकताय जावपाक जाय। तशेंच लोकांनी असल्या प्रकरणाची पुलिशेंत कागाळ करपाक जाय अशें आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान सांगलें। व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जालें म्हण आनी तिगे फ्रेंड्स आसात ते व्हॉट्सॲपान तांकां मेसेज धाडटात सांगपाक मार्थाक हेल्प जाय म्हण, मार्थाक पयशे जाय म्हण आनी मार्था प्रॉब्लम आसा म्हण। आनी तिणें तुमकां सांगलां की मातशें मानून घेवपाचें न्ही म्हणून आनी कोणाचे असले मेसेजीस जाल्यार इग्नोर करपाचे। सायबर क्रायम ते आनी सायबर क्रायमाक रिपोर्ट करून पडटले नाल्यार नियरेस्ट पुलीस स्टेशनार तुमी वसात आनी सांगात असलो स्ट्रेंज कॉल आयले जाल्यार तुमी रोखडे रिपोर्ट करात। वयल्यान कांय तांकां मेसेजी तिच्या व्हॉट्सअप अकाउंटा वयल्यान तिचे जे रिलेटिव्स आसा, तिची जी फॅमिली मेंबर्स जे आसा इन गोवा आनी आउट ऑफ गोवा, जे काही तिची फॅमिली मेंबर्स जे आसा अब्रॉड, तांकांय ह्या व्हॉट्सअप मेसेजी वयल्यान काही फ्रॉड्स जाल्ल्यो सध्या हांगासर अशी घडणूक घडलेली आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर। पेडणे बस स्टँडाच्या वाठारात सगळे कडेन हळशीक पातळ्यात संबंधित प्रशासनान या बस स्टँडाकडेन पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचे दिसून येता। सेप्टीक टाकयेचे घाणयारे उदक व्हांवता, ताका लागून वाठारांत घाण वास मारता। बस स्टँडार येवपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा, तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालून ही समस्या सुटावी करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। आज आम्ही पेडणे बस स्थानकाच्या वाठारात आसात आणि ह्या वाठारात जर आम्ही नजर मारली तर सगळीकडे घाण दिसून येता। कदंब महामंडळाचे हे बस स्थानक पूण हाचेर दुर्लक्ष जाल्ल्या कारणान ताची निगा राखली गेली ना। हांगासर एक सायटीन सेप्टीक टँक आसा, ती टँकीचे उदक थेट भायर येवन लोकांक दुर्गंधीचो त्रास जाता। हाचेरय लक्ष सरकारान दिवन हाचेर बेगोबेग उपाय येवजण करची, थळावी जी
नगरपालिका हाताळणी लक्ष घालून हाचेर उपाय येवजण करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. कोटकारवाडो पेडणे शेतान नांगरतना पावर टिलर आंगार पडून उल्हास कोटकार ह्या शेतकाराक दुर्दैवी मरण आयलें. आंगार पावर टिलर पडिल्ल्यान आंगाचेर कितलेशेच घावे जाल्ले. थळाव्यांनी ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्लो, मात हॉस्पिटलांत पावले उपरांत दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें सांगलें. आयज काल शेती करप, कश्ट करप, परिश्रम घेवप आणि त्या शेतांतल्यान वेगळ्या तरेची उत्पन्न घेवप, पीक घेवप हे शेतकऱ्यांचे काम. पयलींचो काळ पळयलो जाल्यार व्हडा प्रमाणात पारंपारीक पद्दतींनी शेती करपाचे काम शेतकरी करताले. तातूंत बैलांचो वापर करून शेत नांगरणी करप, मनुष्यबळ वापर करून जी बाकीची कामां आसा ते शेतकार करताले. पूण आयज आधुनीक पद्दतीचो काळ आशिल्ल्यान यंत्राचो वापर करून व्हडा प्रमाणात शेती वेगवेगळ्या प्रकारची केली वता आणि केन्ना केन्ना यंत्रच मनुष्याचो घात घेता अशी घडणूक कोटकरवाडा पेडणे हांगासरल्या एका शेतकरी पावर टिलरान आपले शेत नांगरतालो. त्या पावर टिलरांत वयल्यान ताबो सुटान तो पावर टिलर उल्हास गणेश शेटकर 70 वर्साच्या ह्या शेतकऱ्याच्या आंगाचेर आयलो आणि तेका जखमी तातून जालो. त्या उपरांत ताका मरण आयले. ही घडणूक वायट घडली आणि ही घडणूक घडल्या उपरांत काही लोकांनी, शेजाऱ्यांनी पळयले, त्यांच्या घरच्या लोकांनी पळयली. लोकांनी धाव घेवन तेका तातडीन तुयी हॉस्पिटलांत व्हेलो, पूण हॉस्पिटलांत दोतोरांनी तपासणी करत आसतना तो मेल्याची जाहीर केली. सरकारांतलो एक घटक गोंयांतली शांतीकाय भंग करपाचें काम करता. आतां गोंयांक गोंयचो सायबूच वाटावपाक शकता. गोंयच्या सायबानूच शांतीकाय भंग करप्याक माफ करून शांतीकाय तिगोवन दवरची अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय उलयलो. मंगळारा पोरणे गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेतल्या उपरांत विजय उलयतालो. गोंयचे सायबाचें फेस्त सगळ्या गोंयकारांक गरजेचें. गोंयचो सायब जे म्हणसर गोंयांत आहा ते म्हणसर गोंय बरें आहा, गोंय साल्वार जाता अशी एक म्हण आहा आनी अशें लोकांची बिलीफ आहा. हे फेस्ताचे दिसाक हांव देवा कडेन मागता की गोंयांत सगळ्या धर्माचो एकवट जो आहा तो तसोच उरचो आनी गोंयकारपण जितून उरची. गोंयचो सायबूच गोंयकारपण दाखोवंक शकता. सो बेसिकली पीस पळोवपाक मेळूंक फायनली सो मातशें हें आसलेलें पीस मातशें मेंटेन आहा कशें पीस मेंटेन आहा इन स्पायट ऑफ द एफर्ट्स टू ट्राय टू disturb it by the persons who are running the government. Their role is also suspect. आता खंयच्या तोंडान ते कितें सांगतात ते म्हाका कळना. हेच डिस्टर्ब करपाक इनवॉल्व जाता. सायब गोंयच्या सायबान तांकां भोगसूंक आनी फुडार गोंयकारांक बरो आसचो. संसदेच्या शिंया अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकांमदी गोंयच्या एसटी रिझर्वेशन बिलाचो आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आणि न्याय राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमातीं खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्लें. लोकसभा वेंचणुके आदी केंद्रीय मंत्रिमंडळान ह्या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिल्ली. गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली. ते उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच ताचे कायद्यात रुपांतर जातले. सध्या संसदेन अधिवेशन चालू आसा आणि ह्या अधिवेशनात जायती विधेयकां फुड्यान येवपाची आसा. एकूण 16 विधेयक आसात. ह्या 16 विधेयकांत एक म्हत्वाचें विधेयक आसा तें म्हटल्यार गोंयच्या अनुसूचित जमातीक विधानसभा मतदारसंघान खंयचे मतदारसंघ आरक्षण करपाचें हें विधेयक आसा. खरें म्हटल्यार हें विधेयक जें आसा हें फाटल्या अधिवेशनान पास करपाचें आसलें पूण तें फाटल्या अधिवेशनान सुद्दां पास जावंक ना. हेचेर जायत्या विरोधकांनी जायती टिका सरकाराचेर केली की तुमकां हें विधेयक पास करपाक मेळोंक ना, तुमी फक्त लोकांच्या तोंडाक पानां पुसता अशी विरोधकांनी टिका केलेली. तेच्या उपरांत परत आतांचें जें अधिवेशन आसा हिवाळी अधिवेशन ह्या अधिवेशनान जी 16 विधेयकां येतली तितून हें एक विधेयक आसा जेतून अनुसूचित जमातींक मतदारसंघान आरक्षण मेळटलें की ना हें ठरतलें. हेच आश्वासन फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां सरकारान दिल्लें आनी अनुसूचित जमातीन तेका
त्या टायमार असो स्टँड घेतलो की हे विधेयक जर पास जायना जाल्यार आमी लोकसभा इलेक्शन जे जाले फाटीं ताका आमी मतदान करचें ना, पूण सरकारान तेंची मनधरणी केली आनी ह्या फावटी ह्या अधिवेशनान हे विधेयक पास जातले अशें आश्वासन दिल्लेलें. त्याच प्रमाणान त्यांनी आता हे 16 विधेयकां मदीं हे एक विधेयक घातलेलें आसा. हे विधेयक पास जाता की ना हे आमकां येणाऱ्या काळान कळटलेंच. जशें अधिवेशन फुडें वयता त्या अधिवेशनात हे विधेयक पास जातलें की ना हे कळटलें. आमी ही अपडेट तुमच्या मुखार परत घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. पुणे छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचें थारायला. ह्या 40 प्रकल्पां मदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचें थारायला. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. भारतांत प्रत्येक सेक्टरांक विकास जावचो, पर्यटनाक गती मेळची आणि भारताची उदरगत जावची ह्या खातीर कांय निर्णय घेतलेले आसा. तितूंतलो एक म्हटल्यार स्पेशल असिस्टंट टू स्टेट अँड युनियन टेरिटरी फॉर कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट ह्या स्किमी अंतर्गत म्हणजे SASCI ह्या स्किमीच्या अंतर्गत 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाक केंद्र सरकारान ठरयलेले आसा. आणि ह्या पुराय प्रोजेक्टांची जी कॉस्ट जे आसा ते जावन आसा 3,295 कोटी रुपया. येद्या व्हडल्या प्रमाणात खर्च करून 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाचे केंद्राच्या पर्यटन खात्यान ठरयलेले आसा. आणि सगळ्यात बरी बाब अशी की ह्या 23 स्टेटी मदीं गोंयाचो समावेश आसा आणि ह्या गोंयान ह्या 40 2 प्रोजेक्ट जावपाचे आसा. तितूंतलो एक व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार फोंड्या हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे म्युझियम जावपाचे आसा. त्याची कॉस्ट जवळपास 97 कोटी रुपया जावन आसा. आणि दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा तो पर्वरे हांगासर टावन स्क्वेअर एक प्रपोज टावन स्क्वेअर आसलो तो करपाचो थरयला. त्याची कॉस्ट जवळपास 90 कोटी रुपया जावन आसा. म्हणजे पळोवंक गेले जाल्यार जवळपास 200 कोटी रुपयाचे काम हे गोंयान जातले. आणि हे 2 व्हडले प्रोजेक्ट केंद्र सरकारच्या पर्यटन खाते करता. आणि ही जी माहिती आसा ही केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत यांनी आपल्या ट्विटर अकाउंटाचेर ट्वीट करून दिली. अशा प्रकारच्यो अपडेट्स आम्ही तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. करासवाडा म्हापशा महामार्गार पार्क केल्ल्या कंटेनराक गाडयेन नेटान धक्को दिलो. हातूंत महाराष्ट्राचे 4 पर्यटक जखमी जाले जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्यांचेर GMCत उपचार सुरू आशिल्ले. अपघाता उपरांत कंटेनर चलोवप्यान थंयच्यान पळ काडिल्ल्यान सध्या पुलीस ताचो सोद घेतात. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण महाराष्ट्राचे पर्यटक गोंय भोंवणे खातीर आयिल्ले, मात करासवाड्यार पावले उपरांत गाडी चलोवपाचे गाडयेवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान तांणी पार्क केल्ले कंटेनराक नेटान धक्को दिलो. खोर्ले म्हापशा शिवा कुडणेकारांच्या घराक उजो लागलो. कुडीत आशिल्ली लायटीची उपकरणां, भांगर आनी पयशे उज्यांत लासून गोबर जाली. उजो लागिल्ल्यान संबंदीत धनयेचे सुमार 2 लाखां परस चड लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. फ्रिजाक लागून उजो लागिल्ल्याचो अदमास उजो पालोवपी दळान उक्तायलो. कांय वेळा उपरांत उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणातूय हाडलो. आमकां म्हापसा फायर ब्रिगेडीक आयज 3 तारखेक 11:02 कॉल आयले की घराक उजो भेटला म्हणून म्हापसा घाटेश्वर. सो आमी ताबडतोब गाडी आमी टर्न आउट केली जाल्यार हांगा पळयता जाल्यार जगाला आसून आनी घरांसून फ्लेम आनी स्मोक भायर येता. आमी सोमते मातशें चडाव घाल्ल्या कारणान मातशें गाडी बिडी घेवपाक लोकांची पार्टी त्रास जाता. पूण लगेच आमी स्टार्ट केले फायर फायटींग आनी साधारण एक अर्द्या वराच्या फायर फायटींगेन उजो कोण कटो आयलो. म्हाका दिसता सुरू जाला तेंच्या किचनान. फ्रीज बी एकदम जावन काबार जाला. फ्रीज ना. ताच्या नंतर लागींच तेंचे 2 सिलिंडर आसले. एक किचनान सिलिंडर यूज करतालो तो शेप चेंज जाला म्हणजे आनी थोड्या वेळान म्हाका दिसता ब्लास्ट जावंक शकता. तो जर ब्लास्ट जालो जाल्यार चड लॉस जातले. तेच्या नंतर आनी एक सिलिंडर आसलो पूण दुसऱ्या रूमान आसलो तो आमी पयलीं काडला आनी मागीर तेच्या नंतर दुसरो काडलो आनी कोणाची जिवीत हानी कांय जावंक ना. सो कॉज ऑफ फायर कित्या खातीर हो उजो पेटलो इतलो ते आमी एक्झॅक्ट सांगूंक शकना. ते कित्याक उजो कित्याक पेटला वो कितें ते सांगता की जो घर मालक आहा तो म्हणटालो की आपूण पळयलो तेन्ना पळयलो शिवा म्हणून एक सॉरी तेंचे चेडो तेंचे शिवा तेजो चेडो म्हणटालो की पयलीं फ्रिजाक उजो पेटलो आनी तेणी ट्राय केली पालोवपाक जाल्यार तो पालवाना जालो. तरी आमकां ताबडतोब आमकां
लॉस किती लॉस अराउंड कितलो लॉस अजून काय कळना पण तरी पण एक सुरुवात 2 लाख तरी दिसता चड जावं. मार्केटांतले दुकानदार आणि पणजी महापालिकेमध्ये दुकानांच्या विशयावेल्यान कोफुसांव सुरू आसा. 2010च्यान दुकानांचे भाडे फारीक करूंक नाशिल्ल्या 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन भाडे फारीक करपाची नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर भाडे फारीक केले ना जाल्यार दुकान खाली करपाची शिटकावणी दिल्या. मार्केटांतले दुकानदार आणि पणजे महापालिकेमदी दुकानाच्या भाड्यावेल्यान कोफुसांव सुरू आसा. फाटल्या 14 वर्सांच्यान दुकान भाडे फारीक करूंक नाशिल्ल्या सुमार 400 दुकानधन्यांक महापालिकेन नोटीस जारी केल्या. हे नोटीसी प्रमाण 7 दिसां भितर भाडे फारीक केले ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी दिल्या. दुकानदाराच्या कोतान तांणी खंय दर वर्सा भाडे फारीक करपाचो यत्न केलो, मात महापालिकेन धाडिल्लो डीडी स्विकारूंक ना. ताकाच लागून इतली वर्सां भाडे आडखून पडिल्ल्याचें तांचें म्हणणें. दुकानदारांक पालिके कडल्यान लीज एग्रीमेंट जाय, पूण महापालिकेक तें करपाचें ना. पालिकेक 11 म्हयन्याचें लीव एंड लायसन करपाक जाय, पूण दुकानदारांक ही गजाल मान्य ना. आयकात दुकानदारांचें म्हणणें. जे मार्केटान जे वेपारी आसा तांकां 2003 रिहॅबिलिट केले. रिहॅबिलिट करून पुनर्वसन करून तांकां परत भितर घेतले. आनी ताच्या पयलीं 2001 to 2003 हे मार्केट अंडर JSIDC परिकारान बांदलेले. जुने मार्केट आसले ते मोडकळी केल्ले. तेच्या पयलीं सुद्दां लीज एग्रीमेंट आनी आमचे सगळे आसले, आमी भाडे भरताले, सगळे भरताले. जेन्ना 2003 जेन्ना मार्केट बांदले तेन्ना परिकारान आमच्या कडेन करारनामा केलो की तुमकां आपूण नवे मार्केट म्हणून पावले. तेन्ना तुमकां सगळे वेपाऱ्यांक जे ल्हान मोठे कितें वेपारी आसा तांकां आपूण सगळे नवे बांदून त्या प्रमाणे ताणें हे मार्केट बांदले. आमकां रिहॅबिलिट करून भितर घेतले तेन्ना तेंच्यांनी भाडें घेवपाक सुरवात केली. तेन्ना भाड्याचो रेट आसलो तो 30 रुपया स्क्वेअर मिटर केल्लो तेंच्यांनी कितें. आनी मागीर तो 30 रुपया भाडें भरताले. अप टू 2010 सुद्दां तेंच्यांनी आमचे भाडे घेतले. भाडे फक्त भाडे करूचेच न्ही तर जे बाकीचे कोण आसले न्ही वेंडर आसा ते आतां सोपेवाले बांका फिक्सार त्यांचो सोपो वेंडर भाडे चालू आसले पयशे. आनी आज पासून सुद्दां ते चालू आसा. प्लस तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट घेतले. कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट घेवन मागीर थोड्यांची ट्रान्सफरी फी सुद्दां घेतल्या. हे हितून केले आनी मागीर तेंचे सांगले आमकां लीज एग्रीमेंट करता म्हणून. आनी लीज एग्रीमेंट करता म्हणून सामको 30 इयर्साचो लीज एग्रीमेंट करता म्हणून सांगलो. इट वील बी एक्सटेंडेड अप टू 99 इयर्स. मागीर तेंच्यांनी तेंचे कितें जालें कोण जाणा. मागीर थोड्या वर्सांनी म्हणाले की आमी लीव एंड लायसन करता. ते आमकां लीव एंड लायसन ना त्या खातीर. आनी इवन आमी ते मागीर तांकां पयशे बाय मिन्स ऑफ चेक ड्राफ्ट धाडलेले ते थोडे तेंच्यांनी परत सुद्दां आमचे पळय केले. तेंच्यांनी ते इनकॅश करूंक ना मागीर ते परत तांकां भाडें धाडलें तेणी एक्सेप्ट करूंक ना. आमी धाडपाचें काम केलें. आतां म्हाका सांग तूं ही ऑथॉरिटी तूं जर एक्सेप्ट कर हांवें तुज्या नांवार धाडलो कॉर्पोरेट इन द नेम ऑफ कॉर्पोरेशनाचे चेक धाडलो भाडें धाडलें जाल्यार तूं एक्सेप्ट करपाचें काम तुजें न्ही. आतां आमी तुमचें भाडें करूं म्हणटकूच आमी तुमकां भाडें दिवपाक तयार आसा. पयलींच्यानूय सांगता आमी भाडें बरें. आमी म्हटल्यार तुमी लीज एग्रीमेंट करपाक आहा तेकाय तयार आसा. रोहीत मोसारान आसा ते मार्केटाक एकदां तुमी विजीट दिल्ली तेन्ना म्हणाले तुमी लीज एग्रीमेंटाक तयार आसा न्ही. सर म्हणजे तुम्ही सांगा न्ही आमी येवपाक तयार आसा. मेयर जाणा हें सगळें. मेयरानूच सांगलें तुमी करपाक तयार आहा तुमचें हेका धाडला खंयच्या थंय तुका आमी लीज एग्रीमेंट करुया. तेंच्यांनी विचार करूंक नासलो बाबा आमी सगळ्याक तयार आसतना आमी हांकां नोटीस कित्याक धाडली आतां. लायसनाक आमी कोण तयार ना. ते लीव एंड लायसन हें आमी तेन्नाय सांगलें लीव एंड लायसनाचें तुका डेफिनेशन सांगलें कितें आसा तें कितें. आमी आतां 50-60 वर्सांचे आमच्या बापूय आसतलो आजो आसतलो ते खरें म्हटल्यार तुमी कित्याक करना. ह्या वेपाऱ्यांक अशें बाबा मध्यस्थ वेपारी लोक ह्या मार्केटान आमच्या सारके सादारण वेपारी आसा तांकां आमी बरे भशेन करून दिया. आमचे पासून तुमकां उत्पन्न मेळटा आनी आमी कशेंय जावं आमचे कश्ट काबाड कश्ट करता तुमची भाडी भरता सगळें भरता कितें. तेन्ना तुमी आमकां वयल्यान रिलीफ दिवपाचें. तुमी आमचे माय बाप. तुमी हें अशें करप न्ही आमचेर अचानक हल्लो करप न्ही. तुमी नोटीसूच घातल्यात तर तुमी आतां ती नोटीस वाचा तेंच्यांनी कितें बरयल्या तें. आमी बसया आनी उलोवया. आमचें उत्तर हें आमी तुमकां ना म्हणूंक ना न्ही. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत.
मडगाव रेल्वे स्टेशन हे सगळ्या मुखेल पर्यटन शारांक जोडपी एक मुखेल शार. मात ह्याच रेल्वे स्टेशनाचो भायलो तशेंच भितरलो वाठार प्रवाशांक लागून दूषित जावपाक लागला. देखून संबंधित प्राधिकरणान लक्ष घालून हाचेर उपाय येवजण काडपाची मागणी जावपाक लागल्या. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत कोंकण रेल्वे अंतर्गत मडगाव रेल्वे स्टेशनाची भेस बरी देखरेख जाता. महत्वाच्यो पर्यटन थळांकडेन जोडपी मडगाव शार हे राज्यातले मुखेल रेल्वे स्टेशन जावन आसा. दरेका प्रवाशा खातीर ह्या स्टेशनाचेर सोय सुविधा लेगीत उपलब्ध केल्ल्यो आसात. मात ह्याच स्टेशना भायर प्रवाशांक खातीर केल्ल्या पॅसेजीत विंगड राज्यांतले प्रवाशी ट्रेनीची वाट पळयत एकतर बसून रावतात किंवा न्हिदून दीस सारतात. तर दुसरे वटेन रेल्वे स्टेशनाच्या भायल्या सुवातीचेर आशिल्ल्या फुटपाथाचेर कांय प्रवाशी ताडपत्री घालून मुक्काम करून राविल्ले स्पश्ट चित्र पळोवपाक मेळटा. जाका लागून मडगाव रेल्वे स्टेशना भितरली सुवात तशेंच भायलो वाठार दूषित जाल्लो आसा. देखून संबंधित प्राधिकरणान ह्या सगळ्या समस्यांची दखल घेवन बेगोबेग उपाय येवजण करची अशी मागणी जावपाक लागल्या. आता हे मडगाव म्हणटनी आमचे मेन रेल्वे स्टेशन इतले डिसेंट केला खरें, पूण हांगा हे सगळे घाटी बिटी रस्त्यार हांगा न्हिदून हे सारके फुटपाथ तेंनी कॅप्चर केल्या. तशें रेल्वे स्टेशनाचे भायर मेन रोडार न्ही सगळे आमचे फुटपाथीचेर सगळ्यांनी गाडी लायल्या. ते लोकांक वचपाकच चान्स ना. आनी सगळी घाटियां बिट्या ते रांदता कितें करता ते कोणाचेर तेंचे लक्षच ना. हांव मागता रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन जावं पुलीस आमच्या रेल्वेच्या तांकां खंय सायडीन काडपाचे, ही फुटपाथ क्लियर करपाची अशें तांकां एक हांगा दवरले कोणी जाल्यार पुलिसनी तांकां भिरांत येतली. आनी आमचें रेल्वे स्टेशन पयलें चकचकीत जातलें. आमचे मिडियान पसून आमचे बबन घाटके वचून मेळून तेंच्यांनी तेचे कितें सोल्युशन काडचें अशें म्हणून हांव मागता. आनी आमचें मडगांव रेल्वे स्टेशन क्लीन दवरचें हे मिडिया कडेनूय बी हांव मागता. हे आमचें मडगांव स्टेशन आहा न्ही, हे मेन रेल्वे स्टेशन. हांगा आमचे रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी गव्हर्मेंटान बी तांकां सपोर्ट करून हे मातशें रेल्वे स्टेशन आमचे स्लम्सांक लागून चड हळशीक जाता. वता थंय थुकता, हें करता तें करता. आनी आमची हेजी शहराची हेच पिड्ड्यार जाता, ब्युटी शी आसता तेन्ना ते फुटपाथीचे ते घाटी रांदता ते सगळे पयले हळशीकशे न्ही. ते रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी आमचे गव्हर्मेंटान हें पळोवन मातशें आमचें क्लीन करचें ही म्हाजी गव्हर्मेंटा कडेन तशें रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा. गौरांग प्रभू मळकणेकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. लंच टाइम बुलेटिन हांगा सोंपता. दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात.
इट इज अ प्रायड फॉर गोवा कित्याक दर वर्सा गोंयांतूच जाता इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आनी आमी आमचो ट्रुपाचें नांव आझावेदो सेरेनेडर्स आनी दर वर्सा जाले आतां नियरली लायक 4 years. तेजे पयलीं म्हाजो डाडा पयलू वाजयतालो लायक ब्रास बँड पूण सेरेनेडींग अहें डिफरंटली लायक विथ गिटार एंड जांबे सो ते डिफरंटली आतां 4 वर्सां जालीं कोत्ता आमी सो इट इज अ डिफरंट फिलींग लायक डिफरंट एक्सायटमेंट कसो कित्याक कितले सेलिब्रिटीज येता लायक नांव वसते जावं दुसऱ्या कंट्रींतले इंटरनॅशनल एक्टर्स येता आनी ते आमकां वाकाणटा जावं डान्स कोत्ता ओर क्लॅपी मारता फोटो काडटा सो आमकांय बरें दिसता एंड वी ऑलवेज प्ले गोवन म्युजीक गोवन वायब कित्याक ती गोंयान येता सो तांकां तो एक गोवन फील दिवपाक सो आमी गोवन म्युजीक वाजयता सो पळोवंक गेल्यार दॅट इज अ टॅम्बरीन आमचे कडेन आहा गिटार दिस इज जांबे मँडोलिन एंड वायलिन एक्सपिरियन्स म्हणल्यार सी एज आय सेड एक्सायटमेंट तो टू सी सो मेनी पीपल दर वर्सा डिफरंट लोक येता डिफरंट कंट्रीचे येता डिफरंट स्टेटीचे येता सो एक बरो दुसरो अनुभव मेळता तेंकडेन इंटरॅक्ट करपाक तेंचे म्युजीक ती आमकां सांगता लायक समटायम्स आमचे बीट 6-8 बीट जे आसता लायक गोवन बीट आसता कोलकाता हांकां मॅच जाता या डिफरंट अदर दुसरे कंट्री आय मीन स्टेटींक मॅच जाता सो ते आयकून आमकांय बरें दिसता की लायक समवेर म्युजीक लिंक्स डिफरंट कंट्रीज दो language is different but music links to other people so ते बरें दिसता एक्चुअली लोकांक उमेद येता नाचोंक येता many people even नॉन गोवन्स तुका नाचपाक येता गोवन्स आमी कितले गोवन्स हिंगा येता फिल्म पळोवपाक ती बसून नाचता सो तांकां पळोवन आमकांय उमेद येता आमी आनी मारी जेतान आनीक वाजयता हय उमेदीन वाजयता नमस्कार, आसरा संस्था हिमाचल से सिरमौर जनपद के हाटी जनजातीय क्षेत्र से ये जो आर्ट फॉर्म है सिरमौरी नाटी या हाटी की नाटी इसे हम पुकारते हैं। आज हमने हाटी की नाटी में जिला सिरमौर की आदिकाल से चली आ रही जिसमें हमारा माला नृत्य जिसे हम कहते हैं रिहाल्टी की, इसी प्रकार दीपक नृत्य
और परात नृत्य के साथ मुंजरा नाटी और रासा नृत्य हमने प्रदर्शित किया है। और हम 20 नवंबर से लेकर यहाँ कार्य कर रहे हैं और हर स्थान पे हमें जहाँ जहाँ हमारे शोज हुए हैं बहुत अच्छा प्यार मिला दर्शकों से। आप जी का भी बहुत धन्यवाद। ये हमारा ट्रेडिशनल फोक है मध्य प्रदेश का। तो इसमें एक फल होता है महुआ, वो जब झड़ता है तो उसको उठाने के लिए लोग जाते हैं, फिर उसको इकट्ठा करके उसके साथ शाम को सेलिब्रेट करते हैं। तो उसी उपलक्ष्य में ये डांस किया जाता है। डांस का नाम है महुआ। फोक फॉर्म जो सब लोग इकट्ठा करके मिलते हैं, सब शाम को पार्टी करते हैं, एंजॉय करते हैं, उसी उपलक्ष्य में ये किया जाता है। हाँ, डांस फॉर्म में किया है। हाँ जी, यस।
नमस्कार, माझं नाव मीरा दळवी आणि ग्रुपचं नाव लोक जागृती कलामंच पुणे आणि आम्ही आमचं जे ऑफिस आहे पुण्याचं रिजनल आउटरीच ब्युरो त्या आमच्या ऑफिसतर्फे आम्ही या ठिकाणी आम्हाला आमच्या ऑफिसनी महाराष्ट्राची जी शान आहे लावणी ती करण्याची संधी दिली त्याबद्दल खरंच मी माझ्या ऑफिसचे खूप खूप आभार मानेन आणि माझ्या संगती सगळे माझ्या हे जे सर्व कलाकार आलेले आहेत यांनी मला खूप सुंदर अशी साथ दिली म्हणून हा कार्यक्रम सक्सेस आणि छान झाला आणि गोव्यामध्ये येऊन हे फेस्टिवलमध्ये फिल्म फेस्टिवलमध्ये जो मला काम करण्याची संधी मिळाली ना तर हे माझ्या जीवनातलं माझ्यासाठी खूप मोठी गोष्ट आहे आणि सर्वांचे धन्यवाद. पहले मैं इफ़ी को धन्यवाद कहना चाहता हूँ. हम सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन हैदराबाद से यहाँ आ गए. ये हम यहाँ कला लाए कि ट्राइबल फॉर्म है, तेलंगाना का एक मशहूर ट्राइबल फॉर्म है, इसको गुस्साड़ी कहेंगे. ये गिरिजन प्रांत में रहेंगे, ट्राइबल पे एरिया में रहेंगे. ये लोग दीपावली के समय में इनका ये गुस्साड़ी नामक से एक गुस्साड़ी डांस करेंगे. 2 महीने तक ये गुस्साड़ी डांस वो कल्चर में आएगा उनके सामने. ऐसा प्लेटफॉर्म पे गुस्साड़ी कलाकारों को ला के प्रदर्शन करवाना, ये अवकाश देने का मिनिस्ट्री ऑफ आर्ट भी उनको हम बहुत धन्यवाद कहते हैं. तेलंगाना ट्राइबल आर्ट फॉर्म है, फोक आर्ट फॉर्म भी कर सकते हैं. ट्राइबल दे आर बिलोंग्स टू ओरिजिनल ट्राइबल्स. They are living in forest area. They are still they are protecting their culture. Since long ago, they are protecting this culture. Since 1981, one of the Kanagaraju, one of this family person, exposed this art form to national arena. Recently, in 2021, he got a Padma Shri award from this Gondu culture. He got a Padma Shri. These people belongs to that Padma Shri family artist. That is the thing.
सबका आदमी को नमस्कारम नमस्ते अपना तमिलनाडु कल्चर टीम करगाटम ओयल चाटे कुची अड़क करगम तोंडी करगम परयाटम ट्रेडिशनल डांस इसलिए अपना आदमी को पूरा इधर आने का बहुत मजा होता है। ये नया टाइम है, मैं अपना ग्रुप वाला है इसलिए खुशी होता है। सबका आदमी देगा तो हमको ऊपर ऊपर होता है कुछ आदमी देखता है। अपना टीम पूरा आदमी मजा करता है, पूरा आदमी अपना टीम वाला पूरा। इसलिए इधर आने के टाइम में अभी फिर आदमी हमको वापस देगा ऐसे सोच रहे इधर से कोबा में। हम पहले दुबई, मलेशिया, नागालैंड, जम्मू कश्मीर, राजस्थान, अभी इधर ही कोबा में महाराष्ट्र सबका चला गया। हमको थोड़ा एरिया नाम मालूम नहीं है, इसलिए अच्छा प्रोग्राम इधर। पूरा आदमी की नमस्कार।
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोंयकारांक पॉलिटिक्सा बद्दल सामकी उमेद आनी लोक बारीक विचार करतात, आयकतात, बरयतात, वाचतात. आनी जेन्ना आम आदमी पार्टीन ठरयलें की दिल्ली इलेक्शन आमी एकोडे वतले, आमी कोणाक बरोबर घेवचे ना, एकलो चलो रे. कारण ताणें पळयलां की काँग्रेसीचें कांय व्हडलेंशें उजवाड पडना. हरियाणांत वायट कामगिरी, दुसऱ्या वाटेन महाराष्ट्रान सामकी वायट कामगिरी केल्या. आनी ताका लागून ताणें म्हणलां दिल्ली इलेक्शनान आमी एकलो चलो वतले. आनी ताका लागून इंडिया ब्लॉक जो इतलो तेंप एक आशावाद बाळगून आशिल्लो की आमी सगळे एकठांय जावन BJPक शह दिवपाक शकतात, तो आशावाद डळमळीत जाला. विरोधी ऐक्याच्यो तिस्त्यो वादळी जाल्यात. ह्याच विशयाचेर आज आमी सडेतोड नायक घेतात. आनी आमचे मदीं 3 मानेस्त आसात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसा अमित पालेकार, जे आम आदमी पार्टीन हो डिसिजन कित्याक केला हाजेर आमी चर्चा करतले. आमचे मदीं आहा मोहनदास लोलयेकार, एक खडेगाड फुडारी गोवा फॉरवर्डाचो. आनी आमचे मदीं आहा तुलियो डिसोजा, जे आसात काँग्रेस पक्षाचे म्हणयारे. सगळ्यान पयलीं हांव अमित बाब तुजे कडेन येता. तुमकां दिसना एकठांय रावचें, एकठांय लढचें? तुमी एकठांय जो मेरेन येनात तो मेरेन BJPक शह बसपाचो ना. ताणें पळयलां एकठांय सुद्दां रावन महाराष्ट्राक कशे तरेन ताणें धुमाकूळ घालो. तर ह्या परिस्थितीन भितर तुमी हो डिसिजन कित्याक घेतलो हाजें आमकां पळोवप्यांक एक थोडे भितर तुवें सांगचें. पळय कशें आसा, लोकसभा इलेक्शन जेन्ना जालें तेन्ना आमी तेन्नाय सांगिल्लें की जे alliance आसा, इंडिया alliance आसा, इट इज गोइंग टू बी स्पेसिफिकली फॉर द पर्पज ऑफ नॅशनली फॉर द पर्पज ऑफ लोकसभा इलेक्शन म्हणून. पण गोंया भितर आमी सदांच म्हणटाले की गोंया इंडिया alliance जो आसा वील कंटेस्ट एवरी इलेक्शन हॅन्स फॉर लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसूं किंवा पार्टी प्रेसिडेंट काँग्रेसाचो आसूं किंवा आमी आसूं, सगळ्यांनी आमी तें सांगलां आनी तें ठरयलांय. आनी अजुनूय थंय कांय फूट पडल्या अशें म्हाका तरी दिसना. पण जेन्ना हरियाणाचें इलेक्शन जालें तेन्ना आमी इंडिया alliance म्हणून लडपा खातीर काँग्रेस पक्षा कडेन खूब मागणी केली की आमकां थोडे सीट दिवचे. आमी इतले कॉम्प्रोमायज करपाक लागले की 5 सीट पर्यंत आमी मान्य केलें की आमी 5 सीट तरी आमकां मेळचें म्हणून. पूण त्या वेळार ते पयलीं मान्य करून काँग्रेस पक्षान खंय तरी मागीर फाटीं
फाटी सरले थंय आनी मागीर तें इलेक्शन आमी इंडिपेंडंटली लढले आनी ताजो नुकसान काँग्रेस पक्षाक आनी फायदो भारतीय जनता पार्टीक कसो जालो तें पळयलें. महाराष्ट्रा इलेक्शना खातीर भोंवता आसतना आमी जेन्ना महाराष्ट्रांत भोंवले, हांव शिवसेनेच्या कांय जे निवडून आयले तांचे खातीर आनी जे निवडून येवना तांचे खातीर आमी काम केलें आनी थंय आमी पळयलें की इंडिया अलायन्साचो भाग काँग्रेस पक्ष आसतनाय तांचो खंयच कॉर्डिनेशन नाशिल्लो. अलायन्स पार्टनर्सा खातीर जो जेन्ना आमी भोंवताले प्रचार करपाक तेन्ना खंय तरी ते कमी पडटाले. कॅडर तांचो म्हाका दिसता प्रत्येक स्टेटान आज डेसिमेट जाला, स्टेटा भितर कॅडर उरूंक ना आनी ताका लागून अशी परिस्थिती जाल्या की पार्टनरशीप करूनय खंय तरी अलायन्साक मार बसता काय अशें दिसपाक लागला. जेन्ना दिल्ली इलेक्शन आमी म्हणटा की इंडिपेंडंटली लढपाक जाय, भारतीय जनता पार्टीचो शून्य जाला दिल्ली भितर आनी जी खरी लढत आसता ती सदांच काँग्रेस पक्ष आनी आम आदमी पार्टी पक्षा भितरूच आसता. पूण जेन्ना आमी इंडिया अलायन्सा खातीर लढले दिल्ली भितर तेन्ना आमचे तेन्नाचे चीफ मिनिस्टर बाबा अरविंद केजरीवालान आमचे सुप्रिमो आनी आमचे बाकीचे लिडर हांणी मरून काम केलें दिल्लीन काँग्रेस पक्षाच्या कॅन्डिडेट्सा खातीर. पूण तेच रेसिप्रोकेशन खंयच्यान काँग्रेस पक्षांतल्यान आमकां आयलें ना. आज आमी गोंयची परिस्थिती सांगता तुका. गोंयांत आमी म्हाका दिसता तूंय मान्य करतलो, तुले बाबूय मान्य करतलो आनी काँग्रेस पक्षूय मान्य करतलो की सावथ गोवा सीट जेन्ना आमी सोडलो अनावन्स करता आसतना केल्या आसतनाय आनी ज्या तरेन आमी कॅप्टन विर्यातो खातीर काम केलें तें म्हाका दिसता इज अ रिजन वाय सावथ गोवा सीट वॉज वन बाय अलायन्स. देर शूड नॉट बी एनी डाउट. बट ताजे मागीर काँग्रेस पक्ष आमच्या सिटींग MLAच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वता, पार्टी प्रेजिडेंट आनी तांची प्रभारी जी हांगा आसा ती आनी थंय वचून मिटींग घेता. मिटींग घेवपाक कोणाचोच आक्षेप आसपा जायना आनी मागीर अनावन्स करता की आमी बेणावली सीट लडटले वेन वी आर इन अलायन्स. नाव डू यू थिंक दिस इज द रायट थिंग ऑर डू यू थिंक वी शूड लूक एट काँग्रेस विथ डाउट दॅट आमचे जॉब जाले आमी आतां तुझ्याच विशयाचेर ही चर्चा जाता म्हणजे तुका भरपूर संदी आसता. ताजे पयलीं हांव वता मोहनदास मोहनदास डू यू एग्री तो कितें पळय ताणें उलयलो विश्वास आसा तुजे तो म्हणटे दिल्लीचे बाबतींत हांव एकच सांगूंक शकता की दिल्लीक जरी सेपरेट लडयली ताजो फायदो BJPक जावंक शकना. ताजें कारण दोन सांगता की दिल्लीचे सदांच राजकारण ताणें सांगलें तशें काँग्रेस विरुद्ध BJPचें हें ना. आनीक वोटरांची एक मानसिकता आसता कशी की जो काँग्रेस आहा पळय तो काँग्रेसची अलायन्स जरी केलो आनी आपा मत मार म्हणल्यार एके वेळार तो मानना, तो BJPक मारता, BJP फायदो जावंक शकता. अशे वेळार प्रत्येक कडेन वेगवेगळी स्ट्रॅटेजी आपणावची पडटा. तितून इंडिया अलायन्सा फूट म्हणपाक येना. आतां गोंयची बाबतींत घेता हांव. गोंयांक पयलीं इंडिया अलायन्स जाल्ल्यान विरायतो आयलो, तितूंत इल्लो सुद्दां डावट ना. आमचे पार्टीन विजयान सगळ्याक मडगांवां बिडगांवां वचून ज्या तरेन काम केलां त्या तरेन जर आतां जालें आनी आमी सदांच अशें म्हणटात, आमचो अध्यक्ष विजय अजून म्हणटा की इंडिया अलायन्स म्हणूच वचपाचें, केन्नाच आमी फूट दवरपाचें. किंवा काँग्रेसीच्या बाबतींत कितें जालां, काँग्रेसीक उलोवपी चड जाला, काम करपा परस उलोवपी चड जाला. कशें आसा की वाचाळितां व्यर्थ आहा हे म्हणटा पळय तशी काँग्रेसीची परिस्थिती आहा. उलोवप चड काम करप कांय ना. बरें ओके हांव तुलयो कडेन तुलयो बाब सगळ्यात बाण तुज्या जर्दान आयल्यात. तुका जाप दिवपा जाय कारण निमाणें सगळें म्हणटा तो पळय म्हणटा तुमचेर विश्वास दवरपा सारको ना. तुमकां आमी जिखून हाडले दुसरीच तुमचो आमदार वता थंय म्हणटा की आपूण जिखून हाडटलो. हें कितें तुमी विरोधीचे पळय घटक आशिल्ले तांचे भितर विश्वास निर्माण करपाक तुमकां अपयश आयलां. राजू बाब पळय कितें आसा न्ही, अमित बाबान सांगलें की आमी लोकसभेच्या इलेक्शनाक एज डिसायडेड बाय द पार्टी हायकमांड्स देर वॉज अ इंडिया अलायन्स आनी ते बरे भशेन करून म्हाका दिसता तेजो रिजल्ट मे बी वॉज अ लिटल बिलो एक्सपेक्टेशन पूण दॅट रिजल्ट एटलिस्ट सेट बॅक द BJP to 240 seats and that was the major victory of the entire country, not only the alliance and the parties, which people appreciated. And as far as Goa is concerned, after that म्हाका दिसता our MLAs, the party at large, even that day Amit Baba sat with our alliance partners and addressed a press conference, and I am surprised that Amit Baba suddenly, when Delhi has declared that they will go alone for Delhi Assembly elections, and where Mohandas Baba has rightly said that state to state that strategy needs to be fine-tuned depending upon the situation on the ground, and that doesn't need to necessarily look at a crack in the India alliance. How come Amit Baba immediately went and jumped and issued a statement that there is a trust deficit in Goa and whatever. If there was something in Delhi
and which was taken in the best interest of whatever the party is concerned, and because the whole aim in the country today from the last few years till the India alliance crystallized, म्हाका दिसता लोकां मुखार आमी एक युनायटेड फोर्स एगेन्स्ट द BJP आनी त्याच हितून आमी म्हाका दिसता फुडें सरल्या आनी प्रत्येक इशूचेर जावं म्हादय जावं जॉब स्कॅम जावं लँड स्कॅम जावं कसलेच स्कॅमार स्कॅम स्मार्ट सिटी स्कॅम कला अकॅडमी स्कॅम कसलोच आतां स्कॅमाचो एक हे काडचो पत्रावळ काडची पडटली पूण केन्नाच आमी एक ताचेर डिफरन्सीस द होल एम इज दॅट पिपल्स एस्पिरेशन आमचे न्ही लोकांचे पळय एस्पिरेशन आसा की आमी बरोबर चलून हे BJP जे भ्रश्ट सरकार आसा ताचेर आमी निशेध मारून दुसऱ्या फावटी जरूर लोकांक एक पर्याय सगळे बरोबर आसा हो जो पळय सरकार सारकें चलना भ्रश्ट आसा गैरव्यवहार चल्ले सगळे बरोबर पूण ताजो एक येदो व्हडलो बोवाळ करून सरकाराक जे पळय की तुमी डिफेन्सिवान दवरपा जाय आशिल्लें तें दवरपाक दवरलाच आमी पूण ओन्ली प्रॉब्लेम जालो कितें आतां पयर काल अमित बाबान तो स्टेटमेंट केलो की देर इज अ ट्रस्ट डेफिसीट इमिजिएटली आफ्टर दिल्ली आतांच काल पयरूच जालो ट्रस्ट डेफिसीट दिल्ली जातकच आनी इतलो तेंप आमी बरे भशेन चलताले इतले तेंप इनफॅक्ट द काँग्रेस went out of its way. Forget Haryana. Let us stick to our Goa plate. After the parliament election, which let Amit Bab deny this. There was immediately a ZP election which had to be fought, and one of the Congress party functionaries had won that High Court case where that seat was declared vacant. We lost one of the party functionaries, stepped back because that seat was in the with Aam Aadmi Party Captain Wenzi Viegas, and we stepped back and allowed them to actually, we could have taken the cue from what Mohandas Babu said, we could have fought that, but still in solidarity with them we stood. BJP, forget that they don't have much of hold there. They had openly already declared in the public domain that we are not going to contest. Exactly. So this is trust deficit. So trust deficit पळय दोन गजाली आहात. लिडराच्या बाबतीत लिडराची जी भायर वर्तवणूक उरता ताचे बाबतीत लोकांक विश्वास उरपा जाय. काँग्रेसीच्या काही लिडरां बाबतीत हांव नांव घेना किंवा हें करना काँग्रेसच्या तागेले चीफ मिनिस्टरान सेटिंग आहा अशें सगळे उलयतात. गोंयांत जर काँग्रेस तुमच्या काँग्रेसीचे काही टॉप लिडर आहात नांव घेना कित्याक म्हाका तांकां नांव घेवन हें करपाचें ना. एक मिनीट कित्याक नांव घेतलें मागीर तांकां हें जातलें की अशें उरपा जाय. एक तेंप अशें आशिल्लें पळय हांव विरोधी पक्ष हांव आतां गेल्ली 50 वर्सां राजकारण पळयतां केन्नाच हें बाबू नायका विरुद्ध कोणें म्हणलें ना की तो रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग आहा म्हण. पर्रीकारा बाबतींत केन्नाच म्हणलें ना की रुलींग पार्टी कडेन. तुमच्या लिडरां कडेन हें म्हणटा की तुमी रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग आहा म्हण. रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग हें लोक म्हणटात ना एखादी नाय जायत पूण लोकांक दिसपा जाय की रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग ना म्हण. तुमच्या लिडराची एक हें मेळपा जाय लोकांक इमेज वचपा जाय तशें मॅसेज वचपा जाय तो मॅसेज ना. तुमी अशें वयल्यान म्हणटात की चीफ मिनिस्टर सांगता ते तशें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एकमेकाचेर म्हणून तूं अशें म्हणटा की आम आदमीन केलें तें सारकें. न्ही आम आदमी केलें तें हांव सारकें म्हणना. म्हाज्या कोतान गोंयची इलेक्शन जें आहा पळय थंय सॅक्रिफायस करपाची तयारी जाय. आनीक आतांच प्रत्येकान अशें म्हण प्रत्येक पार्टीक आपल्याली पार्टी वाडोवपाक जायत नाल्यार पार्टी कित्याक घेवन बसपा जाय ती. प्रत्येकान आपापल्या दुसरी एक मिनीट दुसरी मतदारसंघां वचून हें करपाक तितून बाणावली केलो किंवा हांग केलो म्हणना पूण कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाची गरज पडना न्ही. तुमी इंडिया अलायन्स घट्ट करपाचें उलोवपा जाय. तुमी आपल्याली पार्टी घट्ट करतना आपल्या पार्टी आतां पळय गोवा फॉरवर्ड घट्ट करूप म्हणजे इंडिया अलायन्स घट्ट करूप. आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर करनात. तुमी वता आनी त्या पार्टीतून कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतात तितून त्या लोकां भितर जायत्या कडेन तुमी अशें म्हणटा की ना आमी बाणावली कॅन्डिडेट सारकें. अमित पालेकार हो खरें म्हळ्यार मॅन इन फोकस. सो हांव ताचे कडेन तेंच विचारलो अमित बाब पळय 2-3 इशू आयले. एक इशू म्हळ्यार तांणी तुमचे कडेन सॅक्रिफायस केला जिल्हा पंचायत इलेक्शनान. आमी केदी व्हडली सॅक्रिफायस केल्ली आयकय जालें की तुमी तरी दिल्लीन कितें जाता तें तांणी तो दिल्ली बहुत दूर आहे. गोंय आमी वेगळे तरेन ल्हान राज्य व्हेरी इजी टू मॅनेज पॉलिटिकली व्हेरी सेन्सिटीव स्टेट. अशे वेळार तुमी सगळ्यांनी एकठांय रावन कितें तरी करपा न्ही. तो म्हणटा तशें लोक प्रत्येक जाण आपापले पॉलिटिकल मान्य करता. तूं अचानक घाई कित्याक केली ताकतीक करून तूं दुसरे दिसा म्हणलें
की बाबा हे कितें जालें. पळय घाई हांवें करूं ना. ज्या दिसा म्हाका दिसता एक पार्टी लेजिस्लेटीव विंग ऑफ काँग्रेस पार्टी आनी पार्टीचो प्रेसिडेंट हांच्या भितर कोऑर्डिनेशन ना अशें जर तुलियोबाब मान्य करता जाल्यार वेगळी गजाल. स्वता हांवें फ्रॉम काणकोण टू तुजे मोडके कॉन्स्टिट्युएन्सी वचून रावून काम केलें. वेन्झीन म्हाका दिसता वेन्झी क्रूज आनी आमचे कुर्तरी नावेलीचे आनी मेळून सुमार 150 तरी मिटिंगो केल्यो. सगळ्यो आमी केल्यो कित्याक जिखूंक जाय म्हणून. आज परिस्थिती अशी येता इलेक्शन जालें झेडपीक सॅक्रिफायस केली येस मान्य करता हांव सगळ्यो गजाली मान्य करता. मागीर वॉट हॅपन्स आफ्टर दॅट आमी सगळे इन असेंब्ली ऑल्सो वी आर टेकिंग अप द इश्यूज टुगेदर. आय टायम एंड अगेन से की आमी बरोबर आसा इंडिया अलायन्स बरोबर आसा. पर्टिक्युलरली जेन्ना काँग्रेस पक्षाचे प्रेसिडेंट आनी तांचे जे कांय ऑफिस बेरर्स आसा ते वता पयलीं सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑफिस ओपन करता. आय कॅन अंडरस्टँड. I can still understand that because every party has a right to expand in every constituency. प्रत्येक पार्टीक तो रायट आसा. पूण हांव फातोर्ड्यान वचून म्हज्या कार्यकर्त्यांची मिटींग घेवन हांव सांगना की हांव विजया विरुद्ध इलेक्शन लडटलो. हांव तुज्या हाज्या एल्टनाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून सांगना कार्लोसाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हजो काडर ना म्हजो हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काडर ना आसा म्हजो काडर युरीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. बट वी रिस्पेक्ट दॅट थिंग दॅट हे जे आमचे एक्झिस्टींग सिटींग MLA आसा जे काँग्रेस पक्ष सोडूनय भारतीय जनता पार्टीन वचूंक ना तांकां ते थंय ते इलेक्शन लडटले. तसोच आमी एक्सपेक्ट करता की वेन्झी वील कंटेस्ट इलेक्शन फ्रॉम बेणावली. त्या जाग्यार पार्टी प्रेसिडेंट वता तांची प्रभारी वता मिटींग घेता. येस फायन मिटींग घेवंकूच जाय कित्याक कोणी घेवची न्ही घेवची. पूण तूं अनावन्स करता गेट वील फायट बेणावली इलेक्शन देन हू इज ब्रेकिंग ट्रस्ट हू इज ब्रेकिंग हू इज ट्रस्ट. तुमी अशें जर तुमकां जर दिसता इंडिया ब्लॉक घट उरपा जाय तुमचे भितर एक थोडे तरी एक नीतीमान राजकारण आसपा जाय. थोडे तरी एक भितर एक कॉम्प्रोमायज की बाबा आमी अमकें करतले अमकें करचे नात. कितें करपाचें आनी कितें पळय एज फार एज अलायन्स इज कन्सर्न आय टोल्ड आतांच म्हटलां ते प्रमाणे दिल्ली पार्लमेंट इलेक्शनाक इंडिया अलायन्स म्हणून एक डिसिजन जालो ते बरे भशेन ते डिसिजन आमी फॉलो करून now that he says it is a sacrifice. Issue is not that. I have to remind sacrifices. It's about adjustments to win. Half an hour. You have to answer is तुमचो कोण एकलो ऑब्झर्वर येता ती बाणावले वता ती अनाउन्स कशी करता की आमी बाणावलेची सीट लडटले. I don't know whether she गेलो स्टेटमेंट उरपात आशिल्लो की बाणावलीचो सीट आमी इंडिया अलायन्स लडटले. करेक्ट. तसो स्टेटमेंट दिवपाक जाय आशिल्लो. तो कोणाची पार्टीचे लढतो हें सांगपाक अलायन्स म्हणून लढतले आमी इंडिया अलायन्स म्हणून लढतले. पयले सुवातेर आतां इलेक्शन आमचे आनीक 2 वर्सांनी आसा. पूण आतां वाटली आनी कोण सीट आताच जर ही परिस्थिती आयल्या फुडल्या 2 वर्सांनी जातले कितें तुलियोबाब. सी आय एम टेलिंग यू द प्रॉब्लेम डज नॉट लाय विथ काँग्रेस पार्टी. प्रॉब्लेम लायज विथ सर्टन लीडर्स ऑफ काँग्रेस पार्टी. तांकां अलायन्स नाका कारण तांचो सीट वता. ही परिस्थिती आसा. नो आय एम नॉट. आफ्टर इमिजिएटली आय हॅव टेकन अ प्रेस कॉन्फरन्स विथ द लीडर saying that alliance exists. Exactly. I am upset with certain things. No, but why did you go to the press to say you are playing into the hands of the BJP by saying that there is a trust instead of sitting together? तू फाल्यां वचून why don't you sit across the table? सांगू हांव हांगा इलेक्शन लडटलो म्हणून. Let me allow me to talk. I never interrupt. समजूंक शकता. I am not. I didn't interrupt anybody. You are not allowing me to talk. एक सांगता म्हजो एक क्वेश्चन आसा. तो क्वेश्चन असो की तो म्हणतो विश्वासाचो अभाव. विश्वास ना कारण तो म्हणटा की तुमचो एक कोण लिडर येता कोणाक घेवन वता बाणावले गेलो अनाउन्समेंट केलो. एक सांग म्हाका हो जो पळय ट्रस्ट पळय जो बिल्डअप करपा जाय तुमचे पार्टीचे 3 काय 4 तोंडां वेगवेगळी आसात. तुमचो पार्टीचो खरो खामो कोण तो सांग. लेजिस्लेटिव्ह पार्टी चलयत तो काय प्रदेश काँग्रेस चलयत. प्रदेश काँग्रेस कमिटी चीफ is always the party chief everywhere. Okay. There is no question of legislative party is another wing of the party and so are all the other frontal organizations. Yes. Each has got an assigned role in the party. Rather than going to the press. So he has rushed to the press. No. Wait, you are Amit, you are interrupting me. You are not allowing me to talk.
But You are fact- interrupting me. No, no, You no. listen to me and then you rebut. No, I Tulio, kept quiet when you Tulio, were Tulio, speaking. एकूच सांगता. You are not allowing me I to will talk. I will keep quiet and tell you whatever it is. No, see, Tell these you. are आणि मागीर तुका हांव म्हजो phone open करून दाखयता. राजू बाब कोण फोन उखलिना, कोण तेका ट्रस्ट डिफिसीट दिसलो, कोणे एक स्टेटमेंट केलो, that we can sit across the table like that in Saligaon constituency where I come from. We have a Congress candidate there elected, and we are opposing certain projects there which are coming. आम्ही खूप agitation केले, हे केले. Suddenly the Badauli MLA comes there with 2-3 workers and inspects the site. There was always a way to talk to the Congress and say, "Hare Baba, you all are opposing. We also want to join this." Suddenly there is a thing and 3-4 and after that nothing. ते लोक मग विचारतात ते हे करतले का? हांव नको म्हटले. Only one state. Now, if you take these one-off examples, I passed it off because I said another person is opposing it. It's good for us, is what I told our workers. Why are you worried? No, because he is resorting to this small. But I say why these small issues we can sit across the table and we can resolve. But we, by giving such statements in the press, are probably playing into the hands of the opposition party who wants to fish in these troubled waters. एक सांगा, युअर इज अ सिनियर पार्टी. ह्या पळय इंडिया ब्लॉक तुम्ही सिनियर अशे वेळार तुका दिसना की एवरी मंथ किंवा एवरी आफ्टर 2 months तुमच्या लिडरान कोण तो लिडर लेजिस्लेटिव्ह पार्टी किंवा पार्टी विंग एकठांय येवन हांकां सगळें आपोवन वेगवेगळे डिस्कशन करचें, वेगवेगळे पॉइंट जाताच डिस्कशन. प्रेस सोड मिटींग जाता ना प्रेस केन्ना जाता? प्रेस कॉन्फरन्स जाता. प्रॉब्लेम कितें जाला? एज अ सिक्वल टू अ मीटिंग. नो, दॅट मीन्स देयर इज सम इशू. एक गजाल म्हाका सांगून दिसता की जेन्ना आमी इंडिया अलायन्स म्हणून फुडें सरता, आतां जॉब स्कॅमाचो इशू आसूं, आमी लीड घेतली, फॉलोड बाय गोवा फॉरवर्ड. आमी लीड म्हजो 8 महिने पयलींच्यान सुरवात आशिल्ली. मागीर इमिजिएटली विजय बाब जॉयन्ड अस एंड वी टेकन दॅट एंड आफ्टर दॅट काँग्रेस पक्षांनी आवाज केलो. मागीर तांचे लेजिस्लेटिव्ह विंग वॉज टॉकिंग बट अदर पार्ट ऑफ लेजिस्लेटिव्ह विंग म्हणल्यार आतां, पूण पार्टी खंय तरी थंड जाली परती. ताजे मागीर आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. विजय बाबा आशिल्लो, हांव आशिल्लो, कार्लोस बाबा आशिल्लो, इन स्पायट ऑफ दॅट अर्लियर इशू. सो इफ आय हॅड टू पुट अ स्पोक इन द अलायन्स. नो, एक गजाल सांगता, गोंयच्या लोकांक न्ही अलायन्स जाल्ले जाय, आमकांय अलायन्स जाल्ले जाय. देर इज नो डावट दॅट 67% ऑफ वोट शेअर इफ स्प्लिट्स बिटवीन काँग्रेस, आप, गोवा फॉरवर्ड एंड अदर्स पयलीं जाल्ले तशें जाल्यार ताजो फायदो बीजेपीकूच जाता. हे कोण मुर्खूय सांगूंक शकता. पूण प्रॉब्लेम कितें आसा, काँग्रेसा भितर मूर्ख ना, अति हुशार लोक आसा. तुलियो बाबा सारके 100 लोक जर आसत काँग्रेसा भितर जाल्यार अलायन्स तुटचें ना. आय कॅन वाउच फॉर दॅट. देर MLAs ऑल्सो आर व्हेरी रेसिप्रोकेटिव्ह. तूं युरी बाबाक फोन मार किंवा कालोश बाबाक फोन मार किंवा एल्टनाक फोन मार, दे टॉक टू यू, दे अंडरस्टँड. पण खंय तरी कोऑर्डिनेशन मिसींग जालां तांचे प्रभारी भितर, प्रेसिडेंटा भितर, ऑर द GP गोवा प्रदेश काँग्रेस, GPCC इट इज कॉल्ड, रायट. ताजे भितर कोऑर्डिनेशन मिसींग जालां हें खंय तरी आमकां दिसूंक लागलां. कारण अलायन्स हांव परत सांगता, युरी बाबांनी तेन्ना सांगिल्लें की 2027चे इलेक्शन आमी बरोबर लडटले म्हणून. आतां जिल्हा पंचायत इलेक्शन येतलें, जिल्हा पंचायत इलेक्शन ते बरोबर लडटले काय ना, काय थंय डिसिजन घेतलें की न्ही आमी इंडिपेंडंटली लडटले म्हणून. हें जर अशें जालें म्हणजे म्हाका पळय दिल्ली उलयता आसतना एक गजाल क्लियर आशिल्ली की लोकल इलेक्शन वील फायल सेपरेटली. पयलीं पासून ते सांगताले, आतांच न्ही दॅट अलायन्स थिंग. बट वी स्टील ट्राय टू कंटिन्यू इट अलायन्स फॉर लोकल इलेक्शन, म्हणजे स्टेट वायज इलेक्शन. बट नॅशनल इलेक्शन्सान आमी अलायन्साच्योच गोश्टी करता, आमी प्रचारूय करपाक अलायन्साक वता. प्रश्न हो आसा की आज गोंयान एज अ लोकल लिडर आय हॅव कन्विन्स माय पार्टी की अलायन्स इज अ वे अहेड. अदरवायज ताजी डिफिकल्टी सगळ्यांक जातली. भारतीय जनता पार्टीक ताजो फायदो जातलो आनी ताजो फायदो जाला, आमी तो पळयला. पूण हें जर प्रत्येक सामान्य पॉलिटिशनाक, फॉरगेट अबाउट लिडरशीप ऑफ काँग्रेस ऑर एनीबडी एल्स, हांकां जर कळना जाल्यार तांकां मूर्ख म्हणचें न्ही, तांकां अति हुशार म्हणचें. कारण दे हॅव सम अलायन्स विथ समबडी इन द बीजेपी. इम्पॉर्टंट विरोधी ऐक्य लोकांक कित्याक जाय, एक तर इलेक्शन लडपाक जाय, कारण तें आसा 27. ताजे पयलीं जे पळय इश्यू आसा सरकारा विरोधात, विशेषतः जॉब स्कॅम, ताजे संदर्भात फक्त आज बोवाळ करता ती मिडियाचे न्ही. तुमच्या पार्टीन बोवाळ केला जायत, पूण जे पळय गोंय हालोवन उडोवपाक आशिल्लें. हांव तुमकां एग्जाम्पल दिता, बीजेपींतलो मनोहर पर्रीकार जर आज गोंयान आसता आनी तो जर ऑपोजिशन लिडर आसता, तो काँग्रेसीक सळो की पळो करपाचो, हें सगळें मान्य करता. अशा परिस्थितीन ऑपोजिशन जर युनिटी दिल्लीन कितें जालें हें जालें वेगळें दवरया.
पूण एकट्या येवन गोंय हालपाक कित्याक शकना? एक्चुअली खरें म्हणजे तशें जावपाक आशिल्लें की सगळी एकडे इंडिया अलायन्स एकडेन येवन जॉब स्कॅमाचेर सबंद गोंय ढवळून काडपाक आशिल्लें. ते मिटींग जावपाक आशिल्लें जावपाक आशिल्लें तें जायना. उलट असं जाता की प्रत्येक वेगवेगळ्या फ्रंटाचेर लढटा. गोवा फॉरवर्ड आपल्याला जे लढटा, आप आपल्याचे लढटा, काँग्रेसीचे भितर दोगांय दोन कडेन कशें लढटा म्हणटा एक्झॅक्टली. सो खरी म्हणजे हो इतलो मोठो इशू हो रिलेटेड टू द यूथ. अरे हांव म्हणटा 10,000 लोक आझाद मैदानाचेर किंवा लोहिया मैदानाचेर कित्याक येवंक शकनात? कारण तुमचे कडेन ट्रस्ट तुमी लोकांक कन्विन्सच करूंक शकना. हे खरें मरे. जॉबाच्या बाबतींत खरें म्हणजे येदी मोठे स्कॅन्डल जॉबाचें जें चलता ताजेर हें कांय ना. दिस इज weakness of opposition. It is not weakness of opposition. I will tell you. What we need to do is coordinate on these. इथून हो विषय पे जॉब कोणे कोऑर्डिनेट करू? तू डिस्कशन तू तुझे पार्टी प्रेसिडेंट राहना धर्म. तुमची पार्टी मोठी, तुमच्याकडे ऑपोजिशन लिडरशिप तुमच्याकडे ना. तुम्ही सगळ्याक एक कडेन कन्या करपाय न्ही ऑपोजिशन लिडर. ना वी आर इन द प्रोसेस. 2 महिने झाले मरे गव्हर्नमेंट काय करना म्हणून बहुत कळटा मरे. यू आर इन प्रोसेस. गव्हर्नमेंटान ऑलमोस्ट बंद करपाक तयारी चल्ला. सगळे बंद करपाचे. एक्झॅक्टली. वी हॅव बीन against this job scam even before the. जेन्ना न्ही आनी दुसरें सांगता जेन्ना रवी नायक म्हणटा गॉड मदर सोदपा जाय म्हण ऑपोजिशन काय म्हणना. एक्झॅक्टली. पार्टीचे लोक आता कितें जाला आता नवो विशय सुरू तो म्हणजे सरकाराक खंय तरी हाजेर पालव घालपाकच जाय. सनबर्न तांणी बोवाळ सुरू केलो. प्रवीण आर्लेकाराक इतलो दम ना की सरकारा विरुद्ध उलोवपाचो. हाजो अर्थ कितें? दारगळ पंचायत आनी प्रवीण आर्लेकार हे दोन तोंडां करपाक कारण म्हणजे सरकारा भितर तो एक सेटिंग आसा की तूं बोवाळ घाल पूण परमिशन जातलें हें जातलें त्या बोवाळान जॉब स्कॅम सगळे विसरतले. ही परिस्थिती आसा. पूण तुवें म्हणलां तें बरोबर. खंय तरी वायट दिसता की आमी आज विरोधी पक्ष म्हणून 7 जाण उरल्या. 3 विरोधी टोटल 4 विरोधी पक्ष उरल्या. तातल्यान एका पार्टीचो प्रेसिडेंट गायबूच जाला. तो म्हणटा मेळत ना आरजीचो. सो आरजी हॅज बिकम रिडंडंट. उरले काँग्रेस, आप आनी गोवा फॉरवर्ड आनी आमी मेळून बोवाळ घालता. आनी खंय तरी हाले 2-3 दीस 4 दीस जाले आमी पाटकर दिसता. पूण पाटकर फोन करात जाल्यार तो फोन पयलीं उबारना. ही परिस्थिती आसा. म्हजे कडेन आतां रेकॉर्ड उरता. हांव तुका फोन केला तो रेकॉर्ड हांव दाखयता. आनी पूण टोलेबा वेन दीस हॅपन वेन वॉट हॅपन इन बेनावली हांवें तुकाय धाडली मेसेज. तुमच्या कितल्याच लिडर्सांक धाडली आनी हें बरोबर दिसता काय म्हणून विचारलें. परिस्थिती अशी आसा. तुमचे पार्टी You are diverting the issue. No, issue is not. You are gone to an MLA who is sitting of ours and said that I will contest against him. No, you are so where is the alliance? तो alliance हांव म्हणटा तो प्रश्न आता विशय आसा. Sunburn oppose करपाक in the South Goa, Congress was in the forefront. Congress has in fact had 2-3 large meetings. And that is why including I think the whole thing was initiated by Amso Cruz Bab. In fact, there is a case registered against him in the High Court now by the Sunburn. आणि तांचेर गॅगिंग ऑर्डर आसा म्हणून तांकां उलोवंक मेळना. कंटेम्प्ट इश्यू जातलो म्हणून. आनी द मॅटर इज फिक्स्ड ऑन 9th. वी वील बी डिलिंग विथ दॅट अँड वील बी टेलिंग द हायकोर्ट की तांणी बरो मोडस ऑपरेंडी केला की सरकारूय हातूंत भितर शामील आसा. की ते बॉम्बे हायकोर्टान हांगा घालून ना बॉम्बे व्हरून घाल्या. आनी सगळे MLAs आसा ऑपोजिशन इन्क्लुडींग आमचे आनी तांचे दोन मिडियाक पूण गॅगिंग ऑर्डर ना. इश्यू हो आसा की आज अशे 100 न्ही 200 इश्यू आसा. बेसीक इश्यू जो आसा तो जॉब स्कॅमाचो. ह्या इश्यूचेर खंयच कोऑर्डिनेशन आमकां काँग्रेस पक्षाच्या अध्यक्षा कडल्यान आयलें ना. दॅट इज द प्रॉब्लेम. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट टुलियो. आय एम टॉकिंग अबाउट एज फार एज Rajubab, let me due credit to Carlos or for that matter Elton or Yuri who are approachable, whom all of us can approach and take up an issue. Tulio Bab will pick up the call. We have done that. But khoi tari as he said, legislative wing and party are two different things. सगळ्यांनी मिळून हो जर विषय रस्त्यार येवन घेतलो सरकाराक भंय दिसला सरकाराक की नांव येत एम्प्रेसाचें नांव येत जाल्यार सरकार पडूं शकता. So you mean to say our MLAs whom you have spoken to have not responded to your claim? I will check with them. No. If they had responded to your request, by now we would have had a. I can't blame your MLA. Whom you want to blame? As a party president. Whom you want to blame? No, as a party president, it is my entire responsibility to take a party in a particular direction. And as a party president, it is entire responsibility Amit Patkar to pick up the call of the president and answer what is the queries. What prevented you from making a formal request? I said it for last press conference. Formal request. You should write a letter to you. No.
Then you don't need to that we would all of us are addressing press conferences on the same issue. Goa Forward has also banged the job scam. They also have banged the job scam. We have also banged. And we all know that the government is in the process of putting ओके it under the तुला wraps. म्हजो टायम सोंपला मोहनदास तुका टायम दिता निमाणें म्हाका तुजे कडेन एक फायनल कमेंट जाय हें जें पळय डिस्कशन जालें अर्थहीन दिशाहीन जालें अशें म्हाका दिसता एक फायनल पॉयंट ना बाबा आमी एकठांय येतले चल ह्या विशयी झगडटले दिसत ना गोवा फॉरवर्डाची पॉलिसी क्लियर कट आहा आमी सॅक्रिफायस करून गेले पयलींय दाखयला आतांय सांगतात की अलायन्स इंडिया अलायन्स आहा म्हणटा तो तिगूं जाय आनी गोंयच्या सगळे पार्टींनी एक कडेन जावन झगडपा जाय थंय सॅक्रिफायस हे इश्यू जेन्ना जातात तेन्ना तुम्ही 10,000 लोक हाडूं शकता तुमच्या फाटल्यान 10,000 लोक ना जॉब स्कॅमाचेर चालूच आहा म्हण जॉब स्कॅमाचेर चालू आहा म्हण ते आमच्या पार्टीचेर वेगवेगळे FIR हे सगळ्यांचेर FIR येतात FIR रजिस्टर जाता पण आमी आयकना राजूबाब आनी एक दीस राव एक बॉम्ब आमी फाल्यां उडयता बरें तुमी बॉम्ब आनी एक गजाल परत एक दीस सांगता हांव एज फार एज आम आदमी पार्टी is concerned, we are for alliance. We will see to it that गोयच्या लोकांचे aspiration of alliance will be intact in any form. If any of our elder brother, younger brother or modlo bhacho kon asat jor want to move away from this family, it is their choice. No, but we will strive to maintain that. And this is exactly will play a major role in doing this. I feel ki like amka kai gazal please understand that this is what exactly I started in my opening remarks, that ever since the Delhi alliance, I mean the Parliament election alliance, we have moved together, and the main focus was to expose exactly what you are saying, the government, and we are definitely, but the press conference which Amit Bab took and brought this in the public domain, I think that will not serve the cause of what we are speaking. But we should sit across the table and decide how to expose the government on this people-centric issues. पॉलिटिक्स अशें चलना. हांव इतल्यान ही कार्यावळ सोंपयतना एकच सांगता की पॉलिटिक्स अशें चलना. तो फॉर्मल ताका पत्र बरयतलो आनी टेबलाचेर बसून तातूंत भितर एक उत्स्फूर्त जाय, तातूंत भितर एक सामको नेट जाय, तो नेट ऑपोजिशन युनिटीन दिसती पडना. म्हणून अमित बाब सारको म्हणटा की ही विरोधी एक्याच्यो तिसऱ्यो वादळ्यो जाल्यात आनी तिसऱ्यो वादळ्यो म्हणटा तेन्ना एक विश्वासाचोय अभाव. हो फुडाकार कोणें घेवपाक आशिल्लो? काँग्रेसीन घेवपाक आशिल्लो. फुडाकार काँग्रेसचे फुडाकार घेवन 10,000 लोकांक कशें हाडटले हाजी आंखणी, हाजी एकूण मोर्चेबाजणी काँग्रेस आनी सगळ्यांनी मेळून करपाक आशिल्ली. म्हाका दिसता विरोधी ऐक्याचो हो एक जो कितें बोमाडो आशिल्लो तो इलेक्शनाक आनीक 2 वर्सां उरल्यात, पूण इतले इशू वाडल्यात, ते इशू आसतना हो बोमाडो फुटला अशें म्हाका दिसता. ह्या कार्यावळीच्या उपरांत जर तुमी सगळे एकठांय आयले जाल्यार लोकांक एक कांय प्रमाणात विश्वास आसा अशें दिसतलें. तुमी सगळे आमचे कार्यावळीन आयले आनी मोलादीक मतां व्यक्त केली म्हूण तुमचे हांव सगळ्यांचे उपकार म्हणटा. तुर्यो बाब, अमित पालेकार आनी मोहनदास बाब लोलयेकार, धन्यवाद. पळयत रावात गोमंतक TV. दिवचल म्हालांतलो नार्वे हो सैम सोबीत गांव. सप्तकोटेश्वराच्या देवळा खातीर तो जगभर फामाद. गोंयांत पोर्तुगेज राजवटी वेळार शेकड्यांनी देवळांची मातये भरवण जाली. ह्याच वेळार दिवाडे जुंया वयले सप्तकोटेश्वराचे पुरातन देवूळ पोर्तुगेजांनी मोडले. ते वेळार सप्तकोटेश्वराचे लिंग दिवाडे वाठारांतल्या नार्व्या गांवच्या फेरये कडेन आशिल्ल्या एका बाय कडेन सुरक्षीत दडोवन दवरिल्ले. सादारण 15व्या शेंकड्यांतली ही गजाल. ते वेळा वयले नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय हांणी मोठे धाडस करीत सप्तकोटेश्वराचे हे शिवलिंग पयलीं दिवचलच्या लाटांबरसे गांवांत आनी उपरांत आतांच्या नार्वे गांवांत हाडून ह्या शिवलिंगाची स्थापना केली. 1547 वर्सा ह्या शिवलिंगाची स्थापना जाल्या उपरांत फुडें छत्रपती शिवाजी महाराजान ह्या देवळाची निर्मिती केली.
सप्तकोटेश्वर शिवलिंगाचो हो इतिहास तर सगळ्यांकूच खबर आसा, मात फाटली 475 वर्सां चलत आयिल्ली एक आगळी वेगळी परंपरा ह्या गांवांत आमकां पळोवपाक मेळटा. ती म्हळ्यार दर वर्सा कार्तिक म्हयन्यांतल्या दसमी दिसा श्री सप्तकोटेश्वर आनी श्री काळभैरव ह्या दोनूय देवाच्यो पालख्यो नारायणराव सूर्यराव सरदेसाय ह्यांच्या समाधीक भेट दितात. तर पळोवयात ही नारव्या गांवची आगळी वेगळी परंपरा. आज अभिषेक म्हणजे नारायणराव सरदेसाय यांचे पूर्वज नारायणराव सूर्यराव सरदेसाय यांनी जे लिंग हांगा हाडून दवरलेले आसा ते लिंग म्हणजे सप्तकोटेश्वर लिंग. आणि सप्तकोटेश्वरान ताका कितें सांगलेलें, ही समाधी जी आज वडांनी म्हणटात थंयसर आमचे आसा, वडा झाड आसले थंय समाधी तेंची आसा. तर सप्तकोटेन ताका सांगलें वर्सांतून एकदां तुज्या भेटीक आपूण येतलो. म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना की आयच्याच किती दिसा ते मरण पावल्ले हें म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना, पूण आयची दशमी हे दशमीचे औचित्य साधून सप्तकोटेश्वर पालखी आनी काळभैरव पालखी अश्यो ह्यो दोन पालख्यो त्या समाधीच्या ठिकाणी वयता. थंय त्या पालखेचें पूजन जाता, समाधीचें पूजन जाता आनी पालख्यो परत मंदिरान येता. हो आयची दिसा. परत तशेंच फाल्यां एकादश जाल्या उपरांत परवां तुळशी द्वादशीचे जाता आनी वैकुंठ चतुर्थीची पालखी जी 4 म्हयने भितरल्यान भोंवता ती वैकुंठ चतुर्थी दिसा पालखी भायल्यान भोंवता. ती परत फुडचो पावस ये पर्यंत भायल्यान पालखी भोंवता. आनी कार्तिक पौर्णिमा ह्या दिसा वाड्याकारा प्रत्यर्थे देवाक अभिषेक जाता आनी वाड्याकारांची पालखी आसता तांची. आनी वाडेकार मंडळी हांगासर एक नाटक सादर करतात आनी दुसरे दिसा सकाळी रथ लक्ष्मी नारायणाच्या भेटीक वयता आनी लक्ष्मी नारायण रथ सप्तकोटेश्वराक पावपाक हांगासर येता. आनी हरी आनी हर ही भेट वर्सांतून 2 फावटी घडटा रथांचो, एक शिवरात्रीच्या दुसऱ्या दिसा आनी एक कार्तिक पुर्णिमा तिसऱ्या दिसा. असो हो सोहळो हे 4-5 दीस कंटिन्यू हांगासर चालू जातले. आयज मंदार सरदेसाय हांगासर तेंचे पूर्वजाच्या प्रत्यर्थे सप्तकोटेश्वरा कडेन अभिषेक करपाक गेल्ले आसा. आनी काही वर्सां पयलीं हांगासर सप्तकोटेश्वरा कडेन आवळी भोजन करताले ते काही कारणासर बंद पडला. थोड्यो गोश्टी हांगासर थोड्यो बंद पडलेल्यो प्रथा आहा त्यो. पूण ह्यो आयच्यान पौर्णिमे पर्यंत कंटिन्यू हांगासर प्रोग्राम म्हणटा ते कार्य चालू आसता.
देवूळ आशिल्लें ओरिजिनली दिवाळे आशिल्लें तें पोर्तुगीजांनी मोडलें आनी ताचें जें लिंग आशिल्लें तें आमची आतांची फेरी आसा फ्रॉम नार्वे टू मालार त्या सायडीक वता ती थंय एक बांय आसा थंय हाडून ताणें तें पोल्लें विसरले लोक. तर हो नारायणराव म्हणटा पळय तो आमचो पुर्वज जाचें नांव नारायणराव सुर्यराव ताका सपनां पडूंक लागली. एक खाडयो मनीस ताका सांगता आपणाक हांगाचो काळ आपणाक सामके रेब्यान रावता लोक आपणाचे माथ्यार सांगता हांगासून काड आपणाक. ताणें गांवांतल्या लोकांक विचारलें की हें कितें. तर ताणें ताका सांगलें की अशें एक देवूळ आशिल्लें हांगा सप्तकोटेश्वराचें आनी तें लिंग अमके अमके कडेन हाडून पुरलां. आतां ताजे कुशीक एक फोर्ट आशिल्लो 10-20 सामके हट्टे कट्टे लोकांक 2 व्हडी घेवन रातचे काळखान ते नार्वे ह्या गांवांतसून बेटार गेले आनी थंयचे ते लिंग काडलें आनी ते घेवन आयले. येता आसतना पुर्तुगीजांक कितें तरी मातसो चाहूल लागली म्हूण ताणीं गुळयो मारल्यो. तातूंत अशें म्हणटात की ताजो भाव मेलो. आतां थंय आनी एक समाधी ज्या समाधीचेर आतां आमी वेतले त्या समाधीच्या कुशीक आनी एक समाधी आसा आनी ती ताज्या भावाची अशें आमी मानतात. तर ताणें तें लिंग हाडून तो हांगा आयलो ना. तर हांगासून तो लाटंबरच्यान गेलो पयस गेलो. 2 वर्सांनी मागीर ताका लागीं हाडचो म्हणून तो लिंग घेवन आयच्या दिसा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा तो आज हांगा घेवन आयलो आनी हांगा एक केव आशिल्ली त्या केवान भितर ताणें ती दवरली म्हणजे गुहा आशिल्ली आनी ताजेर ताणें एक ल्हानशें देवूळ बांदलें आनी ताजेर वयर चुट्टां घालून ताणें तें कवरींग केलें. आतां तें करता आसतना थंय शिवाजी आयल्लो मागीर आनी मागीर शिवाजीचो मुकूट पडलो व्हीर लागून म्हूण ताणें एक परत बांदचें अशें ताणें ऑर्डर दिली. ती राजाज्ञा आमच्या दाराच्या वयर आसा. ओके. आयचो जो दीस आसा न्ही हो दीस आज 475 वर्सां जाता ताका जें लिंग त्या नारायणराव सुर्यरावान हांगा हाडून दवरलेलें. आतां तुमी विचारतले की नारायणराव सुर्यराव कित्याक तूं सरदेसाय मदीं खंयसून आयलो. तर हो नारायणराव सुर्यराव म्हणटा तो आमोणे नार्वे भटग्राम आनी सावयवेरें ही जी एरिया आशिल्ली ताजो सरदेसाय आशिल्लो. देसाय जे एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्ले तांचो हेड म्हणजे न्यायाधीशाचो सरन्यायाधीश तशेंच देसाय हांचो सरदेसाय ही एक पदवी. दीस इज अ टायटल लायक कुलकर्णी चिटणीस ऑल दीस सरनेम्स ती आमी एक्वायर केली सरदेसाय म्हणून आनी वेगळे. सो आज आमी म्हणटा आसतना नारायणराव संजीव सुर्यराव सरदेसाय अशें पूण नारायणरावाच्या समाधीचेर तुमकां दिसतलें नारायणराव सुर्यराव म्हणून. सो आज कितें जाता की देव बीइंग ग्रेटफूल की आपणाक त्या पोर्तुगीजांच्या ताब्यांसून हाडून हांगा ताणें हाडून दवरलो म्हणून तो मान म्हणून ताजी मुर्ती जी उत्सव मुर्ती आसा ती हांगासून ताज्या समाधी कडेन वता रावता थंय पुजा जाता ताका मान दिता आनी मागीर परती येता. सो दीस इज ग्रेटफुलनेस. कोणेंय जर आपणाक बरें केलें जाल्यार यू शूड ऑलवेज रिमेंबर दीस इज अ मेसेज दॅट गोस आउट फ्रॉम. आज आमी पालखी म्हणटात पूण असो टायम आशिल्लो 475 वर्सां जावन इमिजिएटली आफ्टर दॅट की त्या वर्सा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा हांगासून उत्सव मुर्ती थंय येताली. आतां ती पालखेन बसून येताली काय ती धरून व्हरताले काय माथ्यार धरून व्हरताले इज अ डिफरंट थिंग. बट हाका प्रथा आसा इज 475 years.
की दोन हजार 12 जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना पयलेंच बजेट जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकरान प्रेजेंट केल्लें तेन्ना ताणें सप्तकोटेश्वर देवळाचें म्हणल्यार रिस्टोरेशन परतें करप हें ताणें घेतिल्लें म्हळ्यार अनावन्स केल्लें पूण 5 वर्सां आमी तेन्ना पळयलें कांय जालें ना. आतां जेन्ना तुजो कुलदेव आनी तूं मंत्रीपद तुका मेळटा तेन्ना हांवें मागिल्लें म्हणटा तें आर्कायव्ज आर्किओलॉजी हें देवळाचें काम सुरवात करून कंप्लीट करतलो
आनी ताजे खातीर आमी डेडिकेटेड मनीस दवरिल्ले जे हेंच काम पळोवपी आशिल्ले आनीक सगळें सुरळीत जातालें आनी बरें काम जाल्लें आनी जें रिस्टोरेशन जालां तें बरें रिस्टोरेशन जालां. ताजे मागीर ह्या मया मतदारसंघात आमी आमचो कॅन्डिडेटूय बी घालो आनी जें काम अधुरें उरिल्लें म्हळ्यार बेजिकली एक सर्कीट आमी डिवेलप करूंक सोदताले वीच इज स्पिरिच्युअल ट्युरिजमा खातीर आनी मया लेक एज अ ट्युरिस्ट स्पॉट हे दोनूय कोरिलेट करून एक सर्कीट जें इवॉल्व करूंक सोदताले तें काम जालें ना. फक्त देवूळच कंप्लीट जालें आनी जें देवूळ कंप्लीट करपाक व्हडलो रोल असो नाशिल्लो तांणी चड गाजयलें. फुडलें काम जें कितें आहा तें तशेंच उरलां. जसो इतलो जयजयकार जाता गोंयांत आनी जे बसतात ते आपल्याक दैवत म्हणून छत्रपतीक मानतात अशें म्हणून सांगतात पूण ताजे फुडें तें काम कित्याक जायना हो प्रश्न म्हाका दिसता आयचे सरकारान उत्तर दिवंक जाय. जें काम जाल्लें पयलीं घेतिल्लें तितलेंच कामाचेर तें उरलां. ताजे फुडें 2 तळयो मागीर तें सर्कीट इवॉल्व करप आनी मागीर लोकांनी हें कंटिन्युअसली येवन पळोवप ही आमची हेरिटेज. ही हेरिटेज दाखोवपाचें काम जें सरकारान करूंक जाय आशिल्लें तें जायना आनी तें म्हाका जर ह्या सरकाराच्यान हे 2 वर्सांत जालें ना जाल्यार फुडें आमच्यान तें करूंक जाता. आतां जें फुडलें सेशन जाता तेन्ना हांव हें डिमांड करतलो आनी दर सरकार असो तसो तयार जायना जाल्यार मागीर तें फुडलें आमी करूंक शकता. आमची सरदेसाय फॅमिलीन हें देवळाची स्थापना करपाक जर आमी एक ऑलमोस्ट 500 वर्सां पयलीं जर आमी कॉन्ट्रिब्युशन आमचें आशिल्लें जाल्यार आतां ती समाधी बरी करपा खातीर आमच्यान ती कापाजाद आहा. सरकार जर करपाक फाटीं फुडें येता जाल्यार आमी तें फुडल्या वर्सा पयलीं आमीच तें काम सुरवात करून आमी कंप्लीट करता आनी आमी ताजी एक प्रॉपर हिस्ट्री डॉक्युमेंट करता. आमचे भितर खूब जाण आसात संजीव सरदेसाय बी तांणी हाजेर बरयलेलें आहा भावूय आहा आनी आर्टिकलां बरयल्या आनी ताजेर कंप्लीट हिस्ट्री फुडले जनरेशना खातीर दवरूंक जाय. बेजिकली फॉर पॉस्टेरिटी म्हणटात पळय आमी पॉस्टेरिटी खातीर उरपा खातीर तें आमी करूंक शकता आनी तें करूंक जाय. फुडल्या खेपे तें आमी वील टेक इट अप. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, माझे नाव रश्मिता वळवयकर आणि हांव तुमकां आज कला आविष्कार ह्या कार्यक्रमान तुमचो येवकार करता. आज हांव कॅन्डल मेकिंग हेचे 2 आयज कृती दाखयतले. कॅन्डल आमी खूब फावटी यूज करपाक शकता, जशें की आतां क्रिसमस लागीं पावला आनी त्या खातीर आमकां कॅन्डल्स ऑफकोर्स जाय. तितून 2 तरेचे प्रकार दाखयतले, जशें की एक जेल कॅन्डल आनी नॉर्मल पॅराफीन वॅक्स कॅन्डल. आतां स्टार्ट करपा खातीर फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां जाय वॅक्स, हें पॅराफीन वॅक्स, आनी दुसऱ्या कॅन्डलीक लागपाचें आसा तें जेल वॅक्स. मागीर आमकां जाय 2 ग्लास वॅक्स घालपाक आनी आमची कॅन्डल्स करपाक. थर्मामिटर जाय टेम्परेचर चॅक करपाक. ह्या हांवें थोड्यो अश्यो स्टिक्स घेतल्या, ते आमची कॅन्डल वीक आसा ते स्ट्रेट उरपाक जाय म्हणून. ही कॅन्डल वीक, सीजर, आमकां नायफ जाय पडटली कॅन्डल कट करपाक. हांव एक कन्फिटी यूज करता जी केक शॉपान बीन इजिली अवेलेबल आसा. आयज हांव हेंची कॅन्डल तुमकां दाखयतले. आनी पेटल्स, ही सुकयल्ली लॅव्हेंडर पेटल्स, सेंटेड पेटल्स आसा, आनी लायटर. आतां आमी पयलीं जेल वॅक्स जे आसा ते मेल्ट करून घेवया. हांवें हांगा इंडक्शनाचेर उदक तापयलां आनी तितून हांवें हे बावल दवरला आनी हितून आतां जेल वॅक्स घालतलें.
जेल वॅक्स तुमकां इजिली खंयच्याय स्टेशनरी शॉपान अवेलेबल आसा. एप्रॉक्सिमेट हे 300 to 350 रुपीज पर kg. सपोज तुमी बल्कान घेता जाल्यार हे तुमकां आनीक सवाय पडटले. आता हे आमचे वॅक्स जे आसा ते बॉयल जाल्ले आसा. एका एप्रॉक्सिमेटली एक 5 ते 10 मिनटां लागलेली आसा म्हाका. आमी आता हे डबल बॉयलिंग प्रोसेसान केला. आता हे मातशे निवले, वॅक्स जशे मातशे निवले की आमी ह्या ग्लासान ते पोर करपाक जाय. ह्या ग्लासान आमी पयली कॅन्डल वीक घेतली आनी मातशी डीप केली की हितून स्टीक करतली. ही डीप करतात कित्याक ना जाल्यार ती दसची ना पोनाक ग्लासाक. आनी म्हाजे कडेन आतां ही आसा एसेन्शियल ऑयल, मोगरा फ्लेवराचो 15 ml एसेन्शियल ऑयल. हे आमी जेन्ना आमचे वॅक्स थोडे कूल जातले तेन्ना आमी एसेन्शियल ऑयल घालतली. इन केस आमी पयलींच घालीत जाल्यार तो स्मेल जो आसा तो आमकां मागीर पेटयतकूच येवचो ना. आतां आमी वॅक्स काडला, मातशें निवला, आमी हे डायरेक्ट आतां ग्लासान पोर करया. हे पोर केले. आता इथून समतेच आमी मोगरा एसेन्शियल ऑयल घालया. ट्वेंटी to 30 ड्रॉप्स एप्रॉक्सिमेटली. आणि एका आमी मातसो ह्यो स्टीक घेवन मातशें स्वॉल करया सो दॅट ती एसेन्शियल ऑयल जे आसा ते सगळ्याक मिक्स जातलें. हांवें आनी एक आयस्क्रीम स्टीक यूज केल्या आनी हांव ही बेश्टी हलक्या हातान अशी दवरता सो दॅट ही वीक जी आसा ती स्ट्रेट उरतली. तुमकां जाय जाल्यार तुमी एक क्रेयॉन्स यूज करपाक शकता. जेन्ना वॅक्स मेल्ट जावपाक आमी घालता तेन्ना तुमी एक क्रेयॉन्स यूज करपाक शकता. तुमकां सपोज डिफरंट कलर वॅक्स जाय जाल्यार तुमी इल्लोसो ल्हानसो कुडको वॅक्साचो घातलो, क्रेयॉन्साचो घातलो जाल्यार तुमकां जाय ते हितून कलरान तुमची कॅन्डल मेळटली. एका आनीक डेकोरेट करपाक हांव ही ड्राय पेटल्स यूज करता. एका लेवेंडर स्मेल आसा, ही आमी बेश्टी वयल्यान उडयली की ते आपुणूच सेट जातली. ही तुमच्या कॅन्डलाक आनीक सोप दितली, आनीक तुमची कॅन्डल डेकोरेटीव दिसतली. तुमकां जाय जाल्यार तुमी वयल्यान सुद्दां दवरपाक शकता और मातशी पुश दिली की पळय भितर वयतली. हितूनच तुमची कॅन्डल पळय कितली क्लासी दिसता. दॅट्स इट. हे एक ओवरनायट सुद्दां तुमी सपोज सेट करपाक दवरली जाल्यार तुमकां सुंदरशी सोबीतशी अशी कॅन्डल रेडी मेळटली. एका आतां एक एप्रॉक्सिमेटली 5 to 6 hours जाय सेट जावपाक. पण हांव सजेस्ट करता की तुमी हे ओवरनायट दवरा, ती सारकी सेट जातली. सो हो आतां एक प्रकार आसलो जेल कॅन्डलीचो. असोच आमी आतां आनी एक प्रकार पळयतली पॅराफीन वॅक्साचो. सेम प्रोसेस आसा, सेम मेथड आसा, फक्त आमी वॅक्स डिफरंट यूज केला आनी हेजें आमी डेकोरेशन डिफरंट करतली. सो हांगा सेम प्रोसेसान डबल बॉयलिंग मेथडान हितून पॅराफीन वॅक्स हांव घालता. आता हे आमचे पॅराफीन वॅक्स जे आसा ते सारके पूर्णपणे मेल्ट जाल्ले आसा. पण हेका हांव आनीक मातशी सोबीतकाय येवपाक हांव कितें करतलें, म्हाजे कडेन हे क्रेयॉन जो आसा, हो जो क्रेयॉन आसा तेजो हांवें धाकटुले चंक्स काडल्यात, ल्हान ल्हान कुडके घेतल्या. ते आमी हितून एड करया. हितून कितें जातलें की आमचे जे वॅक्स आसा तेका एक लायट पिंक सो एक कलर येतलो आनी आमची कॅन्डल आनीक बरी दिसतली. हे पळयात, एक वॅक्स जे आसा ते पूर्णपणे मेल्ट जाल्ले आसा. आतां आमी काडया. आतां जशें आमी जेल कॅन्डलीक यूज केल्ले तशें सेम वे आमी आतां हे पॅराफीन वॅक्स ह्या बावलान घालतले. तर म्हाजे कडेन एक बावल आसा, ताका सुंदरशें अशें क्रॅक केल्लो कसलो डिजायन आसा. ह्या हितून आमी सेम मेथडान ही कॅन्डल वीक मातशी हितून डीप करून ह्या मदीं ग्लासाक लावया.
मदीं पळय लावया. आनी ह्या कॅन्डली खातीर हांवें हो पळय रोज एसेन्शियल ऑयल घेतलेलें आसा, वीच इज द सेम कंपनीचें आसा हें. रोज एसेन्शियल ऑयल 15 ml. हेजे आमी एक 10 ते 20 ड्रॉप घालतली. बट पयलीं आमी हे वॅक्स जे आमी मेल्ट करून घेतला ते आमी बावलान घालया. सेम तरेन हितून आमी एसेन्शियल ऑयल घालया 20 to 30 ड्रॉप्स. खूब जाणां जेन्ना हो वॅक्स बावलान आसता म्हणजे तुमचे मेल्ट करता त्या आयडनान आसता तेन्नाच एसेन्शियल ऑयल घालता. बट हांव ते जेन्ना बावलान घालता तेन्ना घालता. नाजाल्यार कितें जाता तुमचे सगळे बाकीचे जे तुमी वॅक्स मेल्ट करतली त्या कॅन्डलीक तुमचो मातसो सेम स्मेल येतलो. सो हे घातलें आनी स्टीक दवरली सो दॅट तो वीक जो आसा कॅन्डलीचो तो सरळ उरतलो. आनी मातशी जेन्ना ही सेट जातली तेन्ना आमी ही कन्फिटी घेवन वयल्यान ती कॅन्डल सजयतली. आतां आमी हांगासर 2 तरेची कॅन्डल शिकलेली आसा. ती म्हणजे एक जेल कॅन्डल, तितून आमी मोगरा एसेन्शियल ऑयल घालून आनी लव्हेंडर पेटल्स घालून केल्ली आसा. आनी सेकंड वन आसा ती ही जी पॅराफीन वॅक्साची आसा आनी तितून आमी ल्हानशी कॉन्फिटी घालून ती सजयल्ली आसा. सो अशा प्रकारे तुमकां जे सामान जाय पडटा ते तुमकां म्हापसा मार्केटान सुद्दां अवेलेबल आसा. इवन पणजे न्यूली स्टोर ओपन जाल्लो आसा आंतुरियम म्हणून, तितून तुमकां तरेतरेचे वॅक्स प्लस तरेतरेचे जे तुमकां कॅन्डल वीक लागता, जे थर्मोमिटर लागता, जे कितें लागता ते सगळे अवेलेबल आसा. हे कॅन्डल्स तुमी घरा कडेन सुद्दां स्मॉल बिझनस कसो तुमच्या खातीर तुमी स्टार्ट करपाक शकता. हितून तुमकां चड इन्वेस्टमेंट लागना फर्स्ट ऑफ ऑल, आनी घरांच्या बायलां खातीर हो बेस्ट ऑप्शन. सो तुमकां ह्यो हांवें 2 शिकयल्या त्यो तुमी नक्की ट्राय करा. पळयत रावा कला आविष्कार. देव बरें करूं. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकर. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. तुका मायकल लोबो जाय असे प्रश्न करीत मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाटकाराचेर जीव घेणा हल्लो. हल्ल्याचो सर्वपक्षीय राजकीय फुडाऱ्यांनी केलो निषेध. कारवायेची मागणी. सनबर्न महोत्सवाविशीं तिगांची 3 मतां. मंत्री सुदीन म्हणटा सनबर्न सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस. जाल्यार रवी सांगता मुख्यमंत्री घेतलो निर्णय. जिताचो सनबर्नाक येवकार. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री म्हणून निश्चित. महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीच्या बसकेत फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय. कर्मचाऱ्यांचो पीएफ आडोवन दवरिल्ल्या गोयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्राची कारवाय. कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेराताची म्हायती. उपजिल्लो अधिकारी कार्यालयात एलडीसी पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या गुणपत्रिकेत घोळ. संबंधित यंत्रणेकडेन आव्हान दिवपाची मडगांवच्या चलयांची तयारी. आणि म्हापशा कोरजुयेच्या एका 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॲपा वरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार. फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचें आयला उक्ताडार. आता पळयात खबरो विस्तारान. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचे आता निश्चित जाला. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत फडणवीसाच्या नावाचेर शिक्कामोर्तब जाले. आता अधिकृत घोषणा आणि सोपूतवेदी बाकी.
महाराष्ट्राची विधानसभा वेंचणूक 20 नोव्हेंबराक जाल्यार ताचो निकाल 23 नोव्हेंबराक जाल्लो. मात 10 दीस जावन लेगीत महाराष्ट्राच्या नव्या मुख्यमंत्र्याच्या नांवाची घोशणा जावंक नाशिल्ली. महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री कोण आसतले हे विशीं सगळ्यांक उमळशीक आशिल्ली. फाटले कांय दीस बरेच नाराजी नाट्य जाले. निमणे आतां देवेंद्र फडणवीसूच मुख्यमंत्री जातले हें निश्चित. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत देवेंद्र फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय मेळ्ळी. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कर्मचाऱ्यांचो PF आडून दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्रान खर कारवाय केल्या. या 8 कंपन्यांचेर केंद्र सरकारान दंडात्मक कारवाय केल्या, कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगले. No, but I'm saying if PF is a must, no, what companies basically got to follow the rules. I mean, the department must have taken action on that. But I didn't have any meeting lately with this thing because I'll be having a meeting tomorrow with the commission. Not on that issue, but on the other issue. Which issue will be? Tomorrow is the workers. We are supposed to form this thing, a committee on that. On the board, the fresh board which was not existing actually, we are supposed to incorporate it. Labor bank. Not labor bank board. There's another workers board or some board is coming. ते ॲक्शन घ्यायला सर्व बीन सस्पेंडेड. त्याच्यानंतर आम्ही काय हे करणार इन्व्हेस्टिगेशन गोइंग ऑन. आय थिंक दॅट मॅटर हॅज बीन गिवन टू विजिलन्स. आय थिंक विजिलन्स इज गोइंग टू लुक इनटू. No, that one matter is actually going on in the court also regarding that. Now what that administrator what he has done, I think for what administrator has done by transferring it, I think that is the thing which has been going on with the vigilance department. But otherwise the matter is going on in the court. Smart city update, I have still not taken an update because of what is the now as far as the chairman of the smart city, the chief secretary is the chairman. So he has just taken over as chief secretary. He has not had the meeting yet. So once the meeting is done, I will come to know what is the outcome. उपजिल्हाधिकारी कार्यालयात LDC पोस्ट भरपा खातीर घेतिल्ल्या कौशल्य परीक्षेच्या गुणपत्रिकेत घोळ झाला असो दुबाव दक्षिण गोंयांतल्या कांय चलयांनी केला. ह्या फेरफार प्रकरणात आव्हान दिवपाचो निर्णय ह्या चलयांनी घेतला. मयेच्या सरकारी पॉलिटेक्निकात ही परीक्षा घेतिल्ली. मार्कलिस्ट व्हेरीफाय करपा खातीर दक्षिण गोंयांतल्यो 2 चलयो बुधवारा मय पॉलिटेक्निकात आयिल्ल्यो. तांचे वांगडा गोवा फॉरवर्डाचे कार्यकर्ते आशिल्ले. बंद दाराआड मार्कलिस्ट व्हेरिफिकेशन जालें, मात ह्या चलयांचे समाधान जावना. या प्रकरणात संबंधित यंत्रणेकडेन आव्हान दिवपाची तयारी ह्या चलयांनी केल्या. हांवें कलेक्टरेटान LDC पोस्टाक एप्लाय केल्लें आशिल्लें. सो आमी हेका एग्जामिनेशनाक लागून आमकां मार्क्स आशिल्ले ते प्रोवायड करूं नाशिल्ले सारके, म्हण आमी व्हेरिफिकेशनाक लागून घातले मार्क्स. सो आयज आमकां फिजिकल व्हेरिफिकेशनाक लागून आपयलें. सो आय एम नॉट सॅटिस्फायड विथ दॅट थिंग्स वीच दे शोन द पेपर्स. बेजिकली कित्याक की हे जे क्लार्काचे पोस्ट आशिल्ले हातूंत भितर इन कलेक्टोरेट ताजें एग्जामिनेशन जाल्लें आनी एज इट इज जॉब स्कॅम आज खबर आहा तुमकां खंयच्या लेवलाचेर गोंया भितर जालां तें. आनीक ह्यो सगळ्यो एग्जामी एक एकदां आमकां दिसता की एग्जामी जातकीर बी कांय वेळाचेर सेटींग जाता आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण आपआपले पोस्ट भरतात. नाजाल्यार अशें केन्नाच जायनाशिल्लें की थोड्या डिपार्टमेंटा भितर एकाच मतदारसंघातले सगळे पोस्ट भरता पळय तशें केन्ना जायनाशिल्लें. हें सेटींग आहा म्हणटा तें तशें जाता. सो देर आर सर्टन कॅन्डिडेट्स हू आर फ्रॉम फातोर्डा. दे वर नॉट हॅप्पी की बाबा हें जालां तें सारकें बरोबर जालां काय ना म्हण. तांणी RTIचेर इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आनी पर्सनल व्हेरिफिकेशन मागिल्लें. आज तें पर्सनल व्हेरिफिकेशन करपाक हांगा दिवचल हें जें पॉलिटेक्नीक आहा तंत्रनिकेतन थंय आमी आयिल्लीं. आनीक नाव शी हॅज सीन शी वॉज शोन द पेपर्स आनी शी फावंड सर्टन डिस्क्रिपन्सीज. तातूंत भितर कांय ताका डिस्क्रिपन्सी मेळ्ळात. पूण जो इन्फॉर्मेशन ऑफिसर आशिल्लो तो म्हणटा की आपल्यालें काम फक्त दाखोवपाचें. आय कॅनॉट लिसन टू युअर क्वेरीज नाव. आनी इन्फॉर्मेशन ऑफिसर सांगता सारकें ताणें फक्त दाखोवपाचें. एनीथींग क्वेश्चन्स आमचे कडेन जे आहात आमकां जे प्रश्न आसा ताजे संबंदी ते आमी अपिलेट ऑथॉरिटी जी आसा कूड बी प्रिंसिपल ऑर ताजे नंतर हायर ऑफिसर हांचे म्हऱ्या आमकां वचचें पडटलें. ती तयारी आमी तयारी दवरला. आतां हें जातकीर
आमी परतून एकदां अपिलां वतले बिकॉज देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज वीच वी फावंड आनी दोज नीड्स टू बी आन्सर्ड बाय द ऑथॉरिटीज. तें जातकीर मागीर आमी परतून एकदां क्लॅरिफाय करतले ह्या विशयाचेर. आयच्या तारखेक आमी जे इन्स्पेक्शन जालां ताजे बद्दल सॅटिस्फाय नात. देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज आनी आमकां दिसता की हो जो जसो जॉबाचो घोळ चल्ला तशे तरेचो घोळ करपा खातीर हें नाटक आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. म्हापशा खोर्जोयेच्या मार्था पेरेरा ह्या 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॅपा वरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला. फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो व्हॉट्सॅप अकाउंट हॅक जाल्लो. तिका आयिल्ल्या फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा. हॅकरान तिच्या अकाउंटा वरवीं फटीच्यो मेसेजी धाडून लोकांकडल्यान पयशे उखलपाचो यत्न केलो. देखून ह्या फटवणुके विशीं म्हापशा पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. सध्या सायबर गुन्यांवांनी वाड जायत आसा. लोकांचे फेसबूक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम सारकिल्ले अकाउंट हॅक जावपाचे प्रकार वाडल्यात. अशीच एक घडणूक म्हापशेच्या खोर्जुवे वाठारांत घडल्या. 2 डिसेंबराक खोर्जुवेची मार्था पेरेरा ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्लो. तिका एका नंबरा वरवीं हेल्प अशी मेसेज आयिल्ली खंय. उपरांत मार्था हिणें ताका रिप्लाय केल्लो. आपणी चुकून नंबर धाडला तो आपल्याक परत धाडा अशी मेसेज मार्था हिका आयिल्ली. ते उपरांत तिचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे सांगकार आयले. ही घडणूक तिणें आपल्या घरच्यांक सांगली आनी आपलो व्हॉट्सॲप अकाउंट अनइन्स्टॉल केलो. पळयात. Someone from a phone number of my good friend, a lady. She sent me a message, no phoning, just a message to say I need help. So I was wondering, since it is my good friend, what helps you? I just asked back message, what help? Message back again to me. I accidentally sent you a 6 number to you. Can you please send me back to me? I sent it back to her. That number was here. I got it here, 988-5507. And soon after that, I get another thing to say, and then asking me to tap on a phone number, and if I agree to continue something, I felt something is wrong here. Why should somebody ask me my phone number again and all that? And then I really just left it at that. Now it looks like from Margaret, that's the one, came to me. She previously got from someone else also. And then my friends who are on my list are getting all these messages, Martha, help. And they're calling me, Martha, what's happening? Why are you doing all this? I said, it's not me. He's asking you for help. And one, my relatives asking this, whoever they are, even 5,000 rupees to help somebody, send immediately, we will pay you back, and so on. असल्या सायबर गुन्यांवाविशीं जागरूकताय जावपाक जाय. तशेंच लोकांनी असल्या प्रकरणाची पुलिशेंत कागाळ करपाक जाय अशें आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान सांगलें. व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाला म्हण आनी तिगे फ्रेंड्स आसात ते व्हॉट्सॲपान तांकां मेसेज धाडटात सांगपाक मार्थाक हेल्प जाय म्हण, मार्थाक पयशे जाय म्हण आनी मार्था प्रॉब्लम आसा म्हण. आनी तिणें तुमकां सांगलां की मातशें मानून घेवपाचें न्ही म्हणून आनी कोणाचे असले मेसेजीस जाल्यार इग्नोर करपाचे. सायबर क्रायम ते आनी सायबर क्रायम रिपोर्ट करून पडटले नाल्यार नियरस्ट पुलीस स्टेशनार तुमी वसात आनी सांगात असलो स्ट्रेंज कॉल आयले जाल्यार तुमी रोखडे रिपोर्ट करात. वयल्यान कांय तांकां मेसेजी तिच्या व्हॉट्सअप अकाउंटा वयल्यान तिचे जे रिलेटिव्स आसा, तिची जी फॅमिली मेंबर्स जे आसा इन गोवा आनी आउट ऑफ गोवा, जे काही तिची फॅमिली मेंबर्स जे आसा अब्रॉड, तांकांय ह्या व्हॉट्सअप मेसेजी वयल्यान काही फ्रॉड्स जाल्ल्यो सध्या हांगासर अशी घडणूक घडलेली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोतीकर. दिवचल मालातल्या पिळगांव वाठारांत सध्या वांयगण शेताचें काम सुरू आशिल्ल्याचें दिसून येता. मात शेतकारांमदीं पयलीं सारको नेट ना. चडशा शेतकारांनी अजून वांयगण शेतां करपाक लक्ष घालूं ना. पयलीं ते आदले जाणटे गेले न्हू, आनी काम करीत ते गेले न्हू. आनी आतांचे भुरगे न्हू, ते भुरग्यां खातीर आतां भुरगे सगळे देवाक कबुल्ल्या न्हू. दुसरें म्हाका दिसता हांगासर जानेवारी म्हयनो म्हटल्यार उदक मेळना. ना ना ते तुका लागे तूं उदक नासल्या कारणान हे वटेन बेगीन वांयगण करता पळोवन अजून बाकीच्यांनी म्हाका दिसता हातीन घेवंक ना. म्हणजे आनी शक्यता कमी उदकाक लागून. म्हणजे आता एक ठरावीक शेतकार आहा तेच करतात. हांगासर पिळगांवान मातसो उदकाची मारामारी जाता, तेका लागून लोक वांयगण करपाक फुडें येनात. म्हणजे काय ठरावीक आहा ते करता. जानेवारी म्हयन्यान मागीर उदक पिकोवंक ना जाल्यार मागीर शेत कडशी देना जाल्यार मागीर अशें जाता.
दिवचल तालुक्यातल्या चडशा गावांनी अजूनय वांयगण शेतां करपाची परंपरा चालू आसा. तालुक्यात येवपी पिळगांव वाठारांतले शेतकार तर वांयगण शेताच्या सिजना वेळार दर वर्सा साधारण 1 म्हयनो पयलीं वांयगण शेतां करपाच्या कामात लक्ष दितात. ताचें कारण म्हळ्यार दर वर्सा पिळगांव वाठारांत साधारण जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्याच्या मजगती उदकाची प्रचंड समस्या निर्माण जाता. देखून पिळगांव वाठारांतले शेतकार जाता तितल्या बेगीन वांयगण शेतां करपा कडेन लक्ष दितात. सध्या पिळगांव वाठारांतल्या कांय शेतकारांनी वांयगण शेताची मशागत हातांत घेतिल्ली आसा. 1-2 शेतकारांनी पेरिल्लो तरवो लेगीत रुजून आयिल्लो आसा. मात अजून तरी चडशा शेतकारांनी वांयगण शेताच्या कामा कडेन लक्ष दिवंक नाशिल्ल्याचें दिसून येता. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कांय शेतकारांनी अंदू वांयगण शेतां करप ना असो निर्णय घेतिल्ल्याचें कळटा. ताका लागून अंदू पिळगांव वाठारांतल्या वांयगण शेतां लागवडीचेर परिणाम जावन वांयगण शेताचें प्रमाण कमी जातलें असो एक अदमास आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पिळगांवच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. साखळे बर बाजारात झाडाक गळ घेवन विठ्ठलापूर कारापूरच्या तरणाट्यान आत्महत्या केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गजानन वांतेकर ह्या तरणाट्यान फांतोडेर 4 वरांचेर साखळेच्या काळा मार्केटा मुखार आशिल्ल्या झाडाक गळ घेवन ही आत्महत्या केली. पुलिसांक म्हायती मेळटाच तांणी घडणूक थळार वचून पंचनामो केलो आनी कूड ताब्यात घेवन पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्या. मात ह्या आत्महत्येचें कारण अजून स्पश्ट जावना. निर्मलानगर शेल्डे केप्या भाड्याच्या कुडीत रावपी एका झारखंडच्या कामगाराची कूड सापडल्या. घराच्या दनयान पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी येवन हे घडणुकेचो पंचनामो केलो. ताची कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिल्या. ताच्या मरणाचे अजून मेरेन कारण स्पश्ट जावना. पुलीस हे घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. आम्ही आज ज्या शेल्डे वाठारात इन्सिडंट जालो एक झारखंडाचो लेबर एज अराउंड 50 रामकुमार जो आपल्या जो भाड्यार रावपाचो रूम सापडलेलो आसा. तेजे नंतर जे ओनर आसा तेणे केटी पुलिसांक इन्फॉर्म करून बॉडी आसा सद्या पुलिसेन ताब्यात घेतल्या. प्रायमरी हेल्थ सेंटरा आयले तरी तेणो मृत्यू घोशीत केला. आनी ह्या बरोबर लेबर आसा तेंची इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आतां फुडलें ती बॉडी आसा पोस्टमॉर्टम डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव व्हरता आनी हेका पुलीस तपास चालू आसा. हांव बुधवारा खांडेपार खुर्साकडेन मारुती सुमो आनी अल्टो कारी मदीं जाल्ल्या अपघातात 2 जाण गंभीर जखमी जाले. ओव्हर स्पीडीन आशिल्ल्या अल्टो कारीन चलोवप्यान ओव्हरटेक करतना फाटल्यान सुमोक नेटान धपको मारलो. ह्या अपघातान अल्टो चलोवपी आनी ताच्या कुशीक बशिल्ले गंभीर जखमी जाले. दोगांकूय उपचारा खातीर फोंडेच्या आयडी हॉस्पिटलांत भरती केल्या. नमस्कार, आमी खांडेपार खुर्सा कडेन हांगा आसा. ते जाग्यार सकाळी 10 दरम्यान 10 ते 10:30 ह्याच्या दरम्यान हांगा एक अपघात जाल्लो आसा. दोन्ही गाडयो फोंडेचे दिशेन वयताल्यो. एक एग्रीकल्चर गव्हर्मेंटाची सुमो तिका हाडून तेणी फाटल्यानच्यान मारलेली आसा आनी ती जी गाडी आसा ती ऑल्टो गाडी आसा ती गाडी बरी फास्ट आशिल्ली अशी म्हणून हांगा सगळीं सांगता. खूब जाणां अशें ओव्हरटेक करून ती गाडी हांगा आयले आनी ती ओव्हरटेक करून वयतना तिका जी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची गाडी आसलेली तिका फाटल्यानच्यान धक्को मारलेले आसा. आनी तेन्ना जे ऑल्टोन गाडयेन 2 जाण आसलेले ते जखमी जाल्ले आसा
आनी तांकां हांगा आयडी हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर येल्ले आसा जाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा गाडयेन जी वयताली ती पणजे वचपाक वयताली, फोंडेच्या दिशेन पणजे वचपाक वयताली, जी धारबांदोडा कार्यालयाची गाडी ती पणजे वचपाक वयताली, तितून एग्रीकल्चर एसिस्टंट ऑफिसर आसलेलो आनी ड्रायव्हर आसलेलो. जेन्ना तांकां फाटल्यान धपको मारला तेन्ना तांकां हांगा ताका एग्रीकल्चर ऑफिसरा तांकां मातशें वोटाक मातशें मार लागलेले आसा, व्हडलें कांय ना. आनी जे कळटो नाशिल्ले तांकां गंभीर दुखापत जाल्ली आसा, तांकां आयडीन हॉस्पिटलांत दिल्ले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर खांडेपारच्यान एकनाथ खेडेकर. पेडण्या बस स्टँडाच्या वाठारांत सगळे कडेन हळशीक पातळ्या. संबंधीत प्रशासनान ह्या बस स्टँडा कडेन पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचें दिसून येता. सेप्टीक टाकयेचे घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून वाठारांत घाण वास मारता. बस स्टँडार येवपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालून ही समस्या सुटावी करची म्हणून थळाव्यांनी मागणी केल्या. आयज आमी पेडणे बस स्थानकाच्या वाठारांत आसात आनी ह्या वाठारांत जर आमी नजर मारली तर सगळीकडे घाण दिसून येता. कदंब महामंडळाचे हे बस स्थानक, पूण हाचेर दुर्लक्ष जाल्ल्या कारणान ताची निगा राखली गेली ना. हांगासर एक सायटीन सेप्टीक टँक आसा, ती टँकीचे उदक थेट भायर येवन लोकांक दुर्गंधीचो त्रास जाता. हाचेरय लक्ष सरकारान दिवन हाचेर बेगोबेग उपाय येवजण करची. थळावी जी नगरपालिका आहा तांणी लक्ष घालून हाचेर उपाय येवजण करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. कोटकारवाडो पेडण्या शेतान नांगरतना पावर टिलर आंगार पडून उल्हास कोटकर ह्या शेतकाराक दुर्दैवी मरण आयलें. आंगार पावर टिलर पडिल्ल्यान आंगाचेर कितलेशेच घावे जाल्ले. थळाव्यांनी ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्लो, मात हॉस्पिटलांत पावल्या उपरांत दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें सांगलें. आयज काल शेती करप, कश्ट करप, परिश्रम घेवप आनी त्या शेतांतल्यान वेगळ्या तरेची उत्पन्न घेवप, पीक घेवप हे शेतकऱ्यांचे काम. पयलींचो काळ पळयलो जाल्यार व्हडा प्रमाणान पारंपारीक पद्दतींनी शेती करपाचें काम शेतकरी करताले. तातूंत बैलांचो वापर करून शेत नांगरणी करप, मनुष्यबळ वापर करून जी बाकीची कामां आसा ते शेतकार करताले. पूण आयज आधुनीक पद्दतीचो काळ आशिल्ल्यान यंत्राचो वापर करून व्हडा प्रमाणान शेती वेगवेगळ्या प्रकारची केली वता आनी केन्ना केन्ना यंत्रच मनुश्याचो घात घेता अशी घडणूक कोटकरवाडा पेडणे हांगासरल्या एका शेतकरी पावर टिलरान आपले शेत नांगरतालो. त्या पावर टिलरांत वयल्यान ताबो सुटान तो पावर टिलर उल्हास गणेश शेटकर 70 वर्साच्या ह्या शेतकऱ्याच्या आंगाचेर आयलो आनी ताका जखमी तातूंत जालो. त्या उपरांत ताका मरण आयलें. ही घडणूक वायट घडली आनी ही घडणूक घडल्या उपरांत काही लोकांनी शेजाऱ्यांनी पळयले, तांच्या घरच्या लोकांनी पळयली. लोकांनी धांव घेवन ताका तातडीन तुयी हॉस्पिटलांत व्हेलो, पूण हॉस्पिटलांत दोतोरांनी तपासणी करत आसतना तो मेल्याची जाहीर केली. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या डीएनए वेल्यान निर्माण जाल्लो वाद थंड जाता थंयच आसा. आतां सोशल मिडियाचेर सुभाष वेलिंगकारान फ्रांसीस झेवियराचेर पोस्ट करून नव्या वादाक तोंड फोडलां. पळयात पुराय बातमी. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता दिसाच सुभाष वेलिंगकारान सोशल मिडियाचेर एक वादग्रस्त पोस्ट केला. गोमंत भुंयेचो निर्मातो परशुरामाक वंदन करतना सुभाष वेलिंगकारान सेंट फ्रांसीस झेवियरा विशीं केल्ले हे पोस्ट पळयात. छत्रपती संभाजी महाराजांचा हल्ला परतवून पोर्तुगीज साम्राज्याचे रक्षण केले असा चमत्कार आजही चर्च ज्याच्या शवाच्या नावावर खपवते तो पोर्तुगीज हस्तक मुक्त गोव्याचा पॅट्रॉन सेंट. हे लॉजिकच बेकार आहे. झेवियरला पोर्तुगालच्या राजाने व पॉपने धर्मांतराद्वारे भारतात पोर्तुगीज साम्राज्य बळकट करण्यासाठी पाठवला. भारत देशाच्या रक्षणासाठी नव्हे हे तर अडाण्यालाही माहीत आहे, होय ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सरकारातलो एक घटक गोंयांतली शांतिकाय भंग करपाचें काम करता. आतां गोंयाक गोंयचो सायबूच वाटावपाक शकता. गोंयच्या सायबानूच शांतिकाय भंग करप्यांक माफ करून शांतिकाय तिगोवन दवरची अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता. मंगळारा पोरण्या गोंयांत सायबाचें दर्शन घेतल्या उपरांत विजय उलयतालो. गोंयचे सायबाचें फेस्त सगळ्या गोंयकारांक गरजेचें. गोंयचो सायब जे म्हणसर गोंयांत आहा ते म्हणसर गोंय बरें आहा, गोंय साल्वार जाता.
अशी एक म्हण आहा आनी अशें लोकांची बिलीफ आहा. हे फेस्ताचे दिसाक हांव देवा कडेन मागता की गोंयांत सगळ्या धर्मांचो एकवट जो आहा तो तसोच उरचो आनी गोंयकारपण तितून उरची. गोंयचो सायबूच गोंयकारपण राखूंक शकता. सो बेसिकली पीस पळोवपाक मेळूंक फायनली हिंगा. सो मातशें हे आसलेलें पीस मातशें मेंटेन आहा कशें पीस मेंटेन आहा इन स्पायट ऑफ द एफर्ट्स टू ट्राय टू disturb it by the persons who are running the government. Their role is also suspect. आता खंयच्या तोंडान ते कितें सांगतात ते म्हाका कळना. हेच डिस्टर्ब करपाक इनवॉल्व जाता. साहेब गोंयच्या साहेबान तांकां भोगसूंक आनी फुडार गोंयकारांक बरो आसचो. संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकांमदी गोयच्या एसटी रिझर्वेशन बिलाचोय आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमाती खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्ले. लोकसभा वेंचणुके आदीं केंद्रीय मंत्रिमंडळान ह्या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिल्ली. गोयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली. ते उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच ताचे कायद्यात रुपांतर जातले. सध्या संसदेन अधिवेशन चालू आसा आनी ह्या अधिवेशनान जायती विधेयकां फुड्यान येवपाची आसा. एकूण 16 विधेयक आसात. ह्या 16 विधेयकांत एक म्हत्वाचें विधेयक आसा तें म्हटल्यार गोंयच्या अनुसूचित जमातीक विधानसभा मतदारसंघान खंयचे मतदारसंघ आरक्षण करपाचें हें विधेयक आसा. खरें म्हटल्यार हें विधेयक जें आसा हें फाटल्या अधिवेशनान पास करपाचें आसलें पूण ते फाटल्या अधिवेशनान सुद्दां पास जावंक ना. हेचेर जायत्या विरोधकांनी जायती टिका सरकाराचेर केली की तुमकां हे विधेयक पास करपाक मेळोंक ना, तुमी फक्त लोकांच्या तोंडाक पानां पुसता अशी विरोधकांनी टिका केलेली. तेच्या उपरांत परत आतांचें जें अधिवेशन आसा हिवाळी अधिवेशन ह्या अधिवेशनान जी 16 विधेयकां येतली तितून हे एक विधेयक आसा जेतून अनुसूचित जमातीक मतदारसंघान आरक्षण मेळटलें की ना हें ठरतलें. हेच आश्वासन फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां सरकारान दिल्लें आनी अनुसूचित जमातीन तेका त्या टायमार असो स्टँड घेतलो की हे विधेयक जर पास जायना जाल्यार आमी लोकसभा इलेक्शन जे जालें फाटीं ताका आमी मतदान करचें ना. पूण सरकारान तेंची मनधरणी केली आनी ह्या फावटी ह्या अधिवेशनान हे विधेयक पास जातलें अशें आश्वासन दिल्लेलें. त्याच प्रमाणान त्यांनी आता हे 16 विधेयकां मदीं हे एक विधेयक घातलेलें आसा. हे विधेयक पास जाता की ना हे आमकां येणाऱ्या काळान कळटलेंच. जशें अधिवेशन फुडें वयता त्या अधिवेशनात हे विधेयक पास जातलें की ना हें कळटलें. आमी ही अपडेट तुमच्या मुखार परत घेवन येतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरीत टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचें थारायला. ह्या 40 प्रकल्पांमदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरीत टावन स्क्वेअर उबारपाचें थारायला. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. भारतांत प्रत्येक सेक्टरांक विकास जावचो, पर्यटनाक गती मेळची आणि भारताची उदरगत जावची ह्या खातीर कांय निर्णय घेतलेले आसात. तितूंतलो एक म्हटल्यार स्पेशल असिस्टंट टू स्टेट अँड युनियन टेरिटरी फॉर कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट ह्या स्किमी अंतर्गत म्हणजे SASCI ह्या स्किमीच्या अंतर्गत 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाक केंद्र सरकारान ठरयलेले आसा. आणि ह्या पुराय प्रोजेक्टांची जी कॉस्ट जे आसा ते जावन आसा 3295 कोटी रुपया. येद्या व्हडल्या प्रमाणात खर्च करून 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाचे केंद्राच्या पर्यटन खात्यान ठरयलेले आसा. आणि सगळ्यात बरी बाब अशी की ह्या 23 स्टेटी मदीं गोंयाचो समावेश आसा आणि ह्या गोंयान ह्या 40तले 2 प्रोजेक्ट जावपाचे आसा. तितूंतलो एक व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार फोंड्या हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे म्युझियम जावपाचे आसा. त्याची कॉस्ट जवळपास 97 कोटी रुपया जावन आसा. आणि दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा तो पर्वरे हांगासर टावन स्क्वेअर एक प्रपोज टावन स्क्वेअर आसलो तो करपाचो थरयला. त्याची कॉस्ट जवळपास 90 कोटी रुपया जावन आसा. म्हणजे पळोवंक गेले जाल्यार जवळपास 200 कोटी रुपयाचे काम हे गोंयान जातले. आणि हे 2 व्हडले प्रोजेक्ट केंद्र सरकारच्या पर्यटन खाते
करता आणि ही जी माहिती असा ही केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत यांनी आपल्या ट्विटर अकाउंटाचेर ट्वीट करून दिली. अशा प्रकारच्यो अपडेट्स आम्ही तुमच्या मुखार घेऊन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. आनी एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धन्यान केल्या. पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार तेंच्यांनी स्टेटमेंट केल्ल्या. पुलीस तैनात करचो अशें तांचे थाराव पास जाल्ले. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आनी आमची भटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच अँकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नाका. हे बुलेटिन मुजरत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट ह्या लाईव्ह बुलेटिनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. सनबनाचो बोवाळ सोंपता सोंपना दुसरे वटेन मांद्र्या वेगळ्याच राजकारणाक सुरवात जाल्ली आसात. कांय दिसां पयलीं कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन सांगिल्ले की आपूण मांद्रेंतल्यान वेंचणूक लडोवपाक शकता अशे तरेचे स्टेटमेंट केल्ले. पूण ह्याच तेज्या स्टेटमेंटा उपरांत आतां एक वेगळेच तरेचें राजकारण जाल्लें आसा आनी एकल्याक कोणे तरी अनवळखी व्यक्तींनी बरोच मार घालो. ही दोनूय तुमकां सविस्तर बातम्यो 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटलो. सगळ्यात पयलीं सनमनाची अपडेट घेवपाक गुत्तेजा कडेन वचुया, ताचे कडल्यान जाणून घेवया सनमना विशीं स्पेशल रिपोर्ट. सनबना विशयी सत्ताधारी आमदारांनी वेगवेगळी मतां मांडल्यात. सुदीन ढवळीकर, मंत्री सुदीन ढवळीकर म्हणटा सनबन सारकिल्ल्या गजाली पासून आपूण खंय सदांच पयस रावता. जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबना विशयी निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसात. तसोच मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकर म्हणटा की सनबन तांणी पयलीं हेका सनबनाक विरोध केलो आनी आतां तांणी भुमिका आपली बदलल्या की म्हणटा इडियम सारके फेस्टिवल हे गोंयांत जावप गरजेचें आशिल्लें तो म्हणटा. आनी जी दुसरी अपडेट जी आसा ती म्हळ्यार महाराष्ट्राचें इलेक्शन ते 20 नोव्हेंबराक जालें आनी ताचो निकाल जो आसा तो 23 नोव्हेंबराक जालो. पूण तो मुख्यमंत्री तांचो जो मुख्यमंत्री आसा तो आजून जावंक नाशिल्लो. ताचे आयज त्या मुख्यमंत्री पदाचेर आयज देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचे आतां निश्चित जाल्लेले आसा. आनी बुधवारा भाजपाचे कोर कमिटीची जी महाराष्ट्राचे भाजपाचे कोर कमिटीची मिटींग जाली आनी ह्या मिटींगेंत हो निर्णय जाल्लो आसा. आनी तिसरी जी बातमी आसा ती म्हळ्यार उजगांव खांडेपारा एक 2 कारी मदीं अपघात जालो आनी ह्या अपघातान अल्टो कारींतले 2 जाण भाव आशिल्ले ते जखमी जाले आसा. तांकां उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. तर ह्यो 3 बातमी तुमी सदांच्या बुलेटिनाक पळयात.
देवेंद्र फडणवीस हांचो मुख्यमंत्रीपदाचो मार्ग मेकळो जाल्लो आसा. भाजपाचे कोर कमिटीत तांचें नांव मुख्यमंत्री पदा खातीर निश्चित जाल्लें आसात. दुसरी एक म्हत्वाची अपडेट जी धारगळे सनबर्न जावपाचो आसा. ह्या सनबर्ना वयल्यान पयलींच बोवाळ सुरू आसा. थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकराक सनबर्न नाका. पयलीं ताणें आपली भुमिका स्पश्ट केल्ली, आतांय ताणें आपली भुमिका स्पश्ट केल्या. परतून एकदां ताका सनबर्न नाका. पूण सत्ताधारी भाजपाचे जे मंत्री आनी आमदार आसात तांच्या मदीं वेगवेगळी मतां दिसून येतात. कोणाक सनबर्न जाय जाल्यार कोण म्हणटा आपलो कसलोच संबंद ना सनबर्ना कडेन, जाल्यार रवी नायक म्हणटा खंय हे विशीं मुख्यमंत्रीच कितेंचो निर्णय घेतलो. फुडली अपडेट जाणून घेवया आमचे न्यूज अँकर समिधा कुंकळकार हाचे कडल्यान. उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात LDC पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या गुणपत्रिकेत घोळ जाला असो दुबाव दक्षिण गोंयच्या कांय चलयांनी व्यक्त केल्लो आसा आनी हे प्रकरणात आव्हान दिवपाचे निर्णय हे चलयांनी घेतिल्ले आसा. तर आयज मार्कलिस्ट व्हेरीफाय करपा खातीर ही चलयां जी आसा ती मयेच्या पॉलिटेक्निकात आयिल्ली आनी तांचे वांगडा गोवा फॉरवर्डाचे कार्यकर्ते लेगीत आशिल्ले. ही बातमी सविस्तर पळोवपा खातीर आमचे 7 वरांचेर गोमंतक टुडे हें बुलेटीन मुजरत पळयात. ही एक म्हत्वाची अपडेट जावन आसा. पयलींच नोकरी घोटाळो म्हणजे कॅश फॉर जॉब स्कॅम तुमकां खबरच आसतलें. फाटले कांय दीस जाले हे जे राजकारण रंगिल्लें आसा तेच ह्याच बोवळान आतां एक अशें एलिगेशन जालां की मयेचें जे पॉलिटेक्नीक आसा तातूंत खंय मार्कशिटांत घोळ जाल्ल्याचो आरोप मडगांवच्या कांय चलयांनी केल्लो आसात आनी हाची चवकशी करपाची तांची मागणी आसा. फुडें वचूया आमचे न्यूज अँकर दिप्ती काकोडकर हाचे कडेन, ताचे कडल्यान जाणून घेवया फुडली अपडेट. तुका मायकल लोबो जाय अशें म्हणीत काय 5 अनवळखींनी आदलो सरपंच आनी सद्याचो विद्यमान पंच जो आसा महेश कोनाडकराचेर हल्लो केलो, जीव घेणो हल्लो केलो आनी हल्ल्यात ताका जबर मार लागलो. ताचेर सद्या उपचार चालू आशिल्ले. तशेंच ह्या हल्ल्याचो खोलायेन ह्या हल्ल्याची जी आसा खोलायेन तपासणी जावची हाची आमी खात्री घेतले अशें जे आसा ते मायकल लोबो तशेंच थळावो आमदार जीत आरोलकार हांणी निशेध करीत कारवायेची मागणी केल्ली आसा. आनी तशेंच जे पंच वांगडी आसात मांद्रेचे तांच्या सयत ते CMाकूय मेळपाक गेल्ले तेन्ना हाचेर जी आसा ती फुडली अपडेट आमकां रोखडीच मेळटली. ही एक म्हत्वाची अपडेट आसा. आयज दीसभर हाचेरच बोवाळ सुरू आसलो. कोनाडकराचेर जो हल्लो जालो ताचें नेमकें कारण कितें हाचे विशीं आतां एक सविस्तर बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटली. फुडें वचूया आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या केरकर हाचे कडेन, ताचे कडल्यान जाणून घेवया फुडली अपडेट. म्हापसा खोर्जुवेच्या मार्था परेरा ह्या 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची WhatsApp वरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला. फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो WhatsApp अकावंट हॅक जाल्लो खंय. तिका आयिल्ल्या फटीच्या मॅसेजी उपरांत अकावंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा. हॅकरान तिच्या अकावंटा वरवीं फटीच्यो मॅसेजीस धाडून लोकां कडसून पयशे उखलपाचो यत्न केला. देखून हे फटणुके विशीं म्हापसा पुलिशेन तांणी कागाळ नोंद केला. हाची सविस्तर बातमी तुमकां गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवंक मेळटली. ही एक म्हत्वाची अपडेट जावन आसा. WhatsApp वरवीं कोणे तरी मॅसेज धाडून एके 90 वर्सां पिरायेचे बायले फटयली आनी तिचे WhatsApp हॅक करून तिच्या लागींच्या मनशां कडेन WhatsApp वरवीं पयशे मागिल्ल्याचो प्रकार घडिल्लो आसा. ह्यो सविस्तर सगळ्यो बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटल्यो. हे न्यूज रूम बुलेटीन हांगाच सोंपयता. कॅमेरामॅन हर्ष नळेकारा सयत हांव सुशांत गांवस. न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. आनी एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त चलयल्या. सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धनियान केल्या. पर्यटनाच्या दिश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार तेंच्यांनी स्टेटमेंट केल्लें. पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आनी आमची भटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच अँकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नाका. हे बुलेटिन मुजरत पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक TV.
जेन्ना पंचायत बॉडी मिटींग जातली तेन्नाच करतले. सो तुमी फॉर सनबर्न आसा, तुमकां सनबर्न जाय, तुमी काल सांगला तशें. मेजॉरिटी जातली त्या प्रमाणे वयतलो. म्हणजे जी मेजॉरिटी प्रमाण निर्णय जातलो. भाई तुमचें कितें म्हणणें? सनबर्न जाय. तुमचें नांव कितें? लोकांक जाय म्हणून तुमकां जाय. तुमचें नांव कितें? अर्जुन कानडकर. तुमी पंच? सो तुमकां जाय. त्यांची सत्ता आसा तेवढ्या कशान करतले. आमी BJPचे पूण आयज कितें आमकां सनबर्न हो नाका. बरें फेस्टिवल हाडात तुमी ऑर्गनायज करा, आमकां फूल सपोर्ट आसता. आयज ही सनबर्न लोकांची फॅमिली डिस्ट्रॉय करप हें आमकां योग्य ना म्हणून आमचो अपोज आसा. सो तुमी ठाम आसतले? आमी ठाम आसतले. तुमी आयज विरोध करतले आतां बैठकीक आनी मागीर समज मंजूर जालो ठराव जाल्यार भुमिका काय जशी आमदारान म्हटलं आमी घुसतले, केन्ना घुसपाचे आहात पंचायतीन? पळयात पण येता ते पळया लोकांक आमदार येवचो नासता. येता. थँक्यू. तुमी खंयचे दबाव बी बरी पडचे ना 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 आमी आतां काल पडटा न्हू. आमचे फोन कितले येयल्ले आमी दबाव घेवप. तुमकां फोन येयल्ले फाटी सर म्हणून. येस. आमच्या संस्कृतीचेर घाला घालणाऱ्याचो घालो घालतले. आमचे देव देवता मांद्र्याची भगवती आसा, मोरजायची मोरजाई आहा, मोरजेची तो व्यता आहा, ह्या वाटेन व्यता आहा. पवित्र आमची शांतादुर्गा देवस्थान कदंबकालीन आहा. हे देव देवतांचो जर हे जर परिणाम देव देवतांचो जर तेंचेर जर परिणाम जालो जाल्यार देव धारेश्वराची माऊली आहा, हे जे देव देवता आहात ते तुका कशेच तरेन एकंदरीत तुमचो विरोध आसतलो. आमचो एकंदरीत विरोध आहा. काही गोष्टी ज्यो वायट आसात तांकां सगळ्याच विरोध आसा. सनबर्न नाका ठराव तसो घेतले तुमी? ओके. थँक्यू. ठराव मंजूर जाला आनी कालूय म्हटलेले आमदारान की आमी घुसतले 100% घुसतले. तर आम्ही एकदा ना ते ना तुका खबर आहा मरे. चल मेजॉरिटी आम्ही 4 जण आसा. आम्ही आहो. काय म्हणटा बघ कसा आता मिटिंग झाली मग सांग मग उलयता. हा काय झालं आमच्याच पार्टीचं सरकार असतं बरोबर. तुम्ही म्हणतात की सरकार पण आमचो विरोध पार्टी किंवा सरकाराकडे ना. आमचो विरोध असं सन्मान आम्ही एक विनंती सरकाराकडे ही पाहून बघतो. नका सांगा आता तुम्ही म्हणतात की काल 2 कडे आमचे ह्या झाले सभा 2 कडे झाले. काल हय कितके पोलीस असले, आज पण पोलीस बघ म्हणजे हय एक युद्ध किंवा पोलीस छावणी कशी झाल्या पंचायती इतके पोलीस आम्ही तर मी तरी गांव भोवूंक ना. कारगळी हे सुद्धा आमचेच भावंडा. तांकांय विनाकारण त्रास होता. तांकांय त्रासच नाही ते उभा राहून निबरान काय गरज काय. एक म्हाका सांगा ते त्या महोत्सवात जशी आता आम्ही फिल्म फेस्टिवल जातात किंवा आणि काय महोत्सव जातात आम्ही आमच्या परिवारासकट जातो बरोबर. आई वडील भावंड मुलं भुरगीं सगळे आम्ही घेऊन येतो. तर हे फाल्यां जे आता समर्थक असत हे थंय आपल्या परिवारासोबत वयतले. थंय जर काय बरा कृत्य जाता तांकां दिसता काहीतरी फायदेशीर आसा आणि काहीतरी एक समाजात बरी एक गोष्ट मेळटा. आम्ही आज समाज घडवू शकना पण मी म्हणते बिघडूचय नाकात. आज युवक आमच्याकडे काम ना तर हे धंदे आम्ही तेंच्या मागीर लावपाचे सुद्धा म्हणजे जे कायदेशीर कितें आसा पळय तेंचे ते मुखार आमकां हे करतात तेन्ना फुडें आमी म्हणजे 4 विरुद्ध 5 असे ऑलरेडी तुम्ही मान्यता दिली. पंचायतीकडे जे ऍप्लिकेशन येयल्ले ते काल आम्ही ऍक्च्युली मिटींग घेतली बॉलआउट केली आणि आमकां ग्रामस्थांनी आमकां फूल सपोर्ट केलो. 2 ते 2.5 लोक घातले कित्याक लागून हे सनबर्न जावं नाका म्हणून. आणि पंचायत बॉडी आहेत 5 जण मेंबर जमतात आणि तांकां नुसतं इश्यू करून होतात. हांवें ताका ऑब्जेक्शन घातलें. कितें ऑब्जेक्शन घातलें तुम्ही म्हटले पयली ग्रामसभा पळयात नेक्स्ट संडे जाता ते मागीर आणि तेन्ना लोकांचे डिसिजन घेयात आणि तुमकां इश्यू करपाचें जाल्यार करून वळ्यात म्हटलें तुमी. ते आयज आयकपाक रेडी आमचे. भूषण तुमची भूमिका काय? सांगलेले की आम्ही पंचायतीन घुसतले म्हणून मान्यता मेळ्ळी. पंचायतीन घुसपाक आता एकलोय भायर ना. काल कितें जालें ऍक्च्युली आमी सगळे आयज येवपा आसले. सडनली गेल्यार आमकां काल आयतारचो सगळे गेट लोक जातात म्हणून आमी काल सडनली काल न्ही इश्यू केले आनी पेपर आवट केले. आमी संडे वांगडा
डिस्कस करता आणि मी पंचायत वरली आता भूमिका काय तुमची आता आमची अजून एक ठराव मंजूर झालो तेका एनओसी दिली ठराव मंजूर झालो म्हणून अजून सन्मानित जाऊन अजून नो आम्ही हायकोर्टाक वतले आज 9 तारखेक आमकां हायकोर्टाची फर्स्ट डेट आहा. ओके नाल्यार आमी पर्सनल एक एडवोकेट आमी सन्मानी केस घालतले. आमकां एक दुःख कितें आयज कोण तरी मेलो त्यांचे आवय बापायक दुःख जातले ते हेका दुःख जावचे ना हेका पयशे मेळ्ळे आसतले मेंबरांक आमच्या पण पंचायत मेंबरांक पयशे मेळ्ळ्यात म्हणून ते विशय करून नोटीस आपले सोगोवन वतात आपले एनओसी सोगोवन ते भायले लोक हाडलेले आणि तेजे सपोर्ट केलो की आम्ही लोक आमचे पेंड्याचे भाव आसले पेंड्याचे भाव कित्याक आमच्या पेंड्या भावांक आपल्या फॅमिलीची एक कदर आहा. म्हाका एक सांगा आरएमसीच्या प्लांटा खातीर बोवाळ जालो तेन्ना कित्याक आरएमसी प्लांटा खातीर जेन्ना बॉडी आमची पंचायत बॉडी चेंज जाली आणि हेंच्यानी डिले केली 30 days आफ्टर 30 days तेंच्यांनी डायरेक्टर पंचायती नोटीस केली आणि डायरेक्टर पंचायतीन तेका नोटीस आपले एनओसी अजून ते लोकांक त्रास जाता तेचे खातीर लोक कितें आम्ही पळयते ते आपले आम्ही हायकोर्टान सांगितले केस फायल केल्ली आसा म्हणणे लोक जमा कितें जावंक नाका म्हणटा जाले कितले फावट जमा जाले तुम्ही उद्या असले काल जाले तितले जावंक नासले न्ही केन्ना ते आरएमसी प्लांटा खूप जमलेले तुम्ही त्यांना असले आम्ही आसा प्रत्येक टायमार जेन्ना पळय जेन्ना आमचो गव्हर्नमेंट तेका इश्यू करता तेका एनओसी दिया आणि काम स्टार्ट करात म्हणून अजून तेका पंचायती आमदारान वचून थंयसर म्हटलेले की आपण बंद घालता पोलिसांक स्टाफ बंद कित्याक घालूं आमदारान तर गेलो बंद घालपाक गेलो पण त्या खंयचे इन्स्ट्रक्शन दिल्या पण फाटी जालो तर त्याचे आसूंक शकता जो आता तेंच्यांनी पळय एडोक लिगल ओपिनियन घेतला पळय आमकां सांगून तेंच्यांनी खंय म्हणा डायरेक्ट घातले आनी कशे दिले ते आमकां खबर ना आमचो आमी आमदाराकडे बसतले बरोबर कित्याक आमदाराक डे वन पासून तो आयज आमच्या कडेन आसा खंयची अदृश्य शक्ती बी आहा हेच्या फाटल्यान आसा व्हडली शक्ती हांवें स्टार्टिंगूच म्हटलेले ऐका हांवें स्टार्टिंग म्हटलेले की ह्यो सनबन धारगळीन जो येता हे आमच्या पंच मेंबराक काळापण धरून आणि हांगातल्या स्थानिक आमदाराक हे काळापण धरून येतो ईडीएम हाडटा कोण हाडटा बरोबर हांवें तेन्ना अशें म्हटलेले की आमच्या स्थानिक आमदाराकच खबर ना सन्मान जाता म्हणून जर भायले आमदार आणि मंत्री जर आमच्या कॉन्स्टिट्यूशन हाडूंक सोदता जाल्यार तेणी आपापल्या कॉन्स्टिट्यूशन वरचो भायले जाले आमचो रोहन खोडे जालो बरोबर आणि पेडण्याचो नो कमेंट आसूं शकता बरोबर तुम्ही डायरेक्ट कित्याक उलयना जे आहा ते लोकांक कळोन टुरिझम मंत्री रोहन खवटे बरोबर सीएमक रिक्वेस्ट करता की हाचेर तेणी आमकां एक बेगीतल्या बेगीन अपॉइंटमेंट दिवची स्थानिक लोकांक धारगळकारांक तुमकां दिसना तुमकां पेडणेकारांक सरकार सामकेच ग्रांटेड बॉल्सान घातलेले रे करता कशें पळय तुम्ही आता खडेगाड 4 पंच असताना हांगासर तुमचे एनओसी दिवन ते मोकळे झाले आज बघ अजून रेझोल्युशन हांवें सेक्रेटरी विचारा हांवें तुरंत बरें म्हणलं हांव सायन मारते सगळे गेले ते रेझोल्युशन अजून बरोबर ना अजून आता पंचायत हांवें तें कितें रेझोल्युशन बरें हांव म्हणलें सायन मार पयलीं म्हणलें बरें हांव म्हटलें ते नाकायचें ना खबर म्हाका पयलीं म्हणलें बरें हांव म्हणलें सायन मारता म्हणटा एक ग्रामसभा घेवपाची स्पेशल आणि लोकांचे मत घेवपाचे आमी आमचे ऑब्जेक्शन ना मागीर लोकांचे पयली मेन ऑब्जेक्शन आसूंक जायना न्हू ग्रामसभेन लोकांनी सांगले आमचे ऑब्जेक्शन आसा म्हणून आता हेंका खंयचे तरी लोक सांगतात लोकांनी तेंकां बॉडयेक आपोवन व्हेले आनी सांगले आमकां सनबन जाय म्हणून पण त्या लोकांनी आमकां आपोवन व्हरोंक ना हांवें आतां आयज स्पेशल मिटींग आतां मिटिंगेक हांव उलयलां आमकां आपोवंक ना मरे त्या मिटिंगेक तुमकांच कशें आपयलां अशें हांवें विचारलें तर आमकांच आपयलें म्हणटा अशें कशें जावं शकता 9 मेंबरांक तेंच्या त्या लोकांनी आपोवंक नाका आसले तेंच्यांनी बॉडयेकच कशें आपयले त्या लोकांनी ग्रामसभा कालच्या मिटिंगेन तेंकांच आपयले चार विरुद्ध 5 मतांनी पास ओके आणि ग्रामसभेक पळय ठराव मांडलो की तो नका म्हणून हे आमचो सेक्रेटरी ग्रामसभा महत्वाची ठराव काय अशें डिसिजन जे घेतला ते हांवें नोट डाऊन करून घेतला आणि 4 विरुद्ध 5 मतांनी पास झाले ओके आयज जी पंचायतीची बैठक जाली ह्या पंचायत बैठकीत 4 पंच सदस्यांनी सन्मान विरोधी जी आहा ती आपली भूमिका कायम दवरली आणि हातूंतले 2 मुखेल पंच वांगडे एक जे पयलींचे दोगूय माजी सरपंच एक भूषण नाईक आयज मिटींग जाली तेंच्यानी 5 विरुद्ध 4 5 लोकांनी तेजी पास करून ठराव घेतला पूण हांवें ताका ऑप्शन घातला ऑप्शन कितें घातला आयज तुमी 5 घालाप आनी कालचे फाटले काम लोकांनी अपोज केलो ती म्हणल्यार तुमी कॉफी लायात आनी ठराव पास करून घेयात थंय जायना नेक्स्ट म्हणटा संडे तुमी परतून म्हणटा एक ग्रामसभा आपयले आपल्यान कितल्यांक जाव आनी कितल्यांक नाका ते लोकांचे व्ह्यूज घेयात म्हटल्यार तुमी तुमकां वाडटा तुमचे वाट चड जाता जाल्यार अवश्य तुमी दियात पूण ते आयकपाक रेडी ना सो स्पेशल ग्रामसभा जावपाक जाय ह्या विशयाचेर हय जावपाक जाय म्हाजी इच्छा आनी आमचे मेंबर्स आमचो
निकेत साळगांवकर आमचे 2 मेंबर्स तेणे ऑब्जेक्शन घातला तुम्ही आमचं इशू करा आमकां काय प्रॉब्लेम ना पूण ते आयकपाक रेडी ना पळय आज मिटींग जाली तेन्ना हांवें सेक्रेटरी आनी सरपंचाक म्हटलें जे कितें येयलां पळय तेन्ना तुमकां आमकां वाचून दाखय तेन्ना वाचून दाखयल्या प्रमाणे अशें मागीर भूषण नायक आमचो कलीग आनी हांवें ताका डायरेक्ट ऑब्जेक्शन घातलें नोट डावन कर म्हटलें बरें म्हणलें रेजोल्युशन बरें तितून तें रेजोल्युशन सगळें बरें येयलें बरें येयल्या उपरांत मागीर आमी ताका मागीर सांगलें मागीर तेंच्यानी 5 जाणांनी ताका दिवचो म्हणून सपोर्ट केलो हांवें ताका म्हणलें कित्याक रे म्हटलें जाल्यार ते म्हणून लागले आमकां तेंच्यांनी सांगलां धारगेची टॅक्सी लागतले 3 दिसा आमकां तेंच्यांनी कधी ती गार्बेजीची गाडी म्हणून ट्रक नोकळो हांव दिता म्हणून लागले म्हणलें बरें आहा जर गार्बेज जाल्यार तुका जर सन्मान वाला जर तुका 1 ट्रक जाल्यार तुका 2 ट्रक दिता म्हटलं आमी आमच्यान राव आमी सन्मान म्हटलं आमी नाका दिवया म्हटलें ना आमकां ते आमी मेजॉरिटी पास करता म्हणलें बरें जर पास जर करता जाल्यार आमी मातसो फाटी येवया म्हटलें एक ॲड करता म्हटलें ग्रामसभेन एक ठराव म्हटलें मंजूर जालो पास जालो तेणी स्वता सरपंचान हात वयर केला आनी सांगले लोकां सांगले की हो सरपंच आमकां नाका ती ग्रामसभा जावन आज मिटींग जाली बरोबर आनी ते म्हणटात ते लोक तुका हे करता त्या टायमार न्हू हांव ग्रामसभेक आशिल्लो जेन्ना सेक्रेटरीन सांगलें ठराव घेतलो ना बरोबर जेन्ना ठराव घेतलो पळय जेन्ना आयज मागीर तांकां सांगलें ना ते मागीर म्हणटात ना लोकांनी त्याच लोकांनी परत आमकां सांगलां म्हणटात की आमकां ह्यो सन्मान जावो म्हणून जाल्यार तूं म्हटलें परत मिटींग आहा पळय म्हटलें ग्रामसभा तशी सन्मानाची ती फायल येयली पळय तशी तुमी म्हटलें कशी मिटींग 7 दिसांनी मिटींग काडल्या पळय तशी म्हटलें मिटींग काडा जो पर्यंत ताका म्हटलें एनओसी म्हटलें इशू करप ना ह्या आमी 4 मेंबरीन ताका नोट केला नोटेट करून दवरला आनी ताका लागून तांकां मागीर सांगलें आमी बरोबर मिटींग आहा पळय मागीर कितें तें डिसिजन घेवया म्हणून ते म्हणटात ना तसो दोन कायद्यांक गंग मेळना म्हणटात पूण आमी मिटींग आपयतले आमी बरोबर तुम्ही मागणी करतले काय म्हटलं पण म्हाका सांगा हे 5 अचानक यांची भूमिका कित्याक तेन्ना हांकां कितें आमीश दाखयले आसतले पयशाची आनी कसली आमीश दाखयले आसतले पूण आतां फुडें जाल्लें आसतलें पळय आमिशाक पळय पूण आमची धारगळ तुमी विकूं नाका पयशे आयज आसतले फाल्यां नासतले कोणूय पयशे जोडूंक शकता पयशे कोण मोडूंक शकता पूण असले गुड्डे प्रोजेक्ट हाडून धारगळचे लागू नाका कित्याक ही गोर गरिबाची जनता धारगळटा व्हडले कोण श्रीमंत लोक नाका म्हणून आमकां एक रिक्वेस्ट धारगळ वाचोवचे खातीर काल आमी हांगा एक लोकांक गेट टुगेदर केल्ले आनी आमकां लोकांचो भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो कित्याक तुमकां सन्मान नाका जाल्यार आमकांय नाका सन्मान आमकां धारगळ पंचायत क्षेत्र कंप्लीट पेडणे तालुका एटलिस्ट आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचे सरपंच ते आमकां सहकार्य केले आमकां तुमचे प्रेसान आमकां सहकार्य केलें कित्याक जेन्ना हानिकारक प्रोजेक्ट तुमी हाडटात आनी आमचो खंय तरी एक मनीस दगावलो गेलो जाल्यार ताका हांकां दुख्ख जाचें ना हांच्या हातान पयशे पडलेले आसतले आनी ज्या घरांतलो कोणी मनीस वयता ते घरांतल्या मनशांक दुख्ख जालें आसतलें हांव म्हणटा एकूच हे तुमी हानिकारक प्रोजेक्ट हाडूं नाका आनी आमची धारगळ वाचोवचे खातीर तुमी कितेंय कसलो प्रोजेक्ट हाडा आयज आयुश्य हॉस्पिटल जालें मोपा एअरपोर्ट जालो व्हडली 2-3 प्रोजेक्ट जाली आमचे धारगळकार कितले कामाक येयले तेचेर हांव सदांच तेंची डिबेट करता आनी हांव जेन्ना कसल्या फंक्शनाक वयता तांकां सदां म्हणटा हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या वडिलांक तुमी वायट वेसनाक वचूं नाका ड्रग्साक ड्रिंकाक केन्ना वता की आपले केरी फुडें वयर काडटले पयलीं बरे संस्कार आवय पयशे जाय पडटा आनी तशेंच स्कुलान टिचर जायचे तुम्ही ओदळ पत्रकार परिशदेन एक म्हटलें की कांय जाणांक कामां ऑलरेडी मेळ्ळ्या काम आपलो आमचो अर्जून कानोकार तो कोण आतां पंच पयलीं सरपंच आसलो तेणी सेटींग केलां हांगा बाकीच्या मेंबर तेणी सेटअप करून तेणी एनओसी घेतली पळय सांगपाक म्हणजे पळय जेन्ना सरपंचाची निवडणूक जाल्लेली तेव्हा आमी सगळ्यांनी ताका अनुभव जोडून हाडलो कित्याक हाडलो धारगळचा रक्षण करपाक आयज जर बोम जालें जाल्यार ते सरपंच डेपो सरपंच आनी इतर 3 पंचांनी ह्या आयज धारगळकारांची जी अस्तित्व आसली तेंच्यांनी काय इशू केला तितून ते फेल गेले ते सांगता कितेंय जालें तरी तुमी लोकां वांगडा आसा ऑफकोर्स लोक आमच्या वांगडा आमचो स्थानीक आमदार प्रवीण भाई आल्लेकर आमच्या वांगडा आसा लोकां वांगडा आसा लोक तेच्या वांगडा आसा सनपण येतले वयतले म्हाजे खूब इच्छा आमकां लोक मातपाक निवडून हाडटात कितें हाडटात गांवाची उदरगत तयारी करतात गांव एकामेक पावतात आमकां निवडून हाडटात आमी आयज लोकांचे अत्याचार केले आमकां लोक घरा बसयतले हांकां हेंचो एकूच टर्म फुडें नॅक्स्ट परतून येवं दिली ना इतलेंच सांगता निमणे जो एक सस्पेन्स आसलो की धारगळ पंचायत सरपंच
सनबर्नवाल्यांनी जे एप्लिकेशन दिला परमिशना खातीर ते रिजेक्ट करतले काय तांकां ते परमिशन ग्रांट करतले. निमणे कडेन आयज धारगळ पंचायत मंडळान 5 against 4 म्हणजे 5-4 अशा मताधिक्यान सनबर्नान जे एप्लिकेशन केल्ले मान्यताये खातीर ताका मान्यता दिल्ली आसा. आयज सकाळच्यान धारगळ पंचायती भायर मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स जो आसा तो हांगासर तैनात आशिल्लो. काल आमदार थळावो प्रवीण आर्लेकर आनी बाकीच्या लिडरांनी जी मिटींग घेतलेली सनबर्नाच्या अगेन्स्ट तांच्यांनी शिटकावणी दिल्ली की जर पंचायतीन मान्यता दिली जाल्यार आमी पंचायतीन घुसतले म्हणून. मात पंचायतीन आतां मान्यता दिल्या. हांगासर आमदारूय ना किंवा काल जे लिडर भाशणां करताले तो एकलोय कोण हांगासर ना आनी शेवटी सनबर्न आयोजकांनी जे एप्लिकेशन दिल्ले ते मान्य जालां. 4 पंच जे आसा ह्या 4 पंच वांगड्यांनी आपली भुमिका सनबर्न विरोधी ही कायम दवरलेली आसा आनी 5 जाणांनी जी आसा ती फॉर सनबर्न अशा तरेची भुमिका घेतली. एक आमी पळोवपाक जाय की ह्याच पंचायतीन ग्रामसभा जेन्ना जाल्ली त्या ग्रामसभे भितर लोकांनी सगळो एकमतान थाराव घेतिल्लो की आमकां सनबर्न धारगळ पंचायत वाठारांत नाका म्हणून. तो थाराव ओवर रूल करून आयज ह्या पंचायत मंडळान 5 जाणांनी मेजॉरिटीन त्याच सनबर्न विशयाक मान्यता दिल्या. ताका लागून खंय तरी एक प्रश्न उद्भवता की स्थानीक स्वराज्य संस्था ज्यो आपल्यो अशे जे पंच वांगडे आसता लोकप्रतिनिधी आसता जे आपली भुमिका बदलतात ताका लागून आयज स्थानीक स्वराज्य संस्थेच्या सुद्धा एकूण कारभाराचेर संशय व्यक्त जाता. ग्रामसभेन घेतिल्लो ठराव आनी त्याच्या विरुद्ध आयच्या पंचायत बॉडीन घेतिल्ली बैठक हेतून जो निर्णय जाता तेतूंतल्यान आतां ह्या ग्राम स्वराज्य संस्था ज्यो आसा तांचें भवितव्य कितें तांच्यो भुमिका ज्यो बदलतात तेचेर सुद्दां आतां प्रश्नचिन्ह निर्माण जाल्लें आसा. सो एकंदर आयज सकाळच्यान आमी जर पळयत जाल्यार मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स ह्या पुलीस फोर्सा भितर जाल्ली बैठक आनी ह्या बैठकीन मेजॉरिटी भितर म्हणजे 5-4 अशे तरेन धारगळ पंचायतीन सनबर्नाक जो आसा त्यांचो जो अर्ज आसलो त्यांचे जे एप्लिकेशन आसले ते ताका परमिशन दिल्लें आसा. देव बरें. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकर. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. तुका मायकल लोबो जाय असे प्रश्न करीत मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकाराचेर जीव घेणा हल्लो. हल्ल्याचो सर्वपक्षीय राजकीय फुडाऱ्यांनी केलो निषेध. कारवायेची मागणी. सनबर्न महोत्सवाविशीं तिगांची 3 मतां. मंत्री सुदीन म्हणटा सनबर्न सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस. जाल्यार रवी सांगता मुख्यमंत्री घेतलो निर्णय. जिताचो सनबर्नाक येवकार. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री म्हणून निश्चित. महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीच्या बसकेत फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय. कर्मचाऱ्यांचो पीएफ आडोवन दवरिल्ल्या गोयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्राची कारवाय. कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेराताची माहिती. उपजिल्हो अधिकारी कार्यालयात एलडीसी पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या गुणपत्रिकेत घोळ. संबंधित यंत्रणेकडेन आव्हान दिवपाची मडगांवच्या चलयांची तयारी. आणि म्हापशा कोरजुयेच्या एका 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॲपा वरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार. फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचें आयला उक्ताडार. आतां पळयात खबरो विस्तारान. तुका मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कानोडकाराचेर जीव घेणो हल्लो केल्ल्याची धक्कोदायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचें कानोडकाराचें म्हणणें. या घडणुकेचो मायकल लोबो सयत थळावो जी तारोलकारान निशेध केला.
पेडणेच्या थळाव्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो आणि सुव्यवस्थेचेर फोग काढलो. अजून विधानसभेक 2.5-3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकलान मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कोदायक घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हूण विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर 5 जाणांनी हल्लो केल्ल्याची घडणूक. हे 5 जाण पेडणेचेच म्हूण कोनाडकराचे दावो. कोनाडकराचे सद्याक उपचार सुरू आसात. अरे कितल्यांक ही घटना? एक वार. आणि कितें म्हणटाले ते येवपी? म्हणटाले तुका मायकल लोक जाय काय म्हणटाले. येयल्यार ते मायकल लोक जाय म्हटल्यार मारून. तुज्या अंदाजान कोण लोकल आसतले काय अशे भायले? पेडणे तालुक्याचे कोण तरी आहात. ओके. येस. पेडण्याचे काय? आदल्या सरपंचाचेर जाल्ल्या ह्या हल्ल्या उपरांत कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन तशेंच पेडणेच्या हेर राजकीय फुडाऱ्यांनी हॉस्पिटलांत वचून महेश कोनाडकराची विचारपूस केली. आपूण ह्या घडणुकेचो निशेध करता. ही सुपारी कोणे दिल्या ते कळपाकूच जाय अशें म्हणीत ह्या प्रकरणात पुलिशेन खोलायेन तपास करून हल्लेखोरांचेर कारवायेची मागणी केली. पेडणेच्या थळाव्या फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो सुवेवस्थेचेर खर टिका केली. It is an attempt to murder case. It is just not an ordinary case. Iron rods were used. तेजे आंगार पयशात जाल्यार अशें दिसता की तो ताकद घेवन उबो रावल्लो आहा, पूण तेका जे मार भितरल्यान लागला आनी गुड तेजे तकलेर बसोंक ना तो रोड. तो समतोच मरपाचो बसला. बँड बीन जाला आसतलो डायरेक्ट बसला जाल्यार गेला तशें. अशें जावंक शकना. ही सारकी ओपन दादागिरी जाल्ली आहा. ते भुरगे येवन तेका कित्याक मारलो हें आमकां जाणा जावपाक जाय गोंयच्या लोकांक. पयले वॉर्ड मेंबर एक्स सरपंचाक 5 जाण येवन मारता. रिजन कितें? तेणें तेंकां कितें म्हटलें? तेंकां वळखता तरी तो कोण ते भुरगे? कित्याक येवन मारलो? तो आमच्या वांगडा बसलो म्हणून मारलो. म्हाजें नांव कित्याक घेतलें तेंच्यान? म्हणजे फाल्यां म्हाकाय मारतले काय येवन? आमी कोणाक भियना. आयज पासून भिवंक ना. आमी लोकांची सेवा करता, त्या खातीर लोक आमकां निवडून हाडटा. हिंगासर तर जर हांवें स्टेटमेंट दिला काल पासून जाल्यार हिंगासरले कितकेशेच लोक म्हाज्या ऑफिसान येवन सांगूंक लागले की हे आमचें काम जायना, हें बारीक काम सर आमचें जायना. आनी त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट पासून केला काल आमदाराक की बाबा तूं काम कर म्हणून. तेंचे 2 वर्सां उरल्या आनी राजकारण करुया नाका. लोक डिसायड करतलो कोणाक मत घालूंक जाय आनी केन्ना. इलेक्शनाक खूब टायम आहा. पूण हें कितें आतां आयज जाला तें कितें? वॉट इज दीस इन्सिडंट? वाय ही वॉज हिट? वाय माय नेम इज बींग यूज्ड? फॉर वॉट रिजन? रिजन कितें? कारण कितें तें एक आसपाक जाय न्हू. ते भुरगे येवन म्हाजें नांव घेता. मायकलाक तुका मांद्रे हाडूंक जाय म्हणून. हेचो मिनींग कितें? आमी येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवकूच ना हिंगासर की आमी इलेक्शनाक हिंगा बसता म्हणून ह्या टिकेटीर बसता वा त्या टिकेटीर बसता. आमकां चिंता की ह्या लोकांची सेवा जावची, ह्या लोकांचें काम जावचें, हेंचे पंचायतीचें काम जावचें, तेजे लोकांचें काम जावचें. त्या खातीर आमकां निवडून दिल्लें आहा. आनी म्हाका दिसता हेचेर सारकी चवकशी जावपाक जाय. जाय जाल्यार आय एम डिमांडिंग दॅट दीस केस बी गिवन टू क्रायम ब्रांच. सारकें. And investigation needs to be done. Who was the person who has given the supari? ही सुपारी कोणे दिल्या? हे आमकां गोंयचे जनतेक कोण येवपाक जाय आनी स्पेशली मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक कोण येवपाक जाय. तो बाबडो खंय रे? तो एका प्रोग्रामाक येता, एज अ फ्रेंड म्हणून तो येता हांगासर. लोकांक हांगासर कितें हेल्प करपाक, मदत करपाक. तुमकां जर इतली जर भंय पडला, करा मरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां. लोक कित्याक येतले हांगासर? हेचो अर्थ असो न्हू लोकांक मारपाक. आणि असो जर राजकारण खेळोंक सोदता जाल्यार जावन 2027 येवनी दाखयता कितें राजकारण आहा पळय तें. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरानूय कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो निशेध केलो. आयज जी घटना मांद्रेन आयज जाल्या तेचो हांव निशेध करता. कित्याक आयज एका एक सरपंच तेचेर एसॉल्ट जाल्लो आहा आनी म्हाका दिसता खंय तरी हे रॉंग आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें जावप हांव हे खपोवन घेवचो ना. खुबशे लोक चिंततात हे पॉलिटिकल आनी कितें कितें, पूण म्हाका दिसता जेन्ना हे इन्सिडंट जाला हेच्या पयलीं जस्ट मायकलाचो एक स्टेटमेंट, म्हाजो एक स्टेटमेंट, हेचेर खंय तरी एकामेकाचें हें जातलें आनी म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी दुरुपयोग करून घेतलेलो आहा ते हेचो. कित्याक
महेश कोनाडकर आहा तो हालींच म्हाका जॉयन जाल्लो आनी आमी पंचायत नवीन पद्दतीन घडयलेली आनी हालीं बरे संबंद आसले आनी म्हाका दिसता खंय तरी हेचो कोणाक तरी इश्यू जाल्लो आहा आनी कितें आसात हांव सांगूं शकना कितें जालां कितें आसतलें तें पूण जी घटना घडले तेचेर हांव निशेध करता हांवें ऑलरेडी CM ऑफिसान उलयलेलो आसा तशेंच आमी DYSPक आनी PIक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आनी जो पर्यंत तो मेळना तो पर्यंत हांवूय वगी बसचो ना आनी पुलिसांकूय वगी बसोंक दिवचो ना हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शनूय जावंक जाय आनी कोण तो इमिजिएटली ताका धरपाकूय जाय आनी जाता तितके हे सेक्शनां लावन तेचेर पनिशमेंटूय जावपाक जाय सो म्हाका दिसता आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशन इतले दीस बऱ्यापैकी काम करताले म्हणजे ड्रग्स प्रॉस्टिट्यूशन हे कंटिन्यू डेली 8 दिसांनी एक तुमकां दिसताले की ते बऱ्यापैकी काम करताले आनी हे केसीनूय ते सारखे जस्टीस दितले आनी महेश कोनाडकराक हेचे जस्टीस मेळटली हे हांव एश्युअर करता थँक्यू. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सनबनाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आणि मंत्र्यांमदी वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबन जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबन सारकिल्या गजालीपासून तो खंय सदांच पयस रावता जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबनाविशीं निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम. दुसरे वटेन आदी सनबनाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकाराची सनबनाविशीं भूमिका बदलल्या. पळयात पुराय बातमी. दर वर्सा सनबन महोत्सव वागातूर दर्यादेगेर जातालो मात अंदू तो धारगळ वाठारांत जातलो हे खातीर थळावे पंचायतीन लेगीत मान्यताय दिल्या. हे विशीं पत्रकारांनी मंत्र्यांक विचारले तेन्ना मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले की सनबना सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस रावता खंय मात सरकाराच्या निर्णयाक कोण आव्हान दिवपाक शकना अशें ताचें म्हणणें. जाल्यार मंत्री रवी नायक म्हणटा सनबना विशीं निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसात. दुसऱ्यान कितें करप हेचेर हांव उलयना अशें बसून हांव पयस आसता. पण बीच लायनींग दिस इज अ गव्हर्नमेंट डिसिजन नोबडी कॅन चॅलेंज इट. व्हेन गव्हर्नमेंट टेक्स अ डिसिजन नोबडी कॅन चॅलेंज इट. आपूण कुशीन राव हे योग्य. तेजेर आमचो मुख्यमंत्री केपेबल आसा टू डिसायड रिगार्डिंग सनबन. सुरवातीक सनबनाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकारान आपली भूमिका बदलल्या. ताच्या कोतान पर्यटना खातीर असले EDM महोत्सव जावप गरजेचे आसा खंय. पळय EDM फेस्टिवल हांगासर जाय कित्याक गोंयान टुरिजम स्टेट ही आनी टुरिस्ट येवपाक जाय हांगासर EDM जाय. आतां खंय जावप ना जावप तो सरकाराचो आनी स्थानिकांचो इश्यू आहा. हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तरी हे सनबन ना म्हणून हांव तेचेर कांय कमेंट करूं शकना. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचे आता निश्चित जाला. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत फडणवीसाच्या नावाचेर शिक्कामोर्तब जाले. आता अधिकृत घोषणा आणि सोपूतविधी बाकी. महाराष्ट्राची विधानसभा वेंचणूक 20 नोव्हेंबराक जाल्यार ताचो निकाल 23 नोव्हेंबराक जाल्लो मात 10 दीस जावन लेगीत महाराष्ट्राच्या नव्या मुख्यमंत्र्याच्या नावाची घोषणा जावंक नाशिल्ली. महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री कोण आसतले हे विशीं सगळ्यांक उमळशीक आशिल्ली. फाटले कांय दीस बरेच नाराजी नाट्य जाले. निमणे आता देवेंद्र फडणवीसूच मुख्यमंत्री जातले हे निश्चित. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत देवेंद्र फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय मेळ्ळी. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कर्मचाऱ्यांचो PF आडून दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्रान खर कारवाय केल्या. या 8 कंपन्यांचेर केंद्र सरकारान दंडात्मक कारवाय केल्या. कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगले. No, but I'm saying if PF is a must, no, what companies basically got to follow the rules. I mean, the department has taken action on that. So I didn't have any meeting lately with the singer because I'll be having a meeting tomorrow with the commission. Not on that issue, but on the other issue. Which issue will be? Tomorrow is the workers. We are supposed to form a committee on that. On the board, the fresh board which was not existing actually, we are supposed to incorporate it. Labor not labor welfare board. There's another workers board or some board is coming. The action has been suspended. त्याच्यानंतर आम्ही काय करणार? Investigation is going on. I think the matter has been given to vigilance. I think vigilance is going to look into it. No, that matter. One matter is actually going on in the court also regarding that.
Now what that administrator what he has done, I think for what administrator has done by transferring it, I think that is the thing which has been going on with the vigilance department. But otherwise the matter is going on in the court. Smart city update, I have still not taken an update because of what is happened. Now as far as the chairman of the smart city, the chief secretary is the chairman. So he has just taken over as chief secretary. He has not had the meeting yet. So once the meeting is done, I will come to know what is the outcome. उपजिल्हाधिकारी कार्यालयात एलडीसी पोस्ट भरपा खातीर घेतिल्ल्या कौशल्य परीक्षेच्या गुणपत्रिकेत घोळ जाला असो दुबाव दक्षिण गोंयांतल्या कांय चलयांनी केला. ह्या फेरफार प्रकरणात आव्हान दिवपाचो निर्णय ह्या चलयांनी घेतला. मयेच्या सरकारी पॉलिटेक्निकात ही परीक्षा घेतिल्ली. मार्कलिस्ट व्हेरीफाय करपा खातीर दक्षिण गोंयांतल्यो 2 चलयो बुधवारा मये पॉलिटेक्निकात आयिल्ल्यो. तांचे वांगडा गोवा फॉरवर्डाचे कार्यकर्ते आशिल्ले. बंद दाराआड मार्कलिस्ट व्हेरिफिकेशन जालें, मात ह्या चलयांचे समाधान जावना. या प्रकरणात संबंधित यंत्रणेकडेन आव्हान दिवपाची तयारी ह्या चलयांनी केल्या. हांवें कलेक्टरेटान एलडीसी पोस्टाक एप्लाय केल्लें आशिल्लें. सो आमी एका एग्जामिनेशनाक लागून आमकां मार्क्स आशिल्ले ते प्रोवायड करूं नाशिल्ले सारके, म्हण आमी व्हेरिफिकेशनाक लागून जातले मार्क्स. सो आयज आमकां फिजिकल व्हेरिफिकेशनाक लागून आपयले. सो आय एम नॉट सॅटिस्फायड विथ दॅट थिंग्स वीच दे शोन द पेपर्स. बेजिकली कित्याक की हे जे क्लार्काचे पोस्ट आशिल्ले हातूंत भितर इन कलेक्टोरेट ताजी एग्जामिनेशन जाल्ली आनी एज इट इज जॉब स्कॅम आज खबर आहा तुमकां खंयच्या लेवलाचेर गोंया भितर जालां तें. आनीक ह्यो सगळ्यो एग्जामी एक एकदां आमकां दिसता की एग्जामी जातकीर बी कांय वेळाचेर सेटींग जाता आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण आपआपले पोस्ट भरतात. नाजाल्यार अशें केन्नाच जायनाशिल्लें की थोड्या डिपार्टमेंटा भितर एकाच मतदारसंघातले सगळे पोस्ट भरता पळय तशें केन्ना जायनाशिल्लें. हें सेटींग आहा म्हणटा तें तशें जाता. सो देर आर सर्टन कॅन्डिडेट्स हू आर फ्रॉम फातोर्डा, दे वर नॉट हॅप्पी की बाबा हें जालां तें सारकें बरोबर जालां काय ना म्हण. तांणी RTIचेर इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आनी पर्सनल व्हेरिफिकेशन मागिल्लें. आज तें पर्सनल व्हेरिफिकेशन करपाक हांगा दिवचल हें जें पॉलिटेक्नीक आहा तंत्रनिकेतन थंय आमी आयिल्लीं. आनीक नाव शी हॅज सीन, शी वॉज शोन द पेपर्स आनी शी फावंड सर्टन डिस्क्रिपन्सीज. तातूंत भितर कांय ताका डिस्क्रिपन्सी मेळ्ळात. पूण जो इन्फॉर्मेशन ऑफिसर आशिल्लो तो म्हणटा की आपल्यालें काम फक्त दाखोवपाचें. आय कॅनॉट लिसन टू युअर क्वेरीज नाव. आनी इन्फॉर्मेशन ऑफिसर सांगता सारकें ताणें फक्त दाखोवपाचें. एनीथींग क्वेश्चन्स आमचे कडेन जे आहात, आमकां जे प्रश्न आसा ताजे संबंदी ते आमी अपिलेट ऑथॉरिटी जी आसा, कूड बी प्रिंसिपल ऑर ताजे नंतर हायर ऑफिसर हांचे म्हऱ्या आमकां वचचें पडटलें. ती तयारी दवरला. आतां हें जातकीर आमी परतून एकदां अपिलां वतले बिकॉज देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज वीच वी फावंड आनी दोज निड्स टू बी आन्सर्ड बाय द ऑथॉरिटीज. तें जातकीर मागीर आमी परतून एकदां क्लॅरिफाय करतले ह्या विशयाचेर. आयच्या तारखेक आमी जें इन्स्पेक्शन जालां ताजे बद्दल सॅटिस्फाय नात. देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज आनी आमकां दिसता की हो जो जसो जॉबाचो घोळ चल्ला तशे तरेचो घोळ करपा खातीर हें नाटक आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. म्हापशा खोर्जोयेच्या मार्था पेरेरा ह्या 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॅपा वरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला. फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो व्हॉट्सॅप अकाउंट हॅक जाल्लो. तिका आयिल्ल्या फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा. हॅकरान तिच्या अकाउंटा वरवीं फटीच्यो मेसेजी धाडून लोकांकडल्यान पयशे उखलपाचो यत्न केलो. देखून ह्या फटवणुके विशीं म्हापशा पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. सध्या सायबर गुन्यांवांनी वाड जायत आसा. लोकांचे फेसबूक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम सारकिल्ले अकाउंट हॅक जावपाचे प्रकार वाडल्यात. अशीच एक घडणूक म्हापशेच्या खोर्जुवे वाठारांत घडल्या. 2 डिसेंबराक खोर्जुवेची मार्था पेरेरा ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्लो. तिका एका नंबरा वरवीं हेल्प अशी मेसेज आयिल्ली खंय. उपरांत मार्था हिणें ताका रिप्लाय केल्लो. आपणी चुकून नंबर धाडला तो आपल्याक परत धाडा अशी मेसेज मार्था हिका आयिल्ली. ते उपरांत तिचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे सामकार आयले. ही घडणूक तिणें आपल्या घरच्यांक सांगली आनी आपलो व्हॉट्सॲप अकाउंट अनइन्स्टॉल केलो. पळयात. Someone from a phone number of my good friend, a lady. She sent me a message, no phoning, just a message to say I need help. So I was wondering, since it is my good friend, what helps you? I just asked back, message, what help? Message back again to me. I accidentally sent you a 6 number to you. Can you please send me back to me? I sent it back to her. That number was here. I got it here, 988-5507. And soon after that, I get another thing to say, and then asking me to tap on a phone number, and if I agree to continue
I felt something is wrong here. Why should somebody ask me my phone number again and all that? And then I really just left it at that. Now it looks like from Margaret, that's the one, it came to me. She previously got from someone else also. And then my friends who are on my list are getting all these messages, Martha, help. And they're calling me, Martha, what's happening? Why are you doing all this? I said, it's not me. He's asking you for help. And one of my relatives asking this, whoever they are, even 5,000 rupees to help somebody, send immediately, we will pay you back, and so on. असल्या सायबर गुन्यांविशीं जागरूकताय जावपाक जाय. तशेंच लोकांनी असल्या प्रकरणाची पुलिशेंत कागाळ करपाक जाय अशें आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान सांगलें. व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जालें म्हणून आनी तिगे फ्रेंड्स आसात ते व्हॉट्सॲपान तांकां मेसेज धाडटात सांगपाक मार्ताक हेल्प जाय म्हण, मार्ताक पयशे जाय म्हण आनी मार्ता प्रॉब्लम आसा म्हण. आनी तिणें तुमकां सांगलां की मातशें मानून घेवपाचें न्ही म्हणून आनी कोणाचे असले मेसेजीस जाल्यार इग्नोर करपाचे. सायबर क्रायम ते आनी सायबर क्रायमाक रिपोर्ट करून पडटले नाल्यार नियरेस्ट पुलीस स्टेशनार तुमी वसात आनी सांगात असलो स्ट्रेंज कॉल आयले जाल्यार तुमी रोखडे रिपोर्ट करात. वयल्यान कांय तांकां मेसेजीस तिच्या व्हॉट्सअप अकाउंटा वयल्यान तिचे जे रिलेटिव्स आसा, तिची जी फॅमिली मेंबर्स जे आसा इन गोवा आनी आउट ऑफ गोवा, जे काही तिची फॅमिली मेंबर्स जे आसा अब्रॉड, तांकांय ह्या व्हॉट्सअप मेसेजी वयल्यान काही फ्रॉड्स जाल्ल्यो सध्या हांगासर अशी घडणूक घडलेली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोतीकर. दिवचल मालातल्या पिळगांव वाठारांत सध्या वांयगण शेताचें काम सुरू आशिल्ल्याचें दिसून येता. मात शेतकारां मदीं पयलीं सारको नेट ना. चडशा शेतकारांनी अजून वांयगण शेतां करपाक लक्ष घालूना. पयलीं आदले जाणटे गेले न्हू, आनी काम करत ते गेले न्हू. आनी आतांचे भुरगे न्हू, ते भुरग्यां खातीर आतां भुरगे सगळे देवांक कबुल्ल्या न्हू. दुसरें म्हाका दिसता हांगासर जानेवारी म्हयनो म्हटल्यार उदक मेळना. ना ना ते तुका लागे तूं उदक नासल्या कारणान हे वटेन बेगीन वांयगण करतालो. पण अंदू अजून बाकीच्यांनी म्हाका दिसता हातीन घेवंक ना. म्हणजे आनी शक्यता कमी उदकाक लागून. म्हणजे आतां एक ठरावीक शेतकार आहा तेच करतात. हांगासर पिळगांवान मातसो उदकाची मारामारी जाता. तेका लागून लोक वांयगण करपाक फुडें येनात. म्हणजे काय ठरावीक आहा ते करता. जानेवारी म्हयन्यान मागीर उदक पिकोवंक ना जाल्यार मागीर शेत कडशी देना जाल्यार मागीर अशें जाता. दिवचल तालुक्यांतल्या चडशा गांवांनी अजूनय वांयगण शेतां करपाची परंपरा चालू आसा. तालुक्यांत येवपी पिळगांव वाठारांतले शेतकार तर वांयगण शेताच्या सिजना वेळार दर वर्सा साधारण 1 म्हयनो पयलीं वांयगण शेतां करपाच्या कामात लक्ष दितात. ताचें कारण म्हळ्यार दर वर्सा पिळगांव वाठारांत साधारण जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्याच्या मजगती उदकाची प्रचंड समस्या निर्माण जाता. देखून पिळगांव वाठारांतले शेतकार जाता तितल्या बेगीन वांयगण शेतां करपा कडेन लक्ष दितात. सध्या पिळगांव वाठारांतल्या कांय शेतकारांनी वांयगण शेताची मशागत हातांत घेतिल्ली आसा. 1-2 शेतकारांनी पेरिल्लो तरवो लेगीत रुजून आयिल्लो आसा. मात अजून तरी चडशा शेतकारांनी वांयगण शेताच्या कामा कडेन लक्ष दिवंक नाशिल्ल्याचें दिसून येता. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कांय शेतकारांनी अंदू वांयगण शेतां करप ना असो निर्णय घेतिल्ल्याचें कळटा. ताका लागून अंदू पिळगांव वाठारांतल्या वांयगण शेतां लागवडीचेर परिणाम जावन वांयगण शेताचें प्रमाण कमी जातलें असो एक अदमास आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पिळगांवच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकां मदीं गोंयच्या एसटी रिझर्वेशन बिलाचोय आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमाती खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्लें. लोकसभा वेंचणुके आदीं केंद्रीय मंत्रिमंडळान ह्या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिल्ली. गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली.
ते उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच ताचे कायद्यात रुपांतर जातले. सध्या संसदेन अधिवेशन चालू आसा आनी ह्या अधिवेशनान जायतीं विधेयकां फुड्यान येवपाची आसा. एकूण 16 विधेयक आसात. ह्या 16 विधेयकांत एक म्हत्वाचें विधेयक आसा तें म्हटल्यार गोंयच्या अनुसूचित जमातीक विधानसभा मतदारसंघान खंयचे मतदारसंघ आरक्षण करपाचें हें विधेयक आसा. खरें म्हटल्यार हें विधेयक जें आसा हें फाटल्या अधिवेशनान पास करपाचें आसलें पूण तें फाटल्या अधिवेशनान सुद्दां पास जावंक ना. हेचेर जायत्या विरोधकांनी जायती टिका सरकाराचेर केली की तुमकां हें विधेयक पास करपाक मेळोंक ना, तुमी फक्त लोकांच्या तोंडाक पानां पुसता अशें विरोधकांनी टिका केलेली. तेच्या उपरांत परत आतांचें जें अधिवेशन आसा हिवाळी अधिवेशन ह्या अधिवेशनान जी 16 विधेयकां येतली तितून हें एक विधेयक आसा जेतून अनुसूचित जमातीक मतदारसंघान आरक्षण मेळटलें की ना हें ठरतलें. हेच आश्वासन फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां सरकारान दिल्लें आनी अनुसूचित जमातीन तेका त्या टायमार असो स्टँड घेतलो की हे विधेयक जर पास जायना जाल्यार आमी लोकसभा इलेक्शन जे जालें फाटीं ताका आमी मतदान करचें ना. पूण सरकारान तेंची मनधरणी केली आनी ह्या फावटी ह्या अधिवेशनान हे विधेयक पास जातलें अशें आश्वासन दिल्लेलें. त्याच प्रमाणान त्यांनी आता हे 16 विधेयकां मदीं हे एक विधेयक घातलेलें आसा. हे विधेयक पास जाता की ना हे आमकां येणाऱ्या काळान कळटलेंच. जशें अधिवेशन फुडें वयता त्या अधिवेशनात हे विधेयक पास जातलें की ना हें कळटलें. आमी ही अपडेट तुमच्या मुखार परत घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आदारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरी टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचें थारायला. ह्या 40 प्रकल्पां मदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचें थारायला. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. भारतांत प्रत्येक सेक्टराक विकास जावचो, पर्यटनाक गती मेळची आणि भारताची उदरगत जावची ह्या खातीर कांय निर्णय घेतलेले आसा. तितूंतलो एक म्हटल्यार स्पेशल असिस्टंट टू स्टेट अँड युनियन टेरिटरी फॉर कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट ह्या स्किमी अंतर्गत म्हणजे SASCI ह्या स्किमीच्या अंतर्गत 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाक केंद्र सरकारान ठरयलेले आसा. आणि ह्या पुराय प्रोजेक्टांची जी कॉस्ट जे आसा ते जावन आसा 3295 कोटी रुपया. येद्या व्हडल्या प्रमाणात खर्च करून 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाचे केंद्राच्या पर्यटन खात्यान ठरयलेले आसा. आणि सगळ्यात बरी बाब अशी की ह्या 23 स्टेटी मदीं गोंयाचो समावेश आसा आणि ह्या गोंयान ह्या 40तले 2 प्रोजेक्ट जावपाचे आसा. तितूंतलो एक व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार फोंड्या हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे म्युझियम जावपाचे आसा. त्याची कॉस्ट जवळपास 97 कोटी रुपया जावन आसा. आणि दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा तो पर्वरे हांगासर टावन स्क्वेअर एक प्रपोज टावन स्क्वेअर आसलो तो करपाचो ठरयला. त्याची कॉस्ट जवळपास 90 कोटी रुपया जावन आसा. म्हणजे पळोवंक गेले जाल्यार जवळपास 200 कोटी रुपयाचे काम हे गोंयान जातले. आणि हे 2 व्हडले प्रोजेक्ट केंद्र सरकारच्या पर्यटन खाते करता. आणि ही जी माहिती आसा ही केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत यांनी आपल्या ट्विटर अकाउंटाचेर ट्वीट करून दिली. अशा प्रकारच्यो अपडेट्स आम्ही तुमच्या मुखार घेऊन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अपने आउट ऑफ द बॉक्स बिजनेस आइडिया को आउट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टअप बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात. फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर.
आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. दिवचल म्हालांतलो नार्वे हो सैम सोबीत गांव. सप्तकोटेश्वराच्या देवळा खातीर तो जगभर फामाद. गोंयांत पोर्तुगेज राजवटी वेळार शेकड्यांनी देवळांची मातये भरवण जाली. ह्याच वेळार दिवाडे जुंया वयले सप्तकोटेश्वराचे पुरातन देवूळ पोर्तुगेजांनी मोडले. ते वेळार सप्तकोटेश्वराचे लिंग दिवाडे वाठारांतल्या नार्व्या गांवच्या फेरये कडेन आशिल्ल्या एका बांय कडेन सुरक्षीत दडोवन दवरिल्ले. सादारण 15व्या शेंकड्यांतली ही गजाल. ते वेळा वयले नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय हांणी मोठे धाडस करीत सप्तकोटेश्वराचे हे शिवलिंग पयलीं दिवचलच्या लाटांबरसे गांवांत आनी उपरांत आतांच्या नार्वे गांवांत हाडून ह्या शिवलिंगाची स्थापना केली. 1547 वर्सा ह्या शिवलिंगाची स्थापना जाल्या उपरांत फुडें छत्रपती शिवाजी महाराजान ह्या देवळाची निर्मिती केली. सप्तकोटेश्वर शिवलिंगाचो हो इतिहास तर सगळ्यांकूच खबर आसा. मात फाटली 475 वर्सां चलत आयिल्ली एक आगळी वेगळी परंपरा ह्या गांवांत आमकां पळोवपाक मेळटा. ती म्हळ्यार दर वर्सा कार्तिक म्हयन्यांतल्या दसमी दिसा श्री सप्तकोटेश्वर आनी श्री काळभैरव ह्या दोनूय देवाच्यो पालख्यो नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय हांच्या समाधीक भेट दितात. तर पळोवयात ही नार्व्या गांवची आगळी वेगळी परंपरा. आज अभिषेक म्हणजे नारायणराव सरदेसाय यांचे पूर्वज नारायणराव सुर्यराव सरदेसाय यांनी जे लिंग हांगा हाडून दवरलेले आसा ते लिंग म्हणजे सप्तकोटेश्वर लिंग. आनी सप्तकोटेश्वरान ताका कितें सांगलेलें, ही समाधी जी आज वडांनी म्हणटात थंयसर आमची आसा, वडा झाडां आसले थंय समाधी तेंची आसा. तर सप्तकोटेश्वर ताका सांगलें वर्सांतून एकदां तुज्या भेटीक आपूण येतलो. म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना की आयच्याच किती दिसा ते मरण पावल्ले
हें म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना, पूण हांवें की दशमी हे दशमीचे औचित्य साधून सप्तकोटेश्वर पालखी आनी काळभैरव पालखी अश्यो ह्यो 2 पालख्यो त्या समाधीच्या ठिकाणी वयता, थंय त्या पालखेचें पूजन जाता, समाधीचें पूजन जाता आनी पालख्यो परत मंदिरान येता. हो हांवें कितें परत तशेंच फाल्यां एकादश जाल्या उपरांत परवां तुळशी द्वादशीची जाता आनी वैकुंठ चतुर्थीची पालखी जी 4 म्हयने भितरल्यान भोंवता ती वैकुंठ चतुर्थी दिसा पालखी भायल्यान भोंवता, ती परत पुढचो पावस ये पर्यंत भायल्यान पालखी भोंवता. आनी कार्तिक पौर्णिमा ह्या दिसा वाड्याकारा प्रत्यर्थ देवाक अभिषेक जाता आनी वाड्याकारांची पालखी आसता तांची आनी वाडेकार मंडळी हांगासर एक नाटक सादर करतात आनी दुसरे दिसा सकाळी रथ लक्ष्मी नारायणाच्या भेटीक वयता आनी लक्ष्मी नारायण रथ सप्तकोटेश्वराक पावपाक हांगासर येता आनी हरी आनी हर ही भेट वर्सांतून 2 फावटी घडटा रथांचो, एक शिवरात्रीच्या दुसऱ्या दिसा आनी एक कार्तिक पुर्णिमे तिसऱ्या दिसा. असो हो सोहळो हे 4-5 दीस कंटिन्यू हांगासर चालू जातले. आयज मंदार सरदेसाय हांगासर तेंचे पुर्वजाच्या प्रत्यर्थे सप्तकोटेश्वरा कडेन अभिषेक करपाक गेल्ले आसा आनी काही वर्सां पयलीं हांगासर सप्तकोटेश्वरा कडेन आवळी भोजन करताले, ते काही कारणासर बंद पडला. सगळ्यो गोश्टी हांगासर थोड्यो बंद पडलेल्यो प्रथा आहा त्यो, पूण ह्यो आयच्यान पौर्णिमे पर्यंत कंटिन्यू हांगासर प्रोग्राम म्हणटा ते कार्य चालू आसता. हें जें देवूळ आशिल्लें ओरिजिनली दिवाडी आशिल्लें तें पुर्तुगीजांनी मोडलें आनी ताचें जें लिंग आशिल्लें तें आमची आतां जी फेरी आसा फ्रॉम नार्वे टू मालार त्या सायडीक वता ती थंय एक बांय आसा थंय हाडून ताणें तें पोल्लें विसरले लोक. तर हो नारायणराव म्हणटा पळय तो आमचो पुर्वज जाचें नांव नारायणराव सुर्यराव ताका सपनां पडूंक लागली. एक खाडयो मनीस ताका सांगता आपणाक हांगाचो काड आपणाक सामकें रेब्यान रावता लोक आपणे जे माथ्यार सांगता हांगासून काड आपणाक. ताका गांवांतल्या लोकांक विचारलें की हें कितें
तर ताणें ताका सांगलें की अशें एक देवूळ आशिल्लें हांगा सप्तकोटेश्वराचें आनी तें लिंग अमके कडेन हाडून पुरलां. आतां ताजे कुशीक एक फोर्ट आशिल्लो. 10-20 सामके हट्टे कट्टे लोकांक 2 व्हडी घेवन रातचे काळखान ते नार्वे ह्या गांवांतसून बेटार गेले आनी थंयचे ते लिंग काडलें आनी ते घेवन आयले. येता आसतना पुर्तुगेजांक कितें तरी मातसो चाहूल लागली म्हूण तांणी गुळयो मारल्यो. तातूंत अशें म्हणटात की ताजो भाव मेलो. आतां थंय आनी एक समाज, ज्या समाधीचेर आतां आमी वेतले त्या समाधीच्या कुशीक आनी एक समाधी आसा आनी ती ताज्या भावाची अशें आमी मानतात. तर ताणें तें लिंग हाडून तो हांगा आयलो ना. तर हांगासून तो लाटंबारच्यान गेलो, पयस गेलो. 2 वर्सांनी मागीर ताका लागीं हाडचो म्हणून तो लिंग घेवन आयच्या दिसा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा तो आज हांगा घेवन आयलो आनी हांगा एक केव आशिल्ली. त्या केवान भितर ताणें ती दवरली, म्हणजे गुहा आशिल्ली आनी ताजेर ताणें एक ल्हानशें देवूळ बांदलें आनी ताजेर वयर चुट्टां घालून ताणें तें कवरींग केलें. आतां तें करता आसतना थंय शिवाजी आयल्लो मागीर आनी मागीर शिवाजीचो मुकूट पडलो व्हीर लागून म्हूण ताणें एक परत बांदचें अशें ताणें ऑर्डर दिली. ती राजाज्ञा आमच्या दाराच्या वयर आसा. ओके. आयचो जो दीस आसा न्ही, हो दीस आज 475 वर्सां जाता ताका जें लिंग त्या नारायणराव सुर्यरावान हांगा हाडून दवरलेलें. आतां तुमी विचारतले की नारायणराव सुर्यराव कित्याक, तूं सद्देसाय मदीं खंयसून आयलो? तर हो नारायणराव सुर्यराव म्हणटा तो आमोणे, नार्वे, भटग्राम आनी सावयवेरें ही जी एरिया आशिल्ली ताजो सरदेसाय आशिल्लो. देसाय जे एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्ले तांचो हेड म्हणजे न्यायाधीशाचो सरन्यायाधीश, तशेंच देसायांचो सरदेसाय. ही एक पदवी, दीस इज अ टायटल लायक कुलकर्णी, चिटणीस, ऑल दीस सरनेम्स, ती आमी एक्वायर केली सरदेसाय म्हणून आनी वेगळे. सो आज आमी म्हणटा आसतना नारायणराव संजीव सुर्यराव सरदेसाय अशें म्हणटा, पूण नारायणरावाच्या समाधीचेर तुमकां दिसतलें नारायणराव सुर्यराव म्हणून. सो आज कितें जाता की देव बिंग ग्रेटफूल की आपणाक त्या पोर्तुगीजांच्या ताब्यांसून हाडून हांगा ताणें हाडून दवरलो म्हणून तो मान म्हणून ताजी मुर्ती, जी उत्सव मुर्ती आसा ती हांगासून ताज्या समाधी कडेन वता, रावता, थंय पुजा जाता, ताका मान दिता आनी मागीर परती येता. सो दीस इज ग्रेटफुलनेस. कोणेंय जर आपणाक बरें केलें जाल्यार यू शूड ऑलवेज रिमेंबर दीस इज अ मेसेज दॅट गोज आउट फ्रॉम. आज आमी पालखी म्हणटात, पूण असो टायम आशिल्लो 475 वर्सां जावन इमिजिएटली आफ्टर दॅट की त्या वर्सा म्हणजे कार्तिक शुद्ध दशमीच्या दिसा हांगासून उत्सव मुर्ती थंय वताली. आतां ती पालखेन बसून येताली काय ती धरून व्हरताले काय माथ्यार धरून व्हरताले, इज अ डिफरंट थिंग. बट हाका प्रथा आसा इज 475 years.
2012 जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना पयलेंच बजेट जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकरान प्रेजेंट केलें तेन्ना ताणें सप्तकोटेश्वर देवळाचें म्हणल्यार रिस्टोरेशन परतें करप हें ताणें घेतिल्लें म्हळ्यार अनावन्स केल्लें. पूण 5 वर्सां आमी तेन्ना पळयलें कांय जालें ना. आतां जेन्ना तुजो कुलदेव आनी तूं मंत्रीपद तुका मेळटा तेन्ना हांवें मागिल्लें म्हणटा तें आर्कायव्ज आर्किओलॉजी हें देवळाचें काम सुरवात करून कंप्लीट करतलो आनी ताजे खातीर आमी डेडिकेटेड मनीस दवरिल्ले जे हेंच काम पळोवपी आशिल्ले आनीक सगळें सुरळीत जातालें आनी बरें काम जाल्लें आनी जें रिस्टोरेशन जालां तें बरें रिस्टोरेशन जालां. ताजे मागीर ह्या मया मतदारसंघात आमी आमचो कॅन्डिडेटूय बी घालो आनी जें काम अधुरें उरिल्लें म्हणल्यार बेजिकली एक सर्कीट आमी डेवलप करूंक सोदताले वीच इज स्पिरिच्युअल ट्युरिजमा खातीर आनी मया लेक एज अ ट्युरिस्ट स्पॉट हें दोनूय कोरिलेट करून एक सर्कीट जें इवॉल्व करूंक सोदताले तें काम जालें ना. फक्त देवूळच कंप्लीट जालें आनी जें देवूळ कंप्लीट करपाक व्हडलो रोल असो नाशिल्लो तांणी चड गाजयलें. फुडलें काम जें कितें आहा तें तशेंच उरलां. जसो इतलो जय जयकार जाता गोंयांत आनी जे बसतात ते आपल्याक दैवत म्हणून छत्रपतीक मानतात अशें म्हणून सांगतात पूण ताजे फुडें तें काम कित्याक जायना हो प्रश्न म्हाका दिसता आयचे सरकारान उत्तर दिवंक जाय. जें काम जाल्लें पयलीं घेतिल्लें तितलेंच कामाचेर तें उरलां. ताजे फुडें 2 तळयो मागीर तें सर्कीट इवॉल्व करप आनी मागीर लोकांनी हें कंटिन्युअसली येवन पळोवप ही आमची हेरिटेज. ही हेरिटेज दाखोवपाचें काम जें सरकारान करूंक जाय आशिल्लें तें जायना आनी तें म्हाका जर ह्या सरकाराच्यान हे 2 वर्सांत जालें ना तर फुडें आमच्यान तें करूंक जाता. आतां जें फुडलें सेशन जाता तेन्ना हांव हें डिमांड करतलों आनी दर सरकार असो तसो तयार जायना जाल्यार मागीर तें फुडलें आमी करूंक शकता. आमची सरदेसाय फॅमिलीन हें देवळाची स्थापना करपाक जर आमी एक ऑलमोस्ट 500 वर्सां पयलीं जर आमी कंट्रिब्युशन आमचें आशिल्लें जाल्यार आतां ती समाधी बरी करपा खातीर आमच्यान ती कापाजाद आहा. सरकार जर करपाक फाटीं फुडें येता जाल्यार आमी तें फुडल्या वर्सा पयलीं आमीच तें काम सुरवात करून आमी कंप्लीट करता आनी आमी ताजी एक प्रॉपर हिस्ट्री डॉक्युमेंट करता. आमचे भितर खूब जाण आसात संजीव सरदेसाय बी तांणी हाजेर बरयलेलें आहा भावूय आहा आनी आर्टिकलां बरयल्या आनी ताजेर कंप्लीट हिस्ट्री फुडले जनरेशना खातीर दवरूंक जाय. बेजिकली फॉर पॉस्टेरिटी म्हणटात पळय आमी पॉस्टेरिटी खातीर उरपा खातीर तें आमी करूंक शकता आनी तें करूंक जाय. फुडल्या खेपे तें आमी वील टेक इट अप. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. कालूच एक व्यंग्या मुवी जालेली आसा आनी ती लँग्वेज आशिल्ली कन्नडा ही लँग्वेज आशिल्ली. ताची जी मेन लीड जी एक्ट्रेस आसा ती आमचे बरोबर आसा. तांचे कडल्यान आमी जाणून घेवया ह्या मूवी बद्दल आनी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवला बद्दल. ओके मैडम, आपके मूवी के बारे में हमको थोड़ा कुछ. तो दिस इज़ माई डेब्यू मूवी नंबर 1. इट्स माई डेब्यू साउथ फिल्म एंड वेंकैया इज़ ऑल अबाउट I don't want to say much, but it's like about a person traveling all over the states of India and discovering a lot of cultures, and he's basically a criminal who turns into a good person, something like that. And this is my first movie and I'm very, very privileged to be working with such an esteemed team. My producer Pavan sir, he's a very renowned director in Kannada and also the producer of my film. And Sagar sir, he's the director and he plays Venkya in the movie. He's a 3 times National Award winner. So I am very, very privileged to be a part of this film and debuting, acting, like debuting through this film.
So yeah, it was a great experience. मैडम आपने बताया कि आपकी पहली ही मूवी है, जी। एक्सपीरियंस कैसा रहा है? It was a wonderful experience. The character I play is totally opposite of what I've done in the past. I come from a modeling background, and this character was very, very grounded and down to earth. She's a village girl, and so I didn't think I could be. I would be able to do it, but Sagar sir and Pawan sir, they convinced me that I think I should be able to do it, and I think according to them I did justice to it. So yeah, it was a wonderful experience working with the team. The team was great. Everyone was very cooperative, and I had a great time shooting on. कैरेक्टर मतलब समझने के लिए आपने क्या किया पहले? देखिए, the character is of a Pahari girl. I am a Pahari, but the only difference is she's a Pahari village girl, and I'm only born in Pahar, and I've never been to villages. So मुझे पहाड़ी टोन में ही बात करनी थी जो मैंने अपने ग्रैंड पेरेंट्स से सुना था, तो मैंने वो थोड़ा सा लाइक आई रिमेंबर्ड दैट, तो वो थोड़ा सा मैंने यूज़ किया, एंड that's it. And थोड़ा सा रिसर्च किया. I heard a lot of पहाड़ी tones and saw the पहाड़ी culture, and thus वो अटायर भी पहाड़ी है, so it was good. जब मूवी आपकी स्क्रीनिंग होने के बाद लोगों का जो रिस्पांस आपको मिला है वो सुन के आपको कैसा लगा? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. सबसे पहले मूवी बहुत बढ़िया बनी. इट्स अ ब्यूटीफुल मूवी. He's done a great job. The vision, everything, the framing, DOP has done a great job. Everything was great. Like movie was amazing, and I'm thrilled to be debuting through this amazing project. Yes. ह्या फिल्माचे प्रोड्युसर सुद्दां आमचे बरोबर आसा. तांचे कडल्यान सुद्दां जाणून घेवया की वेंकी जी मूवी आसा ताचे बद्दल तेंचें मत कितें आसा ते. इस फिल्म के बारे में क्या कहना चाहोगे? इस फिल्म के बारे में कहने के लिए बहुत है, मगर मैं बस इतना कहना चाहता हूँ दैट थैंक्स टू सागर फॉर नरेटिंग दिस स्टोरी टू आवर प्रोडक्शन. सागर के साथ इससे पहले भी मैं काम किया हूँ, और वो भी बहुत सक्सेसफुल फिल्म था. और दूसरे फिल्म व्हेन ही सेड ही वांट्स टू एक्ट एंड डायरेक्ट बोथ, इनिशियली आई वाज लिटिल लाइक हाउ ही विल कैरी बोथ द रोल्स, because directing and acting is a very difficult task, because you have to manage the whole crew, that too while traveling across the country, and you also have to keep the same graph in the acting, because Venkya is such a character throughout the film, has many variations, because he's keep traveling across the state with the different emotions wherever he from location to location. So how vegetation, culture, food, everything changes, according to that his graph emotions is changing. So but he has maintained it in such a way, exactly how that the story pace is required, exactly he has played the same, keeping the cinema also in the same tempo, and giving the best visuals. So I'm very fortunate that this story produced under my banner, and thanks to Sagar that approaching our production house to make this film. आमचे बरोबर हे जे मूवी आसा ताचे मेन जे एक्टर आसा, मेन जांच्यांनी रोल केला ते सुद्दां आमचे बरोबर आसा. तांचें नांव जावन आसा सागर पुराणीक आमचे बरोबर आसा. तांचे कडल्यान जाणून घेवया की वेंक्या जो रोल तांच्यांनी, म्हणजे नांवूच मुवीचें वेंक्या अशें आसा, आनी ते महत्वाचो जो रोल तांच्यांनी केला ताचे बद्दल ताचे कडल्यान जाणून घेवया. सगळ्यांना नमस्कार. कसे आहेस तुम्ही? सो क्या कहना चाहोगे? वेंक्या माझं 4-5 सालचं स्वप्न होतं, आणि तेव्हानंतर मी डोळलो केलं माझी फर्स्ट फिल्म. दिस जो ड्रीम था, वी वेटेड पेशेंटली for the right production house, for the right technical team, and for the right artists to all amalgamate, and I think it was written for this film to happen. So I'm very, very happy that is being featured in IFFI Panorama. जब आपको पता चला कि वेंक्या मूवी का मेन लीड आपको करना है, तब आपको कैसा लगा? नहीं, मैंने तो ये जब कहानी लिखा था तब ये कहानी का वेंक्या है उसके साथ जो मैं इमोशंस मैंने आई स्टार्टेड रिलेटिंग सो मच
कि मुझे लगा कि मुझे ही एक्ट करना चाहिए, क्योंकि एक और 2 रीजंस भी हैं। ये फिल्म सेट है नॉर्थ कर्नाटका में, हुबली में, तो मैं भी धारवाड़ से हूँ, तो मुझे ये कल्चर प्रॉपरली पता है, वहाँ का एक हाव भाव कैसा होता है लोगों का। तो आई फेल्ट कि आई हैड टू डू दिस रोल माई सेल्फ। जब ये शूटिंग चल रहा था तो मतलब पहला थॉट आपके लिए क्या आया कि ये मूवी कैसा होने वाला था? एक्चुअली देखा जाए तो फिल्म का कहानी सुनेंगे ना तो इट्स अ वेरी बिग स्केल का लगेगा, क्योंकि एक नॉर्थ कर्नाटका का एक क्रिमिनल जब पूरा भारत घूमता है तो कई बार कब उसके पास पैसा होता है, पैसा नहीं होता है, तो कैसा ट्रैवल करता है। तो आई नीडेड अ वेरी प्रॉपर प्रोडक्शन सपोर्ट। तो विजुअल्स तो मेरे दिमाग में तो बहुत ग्रैंड ही थे, क्योंकि हिमाचल दिखाना चाहिए, पहाड़ दिखाना चाहिए, डेजर्ट रेत दिखाना चाहिए वहाँ पे, सिक्किम। सो द विजुअल्स को मुझे दिमाग में था कि अच्छा ही रहेगा। इट वाज जस्ट कि सब एक लाइन पे आना था बस। इट वाज अबाउट एंड प्लस आई एम वेरी ग्रेटफुल। वो टेक्निकल टीम अगर अच्छा है ना तो मतलब आपके साथ में तो सब ठीक ठाक हो जाएगा। जैसे मैडम ने भी बताया कि उनका पहला एक्सपीरियंस रहा है मूवी में, तो आपके साथ काम करते समय, उनके साथ काम करते समय आपको कैसा लगा? बहुत अच्छा था, बहुत प्रोफेशनल थे और बहुत प्रिपेयर हुए थे रूपाली जी। नहीं लगा कि उनका पहला फिल्म था एंड फिल्म में 70 to 80% ऑफ द आर्टिस्ट पहली बार कैमरा फेस कर रहे थे। तो मैंने सोर्स किया कि थिएटर सर्कल से ले लूँ, कोई कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन से ले लूँ। तो आई हैव कास्टेड अ लॉट ऑफ फर्स्ट टाइमर्स इन द फिल्म एंड सब ने बहुत होमवर्क किए और बहुत एफर्ट डाला है कैरेक्टर के लिए एंड बहुत अच्छे काम किए सब लोगों ने। थँक यू सो मच। ओके, व्यंग्या ह्या मुवीबद्दल आम्ही ह्या एक्टर्सा कडल्यान, प्रोड्युसरा कडल्यान जाणून घेतले की कशी मूवी आसा, ही एक पहाडी मूवी आसा आणि मेन म्हणजे जे रुपाली मॅडमीन जे हेतून काम केलां ते महत्वाचे म्हटल्यार मेन लीड करताली आणि तांचो पयले हे मूवी आशिल्ले, तांच्यांनी सुद्दां आपलो एक्सपिरियन्स जो आसलो तो आमचे कडेन शेअर केला। जाल्यार अशेच वेगवेगळे कार्यावळी पळोवपा खातीर गोमंतक टीव्ही तुम्ही पळयत रावात। म्हाजे बरोबर कॅमेरामॅन हर्ष सईत, हांव वर्षा आश्वेकर। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार। हांव समिधा कुंकळकर। आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स। तुका मायकल लोबो जाय असे प्रश्न करीत मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकाराचेर जीव घेणा हल्लो। हल्ल्याचो सर्वपक्षीय राजकीय फुडाऱ्यांनी केलो निषेध, कारवायेची मागणी।
सनबर्न महोत्सवाविषयी तिघांची 3 मतां. मंत्री सुदीन म्हणटा सनबर्न सारकिल्या गजालीपासून आपूण सदांच पयस. जाल्यार रवी सांगता मुख्यमंत्री घेतलो निर्णय, जिताचो सनबर्नाक येवकार. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री म्हणून निश्चित. महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीच्या बसकेत फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय. कर्मचाऱ्यांचो पीएफ आडून दवरिल्ल्या गोयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्राची कारवाय. कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेराताची माहिती. उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात एलडीसी पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या गुणपत्रिकेत घोळ. संबंधित यंत्रणेकडेन आव्हान दिवपाची मडगांवच्या चलयांची तयारी. आणि म्हापशा कोरजुवेच्या एका 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॲपावरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार. फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचें आयला उक्ताडार. आता पळयात खबरो विस्तारान. तुका मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कानोडकाराचेर जीव घेणो हल्लो केल्ल्याची धक्कोदायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचें कानोडकाराचें म्हणणें. या घडणुकेचो मायकल लोबो सयत थळावो जी तारोलकारान निशेध केला. पेडणेच्या थळाव्या राजकी फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो आनी सुवेवस्थेचेर फोग काडलो. अजून विधानसभेक 2.5-3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकलान मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कोदायक घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हूण विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकाराचेर 5 जाणांनी हल्लो केल्ल्याची घडणूक. हे 5 जाण पेडणेचेच म्हूण कोनाडकाराचे दावो. कोनाडकाराचेर सद्याक उपचार सुरू आसात. कितल्यांक ही घटना? एक वर आणि किती म्हणटाले ते यूपी म्हणटाले तुका मायकल लोबो जाय काय म्हणटाले. येयल्यार ते मायकल लोबो जाय म्हटल्यार मारून तुझ्या अंदाजान कोण लोकल असतले काय अशे भायले? पेडणे तालुक्याचे कोण तरी आहात. हां ओके येस आमचे पेडण्याचे काय. आदल्या सरपंचाचेर जाल्ल्या ह्या हल्ल्या उपरांत कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन तशेंच पेडणेच्या हेर राजकी फुडाऱ्यांनी हॉस्पिटलांत वचून महेश कोनाडकराची विचारपूस केली. आपूण ह्या घडणुकेचो निशेध करता. ही सुपारी कोणे दिल्या ते कळपाकूच जाय अशें म्हणीत ह्या प्रकरणात पुलिशेन खोलायेन तपास करून हल्लेखोरांचेर कारवायेची मागणी केली. पेडणेच्या थळाव्या फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो सुवेवस्थेचेर खर टिका केली. It is an attempt to murder case. It is just not an ordinary case. Iron rods were used. तेजे आंगार पयशा जाल्यार अशें दिसता की तो ताकद घेवन उबो रावल्लो आहा पूण तेका जे मार भितरल्यान लागला आनी गूड तेजे तकलेर बसोंक ना तो रोड तो समतोच मरपाचो बसला बँड बीन जाला आसतलो डायरेक्ट बसला जाल्यार गेला तशें अशें जावंक शकना. ही सारकी ओपन दादागिरी जाल्ली आहा. ते भुरगे येवन तेका कित्याक मारलो हें आमकां जाणा जावपाक जाय गोंयच्या लोकांक. पयलें वॉर्ड मेंबर एक्स सरपंचाक 5 जाण येवन मारता रिजन कितें? तेणें तेंकां कितें म्हटलें? तेंकां वखदां तरी तो कोण ते भुरगे कित्याक येवन मारलो? तो आमच्या वांगडा बसलो म्हणून मारलो. म्हाजें नांव कित्याक घेतलें तेंच्यान? म्हणजे फाल्यां म्हाकाय मारतले काय येवन? आमी कोणाक भियेना. आयज पासून भिवंक ना. आमी लोकांची सेवा करता त्या खातीर लोक आमकां निवडून हाडटा. हिंगासर तर जर हांवें स्टेटमेंट दिला काल पासून जाल्यार हिंगासरले कितकेशेच लोक म्हाज्या ऑफिसान येवन सांगूंक लागले की हे आमचें काम जायना, हें बारीक काम सर आमचें जायना. आनी त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट पासून केला काल आमदाराक की बाबा तूं काम कर म्हणून. तेंचे 2 वर्सां उरल्या आनी राजकारण करया नाका. लोक डिसायड करतलो कोणाक मत घालूंक जाय आनी केन्ना. इलेक्शनाक खूब टायम आहा. पूण हें कितें आतां आयज जालां तें कितें? वॉट इज दीस इन्सिडंट? वाय यू वॉज हिट? वाय माय नेम इज बींग यूज्ड? फॉर वॉट रिजन? रिजन कितें? कारण कितें तें एक आसपाक जाय न्हू. ते भुरगे येवन म्हाजें नांव घेता. मायकलाक तुका मांद्रे हाडूंक जाय म्हणून हेचो मिनींग कितें? आमी येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवकूच ना हिंगासर की आमी इलेक्शनाक हिंगा बसता म्हणून ह्या टिकेटीर बसता वा त्या टिकेटीर बसता. आमकां चिंता की ह्या लोकांची सेवा जावची, ह्या लोकांचें काम जावचें, हेंचे पंचायतीचें काम जावचें.
तेजे लोकांचें काम जावचें त्या खातीर आमकां निवडून दिल्ले आहा आनी म्हाका दिसता हेचेर सारकी चवकशी जावपाक जाय जाल्यार आय एम डिमांडिंग दॅट दिस केस बी गिवन टू क्रायम ब्रांच सारकें and investigation needs to be done. Who was the person who has given this supari? ही सुपारी कोणे दिल्या हे आमकां गोंयचे जनतेक कोण येवपाक जाय आनी स्पेशली मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक कोण येवपाक जाय. तो बाबडो खंय रे तो एका प्रोग्रामाक येता एज अ फ्रेंड म्हणून तो येता हांगासर लोकांक हांगासर कितें हेल्प करपाक मदत करपाक. तुमकां जर इतली जर भंय पडला करा मरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां. लोक कित्याक येतले हांगासर? हेचो अर्थ असो न्हू लोकांक मारपाक. आणि असो जर राजकारण खेळोंक सोदता जाल्यार जावन 2027 येवनी दाखयता कितें राजकारण आहा पळय ते. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरानूय कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो निशेध केलो. आयज जी घटना मांद्रेन आयज जाल्या तेचो हांव निशेध करता कित्याक आयज एक सरपंच तेचेर एसॉल्ट जाल्लो आहा आनी म्हाका दिसता खंय तरी हे रॉंग आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें जावप हांव हे खपोवन घेवचो ना. खुबशे लोक चिंततात हे पॉलिटिकल आनी कितें कितें पूण म्हाका दिसता जेन्ना हे इन्सिडंट जाला हेच्या पयलीं जस्ट मायकलाचो एक स्टेटमेंट म्हाजो एक स्टेटमेंट हेचेर खंय तरी एकामेकाचें हें जातलें आनी म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी दुरुपयोग करून घेतलेलो आहा ते हेचो. कित्याक महेश कोनाडकर आहा तो हालींच म्हाका जॉयन जाल्लो आनी आमी पंचायत नवीन पद्दतीन घडयलेली आनी हालीं बरे संबंदूय आसले आनी म्हाका दिसता खंय तरी हेचो कोणाक तरी इश्यू जाल्लो आहा आनी कितें आसात हांव सांगूंक शकना कितें जालां कितें आसतलें तें. पूण जी घटना घडले तेचेर हांव निशेध करता. हांवें ऑलरेडी CM ऑफिसान उलयलेलो आसा तशेंच आमी DYSPक आनी PIक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आनी जो पर्यंत तो मेळना तो पर्यंत हांवूय वगी बसचो ना आनी पुलिसांकूय वगी बसोंक दिवचो ना. हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शनूय जावंक जाय आनी कोण तो इमिजिएटली ताका धरपाकूय जाय आनी जाता तितके हे सेक्शनां लावन तेचेर पनिशमेंटूय जावपाक जाय. सो म्हाका दिसता आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशन इतले दीस बऱ्यापैकी काम करताले म्हणजे ड्रग्स प्रॉस्टिट्यूशन हे कंटिन्यू डेली 8 दिसांनी एक तुमकां दिसताले की ते बऱ्यापैकी काम करताले आनी हे केसीनूय ते सारखे जस्टीस दितले आनी महेश कोनाडकराक हेचेर जस्टीस मेळटली हे हांव एश्युअर करता. थँक्यू. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सनबनाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आणि मंत्र्यांमदी वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबन जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबन सारकिल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबनाविशीं निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम. दुसरे वटेन आदी सनबनाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराची सनबनाविशीं भूमिका बदलल्या. पळयात पुराय बातमी. दर वर्सा सनबन महोत्सव वागातूर दर्यादेगेर जातालो मात अंदू तो धारगळ वाठारांत जातलो हे खातीर थळावे पंचायतीन लेगीत मान्यताय दिल्या. हे विशीं पत्रकारांनी मंत्र्यांक विचारले तेन्ना मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले की सनबना सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस रावता खंय मात सरकाराच्या निर्णयाक कोण आव्हान दिवपाक शकना अशें ताचें म्हणणें. जाल्यार मंत्री रवी नाईक म्हणटा सनबना विशयी निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसात. दुसऱ्यान कितें करप हेचेर हांव उलयना अशें बसून हांव पयस आसता. पण सनबन बीच लायनींग जातलो दिस इज अ गव्हर्नमेंट डिसिजन. नोबडी कॅन चॅलेंज इट. व्हेन गव्हर्नमेंट टेक्स अ डिसिजन नोबडी कॅन चॅलेंज इट. आपूण कुशीन राव हे योग्य. तेजेर आमचो मुख्यमंत्री केपेबल आसा टू डिसायड रिगार्डिंग सनबन. सुरवातीक सनबनाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान आपली भूमिका बदलल्या. ताच्या कोतान पर्यटना खातीर असले EDM महोत्सव जावप गरजेचें आसा खंय. पळय EDM फेस्टिवल हांगासर जाय कित्याक गोंयान टुरिजम स्टेट ही आनी टुरिस्ट येवपाक जाय हांगासर. EDM जाय. आतां खंय जावप ना जावप तो सरकाराचो आनी स्थानिकांचो इश्यू आहा. हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तरी हे सनबन ना म्हणून हांव तेचेर कांय कमेंट करूं शकना. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचे आता निश्चित जाला. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत फडणवीसाच्या नावाचेर शिक्कामोर्तब जाले. आता अधिकृत घोषणा आणि सोपूतवेदी बाकी. महाराष्ट्राची विधानसभा वेंचणूक 20 नोव्हेंबराक जाल्यार ताचो निकाल 23 नोव्हेंबराक जाल्लो मात 10 दीस जावन लेगीत महाराष्ट्राच्या नव्या मुख्यमंत्र्याच्या नावाची घोषणा जावंक नाशिल्ली.
महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री कोण आसतले हे विशीं सगळ्यांक उमळशीक आशिल्ली. फाटले कांय दीस बरेच नाराजी नाट्य जाले. निमणे आतां देवेंद्र फडणवीसूच मुख्यमंत्री जातले हें निश्चित. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत देवेंद्र फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय मेळ्ळी. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कर्मचाऱ्यांचो PF आडून दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्रान खर कारवाय केल्या. या 8 कंपन्यांचेर केंद्र सरकारान दंडात्मक कारवाय केल्या, कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगले. No, but I'm saying if PF is a must, no, what companies basically got to follow the rules. I mean, the department must have taken action on that. But I didn't have any meeting lately with this thing because I'll be having a meeting tomorrow with the commission. Not on that issue, but on the other issue. Which issues, sir? This issue will be tomorrow is the workers. We are supposed to form this thing, a committee on that, on the board. The fresh board which was not existing actually, we are supposed to incorporate it. Labor. Not labor welfare board. There's another workers board or some board is coming. ते ॲक्शन घ्यायला सर्व बीन सस्पेंडेड. त्याच्यानंतर आम्ही काय हे करणार इन्व्हेस्टिगेशन इज गोइंग ऑन. आय थिंक द मॅटर हॅज बीन गिवन टू विजिलन्स. आय थिंक विजिलन्स इज गोइंग टू लुक इनटू इट. One matter is actually going on in the court also regarding that this thing. Now what that administrator what he has done, I think for what administrator has done by transferring it, I think that is the thing which has been going on with the vigilance department. But otherwise the matter is going on in the court. Smart city update, I have still not taken an update because of what is happened now. As far as the chairman of the smart city, the chief secretary is the chairman. So he has just taken over as chief secretary. He has not had the meeting yet. So once the meeting is done, I will come to know what is the outcome. उपजिल्हाधिकारी कार्यालयात LDC पोस्ट भरपा खातीर घेतिल्ल्या कौशल्य परीक्षेच्या गुणपत्रिकेत घोळ झाला असो दुबाव दक्षिण गोंयांतल्या कांय चलयांनी केला. ह्या फेरफार प्रकरणात आव्हान दिवपाचो निर्णय ह्या चलयांनी घेतला. मयेच्या सरकारी पॉलिटेक्निकात ही परीक्षा घेतिल्ली. मार्कलिस्ट व्हेरीफाय करपा खातीर दक्षिण गोंयांतल्यो 2 चलयो बुधवारा मये पॉलिटेक्निकात आयिल्ल्यो. तांचे वांगडा गोवा फॉरवर्डाचे कार्यकर्ते आशिल्ले. बंद दाराआड मार्कलिस्ट व्हेरिफिकेशन जालें, मात ह्या चलयांचे समाधान जावना. या प्रकरणात संबंधित यंत्रणेकडेन आव्हान दिवपाची तयारी ह्या चलयांनी केल्या. हांवें कलेक्टरेटान LDC पोस्टाक एप्लाय केल्लें आशिल्लें. सो आमी हेका एग्जामिनेशनाक लागून आमकां मार्क्स आशिल्ले ते प्रोवायड करूं नाशिल्ले सारके, म्हण आमी व्हेरिफिकेशनाक लागून घातले मार्क्स. सो आयज आमकां फिजिकल व्हेरिफिकेशनाक लागून आपयलें. सो आय एम नॉट सॅटिस्फायड विथ दॅट थिंग्स वीच दे शोन द पेपर्स. बेजिकली कित्याक की हे जे क्लार्काचे पोस्ट आशिल्ले हातूं भितर इन कलेक्टोरेट ताजी एग्जामिनेशन जाल्ली आनी एज इट इज जॉब स्कॅम आज खबर आहा तुमकां खंयच्या लेवलाचेर गोंया भितर जालां तें. आनीक ह्यो सगळ्यो एग्जामी एकदां आमकां दिसता की एग्जामी जातकीरय बी कांय वेळाचेर सेटींग जाता आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण आपआपले पोस्ट भरतात. नाजाल्यार अशें केन्नाच जायनाशिल्लें की थोड्या डिपार्टमेंटा भितर एकाच मतदारसंघातले सगळे पोस्ट भरता पळय तशें केन्ना जायनाशिल्लें. हें सेटींग आहा म्हणटा तें तशें जाता. सो देर आर सर्टन कॅन्डिडेट्स हू आर फ्रॉम फातोर्डा, दे वर नॉट हॅप्पी की बाबा हें जालां तें सारकें बरोबर जालां काय ना म्हण. तांणी RTIचेर इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आनी पर्सनल व्हेरिफिकेशन मागिल्लें. आज तें पर्सनल व्हेरिफिकेशन करपाक हांगा दिवचल हें जें पॉलिटेक्नीक आहा तंत्रनिकेतन थंय आमी आयिल्लीं. आनीक नाव शी हॅज सीन, शी वॉज शोन द पेपर्स आनी शी फावंड सर्टन डिस्क्रिपन्सीज. तातूंत भितर कांय ताका डिस्क्रिपन्सी मेळ्ळात. पूण जो इन्फॉर्मेशन ऑफिसर आशिल्लो तो म्हणटा की आपल्यालें काम फक्त दाखोवपाचें. आय कॅनॉट लिसन टू युअर क्वेरीज नाव. आनी इन्फॉर्मेशन ऑफिसर सांगता सारकें ताणें फक्त दाखोवपाचें. एनीथींग क्वेश्चन्स आमचे कडेन जे आहात, आमकां जे प्रश्न आसा ताजे संबंदी ते आमी अपिलेट ऑथॉरिटी जी आसा, कूड बी प्रिंसिपल ऑर ताजे नंतर हायर ऑफिसर हांचे म्हऱ्या आमकां वचचें पडटलें. ती तयारी दवरला. आतां हें जातकीर आमी परतून एकदां अपिलां वतले बिकॉज देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज वीच वी फावंड आनी दोज निड्स टू बी आन्सर्ड बाय द ऑथॉरिटीज. तें जातकीर मागीर आमी परतून एकदां क्लॅरिफाय करतले ह्या विशयाचेर. आयच्या तारखेक आमी जें इन्स्पेक्शन जालां ताजे बद्दल सॅटिस्फाय नात. देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज आनी आमकां दिसता की हो जो जसो जॉबाचो घोळ चल्ला तशे तरेचो घोळ करपा खातीर हें नाटक आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. म्हापशा कोरजोयेच्या मार्था पेरेरा ह्या 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॅपा वरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला.
फाटल्या 2 डिसेंबराक ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्लो. तिका आयिल्ल्या फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचें कळटा. हॅकरान तिच्या अकाउंटा वरवीं फटीच्यो मेसेजी धाडून लोकांकडल्यान पयशे उखलपाचो यत्न केलो. देखून हे फटवणुके विशीं म्हापशा पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. सध्या सायबर गुन्यांवांनी वाड जायत आसा. लोकांचे फेसबूक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम सारकिल्ले अकाउंट हॅक जावपाचे प्रकार वाडल्या. अशीच एक घडणूक म्हापशेच्या खोर्जुवे वाठारांत घडल्या. 2 डिसेंबराक खोर्जुवेची मार्था परेरा ह्या बायलेचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्लो. तिका एका नंबरा वरवीं हेल्प अशी मेसेज आयिल्ली खंय. उपरांत मार्था हिणें ताका रिप्लाय केल्लो. आपणी चुकून नंबर धाडला तो आपल्याक परत धाडा अशी मेसेज मार्था हिका आयिल्ली. ते उपरांत तिचो व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे सांगकार आयले. ही घडणूक तिणें आपल्या घरच्यांक सांगली आनी आपलो व्हॉट्सॲप अकाउंट अनइन्स्टॉल केलो. पळयात. Someone from a phone number of my good friend, a lady, she sent me a message, no phoning, just a message to say I need help. So I was wondering, since it is my good friend, what helps you? I just asked back, message, what help? Message back again to me. I accidentally sent you a 6 number to you. Can you please send me back to me? I sent it back to her. That number was here. I got it here, 988-5507. And soon after that, I get another thing to say, and then asking me to tap on a phone number, and if I agree to continue something, I felt something is wrong here. Why should somebody ask me my phone number again and all that? And then I really just left it at that. Now it looks like from Margaret, that's the one, it came to me. She previously got from someone else also. And then my friends who are on my list are getting all these messages, Martha, help. And they're calling me, Martha, what's happening? Why are you doing all this? I said, it's not me. He's asking you for help. And one, my relatives asking this, whoever they are, even 5,000 rupees to help somebody, send immediately, we will pay you back, and so on. असल्या सायबर गुन्यांवाविशीं जागरूकताय जावपाक जाय. तशेंच लोकांनी असल्या प्रकरणाची पुलिशेंत कागाळ करपाक जाय अशें आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान सांगलें. व्हॉट्सॲप अकाउंट हॅक जालें म्हण आनी तिगे फ्रेंड्स आसात ते व्हॉट्सॲपान तांकां मेसेज धाडटात सांगपाक मार्थाक हेल्प जाय म्हण, मार्थाक पयशे जाय म्हण आनी मार्था प्रॉब्लम आसा म्हण. आनी तिणें तुमकां सांगलां की मातशें मानून घेवपाचें न्ही म्हणून आनी कोणाचे असले मेसेजीस जाल्यार इग्नोर करपाचे. सायबर क्रायम ते आनी सायबर क्रायमाक रिपोर्ट करून पडटले नाल्यार नियरस्ट पुलीस स्टेशनार तुमी वसात आनी सांगात असलो स्ट्रेंज कॉल आयले जाल्यार तुमी रोखडे रिपोर्ट करात. वयल्यान काही तांकां मेसेजीस तिच्या व्हॉट्सअप अकाउंटा वयल्यान तिचे जे रिलेटिव्स आसा, तिची जी फॅमिली मेंबर्स जे आसा इन गोवा आनी आउट ऑफ गोवा, जे काही तिची फॅमिली मेंबर्स जे आसा अब्रॉड, तांकांय ह्या व्हॉट्सअप मेसेजी वयल्यान काही फ्रॉड्स जाल्ल्यो सध्या हांगासर अशी घडणूक घडलेली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर्स नेहा असोतीकर. दिवचल मालातल्या पिळगांव वाठारांत सध्या वांयगण शेताचें काम सुरू आशिल्ल्याचें दिसून येता. मात शेतकारांमदीं पयलीं सारको नेट ना. चडशा शेतकारांनी अजून वांयगण शेतां करपाक लक्ष घालूना. पयलीं आदले जाणटे गेले न्हू, आनी काम करत ते गेले न्हू, आनी आतांचे भुरगे न्हू, ते भुरग्यां खातीर आतां भुरगे सगळे देवांक कबुल्ल्या न्हू. आणि दुसरे म्हाका दिसता हांगासर जानेवारी म्हयनो म्हटल्यार उदक मेळना. ना ना ते तुका लागे तूं उदक नासल्या कारणान हे वटेन बेगीन वांयगण करतालो. पळोवन अजून बाकीच्यांनी म्हाका दिसता हातीन घेवंक ना. म्हणजे आनी शक्यता कमी उदकाक लागून. पण आता एक ठरावीक शेतकार आहा तेच करतात. असं पिळगांव मातसो उदकाची मारामारी जाता, तेका लागून लोक वांयगण करपाक फुडें येनात. म्हणजे काय ठरावीक आहा ते करता. जानेवारी म्हयन्यान मागीर उदक पिकोवंक ना जाल्यार मागीर शेत कडशी देना जाल्यार मागीर अशें जाता. दिवचल तालुक्यांतल्या चडशा गांवांनी अजूनय वांयगण शेतां करपाची परंपरा चालू आसा. तालुक्यांत येवपी पिळगांव वाठारांतले शेतकार तर वांयगण शेताच्या सिजना वेळार दर वर्सा साधारण 1 म्हयनो पयलीं वांयगण शेतां करपाच्या कामात लक्ष दितात. ताचें कारण म्हळ्यार दर वर्सा पिळगांव वाठारांत साधारण जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्याच्या मजगती उदकाची प्रचंड समस्या निर्माण जाता. देखून
पिळगांव वाठारांतले शेतकार जाता तितल्या बेगीन वांयगण शेतां करपा कडेन लक्ष दितात. सध्या पिळगांव वाठारांतल्या कांय शेतकारांनी वांयगण शेताची मशागत हातांत घेतिल्ली आसा. एक दोन शेतकारांनी पेरिल्लो तरवो लेगीत रुजून आयिल्लो आसा. मात अजून तरी चडशा शेतकारांनी वांयगण शेताच्या कामा कडेन लक्ष दिवंक नाशिल्ल्याचें दिसून येता. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कांय शेतकारांनी अंदू वांयगण शेतां करप ना असो निर्णय घेतिल्ल्याचें कळटा. ताका लागून अंदू पिळगांव वाठारांतल्या वांयगण शेतां लागवडीचेर परिणाम जावन वांयगण शेताचें प्रमाण कमी जातलें असो एक अदमास आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पिळगांवच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. संसदेच्या शियाळ्या अधिवेशनात चर्चेक येवपी 16 विधेयकां गोयच्या एसटी रिझर्वेशन बिलाचोय आस्पाव आसा. केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी 5 ऑगस्टाक गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमाती खातीर जागे आरक्षीत करपा विशीं विधेयक लोकसभेत मांडिल्लें. लोकसभा वेंचणुके आदीं केंद्रीय मंत्रिमंडळान ह्या विधेयकाच्या मसुद्याक मंजुरी दिल्ली. गोयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकसंख्येचो विचार केलो जाल्यार 4 मतदारसंघ अनुसूचित जमाती खातीर राखीव दवरूं येता. लोकसभेत हे विधेयक मंजूर जाल्या उपरांत ताका राज्यसभेची मंजुरी घेवची पडटली. ते उपरांत ते राष्ट्रपतीच्या संमती खातीर धाडून दितले आनी उपरांतूच ताचे कायद्यात रुपांतर जातलें. सध्या संसदेन अधिवेशन चालू आसा आनी ह्या अधिवेशनान जायतीं विधेयकां फुड्यान येवपाची आसा. एकूण 16 विधेयक आसात. ह्या 16 विधेयकांत एक म्हत्वाचें विधेयक आसा तें म्हटल्यार गोंयच्या अनुसूचित जमातीक विधानसभा मतदारसंघान खंयचे मतदारसंघ आरक्षण करपाचें हें विधेयक आसा. खरें म्हटल्यार हें विधेयक जें आसा हें फाटल्या अधिवेशनान पास करपाचें आसलें पूण ते फाटल्या अधिवेशनान सुद्दां पास जावंक ना. हेचेर जायत्या विरोधकांनी जायती टिका सरकाराचेर केली की तुमकां हें विधेयक पास करपाक मेळोंक ना, तुमी फक्त लोकांच्या तोंडाक पानां पुसता अशी विरोधकांनी टिका केलेली. तेच्या उपरांत परत आतांचें जें अधिवेशन आसा हिवाळी अधिवेशन ह्या अधिवेशनान जी 16 विधेयकां येतली तितून हें एक विधेयक आसा जेतून अनुसूचित जमातींक मतदारसंघान आरक्षण मेळटलें की ना हें ठरतलें. हेच आश्वासन फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां सरकारान दिल्लें आनी अनुसूचित जमातीन तेका त्या टायमार असो स्टँड घेतलो की हे विधेयक जर पास जायना जाल्यार आमी लोकसभा इलेक्शन जे जालें फाटीं ताका आमी मतदान करचें ना. पूण सरकारान तेंची मनधरणी केली आनी ह्या फावटी ह्या अधिवेशनान हे विधेयक पास जातलें अशें आश्वासन दिल्लेलें. त्याच प्रमाणान त्यांनी आता हे 16 विधेयकां मदीं हे एक विधेयक घातलेलें आसा. हे विधेयक पास जाता की ना हे आमकां येणाऱ्या काळान कळटलेंच. जशें अधिवेशन फुडें वयता त्या अधिवेशनात हे विधेयक पास जातलें की ना हें कळटलें. आमी ही अपडेट तुमच्या मुखार परत घेवन येतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आदारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरीत टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचें थारायला. ह्या 40 प्रकल्पां मदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरीत टावन स्क्वेअर उबारपाचें थारायला. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. भारतांत प्रत्येक सेक्टरांक विकास जावचो, पर्यटनाक गती मेळची आनी भारताची उदरगत जावची ह्या खातीर कांय निर्णय घेतलेले आसा. तितूंतलो एक म्हटल्यार स्पेशल असिस्टंट टू स्टेट अँड युनियन टेरिटरी फॉर कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट ह्या स्किमी अंतर्गत म्हणजे SASCI ह्या स्किमीच्या अंतर्गत 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाक केंद्र सरकारान ठरयलेले आसा. आनी ह्या पुराय प्रोजेक्टांची जी कॉस्ट जे आसा ते जावन आसा 3295 कोटी रुपया. येद्या व्हडल्या प्रमाणान खर्च करून 23 स्टेटींनी 40 प्रोजेक्ट करपाचे केंद्राच्या पर्यटन खात्यान ठरयलेले आसा. आनी सगळ्यात बरी बाब अशी की ह्या 23 स्टेटी मदीं गोंयाचो समावेश आसा आनी ह्या गोंयान ह्या 40तले 2 प्रोजेक्ट जावपाचे आसा. तितूंतलो एक व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार फोंड्या हांगासर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे म्युझियम जावपाचे आसा. त्याची कॉस्ट जवळपास 97 कोटी रुपया जावन आसा. आनी दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा तो पर्वरे हांगासर टावन स्क्वेअर एक प्रपोज टावन स्क्वेअर आसलो
तो करपाचो थरयला. त्याची कॉस्ट जवळपास 90 कोटी रुपया जावन आसा. म्हणजे पळोवंक गेले जाल्यार जवळपास 200 कोटी रुपयाचें काम हे गोंयांत जातलें आनी हे 2 व्हडले प्रोजेक्ट केंद्र सरकारच्या पर्यटन खातें करता. आनी ही जी म्हायती आसा ही केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत यांनी आपल्या ट्विटर अकाउंटाचेर ट्वीट करून दिली. अशा प्रकारच्यो अपडेट्स आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. भुरग्यां कडल्यान सोशल मिडियाचो अति वापर जाता आनी ती ताका एडिक्ट जातात अशे तरेचो एक प्रश्न वेगवेगळ्या थराचेर चर्चेक येता. आनी ऑस्ट्रेलियान 16 वर्सां पिरायेच्या ल्हान भुरग्यांक सोशल मिडिया वापरपाक बंदी घाल्या. भारतांत ती 18 वर्सां सकयल्या पिरायेचेर आसा, पूण तिजी खरपणान अंमलबजावणी जावना.
अशा वेळार ऑस्ट्रेलियान बंदी करतकीर भारतान चर्चा सुरू जाल्या आनी तज्ञ मानसोपचार तज्ञ पेरंट जे सगळे आतां उलोवपाक लागल्यात, गंभीरपणान उलोवपाक लागल्यात की भुरग्याक सोशल मिडियाचो वापर करूंक दिवप काय ना. ह्याच विशयाचेर आज सडेतोड नायक कार्यावळींत आमी 2 मानेस्त तापयल्यात. हांव वळख करून दिता. आमचे मदीं आसा विठोबा म्हाळकर. विठोबा हे इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकेट्री एंड ह्युमन बिहेवियरचे एसिस्टंट प्रोफेसर आसात. त्या भायर ते मेंटल हेल्थ, इमोशनल इंटेलिजन्स एंड मायंडफुलनेस ह्या विशयान ते एडोलसंट आनी भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक ट्रेनिंग दिता आसात. विठोबा तुमकां आमचे कार्यावळीन हांव येवकार दिता. आमचे मदीं आसा संगीता नायक. संगीता नायक ह्यो एक एक्टिविस्ट, भुरग्यां बरोबर काम करतात, IT क्षेत्रांत वावुरतात. तेन्ना दोगूय जाणां कडल्यान आमकां ह्या विशयाचेर म्हत्वाची मोलादीक मतां आयकूंक मेळटलीं. एका निश्कर्शाचेर आमी येवंक पावतले आनी म्हाका दिसता एज्युकेशन डिपार्टमेंटूय ह्या कार्यावळीक असले कार्यावळीर नदर दवरून आसता. ताजो फायदो एकूण गोंयच्या शैक्षणीक क्षेत्राक जावंक शकता असो म्हाका विश्वास आसा. सगळ्या पयलीं हांव विठोबा बाब तुजे कडेन येता. ह्या विशयाचेर म्हाका तुजे कडल्यान जाय तुजी मतां कितें आसात? ओके, पयलीं म्हटल्यार देव बरें करूं तुमकां, म्हाका आपयलो म्हणून हांगासर. आनी एक ज्वलन मुद्दो आमी आयज डिस्कस करतले. आनी सोशल मिडियाचेर बॅन घातलें ऑस्ट्रेलियान आनी तें इम्प्लिमेंट जातलें 2025 वर्सा. हें आयकना फुडें खोशी जाली आनी तशेंच एक मनाक खंतय भोगली की आमी बॅन घालप हें सोल्युशन आसा काय ताजेर आनी कितें वाट काडूंक येता. जशें आमी म्हणटात पळय, कॉयनाक 2 बाजू आसतात. एवरी कॉयन हॅज 2 सायड्स. सो तशें प्रोज एंड कॉन्स आमी पळोवंक शकतात ताचे. सो पयलीं म्हटल्यार म्हजें तर ओपिनियन विचारलें जाल्यार इंडियेक तर भारतांत आमी तशी बंदी घालतले जाल्यार आमकां पयलीं कितें करचें पडटलें? पयलीं म्हटल्यार एक एनालिसीस करचें पडटलें. कित्याक लागून की इंडिया इज अ डेमोक्रेटीक कंट्री. तातूंत पयल्यार आमी 130 crore पीपल आसा आनी जेन्ना आमी एडोलसंट घेता वा भुरगे घेतात तांचेर बंदी घालचें म्हटल्यार आमी तांकां खंय तरी तांची वाड जी आसा ती खंय तरी थांबयतले अशें दिसता. कित्याक लागून की सोशल मिडिया जेन्ना आयली तेन्नाच्यान खुबश्यो बऱ्यो गजाली जाल्यात. आनी त्यो बऱ्यो गजाली म्हळ्यार कितें? एक कनेक्टिविटी वाडल्या, भुरग्यांक आपलो टॅलंट दाखोवपाक मेळ्ळा. तांकां समज जर कितें समज जाणा जावपाक घेवपाक जाय जाल्यार तांकां इन्फॉर्मेशन इजिली मेळटा. एक नेटवर्क जाल्लो आहा तांचो. तश्यो वायटूय गजाली जातात. जशें आमी म्हणटात की ताका बळी पडपाक शकता, ताचो अतिरेक जातलो. हांव तुजे कडेन येता. ताचे पयलीं आमी संगीता नायक हांचे कडेन येवया. संगीता बाई, तुजें म्हाका मत. सगळ्यांत पयलीं हें बील कितें? त्या बिलाचें नांव सोशल मिडिया मिनिमम एज बील. हें ऑस्ट्रेलियाच्या पार्लिमेंटान खूब डिबेट जाल्या नंतर पास करून घेतलें आनी ताच्या फाटल्यांतलो हेतू असो आशिल्लो, म्हणजे खूब तेंप जालो हाचेर डिबेट चलतालें इन टर्म्स ऑफ भुरग्यांचे मेंटल डिस्टर्बन्सीस, मागीर तांच्या भितर आयिल्लें डिप्रेशन, तांच्या भितर आउटडोर एक्टिविटी पासत आयिल्लें उदासीनत्व, ह्यो सगळ्यो गोश्टींचेर. आनी मागीर सायबर बुलिंग जावन कितल्योश्योच सुइसायड केसीस जाल्ल्यो. सो हे सगळ्या गोश्टींक कन्सिडर करून हें बील ऑस्ट्रेलियाच्या पार्लमेंटान प्लेस केलें. आनी ऑलमोस्ट 77% पेरंट्सांचो त्या बिलाक सपोर्ट जालो. बिसायड्स दॅट रुपर्ट मर्डॉकाची जी न्यूज कॉर्प आसा पळय, त्या न्यूज कॉर्पान एक कॅम्पेन चलयली, लेट किड्स बी किड्स अशें म्हणून, लेट देम बी किड्स अशें म्हणून. आनी अशें करून एक कॅम्पेन बिल्टअप जावन हें बील पास जालें. हांव फुडें एनालिसीस करूं काय तूं परत? हांव परत विठोबा म्हाळकर कडेन येता. कांय म्हत्वाचे मुद्दे संगीता बाईन मांडल्यात पळय. हांव ते म्हणटा, ऑस्ट्रेलियाक हें पावल कित्याक उबारचें पडलें? कारण मेंटल डिस्टर्बन्स इतले लोक तांचे कडेन आंकडेवारी आयली, डिप्रेशन वाडलें, आउटडोर खेळा बद्दल, आउटडोर जे कितें एक्टिविटी आसा त्या बद्दल तांकां उदासीनता आयली, सायबर बुलिंग जावपाक लागलें. मागीर वेगळे म्हणजे भुरग्यांचे जी पळय कितें वाड जाता त्या वाडीचेर परिणाम करता. म्हाका जाय तुजे कडल्यान अशे तरेचे परिणाम तुमकां गोंयान भितर, आमच्या देशान भितर अशे जाणवल्यात? बरो प्रश्न आसा. कित्याक गोंयान आनी देशान खुबश्यो केसीस आतां वाडीक आयिल्ल्यो आसात. आनी एडोलसंटा भितर जशें तर आमी पळयत जाल्यार डिप्रेशन जशें म्हटलें आमी, उदासीनता म्हटली तशी, एंग्जायटी, कलकल जावप, सायबर बुलिंग जे आमी म्हणटात पळय, तश्यो केसी वाडून दिसता. आनी एक रिजन ताका जावन आसा सोशल मिडिया. सो सोशल मिडियाचो आमी जसो उपयोग करता आनी अतिरेक करता, हातून जर आमकां डिफरन्स कळना जाल्यार तें जावपाक शकता. जशें ऑस्ट्रेलियाक तांकां दिसून आयलें की सायबर बुलिंग जाता, डिप्रेशन जाता, एंग्जायटीज आसा, तशें तर आमी सेन्सस पळयले, आमी तर रिसर्च पळयलो जाल्यार तातूंय आमकां दिसता की
खुबश्यो केसी जातात जांकां डिप्रेशन आनी एन्झायटी वाडल्यात. तशेंच आनी एक जे जाणा जावन येता भुरग्यां मदीं दिसता की तांची सेल्फ इस्टीम म्हणजे स्वताचो एक वर्थ जो आसता पळय तोय खंय तरी तांकां कमी जाल्लेल्या भशेन दिसता. सो हें जेन्ना आमी पळयतात पळय हें कित्याक लागून जाता, कॉन्स्टंट ते कंपेर करतात, तांकां जगमगाट दिसता. आमी कोंकणीन सदांच म्हणटा चकचकता तें सगळें सोने न्ही. सो बेजिकली कितें जाता की जेन्ना आमी सोशल मिडिया सुद्दां यूज करतात तेन्ना ते कशे तरेन यूज करतात आनी खंयच्या दिशेन वयता हाजेर तर एक नियंत्रण ना जाल्यार अश्यो केसी रायज जातल्योच आनी इंडियेक आनी गोंयांत सुद्दां ह्यो आतां सद्या आमकां रायज जाल्ल्यो दिश्टी पडटात. संगीता, तूं स्वता IT क्षेत्रांत काम करता, तुज्या कानार अश्यो गजाली आयल्यात? कानार आयल्या, इंटरॅक्शनानूय आयल्या खुबश्यो गोश्टी, पूण ताच्या पयलीं तुका हांव ह्याच पर्टिक्युलर बिला बद्दल सांगूं सोदता. हांच्यानी आतां बील म्हणल्यार कितें केलां, एक म्हणजे तें फेसबूक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टिकटॉक आनी रेडिट आनी अशीं सोशल मिडिया थोडीं जी प्लॅटफॉर्म्स आसा ती बॅन करप. 16 वर्सांच्या सकयल्या भुरग्यां पासत ती बॅन करप. आतां बॅन करपा पासत बॅन करपाची मेथड कितें ताचेरय अजून खुबश्यो डिस्कशन जावपाची आसा. बट स्टील तांच्यांनी जी बॅन करपा पासतची सगळ्यांत सोपी मेथड जी तांच्यांनी यूज केल्या म्हणजे ती फायन. म्हणजे ते म्हणटा ज्यो सोशल मिडिया कंपनीज आसा तांचेर $3.2 crore म्हणजे $270 crore इंडियन रुपीज इतली म्हणजे $50 million ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स इतली फायन पडटली जर भुरगीं सापडलीं ही हे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्स यूज करता आसतना. पूण हें सांगता आसतना यूट्यूब जावं बाकीच्यो ज्यो सोशल मिडिया जी हें आसा पळय, जी वॉट्सॅप जावं बाकीची जी सोशल मिडिया रिलेटेड प्लॅटफॉर्म्स आसा तांकां हात लावंक ना एक गोश्ट. दुसरी गोश्ट म्हणजे हे बॅनाचें इम्प्लिमेंटेशन करता आसतना ते म्हणटा कितें तर आमी AI यूज करतले. AI यूज करतले आनी एखादें भुरगें जर हें करपाक सोदता जाल्यार जावं एखादो मनीस जर नवो युजर येवपाक सोदता आनी ते ही प्लॅटफॉर्मां यूज करपाक सोदता जाल्यार ताचे पर्सनल डॉक्युमेंट्स आमी मागतले. सो पर्सनल डॉक्युमेंट्स मागप म्हणजे सर्वेलन्स येवप. सो बिसायड्स दॅट आनीकूय एक वेगवेगळी एंगल्स ह्या डिसिजनाक आसा. एक्चुली हें बेंचमार्क डिसिजन म्हणून वर्ल्ड पळयता खरें म्हणल्यार, पूण ताच्या फाटल्यान पार्श्वभुमी आसा ती ऑस्ट्रेलियेच्या 2025 जावपी इलेक्शनाची. ती एक गोष्ट आसा. दुसरी गोष्ट आसा ऑस्ट्रेलिया ही एक कंट्री, वन ऑफ द व्हेरी फ्यू कंट्रीज जांच्यांनी सोशल मिडिया इस्टॅब्लिश्ड मिडियाचो जर कंटेंट घेत जाल्यार सोशल मिडियाक तांकां पे करचें पडटा. सो हें डायमेन्शन आसा. आनी एक डायमेन्शन जातून ऑस्ट्रेलिया जावं हें डिसिजनूच आसा तें बॅकफायर कायंड ऑफ ऑर पॉलिटिकल डिबेट ऑर पॉलिटिकल वर्ल्ड लेवल डिसरप्शन्स जावंक शकता. बिकॉज एलन आमचो एक्साचो म्हणजे फॉर्मर ट्विटराचो जो इलॉन मस्क आसा तो म्हणपाक लागला, ताणें इमिजिएटली स्टेटमेंट काडलो. हे डिस्कशन जालें आनी आयल्या बरोबर कितें तर बॅकडोरांच्यान ऑस्ट्रेलियन नागरिकांचो इंटरनेट एक्सेसूच बंद करपाक सोदता. सो ह्या टायपाची वेगवेगळी अपहिवल्स जाल्ली आसा. चर्चा जातली, ही चर्चा जावपा जाय. पूण हांव कितें म्हणटा की टिकटॉक मिडिया आसा ही भुरग्याच्या मानसिकतेचेर परिणाम करता. हय, भुरग्याच्या मानसिकतेचेर म्हणजे पळया कशें जाता, हें डोपामीन ड्रिवन फीडबॅक लूप्स आहे. म्हणजे कितें तर जेन्ना हांव इंस्टाग्रामाचेर कितें तरी घालता आनी कोण तरी म्हाका जेन्ना ते लायक करता, एखादो कमेंट मारता, तेन्ना म्हज्या ब्रेनान, दॅट इज हाव जेन्ना एज अ प्रोग्रॅमर ऑल्सो जेन्ना ही प्रोग्रॅम्स जाता न्ही तेन्ना ते फक्त टॅक्निकल लेवलाचेर जायना प्रोग्रॅम्स. ते प्रोग्रॅम्सान न्यूरल सायंटिस्ट आसता जे डिसायड करतात कितल्या आतां हें डोपामीन आत्तां जालां न्ही, सो कितल्या वेळांच्या नंतर जर ताका डोस दिना जाल्यार तो येवन परत ते प्लॅटफॉर्म पळयतलो तेन्ना हांव ताका एड दाखोवंक शकतलें. आनी मागीर त्यो एड बी पळयल्या नंतर मागीर थोडे लायक्स एकठांय केल्ल्यो आसा त्यो पट्ट करून सगल्यो दिवप, खूब वेळ दिवप ना. अशें करून जेन्ना आमी सोशल मिडिया यूज करता तेन्ना मायंड मॅन्युपुलेशन एक्सटेन्सिव लेवलाचेर जाता. सो ताका लागून सोशल मिडिया सायंटिस्ट तर परत सांगत आसा कितें तर डोपामीन ड्रिवन फीडबॅक लूप्स ल्हान भुरग्यां मदीं जावं जाणट्यां मदीं आर डिस्टर्बिंग द सोशल फॅब्रिक म्हणून. विठोबा, हो एक नवो टॉपीक म्हाका दिसता फाटल्या 10 वर्सांत तो जगभर चर्चेक जावपाक लागला. आनी आमचे गोंयी बी आमी
ग्लोबलायझेशनाच्या नदरेन आमी खूब मुखार आसतात पळय. हांगा इंग्लीश एज्युकेशन आसा, भुरगीं खूब फॉरवर्ड लुकींग आसात. अशा वेळार तुमी अभ्यास केला कितें गोंयचो, अशे तरेचे प्रश्न कितलो गंभीर आसा गोंयांत? ओके, जशें मॅडमीन म्हटलां पळय तशें डोपामीन रेजिस्टर जाता, डोपामीन स्टिम्युलेट जाता आनी आमी कितें करता, मायंडा कडेन आपालिपा खेळटात. सो तशें करून आमी सोशल मिडिया यूज करतात. सो आनी एक फॅक्टर जो आमी पयलो, ताका आमी आतां तांकां टर्म दिल्यात तांच्यांनी फॅन्सी, जाका आमी योलो म्हणटा, यू ओन्ली लिव वन्स, फोमो म्हणटा, फियर ऑफ मिसींग आउट. सो हे जे जेन्ना टर्म्स आयले पळय तेन्ना हे जनरेशनाक, जेन्ना आमी जेन झी बीन म्हणटा पळय, तांकां दिसपाक लागले की दीस इज द वर्ल्ड, दीस इज आवर शेल वेर वी हॅव टू एक्सेल. आनी जेन्ना तांकां थंय एक्सेल जायना अशें दिसता पळय, तेन्ना हे सगळे सिम्टम्स दिश्टी पडटात. आनी एक जो प्रकार जो दिश्टी पडटा, जाच्यो केसीस ऑलरेडी दिसपाक लागल्यात, ताका आमी म्हणटात नोमोफोबिया. आतां नोमोफोबिया म्हणजे कितें? नो मोबायल फोबिया. सो आतां मोबायलूच तर हाडूंक ना, मोबायल विसरलो जाल्यार तांकां कितें कलकलपाक जाता, तांकां कांय तांचे थॉट ब्लॉक जाता, तांकां पाल्पिटेशन जाता, ते खंयसरूच कॉन्सन्ट्रेट करपाक शकना, ते कोणा कडेन उलयना, ते सामके टेन्स जावन भोंवतात, तांची तकली फोडपाक लागता. इतले सामके सिम्टम दिसता की ते सोमतेच सोशलायज जावपाचें जर सोडून दितात आनी हळू हळू ते डिप्रेशना कडेन वळटात. सो इतलें सगळें आसतना हय केसीस दिसपाक लागल्यात. जर आमी इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकॅट्री एंड ह्युमन बिहेवियर, जे एक टर्शरी लेवल हॉस्पिटल आसा, जंय केसी जेन्ना पळयतात तेन्ना भुरग्या येतात आमच्या कडेन, कॉलेजीचे जावं हायर सेकंडरीचे खुबशे येतात. ते पळयत जाल्यार ते ऑनलायन जशें सायबर बुलिंग म्हणटात पळय, तशेंच ते गॅमलिंग हातून सुद्दां ते विळख्यान पडलेले असतात. सो बेजिकली सोशल मिडिया जेन्ना आमी म्हणटात पळय, अशें सुद्दां आमी केस पयल्ली आसा, जाणें भुरग्यान अशे पयशे इन्वेस्ट केले की आवय बापायक खबर सुद्दां तांणी खंयच्यान पयशे काडले आनी कितली क्रेडीट कार्डां घेतली. जेन्ना तो सिम्टम्स दाखोवन जेन्ना आयलो तेन्ना कळ्ळें की भुरगो गॅमलिंगाक ऑलरेडी लागला. सो सोशल मिडियाचे हे जे आसात पळय, जशे पॉपअप्स म्हणटात पळय, ते पॉपअप्स येतात आनी आमकां ते टेम्प्ट करतात आनी ते टेम्पटेशनाक आमी जळू बळी पडपाक लागतात. आनी परत एकदां अंडरलायन करूंक सोदता की केसीस आर ऑन द रायज. कित्याक जशें आमी म्हणटा ते सोशल मिडियाचे आमी विळख्यान पडलेले आसात. आमकां दिसता सोशल मिडिया हें आमच्या लायफाचें मीठ, आनी तें समज ना जाल्यार जेवण अळणी जातलें. संगीता, हो जो पळय प्रश्न हो गंभीर आसा. तुमी बी IT प्रोफेशनल्स म्हणून हाजे कडेन गंभीरतायेन पळयतात? हय, प्रिसायजली द रिजन वाय आतां जशें तुवें म्हणलें, इंडियेन 18 वर्सां नो बॅन म्हणल्यार कसो आसा, बॅन म्हणजे इंस्टाग्रामाचो ग्लोबल हें जो आसा पळय स्टँडर्ड जो आसा तो 13 वर्सां च्या सकयल्या भुरग्यांक यूज करपाक मेळना. 13 वर्सां वयल्या भुरग्यांनी अकावंट यूज करप. आनी इंडियन जे 18 इयर्सांचे जे हें आसा पळय ते रेस्ट्रिक्शन बॅन न्ही. Instagram globally can be used by children about 13 years of age, Facebook, all these things. पूण सो आनी तातूंत कितें इंडियेन जें आसा तें डिजिटल पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन एक्ट म्हणून आसा, जंय 18 वर्सां सकयल्या मायनरांक जर हे यूज करून ही प्लॅटफॉर्म स्पेशली विथ रेफरन्स टू टार्गेटेड एडवर्टायझींग जर तांचे कडेन तशें जालें जाल्यार इंडियेन सुद्दां 270 करोड पर्यंतचे फायन सोशल मिडिया कंपनीचेर गव्हर्मेंट लादू शकता. इंडिविज्युअल लेवलाचेर 10,000 स्टार्टिंगाक जावनचे फायन्स पडटा अंडर दीस पर्टिक्युलर एक्ट. पूण जाता कितें आतां इवन आतां जेन्ना तुमी म्हणटा म्हाका कितें तर ITंतले लोक हाचे कडेन सिरियसली पळयता काय ना काय म्हणून इंस्टाग्रामाचें हांव एग्जाम्पल दिता. आतां इंस्टाग्राम 2025च्यान टीन अकाउंट म्हणून सुरू करपाचें आसा ग्लोबली. आतां तर थोड्या कंट्रीनी ट्रायल बेजिसाचेर तांच्यांनी चालू केला, वेरीन टिनेजरां परसत वेगळे इंस्टाग्राम अकाउंट, जंय देल बी स्ट्रिक्टली प्रायवेट अकाउंट्स, मागीर कंटिन्युअस पॅरंटल गायड ताचेर ऑब्जर्वेशन आसतलें, कोण फॉलो करूं शकता तें, म्हणजे पेरंट्सांक त्या कोणा कडेन भुरगें उलयलां तें दिसूं शकतलें. पूण भुरगें कितें उलयता तें वाचूंक मेळचें ना पेरंटांक, स्टील इट विल बी प्रायवेट. बट टीन अकाउंट हो जो 2025च्यान येतलो जो, देन दॅट विल बी इम्युलेटेड बाय अदर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्स ऑल्सो. सो येस, IT वर्ल्ड इज लुकींग एट दीस एज अ कन्सर्न एंड ट्रायंग टू कम आउट विथ मोर ऑल्सो, बिकॉज आमकां अशी बॅन करून भायर उडयल्ली नाका. So we also will, the IT world also will look at ways and means of looking at various facets of this. ओके, विठोबा म्हाका एक सांगात, टीन अकाउंट हो एक इशू आसा, पूण दुसरो एक गंभीर इशू आसता असो की अशे तरेचो अकाउंट उगडपाक तांकां प्रोत्साहन दिवपाक पेरंट्सच मुखार आसतात. कारण आतां कितें जालां की आतां अशे तरेचे
कितें म्हणटात ताका fair भुरगो आपल्यालो चड शायन जाता, भुरगो लोक वळखतात, तातूंतल्यान पयसो येता, कारण तो त्या एकावंटान जर फाल्यां लायक्स वाडल्यो जाल्यार ताका तातूंतल्यान येतात, इन्फ्लुएन्सर भुरगीं जावपाक लागल्या. सो पेरेंटींग अशें हाका प्रोत्साहन दिता काय कितें? एके नदरेन जर आमी पळयत जाल्यार पेरंट दितात ताका, एके नदरेन आमी ना म्हणपाक शकता. पूण पयलो प्रश्न हांव जो हायलायट करपाक सोदतां तो म्हणजे की आमच्या इंडियेक तितले स्ट्रिक्ट रुल्स आसात काय? जशें आमी ऑस्ट्रेलियाक ते इम्प्लिमेंटेशन पॉलिसी केली, आतां तांकां ऑलरेडी सांगलें की कितें फायन्स आसतले, कितें आसतलें ते स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट करतात. तशें युसेजाचेर इंडियेक तर पळयत जाल्यार युसेजाचेर तसो कंट्रोल ना. सो तातूंत कितें जाता की बेजिकली आमी 13 year 18 year रिस्ट्रिक्शन सुद्दां घातले सुद्दां जाल्यार पेरंटल कंट्रोलान ना, ऑर पेरंटलांचो कंट्रोल समज तर ना जाल्यार भुरगे थंयसान सुद्दां एक्सेस घेवपाक शकतले. आनी जशें आमी म्हणटात पळय पेरंट्स गेट इन्फ्लुएन्स बाय द मॉनिटरी गेन्स, जशें इन्फ्लुएन्सर जालो, आपलो भुरगो स्टार जालो की आमकां दिसता. सो खंय ना जाल्यार खंय कितें म्हणटात तें पयसो एक व्हडलें आयस जाल्लें आसा. ते आयसाक पेरंट्स बळी पडटात आनी ते कितें करतात की आपल्या पेक्षा भुरग्याक जेन्ना 100 लाख चड मेळटा तेन्ना दिसता की ओके हाचेच आमी भांडवल करपाक शकतात आनी हो आमचे फुडें कितें करतलो इन्फ्लुएन्सर जालो सुद्दां जाल्यार आमची कितें जातलो एक दिनग्रास चलोवपाक शकता ऑर फाल्यां आपलें करियर अशें करूंक शकता. कित्याक खुबशे लोक पळयता हांव की तांकां आतां भुरग्यांक सुद्दां आमी विचारत, आमी केन्ना जेन्ना हांव रँडमली कार्यावळ सुद्दां करता तेन्ना भुरग्यांक हांव प्रश्न विचारता की तुमचें ड्रीम कितें आहा, कितें जावपाक जाय. तातूंतले 2-3 तरी भुरगे म्हाका सांगतले की आपल्याक इन्फ्लुएन्सर जावपाक जाय, ओके, आपल्याक सोशल मिडिया स्टार जावपाक जाय. आतां हे कॉम्प्लेक्स डेफिनेशन तांकां अर्थूय कळटा काय कितें खबर ना, पूण तांचें म्हणणें अशें आहा की तातूंत ग्लॅमर चड आसा, तातूंत शायन चड आसा, तातूंत चड शिक्षणय पडना, तातूंत आपूण कितेंय कंटेंट घालपाक शकता. सो कितें जाता बेजिकली की इंडियेक तशें रेग्युलेशन ना की आपूण कंटेंट कितें घालतले आमी. फाल्यां सकाळीं म्हाका समज खंयचो रंग आवडलो जाल्यार त्या रंगाचेर हांव कितें म्हणपाक शकता. फाल्यां सकाळीं म्हाका कोण चलून वयता आनी ताची वचपाची स्टायल सुद्दां आवडली जाल्यार हांव व्हिडिओ करूंक शकता ऑर समथींग आय कॅन डू वीच इज व्हेरी नॉलेजेबल फॉर पीपल. सो द चॉयसीस आहा. सो इतले जेन्ना सामकेंच पोल सपाट जेन्ना हें आसता, एके वटेन सामकेंच शिथील आसता, एके वटेन सामकेंच बरें आसता, तेन्ना डिसिजन मेकींग प्रॉब्लम जाता. सो पेरंट्स तुमी म्हणटा तशें खंय ना खंय ह्या आयसाक बळी पडटा. सो परत तो म्हणटा आमचे कडेन रुल्स आसा काय ना, कितें दिसता तुका? रुल्स आसप, इम्प्लिमेंट करप आनी सारकें सरकारान नजर दवरप, ज्यो पळय वेगवेगळी इन्स्टिट्यूशन्स काम करतात तांणी नजर दवरप, पेरंट टिचर्स एसोसिएशन आसा तांणी, स्कूल मॅनेजमेंट आनी बारीक म्हणजे समाज, एका अर्थान रुल्स, दुसऱ्या अर्थान आमचो समाज, तो कितलो जागरूक आसा? एक्चुली अदोळच्यान जेन्ना हांवूय स्वता जेन्ना उलयता तेन्ना खूब कमी एक डिमनिफाय केला ही टेक्नॉलॉजी, बट एक्चुली तशें ना. एक्चुली जशें विठोबान म्हणलें तशें ही टेक्नॉलॉजीची डेमोक्रेटायजेशन ऑफ मिडिया. सो एका जर भुरग्यान एका भुरग्यान जर गाण्याचो स्पार्क आसत तो वर्ल्डाक पावता. द वर्ल्ड इज इज प्लॅटफॉर्म, द वर्ल्ड इज इज स्टेज. सो तातूंतच्यान तो एक्सेल जावन वर्ल्डान शायन जावंक शकता, मेड बी इन स्पोर्ट्स, मेड बी इन एक्टींग ऑर एनी फिल्ड ऑफ द पर्सन चॉयस. सो इवन जेन्ना पेरंट्स ताका फुडें पेरंट्स कित्याक म्हणजे पेरंट्सांचें सुद्दां हें आसता म्हजो भुरगो लायफान कितें तरी ताणें करचें म्हणून. सो त्या एंगलांच्यानूय पेरंट्स हें करता. सो आनी ते प्लॅटफॉर्मच अशें आसा कितें तर तातूंत नॉलेज आसा, इमेन्स अमावंट ऑफ नॉलेज आसा. सो रेग्युलेशन्स, ओवर रेग्युलेशन्स वील स्पॉयल द केक. सो द ओनस हॅज टू बी ऑन पेरंट्स, जशें हांव म्हणटा. आतां पळया, आनी सोशल मिडिया इज जस्ट अ पार्ट ऑफ सायबर स्पेस. आतां बॅनाच्यो गोश्टी करता बी जेन्ना तेन्ना आमी सोशल मिडियाचेर म्हणटा, पूण आमचे कडेन आतां जनरेटीव AI आयला. जनरेटीव AIन तर इतल्योश्यो म्हणजे प्रत्येक भुरग्याक एक जाय त्या सब्जेक्टान पर्सनल ट्युटर घरा बसले कडेन मेळटा, अशें कंटेंट थंय मेळटा सगळ्या फिल्डांतले अक्रॉस द ग्लोबाची. सो बॅन वील नॉट बी अ सोल्युशन, बट स्मार्ट पेरंटींग वील बी. सो पेरंटिंगांतलो नवो अध्याय सुरू जावंक जाय आतां प्रत्येक पेरंटान. आतां जशी आमी वॉट्सॅप अशीच सिमलेसली वापरपाक फेसबूक आमी वापरता, इंस्टाग्रामूय आतां कितल्योश्योच बायल्यो वेगवेगळ्या तरेच्या डिझायन्स, कपड्यांचे डिझायन्स पळोवपाक, ज्युलरीचे डिझायन्स फायन ट्यून करून आपूण करपाक, ऑर्डर करपाक, शॉप्स करपाक हें करता. तशेंच प्रत्येक पेरंटान आतां जनरेटीव AI. सो प्रत्येक जेन्ना हांव एखाद्या पेरंटाक मेळटा तेन्ना हांव आतां ऑफ लेट तर हांव रँडमचो प्रश्न विचारता, तुमी जनरेटीव AI यूज करता काय ना, आनी चडशीं पेरंट्स म्हणटा ना. आनी
ऑलमोस्ट 100% भुरगीं म्हणटा हय आमी ChatGPT यूज करता, आमी character.ai यूज करता, आमी डालाई यूज करता. सो ही सगळी प्लॅटफॉर्म्स आसा ती प्रत्येक, हांव एक्झॉजरेशन करना, जर तुमी इंटरनेट वापरता, जर तुमी मोबायल स्मार्टफोन वापरता जाल्यार प्रत्येक पेरंटान आपल्या भुरग्या पासत, जशी एखादी आवय बऱ्यांतले बरे आवय आपल्या भुरग्या पासत रांदता न्यूट्रिशियस, जसो एखादो बापूय बऱ्यांतले बरे कपडे जे वॉट एवर आपल्या भुरग्या पासत अवेलेबल करता, तशे बऱ्यांतले बरे सायबर स्पेसांतलें कंटेंट आपल्या भुरग्या पासत अवेलेबल करपाक ताचे स्टार्टिंगाक हँड हेल्ले. दीज आर डिजिटल नेटिव्ह किड्स. तांचे कडेन तांकां सगळो वेळ तुमी करपाची गरज ना. स्टार्टिंगाचे तुमचे कडलें हँड होल्डिंग वील मेक अ वर्ल्ड ऑफ डिफरन्स. आनी हें आतां जी आतां पळय सोशल मिडिया रिलेटेड जी वेगवेगळी नेगेटीव इम्पॅक्ट्स आसा इन टर्म्स ऑफ एडिक्शन, इन टर्म्स ऑफ बाकीच्या वर्ल्डा कडलो डिस्कनेक्ट, तो काडून हळू करून हातूंतले बऱ्यो गोश्टी जे तुमच्या भुरग्याक फुडें व्हरतले ते त्या भुरग्याचो हात धरून ताका ती वाट दाखोवप ही आमची आतां एज पेरंट्स, एज टिचर्स, एज समाज आमची जबाबदारी. जशें हांव म्हणटा कितें तर आतां आमी एका भुरग्याक रोड क्रॉस करपाक आमी शिकयता, दावे वटेन पळय, उजवे वटेन पळय आनी चलून वच म्हणटा. तशेंच सोशल मिडिया सामके बेजीक लेवलाचेर चड जबाबदारी पालक, शिक्षक, समाज. सो तूं आतां मेंटल हेल्थाचो एक जाणकार, एक बारीकशे तातूंत एड करपाक सोदता. ते म्हणजे हांव जशें पळयता ताका एक तीन फोल्ड एप्रोचान पळयता. जशें मॅडमीन ऑलरेडी म्हटलां की ती म्हणटा की पेरंट्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट. सामकें पालक जे आसा पळय तांच्यांनी नजर दवरची पडटली, एक विजिलन्स जाय पडटलें. दुसरें पॉलिसीज येवच्यो पडटल्यो थ्रू गव्हर्मेंट, कशें आमी रेग्युलेट करतले ते ताजेर मंथन करप सामकें गरजेचें आसा. आनी तिसरी आनी इम्पॉर्टंट गजाल, आमी घोड्याक उदका कडेन व्हरपाक शकता, उदक पिवप का ना पिवप ते कोण डिसायड करतलो, ते घोड्यान डिसायड करचें पडटलें. सो द ओनर्स इज ऑल्सो ऑन ईच ऑफ द स्टुडंट्स, ईच ऑफ द एडोलसंट, ईच ऑफ द कॉलेज गोईंग स्टुडंट की आमी ते कशें रेग्युलेट करतले. जशें आमी एक वर्ड यूज करता की सोशल मिडिया डिटॉक्स करपाक जाय. डिटॉक्स म्हणजे कितें करपाक जाय की सतत आमी रावतात, कितले वरां आपूण सोशल मिडियाचेर आसता, बऱ्याक यूज करता काय चॅट करपाक यूज करता तोच खेरीज विशय जालो, पूण कितले वरां आपूण ताजेर हें करता ताजेर एक रेग्युलेशन दवरप. केन्ना केन्ना मोबायल ऑर तुजो समज लॅपटॉप आसा बंद दवरप, निसर्गा कडेन इंटरॅक्ट करप, फ्रेंड्सांक मेळप, हें जेन्ना आमी करपाक लागतले पळय तेन्ना खंय तरी आमी तेजेर एक हांव तेच म्हणटा तूं पळय आतां सो इमोशनल इंटेलिजन्स, मायंडफुलनेस हाजे प्रोग्राम घेता, तूं भुरग्या कडेन वता, पालकांक तूं मेळटा. पूण म्हाका एक सांग, भुरगे रस्त्याचेर वचत नात, मैदानाचेर वचत नात, स्विमींग करपाक भुरगीं वचत ना, थोडीं वचपी आहात. ताका लागून जाता कितें पुस्तकां वाचप, कुटुंबा बरोबर वेळ दिवप, एक बरो वेळ दिवप, हें सगळें आतां तुटलां. सो हो आमी कसलो समाज निर्माण करतात फुडल्या 25 वर्सांत, कसली भुरगीं निर्माण जातलीं? ओके, सो आतां ही खंत आसप खूब गरजेची. आनी तुमी जेन्ना ही खंत उक्तायता तेन्ना आय कॅन रिलेट टू इट. एज अ पेरंट ऑल्सो आय कॅन रिलेट टू इट. बट जेन्ना आमी समज हायंडसायटान पळयत जाल्यार जेन्ना कंप्युटर सुद्दां येताले पळय तेन्ना एक अशी आमी धास्ती घेतलेली की कंप्युटर्स येयल्यार कितें जातलें काय. जशें आमी 30 वर्सां पयलीं समज पळयत जाल्यार. पूण कंप्युटर्स आयले, तांच्यानी खुबशे बरे बदल घडयले आनी खुबसो बरो समाजूय घडयलो. तशेंच जेन्ना ही टॅक्नॉलॉजी सुद्दां येता पळय तेन्ना कितें जातलें की जशें हांव म्हणटा पयलीं हांवें स्टार्टूच तशें केल्लें की एवरीथींग हॅज प्रोज एंड कॉन्स. पूण आमी प्रोजाचेर तर भर घातलो. प्रोजाचेर भर घातलो म्हणजे कितें, सोशल मिडिया ऑर सायबर स्पेस कितें तूं यूज करता, प्रोडक्टीव कशी यूज करप हें पेरंट्सान जर थारायलें, भुरग्यांनी ताच्या वांगडा भुरग्यांचेर तांच्यांनी नजर दवरली आनी ते समज जर करपाक लागले, तातूंत टिचर्साचो रोल इम्पॉर्टंट जाता. आनी भावनीक बुद्धिमत्ता तांची वाडप. भावनीक बुद्धिमत्ता कशी वाडटली? बेजिकली सगळ्यांत तर मोठी गजाल जी जाल्या की आमचें कम्युनिकेशन खंय तरी शेणलां. जेन्ना आमी जेवणाक सुद्दां बसता तेन्ना सुद्दां आमकां इतली घाई आसता की आमकां हय मोबायलाचेर कितें नोटिफिकेशन येयलां काय, एक टिपिकल सावंड दवरलेलो आसता आमी खंयच्या तरी चॅटा एपा खातीर, तो आयलो की आमकां दिसता आनी आमची एक प्रसन्नता अशी येता की आमकां दिसता अरे वा ती मॅसेज आयली ती आतां म्हाका पळोवपाक जाय. ती उणीक कितें खाल्लें ती सुद्दां आमकां खबर आसना. दुसरें आमी भुरग्यांक जेन्ना आनी फॉल्टी पॅरंटींग खंयसान सुरू जाता, आमी एक गजाल नोट केल्या ती म्हणजे आमी भुरग्यांक जेन्ना ल्हान आसता तेन्ना ती खायना म्हणून आमी कितें करतात, मोबायल तांचे फुडें दवरतात आनी खंयचे तरी नर्सरीचे रायम्स लायतात आनी मागीर ते थंय एकाग्रतेन पळयतात आनी ते ताचे ल्हान भुरगीं एकटेपर रडटाली कितें तरी खेळडे आतां मोबायल दी म्हणून सामकी आनी तांच्या तोंडान उणी वयता. ती उणी बाबा ताणें कितें शीत खाल्लां काय दाळ खाल्ल्या काय चपाती खाल्ल्या कांयच खबर आसना ना. म्हण टेस्ट कितें डिश हें ऑब्जर्व सुद्दां करप जायना. सो बेजिकली
बेसिकली आमी कम्युनिकेशन वाडोवचें पडटलें आनी कम्युनिकेशन वाडोवपा खातीर आमकां प्रयत्न करचे पडटले. भुरगो जेन्ना स्कुलाच्यान येता तूं बाबा कितें केलें आयज, कितें जालें, कशें जालें, बरें आसा काय वायट आसा, कितें घडलें, हें आमी एक आढावो घेवचो पडटलो. एक गजाल सामकी. दुसरें, आमी न्युक्लियर फॅमिली कॉन्सेप्ट आमी सुरू केला आतां. सो एक विकेंड जालो, 15 दिसान जाले, आजो आजयेक वचून मेळप, तांचे कडेन इंटरॅक्ट करून दी तांकां. समज तर गांवगिऱ्या वाठारांनी रावतात जाल्यार तांकां वचून तो गांव दाखयात, एक झरो दाखयात, तांकां दाखयात की बाबा निसर्ग म्हणल्यार कितें, पक्ष्यांचो आवाज म्हणल्यार कितें. मायंडफुलनेस इज नॉट मॅजीक ऑर समथींग रॉकेट सायन्स, इट इज ऑल अबाउट ऑब्जर्वींग मायन्युटली. जे आमी कितें केलां, सोशल मिडिया जेन्नाच्यान आयला तेन्नाच्यान आमचें एटेन्शन स्पॅन सामकें कमी जाला. आमकां हें जाय काय तें जाय, आनी रिलां जेन्नाच्यान आयलां तेन्नाच्यान आमचो आंगठो असो चलपाक लागला की सामको तातूंत स्प्रिंग बसयल्ल्या भशेन जालें आनी आमी रिलां सामकी स्क्रोल करीत रावता आनी मागीर एकाग्रतेन ते पळयतात आनी कितलो टायम जालो तो सुद्दां आमकां कळना. सो बेजिकली जशें म्हणटा तशें आमी सोशलायजेशन करचें पडटलें. मायंडफुलनेसान आमकां तांकां खंय तरी ऑब्जर्व करपा खातीर तांकां प्रोत्साहीत करचें पडटलें. साद्यो पिकनिक्यो केल्यो, मेळावे केले. पयलीं वन भोजन एक कॉन्सेप्ट आसतालो. आमी रानान वयताले, बसताले आनी कितें खावप जातालें, थंयसर कितें करप जातालें. तातूंत कितली ती आत्मीयता वाडटाली सामकी आनी कितले बरे भशेन ते रावताले. एक आमी इंग्लिशान वर्ड यूज करता, कॅमेराडरी म्हणटात. म्हणजे कितें आपलेपण ऑर आमचे भितर मनीसपण ऑर एक आमीक कशें रावताले, तशी एक सोसायटी एज अ फॅमिली आमी रावताले. तें खंय तरी आमकां परत सुरू करचें पडटलें. टॅक्नॉलॉजी आयज आमी जनरेटीव AI म्हणटा, फाल्यां सकाळीं आनी कितें येवपाक शकता. ताका आमी तयार रावचेंच पडटलें, कित्याक ह्युमन मायंड इज प्रोग्रेसींग. इंटलेक्च्युअली आमी ग्रो जातात, पूण खंतेची बाब आसा, जशें तुमी म्हटलें की इमोशनल इंटेलिजन्स वायज आमी खंय तरी सकल. एक सिंपल एग्जांपल सांगता तुमकां की जो भुरगो आयज 8 वर्सांचो 9 वर्सांचो कोडिंग करता आनी आमी ताजी फाट टपटपयता तो की तूं कोडिंग करता, वा इतलो बरो करता आनी ताका आमी इंटेलिजंट म्हणून सगळ्यांक सांगता. पूण तोच भुरगो जेन्ना रागार जाता पळय, आपल्याक जाय तें मेळना तेन्ना टीव्ही फोडटा, नाल्यार पेरंट्सांचेर हल्लो करता, नाल्यार कितें तरी वायट करता. म्हणजे खंय तरी इमोशनल कंट्रोल आमचो लूज जाला. तो स्ट्रेंथन करपाक पेरंट्स, टिचर्स, सोसायटी सगळ्यांनी आमी वांगडा येवचें पडटलें. व्हेरी नायस. संगीता, आमचे कार्यावळीचो वेळ सोंपत आयलो. म्हाका तुजे कडल्यान एक फायनल वर्ड जाय. हय, एक फायनल कोटान हांव हें करता. वी कॅनॉट चायल्ड प्रूफ द वर्ल्ड, we will have to world proof our child. व्हेरी नायस. आमी एक म्हत्वाच्या विशयाचेर ही डिबेट केल्ली आसा की सोशल मिडिया हो एक येदो व्हडलो राक्षस जाला आनी ताणें सगळ्यांक आपल्या हातान पंजान घेतल्यात आनी ही भुरगीं तातूंतल्यान भायर कशी काडप. ऑस्ट्रेलिया सारको देश एक बॅन घालता, 16 वर्सां सकयल सोशल मिडिया बॅन. भारतानूय आसा अशें म्हणटात, ताची इम्प्लिमेंटेशन जायना. जशें विठोबा बाब जे स्वता सायकेट्री इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकोलॉजी आनी ह्युमन बिहेवियरान एक म्हत्वाचे दोतोर आसात, ते कॅम्प घेतात, भुरग्यां मदीं वतात, पेरंट्सांक मेळटात. म्हाका दिसता अशे तरेची एक्टिविटी चलोवप बॅन घालचे परस बॅन आनी कांय अशे नियम तयार करचेच पडटले. शाळांनी ठरोवचें पडटलें बाबा मोबायल हाडनाकात. पूण मोबायल जिणेचो इतलो भाग जाला, तूं म्हणटा तशें मोबायल ना जाल्यार भुरग्याक परत एन्झायटी येवं शकता. सो आनी पालकांकय येवं शकता. कोविडान दाखयलें न्ही जाय म्हणून सारकें. सो ह्यो गजाली सोंपे बॅन घालो, कायदो केलो म्हूण सुटपाक ना. आमकां समाजा मदीं वचचें पडटलें, पेरंट्सां कडेन उलोवचें पडटलें, भुरग्यां कडेन उलोवन तांचे वेगवेगळे बाजू समजून घेवच्यो पडटल्यो. शाळेन म्हाका दिसता अशे तरेचे टॉपिक्स, तुजे सारको मनीस सायकोलॉजिस्ट हे वचचे पडटले, भुरग्यां कडेन सतत सिलेबसान इनकॉर्पोरेट सिलेबसान येवचें पडटलें की बाबा कितें पळोवचें, KG to PG, कितें पळोवचें, कितें पळोवचें न्ही, कितलो वेळ मोबायल हातान घेवचो, कितले वेळ टीव्हीच्या मुखार बसचें. आनी ग्रावंड म्हणजे परत मातयेन हात घालपाची जी पयलींची एक जी प्रवृत्ती आशिल्ली, जाणें आमचे पिळगेक खूब कितें कितें शिकयलें, तें दुसरे आतां नवे पिळगेक, आमच्या भुरग्यांक नातरांक, ल्हान भुरग्यां मेरेन हें पावोवपाचें एक व्हडलें आव्हान आसा. आनी सोशल मिडिया हो वायट न्हीच. सोशल मिडियान जी पळय अवेरनेस केल्या, ती अवेरनेस म्हाका दिसता ही क्रांतीच जाल्या. ही क्रांती कशे तरेन बरे विधायक मार्गान फुडें व्हरतले, म्हाका दिसता हें आव्हान आमचे कडेन आसा. विठोबा माळकर बाब आनी संगीता नायक, एका म्हत्वाच्या विशयार तुमी टीव्ही स्टुडियोन येवन ही चर्चा केल्या. म्हाका दिसता ह्या चर्चेंतल्यान खूब विशय मुखार आयल्यात. ही चर्चा शाळा पळयतल्यो, एज्युकेशन डिपार्टमेंट पळयतले, पेरंट्स पळयतले, तातूंतल्यान एक चर्चा, एक विचार मंथन सुरू जावचें अशें आमचें उमाळे आहा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. हेच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. तुका मायकल लोबो जाय अशे प्रस्न करीत मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाटकाराचेर जीवघेणा हल्लो. हल्ल्याचो सर्वपक्षीय राजकीय फुडाऱ्यांनी केलो निषेध. कारवायेची मागणी. महेश कानोडकाराचेर जाल्या जीवघेणो हल्लो प्रकरणातल्या हल्लेखोरांक धरपाक आमदार मायकलाचो 24 वरांचो अल्टिमेटम. आदलो आमदार सोपटे म्हणटा हल्ल्या फाटल्यान आमदार जिताचो हात. सनबर्न महोत्सवाविशीं तिगांची 3 मतां. मंत्री सुदीन म्हणटा सनबर्न सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस. जाल्यार रवी सांगता मुख्यमंत्री घेतलो निर्णय. जिताचो सनबर्नाक येवकार. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री निश्चित. बिरेस्तारा फडणवीसाचो सोपूतविधी. हेर मुख्यमंत्र्या सयत गोंयचे मुख्यमंत्र्याकूय आपोवणे. शिंदे अजित पवार डेप्युटी. मये पॉलिटेक्निकात एलडीसी पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या निकालात घोळ. दोगा चलयांचो आरोप. मार्कलिस्ट फेर तपासा उपरांतूय दोगा असमाधानी. आव्हान दिवपाचे तयारेत. मंत्रीपदाचे वा मुख्यमंत्री पदाची केन्नाच मागणी केली ना. लोकां खातीर काम करप हेच ध्येय. पत्रकारांच्या प्रस्नाचेर सभापती तवडकार उलयलो. आता पळयात खबरो विस्तारान. तुका मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाटकाराचेर जीवघेणो हल्लो केल्ल्याची धक्कोदायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचे कोनाटकाराचे म्हणणे. या घडणुकेचो मायकल लोबो सयत थळावो जीत आरोलकारान निषेध केला. पेडणेच्या थळाव्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो आनी सुवेवस्थेचेर फोग काडलो. अजून विधानसभेक 2.5-3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकलान मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कोदायक घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हूण विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाटकाराचेर 5 जाणांनी हल्लो केल्ल्याची घडणूक. हे 5 जाण पेडणेचेच म्हूण कोनाटकाराचे दावो. कोनाटकाराचेर सद्याक उपचार सुरू आसात. अरे कितल्यांक ही घटना? एक वार. आणि कितें म्हणटाले ते येवपी? म्हणटाले तुका मायकल लोबो जाय काय म्हणटाले. येयल्यार ते मायकल लोबो जाय म्हटल्यार मारून. तुज्या अंदाजान कोण लोकल आसतले काय अशे भायले? पेडणे तालुक्याचे कोण तरी आहात. हां ओके येस. आमचे पेडण्याचे काय? आदल्या सरपंचाचेर जाल्ल्या ह्या हल्ल्या उपरांत कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन तशेंच पेडणेच्या हेर राजकीय फुडाऱ्यांनी हॉस्पिटलांत वचून महेश कोनाटकाराची विचारपूस केली. आपूण ह्या घडणुकेचो निषेध करता. ही सुपारी कोणे दिल्या ते कळपाकूच जाय अशें म्हणीत ह्या प्रकरणात पुलिशेन खोलायेन तपास करून हल्लेखोरांचेर कारवायेची मागणी केली. पेडणेच्या थळाव्या फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो सुवेवस्थेचेर खर टिका केली. It is an attempt to murder case. It is just not an ordinary case. Iron rods were used. तेजे आंगार पयशा जाल्यार अशें दिसता की तो ताकद घेवन उबो रावल्लो आहा. पूण तेका जे मार भितरल्यान लागला आनी गूड तेजे तकलेर बसोंक ना तो रोड. तो समतोच मरपाचो बसला. बँड बीन जाला आसतलो डायरेक्ट बसला जाल्यार गेला तशें. अशें जावंक शकना. ही सारकी ओपन दादागिरी जाल्ली आहा. ते भुरगे येवन तेका कित्याक मारलो हें आमकां जाणा जावपाक जाय गोंयच्या लोकांक. पयलें वॉर्ड मेंबर एक्स सरपंचाक 5 जाण येवन मारता. रिजन कितें? तेणें तेंकां कितें म्हटलें? तेंकां वखदां तरी तो कोण ते भुरगे कित्याक येवन मारलो? तो आमच्या वांगडा बसलो म्हणून मारलो. म्हाजें नांव कित्याक घेतलें तेंच्यान? म्हणजे फाल्यां म्हाकाय मारतले काय येवन? आमी कोणाक भियना. आयज पासून भिवंक ना. आमी लोकांची सेवा करता त्या खातीर लोक आमकां निवडून हाडटा. हिंगासर तर जर हांवें स्टेटमेंट दिला काल पासून जाल्यार हिंगासरले कितकेशेच लोक म्हाज्या ऑफिसान येवन सांगूंक लागले की हे आमचें काम जायना. हें बारीक काम सर आमचें जायना. आनी त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट पासून केला काल आमदाराक की बाबा तूं काम कर म्हणून. तेंचे 2 वर्सां उरल्या आनी राजकारण करुया नाका. लोक डिसायड करतलो कोणाक मत घालूंक जाय आनी केन्ना. इलेक्शनाक खूब टायम आहा. पूण हें कितें आतां आयज जालां तें कितें? वॉट इज दीस इन्सिडंट?
Why he was hit? Why my name is being used? For what reason? Reason कितें? कारण कितें तें एक आसपाक जाय न्हू. ते भुरगे येवन म्हाजें नांव घेता. मायकलाक तुका मांद्रे हाडूंक जाय म्हणून. हेचो मिनींग कितें? आमी येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवकूच ना हिंगासर की आमी इलेक्शना हिंगा बसता म्हणून ह्या टिकेटीर बसता वा त्या टिकेटीर बसता. आमकां चिंता की ह्या लोकांची सेवा जावची, ह्या लोकांचें काम जावचें, हेंचे पंचायतीचें काम जावचें, तेजे लोकांचें काम जावचें. त्या खातीर आमकां निवडून दिल्ले आहा. आनी म्हाका दिसता हेचेर सारकी चवकशी जावपाक जाय. जाय जाल्यार आय एम डिमांडिंग दॅट दीस केस बी गिवन टू क्रायम ब्रांच. सारकें. And investigation needs to be done. Who was the person who has given the supari? ही सुपारी कोणे दिल्या? हे आमकां गोंयचे जनतेक कोण येवपाक जाय आनी स्पेशली मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक कोण येवपाक जाय. तो बाबडो खंय रे? तो एका प्रोग्रामाक येता, एज अ फ्रेंड म्हणून तो येता हांगासर. लोकांक हांगासर कितें हेल्प करपाक, मदत करपाक. तुमकां जर इतली जर भंय पडला, करा मरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां. लोक कित्याक येतले हांगासर? हेचो अर्थ असो न्हू लोकांक मारपाक. आणि असो जर राजकारण खेळोंक सोदता जाल्यार जावन 2027 येवनी दाखयता कितें राजकारण आहा पळय तें. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरानूय कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो निशेध केलो. आयज जी घटना मांद्रेन आयज जाल्या तेचो हांव निशेध करता. कित्याक आयज एक सरपंच तेचेर एसॉल्ट जाल्लो आहा आनी म्हाका दिसता खंय तरी हे रॉंग आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें जावप हांव हे खपोवन घेवचो ना. खुबशे लोक चिंततात हे पॉलिटिकल आनी कितें कितें, पूण म्हाका दिसता जेन्ना हे इन्सिडंट जाला हेच्या पयलीं जस्ट मायकलाचो एक स्टेटमेंट, म्हाजो एक स्टेटमेंट, हेचेर खंय तरी एकामेकाचें हें जातलें आनी म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी दुरुपयोग करून घेतलेलो आहा ते हेचो. कित्याक महेश कोनाडकर आहा तो हालींच म्हाका जॉयन जाल्लो आनी आमी पंचायत नवीन पद्दतीन घडयलेली आनी हालीं बरे संबंद आसले आनी म्हाका दिसता खंय तरी हेचो कोणाक तरी इश्यू जाल्लो आहा आनी कितें आसात. हांव सांगूंक शकना कितें जालां, कितें आसतलें तें, पूण जी घटना घडले तेचेर हांव निशेध करता. हांवें ऑलरेडी CM ऑफिसान उलयलेलो आसा. तशेंच आमी DYSPीक आनी PI स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आनी जो पर्यंत तो मेळना तो पर्यंत हांवूय वगी बसचो ना आनी पुलिसांकूय वगी बसोंक दिवचो ना. हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शनूय जावंक जाय आनी कोण तो इमिजिएटली ताका धरपाकूय जाय आनी जाता तितके हे सेक्शनां लावन तेचेर पनिशमेंटूय जावपाक जाय. सो म्हाका दिसता आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशन इतले दीस बऱ्यापैकी काम करताले. म्हणजे ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन हे कंटिन्यू डेली 8-8 दिसांनी एक तुमकां दिसताले की ते बऱ्यापैकी काम करताले आनी हे केसीनूय ते सारखे जस्टीस दितले आनी महेश कोनाडकराक हेचेर जस्टीस मेळटली हें हांव एश्युअर करता. थँक्यू. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. मांद्रे पंचायतीचो आदलो सरपंच महेश कानोडकाराचेर जाल्ल्या जीवघेणो हल्ल्या प्रकरणात आस्पाविल्ल्या सगळ्या दुबावितांक सोदून काडून तांचेर फुडल्या 24 वरां भितर कारवाय करात. कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोची मुख्यमंत्र्याकडेन मागणी. मांद्रेचो पंच महेश कोनाडकाराचेर जाल्लो हल्ल्या फाटभुंयेर मायकल, सोपटे आनी पेडणेचे हेर थळावे फुडारी मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. मांद्रेचे PIची बदली करपाचें खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां. Incident. Now I'm not talking about Mandre. Anywhere in the state of Goa should not happen. Goa is a peaceful state. Goa is a state where law and order is very strict. Police takes action. I want to see now within 24 hours whether they are going to arrest the 5 culprits and attach all those iron rods and the sticks and reveal who is the person behind this attack. But if not then why? सगळे आमी तेंच्या वांगडा आमी पेडणेकारा वांगडा आहा. आय वील स्टँड बाय देम फ्रॉम मॉर्निंग. आय एम विथ देम फॉर दीस. सो वी वॉन्टेड एक्शन. दॅट इज वाय वी आर कम ओवर हियर. PI काडून हें सोंपना. PIचो रोल हितून कांयच ना. लेट अस बी व्हेरी फ्रँक. आयज ऑलरेडी गॉन चीफ मिनिस्टराची भेट घेतली न्हू आमी. मुख्यमंत्र्याकूच मेळोंक येयले आमी कोणाक आनी कोणाक मेळोंक येवंक ना. मुख्यमंत्री इज द होम मिनिस्टर. So we have come to meet the Honorable Chief Minister. We have spoken to him
they have spoken to him, the Sarpanch, the ward members, the deputy Sarpanch, everybody has spoken. The ex-MLA and the leader of BJP, Dayanand Bab Sopte, has spoken to him. So, म्हाका दिसता हेचेर कितें आहा पळय ते लेस दॅन 24 hours हेचेर आमकां न्याय जो आहा तो पेडणेकारांक मेवतलो. फाटलीं 2 वर्सां पळयता मांद्रेन की ओपनली दादागिरी चल्ले. ओपनली जो माणूस 4 टर्म पंच म्हणून इलेक्ट जाता, 2 टर्म सरपंच गांवचो जाता, 1 टर्म ताची मिसेस जाता, आनी अशा मनशाक दिसाचे रातचे न्हय दिसाचे अटॅक जाता. आनी मारतना कशें मारप म्हणजे अटॅम्प्ट टू मर्डर, तकलेर सुद्दां ताजेर कितें म्हणटा तो रॉड मारलो, पाट फोडल्या सगळे. हे कितें जालां तें कळना. आनी कित्या खातीर हें? अरे सरकार ठीक आहा, तूं सरकाराचो एक भाग आसा, सपोर्ट करता. हेचो अर्थ असो न्हय की तूं सगळे मांद्रेच विकत घेतले. पूण तुका जाय तें तूं करता. 2 दिसां पयलीं असोच एक इन्सिडंट मोर्जे जालो. चॉपरान अक्षरशः मारलो. फोटो आहा म्हाजेशी. कोणाचे डावट खाता? आमदार. डावट खाता न्हय, आमदार. म्हणून तुका सांगलें न्हय हाच्या पयलीं खूब आमदार जाले म्हणून. तरी तूं विचारता कोणाचेर डावट खाता? नांवां सांगली भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून ती सगळी हे सादे पंच बी करूं शकना. सनबर्नाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आनी मंत्र्यां मदीं वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबर्न जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबर्ना सारकिल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता. जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबर्ना विशीं निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसा. दुसरे वटेन आदी सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जी तारोलकाराची सनबर्ना विशींची भुमिका बदलल्या. पळयात पुराय बातमी. दर वर्सा सनबर्न महोत्सव वागातूर दर्यादेगेर जातालो, मात अंदू तो धारगळ वाठारांत जातलो. हे खातीर थळावे पंचायतीन लेगीत मान्यताय दिल्या. हे विशीं पत्रकारांनी मंत्र्यांक विचारले तेन्ना मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले की सनबर्ना सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस रावता खंय, मात सरकाराच्या निर्णयाक कोण आव्हान दिवपाक शकना अशें ताचें म्हणणें. जाल्यार मंत्री रवी नाईक म्हणटा सनबर्ना विशयी निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसात. दुसऱ्यान कितें करप हेचेर हांव उलयना. अशें बसून हांव पयस आसता. पण बीच लायनींग गव्हर्मेंट डिसिजन. नोबडी कॅन चॅलेंज इट. when government takes a decision, nobody can get in. आपण कुशीन राव हे योग्य. तेजेर आमचो मुख्यमंत्री केपेबल आसा टू डिसायड रिगार्डिंग सनबर्न. सुरवातीक सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकारान आपली भुमिका बदलल्या. ताच्या कोतान पर्यटना खातीर असले ईडीएम महोत्सव जावप गरजेचें आसा खंय. पळय ईडीएम फेस्टिवल हांगासर जाय कित्याक गोंयान टुरिजम स्टेट ही आनी टुरिस्ट येवपाक जाय हांगासर. ईडीएम जाय. आतां खंय जावप ना जावप तो सरकाराचो आनी स्थानिकांचो इशू आहा. हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तर हे सनबर्न ना म्हणून हांव तेचेर कांय कमेंट करूं शकना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचें आतां निश्चित जालां. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत फडणवीसाच्या नावाचेर शिक्कामोर्तब जाले. आता अधिकृत घोषणा आणि सोपूत विधी बाकी आसा. महाराष्ट्राची विधानसभा वेंचणूक 20 नोव्हेंबराक जाल्यार ताचो निकाल 23 नोव्हेंबराक जाल्लो. मात 10 दीस जावन लेगीत महाराष्ट्राच्या नव्या मुख्यमंत्र्याच्या नावाची घोषणा जावंक नाशिल्ली. महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री कोण आसतले हे विशीं सगळ्यांक उमळशीक आशिल्ली. फाटले कांय दीस बरेच नाराजी नाट्य जाले. निमणे आतां देवेंद्र फडणवीसूच मुख्यमंत्री जातले हें निश्चित. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत देवेंद्र फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय मेळ्ळी. सर्वप्रथम आपल्या सर्वांचे मी आभार मानतो की आपण एकमताने या ठिकाणी विधिमंडळ गटाचा नेता म्हणून माझी निवड केली आणि ही निवड प्रक्रिया करण्याकरता या ठिकाणी आलेले माननीय रुपाणीजी आणि माननीय निर्मला सीतारामनजी यांचे देखील अतिशय मनापासून मी आभार मानतो. खरं म्हणजे आपल्या सर्वांना याची कल्पना आहे की यावेळची निवडणूक एक अतिशय ऐतिहासिक अशा प्रकारची निवडणूक राहिली आहे आणि
या निवडणुकीचं विश्लेषण करायचं झालं तर मी असं म्हणेन की या निवडणुकीने एक गोष्ट आपल्यासमोर निश्चितपणे ठेवली आहे, ती म्हणजे एक है तो सेफ है आणि मोदी है तो मुमकिन है. मोदीजींच्या नेतृत्वामध्ये देशामध्ये विजयाची मालिका ही लोकसभेनंतर पुन्हा एकदा हरियाणापासून सुरू झाली आणि महाराष्ट्राने जे मॅन्डेट या ठिकाणी आपल्याला दिलेलं आहे, खरं म्हणजे महाराष्ट्राच्या जनतेला मी साष्टांग दंडवत घालतो. अशा प्रकारचं मॅन्डेट महाराष्ट्राच्या जनतेने आपल्याला दिलेलं आहे. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मये पॉलिटेक्निकात LDC पोस्टच्या खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या निकालात घोळ जाल्याचो दुबाव दोगां चलयांनी उक्तायला. मार्कलिस्ट फेर तपासा उपरांत लेगीत त्या चलयांचे समाधान जावंक नाशिल्ल्यान दोगांय चलयांनी संबंदीत यंत्रणेच्या विरोधात आव्हान दिवपाचें थारायलां. उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात LDC पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या निकालात घोळ आशिल्ल्याचो दुबाव दोगां चलयांनी उक्तायला. मये पॉलिटेक्निकात घेतिल्ल्या परीक्षेच्या गुणपत्रिकेची त्या चलयांनी फेर तपासणी केली. गुणपत्रिकेच्या फेर तपासणेचेरूय ती दोगांय असमाधानी. त्या दोगांय चलयांनी संबंधीत यंत्रणेच्या विरोधात आव्हान दिवपाचो निश्चय केला. हांवें कलेक्टरेटान LDC पोस्टाक एप्लाय केल्लें आशिल्लें. सो आमी एका एग्जामिनेशनाक लागून आमकां मार्क्स आशिल्ले ते प्रोवायड करूं नाशिल्ले सारके, म्हण आमी वेरिफिकेशनाक लागून घातले मार्क्स. सो आयज आमकां फिजिकल वेरिफिकेशनाक लागून आपयलें. सो आय एम नॉट सॅटिस्फायड विथ दॅट थिंग्स वीच दे शोन द पेपर्स. हे वेळार रतिका शिरोडकारा वांगडा गोवा फॉरवर्डाचे फुडारी मये पॉलिटेक्निकात पावले. गोवा फॉरवर्डाचो दोगां चलयांक तेंको. बेजिकली कितें आहा की हे जे क्लार्काचे पोस्ट आशिल्ले हातूंत भितर इन कलेक्टोरेट ताजें एग्जामिनेशन जाल्लें आनी एज इट इज जॉब स्कॅमाज खबर आहा तुमकां खंयच्या लेवलाचेर गोंया भितर जालां तें. आनीक ह्यो सगळ्यो एग्जामी एक एकदां आमकां दिसता की एग्जामी जातकीर बी कांय वेळाचेर सेटींग जाता आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण आपआपले पोस्ट भरतात. नाजाल्यार अशें केन्नाच जायनाशिल्लें की थोड्या डिपार्टमेंटा भितर एकाच मतदारसंघातले सगळे पोस्ट भरता पळय तशें केन्ना जायनाशिल्लें. हें सेटींग आहा म्हणटा तें तशें जाता. सो देर आर सर्टन कॅन्डिडेट्स हू आर फ्रॉम फातोर्डा, दे वर नॉट हॅपी की बाबा हें जालां तें सारकें बरोबर जालां काय ना म्हण. तांणी RTIचेर इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आनी पर्सनल व्हेरिफिकेशन मागिल्लें. आज तें पर्सनल व्हेरिफिकेशन करपाक हांगा दिवचल हें जें पॉलिटेक्नीक आहा तंत्रनिकेतन थंय आमी आयिल्लीं. आनीक नाव शी हॅज सीन, शी वॉज शोन द पेपर्स आनी शी फावंड सर्टन डिस्क्रिपन्सीज. तातूंत भितर कांय ताका डिस्क्रिपन्सी मेळ्ळात. पूण जो इन्फॉर्मेशन ऑफिसर आशिल्लो तो म्हणटा की आपल्यालें काम फक्त दाखोवपाचें. आय कॅनॉट लिसन टू युअर क्वेरीज नाव. आनी इन्फॉर्मेशन ऑफिसर सांगता सारकें ताणें फक्त दाखोवपाचें. एनीथींग क्वेश्चन्स आमचे कडेन जे आहात, आमकां जे प्रश्न आसा ताजे संबंदी ते आमी अपिलेट ऑथॉरिटी जी आसा, कुड बी प्रिंसिपल ऑर ताजे नंतर हायर ऑफिसर हांचे म्हऱ्या आमकां वचचें पडटलें. ती तयारी दवरला. आतां हें जातकीर आमी परतून एकदां अपिलां वतले बिकॉज देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज वीच वी फावंड आनी दोज निड्स टू बी आन्सर्ड बाय द ऑथॉरिटीज. तें जातकीर मागीर आमी परतून एकदां क्लॅरिफाय करतले ह्या विशयाचेर. आयच्या तारखेक आमी जें इन्स्पेक्शन जालां ताजे बद्दल सॅटिस्फाय नात. देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज आनी आमकां दिसता की हो जो जसो जॉबाचो घोळ चल्ला तशे तरेचो घोळ करपा खातीर हें नाटक आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. आपल्याक मंत्री करचो अशी मागणी आपण केन्नाच करूं ना. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदा मेरेन पावयलो तांचे खातीर वावुरपाची आनी तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो उद्देश आशिल्ल्याचें सभापती रमेश तवडकार सांगता. मंत्रीपदा विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाक ताणें जाप दिल्या. पत्रकार बंदो आसा तो उखलून तो विशय काडटा. हांवें केन्नाच बाबा म्हाका मंत्री कर, म्हाका बाबा आनी कोण कर, हांवें सगळो ना. म्हणजे हांवें म्हजो एकच विजय आसा की म्हज्या जी म्हजे कडेन पोस्ट आसा, जे म्हाज्या राजकीय ताका म्हज्या कार्यकर्त्यांनी जे ह्या पदाचेर ओडून सोडले ताका जस्टीस दिवप, ताका न्याय दिवप आनी तातूंतल्यान ह्या सगळ्या गजाली खातीर म्हणजे शेवटी अंत्योदय तत्वाचें काम करप. कार्यकर्तो आमचो वोटर आसा ताज्या रोजी रोटीशी संबंद जुळोवप जो आसा न्ही इतच म्हाजें काम आसा की हांव एक मनीस म्हाजें मोठो जावन कांय अडचण ना ताका. रमेश तवडकार खूब व्हड जालो, फाल्यां मंत्री जालो, मुख्यमंत्री जालो, व्हड जालो, कांय अडचण ना. जर आमी जर लोकांक जस्टीस दिवपाक शकना जर न्ही त्या पदाक कांयच अडचण ना. म्हजी स्वताची भुमिका आसा आनी त्यामुळे
कोणी जरी अशें उखलून काडलें रमेश तवडकराक मंत्री जावपाचें आसा कोण मुख्यमंत्री जावपाचें आसा म्हाका ह्या सगळ्या गजाली कांय हें ना स्वारस्य ना. म्हाका स्वारस्य आसचें म्हणजे म्हजे कार्यकर्ते म्हजी जनता आसा न्ही ताका फोकस करून जें काम करपा खातीर. कोटकारवाडो पेडण्यां शेतात नांगरतना पावर टिलर आंगार पडून उल्हास कोटकर ह्या शेतकाराक दुर्दैवी मरण आयलें. आंगार पावर टिलर पडिल्ल्यान आंगाचेर कितलेशेच घावे जाल्ले. थळाव्यांनी ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्लो, मात हॉस्पिटलांत पावल्या उपरांत दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें सांगलें. आयज काल शेती करप, कश्ट करप, परिश्रम घेवप आणि त्या शेतांतल्यान वेगळ्या तरेची उत्पन्न घेवप, पीक घेवप हे शेतकऱ्यांचे काम. पयलींचो काळ पळयलो जाल्यार व्हडा प्रमाणान पारंपारीक पद्दतींनी शेती करपाचे काम शेतकरी करताले. तातूंत बैलांचो वापर करून शेत नांगरणी करप, मनुष्यबळ वापर करून जी बाकीची कामां आसा ते शेतकार करताले. पूण आयज आधुनीक पद्दतीचो काळ आशिल्ल्यान यंत्राचो वापर करून व्हडा प्रमाणान शेती वेगवेगळ्या प्रकारची केली वता आणि केन्ना केन्ना यंत्रच मनुष्याचो घात घेता अशी घडणूक कोटकरवाडा पेडणे हांगासरल्या एका शेतकरी पावर टिलरान आपले शेत नांगरतालो. त्या पावर टिलरांत वयल्यान ताबो सुटान तो पावर टिलर उल्हास गणेश शेटकर 70 वर्साच्या ह्या शेतकऱ्याच्या आंगाचेर आयलो आणि ताका जखमी तातूंत जालो. त्या उपरांत ताका मरण आयलें. ही घडणूक वायट घडली आणि ही घडणूक घडल्या उपरांत काही लोकांनी शेजाऱ्यांनी पळयले, त्यांच्या घरच्या लोकांनी पळयली. लोकांनी धाव घेवन ताका तातडीन तुयी हॉस्पिटलांत व्हेलो, पूण हॉस्पिटलांत दोतोरांनी तपासणी करत आसतना तो मेल्याची जाहीर केली. निर्मलानगर शेळड्या केप्या भाड्याच्या कुडीत रावपी एका झारखंडच्या कामगाराची कूड सापडल्या. घराच्या दनयान पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी येवन हे घडणुकेचो पंचनामो केलो. ताची कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिल्या. ताच्या मरणाचे अजून मेरेन कारण स्पश्ट जावना. पुलीस हे घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. आम्ही आज जो शेल्डे वाठारा इन्सिडेंट जालो, एक झारखंडाचो लेबर एज अराउंड 50 रामकुमार जो आपल्या जो भाड्यार रावपाचो सापडलो जाता. त्याच्या नंतर जे ओनर आसा त्याने तेथे पुलिसांक इन्फॉर्म करून बॉडी आसा सध्या पुलिसांनी ताब्यात घेतल्या. प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी थंय तरी ताका मृत्यू घोशीत केला. आनी जे बरोबर लेबर आसा त्यांची तरी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. आता ती बॉडी आसा पोस्टमॉर्टम डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव वता आनी हेका पुलीस तपास चालू आसा. हांव हेमंत खातीर डेटा करतालो केला. बुधवारा खांडेपार खुर्साकडेन मारुती सुमो आणि ऑल्टो कारी जाल्ल्या अपघातात 2 जाण गंभीर जखमी जाले. ओव्हर स्पिडीन आशिल्ल्या ऑल्टो कार चलोवप्यान ओव्हरटेक करतना फाटल्या सुमोक नेटान धपको दिलो. ह्या अपघातान ऑल्टो चलोवपी आणि ताच्या कुशीक बशिल्ले गंभीर जखमी जाले. दोगांकूय उपचारा खातीर फोंडेच्या आयडी हॉस्पिटलांत भरती केल्या. नमस्कार, आम्ही खांडेपार खुर्सा कडेन हांगा आसा. जे जाग्यार सकाळी 10 दरम्यान 10 ते 10:30 ह्याच्या दरम्यान हांगा एक अपघात जाल्लो आसा. दोन्ही गाडयो फोंडेचे दिशेन वयताल्यो. एक एग्रीकल्चर गव्हर्मेंटाची सुमो तिका हाडून तेणी फाटल्यानच्यान मारलेली आसा आनी ती जी गाडी आसा ती ऑल्टो गाडी आसा ती गाडी बरी फास्ट आशिल्ली अशी म्हणून हांगा सगळीं सांगता. खूब जाणां अशें ओव्हरटेक करून ती गाडी हांगा आयले आनी ती ओव्हरटेक करून वयतना तिका जी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची गाडी आसलेली तिका फाटल्यानच्यान धपको मारलेलो आसा. आनी तेन्ना जे ऑल्टोन गाडयेन 2 जाण आसलेले ते जखमी जाल्ले आसा आनी तांकां हांगा आयडी हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. जाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा गाडयेन जी वयताली ती पणजे वचपाक वयताली, फोंडेच्या दिशेन पणजे वचपाक वयताली. जी दारबंदोडा कार्यालयाची गाडी ती पणजे वचपाक वयताली. तितून एग्रीकल्चर एसिस्टंट ऑफिसर आसलेलो आनी ड्रायव्हर आसलेलो. जेन्ना तांकां फाटल्यान धपको मारला तेन्ना तांकां हांगा ताका एग्रीकल्चर ऑफिसरान तांकां मातशें वोटाक मातशें मार लागलेले आसा. व्हडलें कांय ना. आनी जे ऑल्टोन आशिल्ले तांकां गंभीर दुखापत जाल्ली आसा. तांकां आयडीन हॉस्पिटलांत दिल्ले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर खांडेपारच्यान एकनाथ खेडेकर.
गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. एक बात तो साफ है, अगर नैक A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल युनिव्हर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
नमस्कार. गोंयकारांक पॉलिटिक्सा बद्दल सामकी उमेद आनी लोक बारीक विचार करतात, आयकतात, बरयतात, वाचतात. आनी जेन्ना आम आदमी पार्टीन ठरयलें की दिल्ली इलेक्शन आमी एकोडे वतले, आमी कोणाक बरोबर घेवचें ना, एकलो चलो रे. कारण ताणें पळयलां की काँग्रेसीचें कांय व्हडलेंशें उजवाड पडना. हरियाणान वायट कामगिरी, दुसऱ्या वाटेन महाराष्ट्रान सामकी वायट कामगिरी केल्या. आनी ताका लागून ताणें म्हणलां दिल्ली इलेक्शनान आमी एकलो चलो वतले. आनी ताका लागून इंडिया ब्लॉक जो इतलो तेंप एक आशावाद बाळगून आशिल्लो की आमी सगळे एकठांय जावन BJPक श दिवपाक शकतात, तो आशावाद डळमळीत जाला. विरोधी ऐक्याच्यो तिस्त्यो वादळी जाल्यात. ह्याच विशयाचेर आज आमी सडेतोड नायक घेतात. आनी आमचे मदीं 3 मानेस्त आसात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसा अमित पालेकार, जे आम आदमी पार्टीन हो डिसिजन कित्याक केला हाजेर आमी चर्चा करतले. आमचे मदीं आहा मोहनदास लोलयेकार, एक खडेगाड फुडारी गोवा फॉरवर्डाचो. आनी आमचे मदीं आहा तुलियो डिसोजा, जे आसात काँग्रेस पक्षाचे म्हणयारे. सगळ्यान पयलीं हांव अमित बाब तुजे कडेन येता. तुमकां दिसना एकठांय रावचें, एकठांय लढचें? तुमी एकठांय जो मेरेन येनात तो मेरेन BJPक शह बसपाचो ना. ताणें पळयलां एकठांय सुद्दां रावन महाराष्ट्राक कशे तरेन ताणें धुमाकूळ घालो. तर ह्या परिस्थितीन भितर तुमी हो डिसिजन कित्याक घेतलो हाजें आमकां पळोवप्यांक एक थोडे भितर तुवें सांगचें. पळय कशें आसा, लोकसभा इलेक्शन जेन्ना जालें तेन्ना आमी तेन्नाय सांगिल्लें की जे अलायन्स आसा, इंडिया अलायन्स आसा, इट इज गोइंग टू बी स्पेसिफिकली फॉर द पर्पज ऑफ नॅशनली फॉर द पर्पज ऑफ लोकसभा इलेक्शन म्हणून. पण गोंया भितर आमी सदांच म्हणटाले की गोंया इंडिया अलायन्स जो आसा वील कंटेस्ट एवरी इलेक्शन हॅन्स फोर. लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसूं किंवा पार्टी प्रेसिडेंट काँग्रेसाचो आसूं किंवा आमी आसूं, सगळ्यांनी आमी तें सांगलां आनी तें ठरयलांय. आनी अजुनूय थंय कांय फूट पडल्या अशें म्हाका तरी दिसना. पण जेन्ना हरियाणाचें इलेक्शन जालें तेन्ना आमी इंडिया अलायन्स म्हणून लडपा खातीर काँग्रेस पक्षा कडेन खूब मागणी केली की आमकां थोडे सीट दिवचे. आमी इतले कॉम्प्रोमायज करपाक लागले की 5 सीट पर्यंत आमी मान्य केलें की आमी 5 सीट तरी आमकां मेळचें म्हणून. पूण त्या वेळार ते पयलीं मान्य करून काँग्रेस पक्षान खंय तरी मागीर फाटी सरले थंय. आनी मागीर तें इलेक्शन आमी इंडिपेंडंटली लडलें आनी ताजो नुकसान काँग्रेस पक्षाक आनी फायदो भारतीय जनता पार्टीक कसो जालो तें पळयलें. महाराष्ट्रा इलेक्शना खातीर भोंवता आसतना आमी जेन्ना महाराष्ट्रांत भोंवले, हांव शिवसेनेच्या कांय जे निवडून आयले तांचे खातीर आनी जे निवडून येवना तांचे खातीर आमी काम केलें. आनी थंय आमी पळयलें की इंडिया अलायन्साचो भाग काँग्रेस पक्ष आसतनाय तांचो खंयच कॉर्डिनेशन नाशिल्लो. अलायन्स पार्टनर्सा खातीर जो जेन्ना आमी भोंवताले प्रचार करपाक तेन्ना खंय तरी ते कमी पडटाले. कॅडर तांचो म्हाका दिसता प्रत्येक स्टेटान आज डेसिमेट जाला, स्टेटा भितर कॅडर उरूंक ना. आनी ताका लागून अशी परिस्थिती जाल्या की पार्टनरशीप करूनय खंय तरी अलायन्साक मार बसता काय अशें दिसपाक लागला. जेन्ना दिल्ली इलेक्शन आमी म्हणटा की इंडिपेंडंटली लडपाक जाय, भारतीय जनता पार्टीचो शून्य जाला दिल्ली भितर. आनी जी खरी लढत आसता ती सदांच काँग्रेस पक्ष आनी आम आदमी पार्टी पक्षा भितरूच आसता. पूण जेन्ना आमी इंडिया अलायन्सा खातीर लढले दिल्ली भितर तेन्ना आमचे तेन्नाचे चीफ मिनिस्टर बाब अरविंद केजरीवालान, आमचे सुप्रिमो आनी आमचे बाकीचे लिडर हांणी मरून काम केलें दिल्लीन काँग्रेस पक्षाच्या कॅन्डिडेट्सा खातीर. पूण तेंच रेसिप्रोकेशन खंयच्यान काँग्रेस पक्षांतल्यान आमकां आयलें ना. आज आमी गोंयची परिस्थिती सांगता तुका. गोंयांत आमी म्हाका दिसता तूंय मान्य करतलो, तुले बाबूय मान्य करतलो आनी काँग्रेस पक्षूय मान्य करतलो की सावथ गोवा सीट जेन्ना आमी सोडलो अनावन्स करता आसतना केल्या आसतनाय आनी ज्या तरेन आमी कॅप्टन विर्यातो खातीर काम केलें तें म्हाका दिसता इज अ रिजन वाय सावथ गोवा सीट वॉज वन बाय अलायन्स. देर शूड नॉट बी एनी डाउट. बट ताजे मागीर काँग्रेस पक्ष आमच्या सिटींग MLAच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वता, पार्टी प्रेसिडेंट आनी तांची प्रभारी जी हांगा आसा ती, आनी थंय वचून मिटींग घेता. मिटींग घेवपाक कोणाचो आक्षेप आसपाक जायना. आनी मागीर अनावन्स करता की आमी बेणावली सीट लडटले वेन वी आर इन अलायन्स. नाव डू यू थिंक दीस इज अ रायट थिंग ऑर डू यू थिंक वी शूड लूक एट काँग्रेस विथ डाउट? दॅट आमचे जॉब जाले. आमी आतां तुज्याच विशयाचेर ही चर्चा जाता म्हणजे तुका भरपूर संदी आसता. ताजे पयलीं हांव वता मोहनदास मोहनदास, डू यू एग्री? तो कितें पळय ताणें उलयलो, विश्वास आसा तुजे तो म्हणटे? दिल्लीचे बाबतींत हांव एकच सांगूंक शकता की दिल्लीक जरी सेपरेट लडयली ताजो फायदो BJPक जावंक शकना. ताजें कारण 2 सांगता की दिल्लीचें सदांच राजकारण ताणें सांगलें तशें काँग्रेस विरुद्ध आहा, BJPचें ना. आनीक वोटरांची एक मानसिकता आसता कशी की जो काँग्रेस आहा पळय तो काँग्रेसची अलायन्स जरी केलो आनी आपा मत मार म्हणल्यार एके वेळार तो मानना, तो BJPक मारता, BJP फायदो जावंक शकता. अशे वेळार प्रत्येक कडेन वेगवेगळी स्ट्रॅटेजी आपणावची पडटा. तितून इंडिया अलायन्सा फूट म्हणपाक येना. आतां गोंयची बाबतींत घेता. गोंयांक पयर इंडिया अलायन्स जाल्ल्यान विरायतो आयलो, तितूंत इल्लो सुद्दां डावट ना. आमचे पार्टीन विजयान सगळ्याक मडगांवां बिडगांवां वचून ज्या तरेन काम केलां त्या तरेन जर आतां जालें आनी आमी सदांच अशें म्हणटात, आमचो अध्यक्ष विजय अजून म्हणटा की इंडिया अलायन्स म्हणूच वचपाचें, केन्नाच आमी फूट दवरपाचें किंवा
काँग्रेसीच्या बाबतींत कितें जालां, काँग्रेसीक काँग्रेसीक उलोवपी चड जाला, काम करपा परस उलोवपी चड जालात. कशें आसा की वाचाळिता व्यर्थ हे म्हणटा पळय तशी काँग्रेसीची परिस्थिती आहा. उलोवप चड काम करप कांय ना. बरें, ओके, हांव तुलयो कडेन तुलयो बाब सगळ्यात बाण तुज्या जर्दान आयल्यात. तुका जाप दिवपा जाय, कारण निमाणे सगळे म्हणटा तो पळय म्हणटा तुमचेर विश्वास दवरपा सारको ना, तुमकां आमी जिखून हाडले, दुसरीच तुमचो आमदार वता थंय म्हणटा की आपूण जिखून हाडटलो. हें कितें तुमी विरोधीचे पळय घटक आशिल्ले तांचे भितर विश्वास निर्माण करपाक तुमकां अपयश आयलां. राजू बाब पळय कितें आसा न्ही, अमित बाबान सांगलें की आमी लोकसभेचे इलेक्शनाक एज डिसायडेड बाय द पार्टी हायकमांड्स देर वॉज ए इंडिया अलायन्स, आनी ते बरे भशेन करून म्हाका दिसता तेजो रिजल्ट मे बी वॉज अ लिटल बिलो एक्सपेक्टेशन, पूण दॅट रिजल्ट at set back the BJP to 240 seats, and that was the major victory of the entire country, not only the alliance and the parties, which people appreciated. And as far as Goa is concerned, after that म्हाका दिसता our MLAs, the party at large, even that day Amit Baba sat with our alliance partners and addressed a press conference, and I am surprised that Amit Baba suddenly, when Delhi has declared that they will go alone for Delhi assembly elections, and where Mohandas Baba has rightly said that state to state that strategy needs to be fine-tuned depending upon the situation on the ground, and that doesn't need to necessarily look at a crack in the India alliance. How come Amit Baba immediately went and jumped and issued a statement that there is a trust deficit in Goa and whatever. If there was something in Delhi and which was taken in the best interest of whatever the party is concerned, and because the whole aim in the country today from the last few years till the India alliance crystallized, म्हाका दिसता लोकां मुखार आमी एक युनायटेड फोर्स एगेन्स्ट द BJP, आनी त्याच हितून आमी म्हाका दिसता फुडें सरल्या, आनी प्रत्येक इशूचेर जावं म्हादय, जावं जॉब स्कॅम, जावं लँड स्कॅम, जावं कसलेच स्कॅमार स्कॅम, स्मार्ट सिटी स्कॅम, कला अकॅडमी स्कॅम, कसलोच आतां स्कॅमाचो हें काडचो पत्रावळ काडची पडटली, पूण केन्नाच आमी एक ताचेर डिफरन्सीस. द होल एम इज दॅट पिपल्स एस्पिरेशन, आमचें न्ही लोकांचे पळय एस्पिरेशन आसा की आमी बरोबर चलून हे BJP जे भ्रश्ट सरकार आसा ताचेर आमी निशेध मारून दुसरे फावटी जरूर लोकांक एक पर्याय दिवपाचो. सगळे बरोबर आसा, हो जो पळय सरकार सारकें चलना, भ्रश्ट आसा, गैरव्यवहार चल्ले, सगळें बरोबर, पूण ताजो एक येदो व्हडलो बोवाळ करून सरकाराक जे पळय की तुमी डिफेन्सिवान दवरपा जाय आशिल्लें तें दवरपाक दवरलाच आमी. पूण ओन्ली प्रॉब्लेम जालो कितें आतां पयर काल अमित बाबान तो स्टेटमेंट केलो की देर इज अ ट्रस्ट डेफिसीट इमिजिएटली आफ्टर दिल्ली. आतांच काल पयरूच जालो ट्रस्ट डेफिसीट दिल्ली जातकच, आनी इतलो तेंप आमी बरे भशेन चलताले. इनफॅक्ट द काँग्रेस went out of its way. Forget Haryana, let us stick to our Goa plate. After the parliament election, which let Amit Baba deny this, there was immediately a ZP election which had to be fought, and one of the Congress party functionaries had won that high court case where that seat was declared vacant. We lost one of the party functionaries, stepped back because that seat was in the with Aam Aadmi Party Captain Wenzi Viegas, and we stepped back and allowed them to actually, we could have taken the cue from what Mohandas Baba said, we could have fought that, but still in solidarity with them we stood. Okay. BJP, forget that they don't have much of hold there. They had openly already declared in the public domain that we are not going to contest. Exactly. So this is trust deficit. So trust deficit पळय दोन गजाली आहात. लिडराच्या बाबतींत लिडराची जी भायर वर्तवणूक उरता ताचे बाबतींत लोकांक विश्वास उरपा जाय. काँग्रेसीच्या काही लिडरां बाबतींत हांव घेना किंवा हें करना, काँग्रेसीच्या तांगेले चीफ मिनिस्टरान सेटिंग आहा अशें सगळे उलयतात.
गोंयांत जर खंय कोणाचे? जर तुमच्या काँग्रेसीचे कांय टॉप लिडर आहात, नांव घे नांव, कित्याक म्हाका तांकां नांव घेवन हें करपाचें ना. एक मिनीट, कित्याक नांव घेतल्यार मागीर तांकां हें जातलें की अशें उरपा जाय. एक तेंप अशें आशिल्लें पळय, हांव विरोधी पक्ष, हांव आतां गेल्ली 50 वर्सां राजकारण पळयतां, केन्नाच हें बाबू नायका विरुद्ध कोणें म्हणलें ना की तो रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग आहा म्हण. पर्रीकारा बाबतींत केन्नाच म्हणलें ना की रुलींग पार्टी कडेन. तुमच्या लिडरा कडेन हें म्हणटा की तुमी रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग आहा म्हण. रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग हें लोक म्हणटात ना, एखादी नाय जायत, पूण लोकांक दिसपा जाय की रुलींग पार्टी कडेन सेटिंग ना म्हण. तुमच्या लिडराची एक हें मेळपा जाय, लोकांक इमेज वचपा जाय, तशें मॅसेज वचपा जाय. तो मॅसेज ना. तुमी अशें वयल्यान म्हणटात की चीफ मिनिस्टर सांगता ते तशें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एकमेकाचेर म्हणून तूं अशें म्हणटा की आम आदमीन केलें तें सारकें. नाही, आम आदमी केलें तें हांव सारकें म्हणना. म्हाजे कोतान गोंयची इलेक्शन जें आहा पळय थंय सॅक्रिफायस करपाची तयारी जाय. आनीक आतांच प्रत्येकान अशें म्हण, प्रत्येक पार्टीक आपल्याली पार्टी वाडोवपाक जायत, नाल्यार पार्टी कित्याक घेवन बसपा जाय ती. प्रत्येकान आपापल्या दुसरी मतदारसंघां वचून हें करपाक, तितून बाणावली केलो किंवा हांग केलो म्हणना, पूण कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाची गरज पडना न्ही. तुमी इंडिया अलायन्स घट्ट करपाची उलोवपा जाय. तुमी आपल्याली पार्टी घट्ट करतना आपल्या पार्टी आतां पळय गोवा फॉरवर्ड घट्ट करप म्हणजे इंडिया अलायन्स घट्ट करप. आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर करनात. तुमी वता आनी त्या पार्टी हितून कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतात, तितून त्या लोकां भितर जायत्या कडेन तुमी अशें म्हणटा की ना आमी बाणावली कॅन्डिडेट सारकें. अमित पालेकार हो खरें म्हळ्यार मॅन इन फोकस. सो हांव ताचे कडेन तेच विचारलो. अमित बाब पळय, 2-3 इशू आयल्यात. एक इशू म्हळ्यार ताणी तुमचे कडेन सॅक्रिफायस केला जिल्हा पंचायत इलेक्शनान. आमी केदी व्हडली सॅक्रिफायस केल्ली. ऐकय जालें की तुमी तरी दिल्लीन कितें जाता तें तांणी दिल्ली बहुत दूर आहे. गोंय आमी वेगळे तरेन ल्हान राज्य, व्हेरी इजी टू मॅनेज, पॉलिटिकली व्हेरी सेन्सिटीव स्टेट. अशे वेळार तुमी सगळ्यांनी एकठांय रावन कितें तरी करपा जाय न्ही. तो म्हणटा तशें लोक प्रत्येक आपले पॉलिटिकल मान्य करता. तूं अचानक घाई कित्याक केली? कोणी घाई केला? ताकतीक करून तूं दुसरे दिसा म्हणलें की बाबा हें कितें जालें? पळय, घाई हांवें करूं ना. ज्या दिसा म्हाका दिसता एक पार्टी, आमी लेजिस्लेटीव विंग ऑफ काँग्रेस पार्टी आनी पार्टीचो प्रेसिडेंट हांच्या भितर कोऑर्डिनेशन ना अशें जर तुल्योबाब मान्य करता जाल्यार वेगळी गजाल. स्वता हांवें फ्रॉम काणकोण टू तुजे मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी वचून रावन काम केलें. वेन्झीन म्हाका दिसता वेन्झी, क्रूज आनी आमचे कुर्तरी नावेलीच्या आनी मेळून सुमार 150 तरी मिटिंगो केल्यो. सगळ्यो आमी केल्यो कित्याक जिखूंक जाय म्हणून. आज परिस्थिती अशी येता, इलेक्शन जालें, झेडपीक सॅक्रिफायस केली, येस मान्य करता हांव, सगळ्यो गजाली मान्य करता. मागीर वॉट हॅपन्स आफ्टर दॅट आमी सगळे इन असेंब्ली ऑल्सो वी आर टेकिंग अप द इश्यूज टुगेदर. आय टायम एंड अगेन से की आमी बरोबर आसा, इंडिया अलायन्स बरोबर आसा. पर्टिक्युलरली जेन्ना काँग्रेस पक्षाचे प्रेसिडेंट आनी तांचे जे कांय ऑफिस बेरर्स आसा ते वता पयलीं सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑफिस ओपन करता. I can still understand that because every party has a right to expand in every constituency. प्रत्येक पार्टीक तो रायट आसा. पूण हांव फातोर्ड्यान वचून म्हजे कार्यकर्त्यांची मिटींग घेवन हांव सांगना की हांव विजया विरुद्ध इलेक्शन लडटलो. हांव तुज्या हाज्या एल्टनाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून सांगना, कार्लोसाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हजो काडर ना, म्हजो हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काडर ना, आसा म्हजो काडर युरीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. बट वी रिस्पेक्ट दॅट थिंग दॅट हे जे आमचे एक्झिस्टींग सिटींग MLA आसा जे काँग्रेस पक्ष सोडूनय भारतीय जनता पार्टीन वचूंक ना, तांकां ते थंय ते इलेक्शन लडटले. तसोच आमी एक्सपेक्ट करता की वेन्झी वील कंटेस्ट इलेक्शन फ्रॉम बेणावली. त्या जाग्यार पार्टी प्रेसिडेंट वता, तांची प्रभारी वता, मिटींग घेता. येस फायन, मिटींग घेवंकूच जाय, कित्याक कोणी घेवची न्ही, घेवची. पूण तूं अनावन्स करता गेट वील फायट बेणावली इलेक्शन, देन हू इज ब्रेकिंग ट्रस्ट? हू इज ब्रेकिंग हूज ट्रस्ट? दीस इज तुमी अशें जर तुमकां जर दिसता इंडिया ब्लॉक घट उरपा जाय, तुमचे भितर एक थोडे तरी एक नीतीमान राजकारण आसपा जाय, थोडे तरी एक भितर एक कॉम्प्रोमायज की बाबा आमी अमकें करतले, अमकें करचे ना. कितें करपाचें आनी कितें पळय. एज फार एज अलायन्स इज कन्सर्न्ड, आय आतांच म्हटलां ते प्रमाणे दिल्ली पार्लमेंट इलेक्शनाक इंडिया अलायन्स म्हणून एक डिसिजन जालो, ते बरे भाशेन ते डिसिजन आमी फॉलो करून नाव दॅट ही सेज इट इज अ सॅक्रिफायस. Issue is not that. It's about adjustments to win. Half an hour. You have to answer is तुमचो कोण एकलो ऑब्झर्वर येता, ती बाणावले वता, ती अनाउन्स कशी करता की आमी बाणावलेची सीट लडटले. I don't know whether she गेलो स्टेटमेंट उरपाक आशिल्लो की बाणावलीचो सीट आमी इंडिया अलायन्स लडटले. करेक्ट.
तसो स्टेटमेंट दिवपाक जाय आशिल्लो. तो कोणाची पार्टीचे लढतो हे ना सांगपाक अलायन्स म्हणून लढतले आमी. इंडिया अलायन्स म्हणून लढतले. पयले सुवातेर आतां इलेक्शन आमचे आनीक 2 वर्सांनी आसा. पूण आतां वाटपाची आनी कोण सीट आताच जर ही परिस्थिती आयल्या फुडल्या 2 वर्सांनी जातले कितें तुल्यो बाब. सी आय एम टेलिंग यू द प्रॉब्लेम डज नॉट लाय विथ काँग्रेस पार्टी. प्रॉब्लेम लायज विथ सर्टन लीडर्स ऑफ काँग्रेस पार्टी. तांकां अलायन्स नाका कारण तांचो सीट वता. ही परिस्थिती आसा. No, I am not. After immediately I have taken a press conference with your leader saying that alliance exists. I am upset with certain things. But why did you go to the press to say you are playing into the hands of the BJP by saying that there is a trust instead of sitting together? तू फाल्यां वचून Why don't you sit across the table? नाव सांगू हांव हांगा इलेक्शन लढतलो म्हणून. Allow me to talk. I never interrupt. समजूंक शकता. I have no. सांगता करता येवन सांगता. पणजेन येवन सांगता. I didn't interrupt anybody. You are not allowing me to talk. एक सांगता म्हजो एक तुका क्वेश्चन आसा. तो क्वेश्चन असो की तो म्हणतो विश्वासाचो अभाव. विश्वास ना कारण तो म्हणटा की तुमचो एक कोण लिडर येता कोणाक घेवन वता बाणावलो गेलो अनाउन्समेंट केलो. एक सांग म्हाका हो जो पळय कितें ट्रस्ट पळय जो बिल्डअप करपा जाय तुमचे पार्टीची 3 काय 4 तोंडां वेगवेगळी आसात. तुमचो पार्टीचो खरो खामो कोण तो सांग. लेजिस्लेटिव्ह पार्टी चलयता तो काय प्रदेश काँग्रेस चलयता. Pradesh Congress Committee chief is always the party chief everywhere. Okay. There is no question of legislative party is another wing of the party, and so are all the other frontal organizations. Yes. Each has got an assigned role in the party. Rather than going to the press, So he has rushed to the press. No. Wait, you are Amit, you are interrupting me. You are not allowing me to talk. You are interrupting me. You listen to me and then you rebut. No, I kept quiet when you were speaking. You are not allowing me to talk. I will keep quiet and tell you whatever it is. No, see, these are आणि मागीर तुका म्हजो फोन ओपन करून दाखयता. राजू बाब कोण फोन उखलिना कोण तेका ट्रस्ट डिफिसीट दिसलो कोणे एक स्टेटमेंट केलो that we can sit across the table like that in Saligaon constituency where I come from. We have a Congress candidate there elected and we are opposing certain projects there which are coming. आम्ही खूप agitation केले हे केले. Suddenly the Banawali MLA comes there with 2-3 workers and inspects the site. There was always a way to talk to the Congress and say, "Wari Baba, you all are opposing. We also want to join this." Suddenly there is a thing and 3-4 and after that nothing. ते लोक मागाय जातात ते हे करतले का हांव नको म्हटले. Only one state. Now, if you take these one-off examples, I passed it off because I said another person is opposing it. It's good for us, is what I told our workers. Why are you worried? No, because he is resorting to this small. But I say why these small issues we can sit across the table and we can resolve. But we, by giving such statements in the press, are probably playing into the hands of the opposition party who wants to fish in these troubled waters. एक सांगा. Yours is a senior party. ह्या पळय इंडिया ब्लॉक तुम्ही सिनियर अशे वेळार तुका दिसना की एवरी मंथ किंवा एवरी आफ्टर 2 months तुमचे लिडरान कोण तो लिडर लेजिस्लेटिव्ह पार्टी किंवा पार्टी विंग एकठांय येवन हांगा सगळें आपोवन वेगवेगळे डिस्कशन करचें वेगवेगळे पॉयंट जातात डिस्कशन प्रेस सोड मीटिंग जाता ना प्रेस केन्ना जाता प्रेस कॉन्फरन्स जाता प्रॉब्लेम कितें जाला एज अ सिक्वल टू अ मीटिंग नो दॅट मीन्स देयर इज सम इशू. एक गजाल म्हाका सांगून दिसता की जेन्ना आमी इंडिया अलायन्स म्हणून फुडें सरता आतां जॉब स्कॅमाचो इशू आसूं आमी लीड घेतली फॉलोड बाय गोवा फॉरवर्ड आमी लीड म्हजो 8 म्हयने पयलींच्यान सुरवात आशिल्ली. मागीर इमिजिएटली विजय बाब जॉयन्ड अस एंड वी टेकन दॅट एंड आफ्टर दॅट काँग्रेस पक्षांनी आवाज केलो. मागीर तांचे लेजिस्लेटिव्ह विंग वॉज टॉकिंग बट अदर पार्ट ऑफ लेजिस्लेटिव्ह विंग म्हणल्यार आतां पूण पार्टी खंय तरी थंड जाली परती. ताजे मागीर आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. विजय बाबा आशिल्लो हांव आशिल्लो कार्लोस बाबा आशिल्लो इन स्पायट ऑफ दॅट अर्लियर इशू. सो इफ आय हॅड टू पुट अ स्पोक इन द अलायन्स नो. एक गजाल सांगता गोंयच्या लोकांक न्ही अलायन्स जाल्ले जाय आमकांय अलायन्स जाल्ले जाय. देर इज नो डावट दॅट 67% ऑफ वोट शेअर इफ स्प्लिट्स बिटवीन काँग्रेस आप गोवा फॉरवर्ड एंड अदर्स पयलीं जाल्ले तशें जाल्यार ताजो फायदो बीजेपीकूच जाता. हे कोण मुर्खूय सांगूंक शकता. पूण प्रॉब्लेम कितें आसा काँग्रेसा भितर मूर्ख ना
अति हुशार लोक आसा. तुलियो बाबा सारखे 100 लोक जर आसत काँग्रेसा भितर जाल्यार अलायन्स तुटचें ना. आय कॅन वाउच फॉर दॅट. दॅर MLAs ऑल्सो आर व्हेरी रेसिप्रोकेटिव्ह. तू युरी बाबाक फोन मार किंवा कालोश बाबाक फोन मार किंवा एल्टनाक फोन मार, दे टॉक टू यू, दे अंडरस्टँड. पण खंय तरी कोऑर्डिनेशन मिसींग जालां तांचे प्रभारी भितर, प्रेसिडेंटा भितर ऑर द GP गोवा प्रदेश काँग्रेस GPCC इट इज कॉल्ड रायट, ताजे भितर कोऑर्डिनेशन मिसींग जालां हें खंय तरी आमकां दिसून लागलां. कारण अलायन्स हांव परत सांगता, युरी बाबांनी तेन्ना सांगिल्लें की 2027चे इलेक्शन आमी बरोबर लडटले म्हणून. आतां जिल्हा पंचायत इलेक्शन येतलें, जिल्हा पंचायत इलेक्शन ते बरोबर लडटले काय ना, काय थंय डिसिजन घेतलें की नाही आमी इंडिपेंडंटली लडटले म्हणून. हें जर अशें जालें म्हणजे म्हाका पळय दिल्ली उलयता आसतना एक गजाल क्लियर आशिल्ली की लोकल इलेक्शन वील फायल सेपरेटली. पयलीं पासून ते सांगताले, आतांच न्ही दॅट अलायन्स थिंग, बट वी स्टील ट्राय टू कंटिन्यू विथ अलायन्स फॉर लोकल इलेक्शन म्हणजे स्टेट वायज इलेक्शन. बट नॅशनल इलेक्शन्सान आमी अलायन्साच्योच गोश्टी करता, आमी प्रचारूय करपाक अलायन्साक वता. प्रश्न हो आसा की आज गोंयान एज अ लोकल लिडर आय हॅव कन्विन्स माय पार्टी की अलायन्स इज अ वे अहेड. अदरवायज ताजी डिफिकल्टी सगळ्यांक जातली, भारतीय जनता पार्टीक ताजो फायदो जातलो आनी ताजो फायदो जाला, आमी तो पळयला. पूण हें जर प्रत्येक सामान्य पॉलिटिशनांक, फॉरगेट अबाउट लिडरशीप ऑफ काँग्रेस ऑर एनीबडी एल्स, हांकां जर कळना जाल्यार तांकां मूर्ख म्हणचें न्ही, तांकां अति हुशार म्हणचें. कारण दे हॅव सम अलायन्स विथ समबडी इन द BJP. इम्पॉर्टंट विरोधी ऐक्य लोकांक कित्याक जाय, एक तर इलेक्शन लडपाक जाय, कारण तें आसा 27. ताजे पयलीं जे पळय इश्यू आसा सरकारा विरोधात, विशेषतः जॉब स्कॅम, ताजे संदर्भात फक्त आज बोवाळ करता मिडियाचे न्ही. तुमचे पार्टीत बोवाळ केला जायत, पूण जे पळय गोंय हालोवन उडोवपाक आशिल्लें, हांव तुमकां एग्जाम्पल दिता. BJPंतलो मनोहर पर्रीकार जर आज गोंयान आसता आनी तो जर ऑपोजिशन लिडर आसता, तो काँग्रेसीक सळो की पळो करपाचो, हें सगळें मान्य करता. अशा परिस्थितीन ऑपोजिशन जर युनिटी दिल्लीन कितें जालें हें जालें वेगळें दवरया, पूण एकठ्या येवन गोंय हालपाक कित्याक शकना. एक्चुअली खरें म्हणजे तशें जावपाक आशिल्लें की सगळी एक कडेन इंडिया अलायन्स एक कडेन येवन जॉब स्कॅमाचेर सबंद गोंय ढवळून काडपाक आशिल्लें. तें मिटींग जावपाक आशिल्लें, हें जावपाक आशिल्लें, तें जायना. उलट असं जाता की प्रत्येक वेगवेगळ्या फ्रंटाचेर लढटा. गोवा फॉरवर्ड आपल्याला जे लढटा, आप आपल्याचे लढटा, काँग्रेसीचे भितर दोनी कडेन कशें लढटा म्हणटा तें एक्झॅक्टली. सो खरी म्हणजे हो इतलो मोठो इशू, हो रिलेटेड टू द यूथ. अरे हांव म्हणटा 10,000 लोक आझाद मैदानाचेर किंवा लोहिया मैदानाचेर कित्याक येवंक शकनात? कारण तुमचे कडेन ट्रस्ट तुमी लोकांक कन्विन्सच करूं शकना. हे खरें मरे. जॉबाच्या बाबतींत खरें म्हणजे येदी मोठें स्कॅन्डल जॉबाचें जें चलता ताजेर हें कांय ना. दिस इज weakness of opposition. It is not weakness of opposition. I will tell you. What we need to do is coordinate on these. इथून हो विषय पे जॉब कोणे तू डिस्कशन तुमची पार्टी मोठी, तुमचे ऑपोजिशन लिडरशिप तुमच्याकडे ना, तुम्ही सगळ्यांक एक कडेन कन्या करपा न्ही ऑपोजिशन लिडर. ना वी आर इन द प्रोसेस. 2 महिने जाले मरे गव्हर्नमेंट काय करना म्हणून बहुत कळटा मरे. यू आर इन प्रोसेस. गव्हर्नमेंटान ऑलमोस्ट बंद करपाची तयारी चल्ला, सगळे बंद करपाची. एक्झॅक्टली. वी हॅव बीन against this job scam even before the. जेन्ना न्ही आनी दुसरें सांगता, जेन्ना रवी नायक म्हणटा गॉड मदर सोदपा जाय म्हणून ऑपोजिशन काय म्हणना. एक्झॅक्टली. आता कितें जालां, आतां नवो विशय सुरू, तो म्हणजे सरकाराक खंय तरी हाजेर पालव घालपाकच जाय. सनबर्न तांणी बोवाळ सुरू केलो. प्रवीण आर्लेकाराक इतलो दम ना की सरकारा विरुद्ध उलोवपाचो. हाजो अर्थ कितें, दारगळ पंचायत आनी प्रवीण आर्लेकार हे 2 तोंडां करपाक कारण म्हणजे सरकारा भितर तो एक सेटिंग आसा की तूं बोवाळ घाल पूण परमिशन जातलें, हें जातलें, त्या बोवाळान जॉब स्कॅम सगळे विसरतले. ही परिस्थिती आसा. पूण तुवें म्हणलां तें बरोबर. खंय तरी वायट दिसता की आमी आज विरोधी पक्ष म्हणून 7 जाण उरल्या, 3 विरोधी, टोटल 4 विरोधी पक्ष उरल्या. तातल्यान एका पार्टीचो प्रेसिडेंट गायबूच जाला, तो म्हणटा मेळत ना, RGचो. सो RG हॅज बिकम रिडंडंट. उरले काँग्रेस, आप आनी गोवा फॉरवर्ड आनी आमी मेळून बोवाळ घालता. आनी खंय तरी हाले 2-3 दीस 4 दीस जाले आमी पाटकर दिसता, पूण पाटकर जर फोन करत जाल्यार तो फोन पयलीं उबारना. ही परिस्थिती आसा. म्हजे कडेन आतां रेकॉर्ड उरता, हांव तुका फोन केला तो रेकॉर्ड हांव दाखयता. आनी पूण तोलेबा वेन दीस हॅपन, वेन वॉट हॅपन इन बेनावली, हांवें तुकाय धाडली मेसेज, तुमच्या कितल्याच लिडर्सांक धाडली आनी हें बरोबर दिसता काय म्हणून विचारलें. परिस्थिती अशी आसा. तुमचे पार्टी you are diverting the issue is not you are gone to an MLA who is sitting of ours and said that I will contest against him. No, you are so where is the alliance? तो alliance हांव म्हणटा तो प्रश्न आता विषय आसा. सनबर्न ओपोज करपाक
in the South Goa, Congress was in the forefront. Congress has in fact had 2-3 large meetings. अरे पण ते जाता मरे आता गावचे including I think the whole thing was initiated by Amso Cruz Bab. In fact, there is a case registered against him in the High Court now by the Sunburn. आणि तांचेर गॅगिंग ऑर्डर आसा म्हणून तांकां उलोवंक मेळना, कंटेम्प्ट इश्यू जातलो म्हणून. आनी द मॅटर इज फिक्स्ड ऑन 9th. वी विल बी डिलिंग विथ दॅट अँड वी विल बी टेलिंग द हायकोर्ट की तांणी बरो मोडस ऑपरेंडी केला की सरकारूय हातूंत भितर शामील आसा. ते बॉम्बे हायकोर्टान हांगा घालून ना, बॉम्बे व्हरून घाल्या आणि सगळे MLAs आसा ओपोजिशन इन्क्लुडींग आमचे आणि तांचे दोन मिडियाक पूण गॅगिंग ऑर्डर ना. इश्यू हो आसा की आज अशे 100 न्ही 200 इश्यू आसा. बेसीक इश्यू जो आसा तो जॉब स्कॅमाचो. ह्या इश्यूचेर खंयच कोऑर्डिनेशन आमकां काँग्रेस पक्षाच्या अध्यक्षा कडल्यान आयलें ना. दॅट इज द प्रॉब्लेम. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट टुलियो. आय एम टॉकिंग अबाउट Rajubab, let me give credit to Carlos or for that matter Elton or Yuri, who are approachable, whom all of us can approach and take up an issue. Tulio Bab will pick up the call. We have done that. But खंयतरी as he says, legislative wing आणि party are two different things. सगळ्यांनी मिळून हो जर विषय रस्त्यार येवन घेतलो, सरकाराक भंय दिसला सरकाराक की नाव येत एम्प्रेसाचें नाव येत जाल्यार सरकार पडूंक शकता. So you mean to say our MLAs whom you have spoken to have not responded to your claim? I will check with them. No, not If they had responded to your request, by now we would have had a. I can't blame your MLAs. Whom you want to blame? As a party president. Whom you want to blame? No, as a party president, it is my entire responsibility to take a party in a particular direction. And as a party president, it is entire responsibility Amit Patkar to pick up the call of party president and answer what is the queries. What prevented you from making a formal request? I said it for last press conference. Formal request. You should write a letter to you. No. Then you don't need to. That we would. All of us are addressing press conferences on the same issue. Goa Forward has also banged the job scam. They also have banged the job scam. We have also banged. And we all know that the government is in the process of putting it under the wraps. टाइम सोंपला. मोहनदास तुका टाइम दिता निमाणे. म्हाका तुजे कडेन एक फायनल कमेंट जाय. हें जे पळय डिस्कशन जालें अर्थहीन दिशाहीन जालें अशें म्हाका दिसता. एक फायनल पॉयंट ना बाबा आमी एकठांय येतले चल ह्या इश्यू झगडटले दिसत ना. गोवा फॉरवर्डाची पॉलिसी क्लियर कट आहा. आमी सॅक्रिफायस करून गेले पयलींय दाखयला आतांय सांगतात की अलायन्स इंडिया अलायन्स म्हणटा तो तिगूंक जाय आणि गोंयच्या सगळे पार्टींनी एक कडेन जावन झगड जाय. सॅक्रिफायस हे इश्यू जेन्ना जातात तेन्ना तुम्ही 10,000 लोक हाडू शकता. तुमच्या फाटल्यान 10,000 लोक ना. जॉब स्कॅमाचेर चालूच आहा म्हण जॉब स्कॅमाचेर चालू आहा म्हण ते आमच्या पार्टीचेर वेगवेगळे FIR सगळ्यांचेर FIR येतात. FIR रजिस्टर जाता पण आमी आयकना. राजूबाब आनी एक दीस राव एक बॉम्ब आमी फाटल्या उडयता. बरें तुम्ही बॉम्ब आणि एक गजाल परत एक दीस सांगता हांव. एज फार एज आम आदमी पार्टी is concerned, we are for alliance. We will see to it that गोयच्या लोकांचे aspiration of alliance will be intact in any form. If any of our elder brother, younger brother or modlo bhacho kon asat jor want to move away from this family, it is their choice. No, but we will strive to maintain that. And I think exactly will play a major role in doing this. I feel ki like amka काय गजाल. Please understand that this is what exactly I started in my opening remarks, that ever since the Delhi alliance, I mean the Parliament election alliance, we have moved together. And the main focus was to expose exactly what you are saying, the government. And we are definitely, but the press conference which Amit Pap took and brought this in the public domain, I think that will not serve the cause of what we are speaking. But we should sit across the table and decide how to expose the government on these people-centric issues. पॉलिटिक्स अशें चलना. हांव इतल्यानी कार्यावळ सोंपयतना एकच सांगता की पॉलिटिक्स अशें चलना. तो फॉर्मल ताका पत्र बरयतलो आनी टेबलाचेर बसून तातूंत भितर एक उत्स्फूर्त जाय. तातूंत भितर एक सामको नेट जाय. तो नेट ऑपोजिशन युनिटीन दिसती पडना. म्हणून अमित बाब सारको म्हणटा की ही विरोधी ऐक्याच्यो तिसऱ्यो वादऱ्यो जाल्यात आनी तिसऱ्यो वादऱ्यो म्हणटा तेन्ना एक विश्वासाचोय अभाव. हो फुडाकार कोणें घेवपाक जाय आशिल्लो? काँग्रेसीन घेवपाक जाय आशिल्लो. काँग्रेसीचे फुडाकार घेवन 10,000 लोकांक कशें हाडटले हाजी आखणी, हाजी एकूण मोर्चेबांदणी काँग्रेस आनी सगळ्यांनी मिळून करपाक आशिल्ली. म्हाका दिसता विरोधी ऐक्याचो हो एक जो कितें बोमाडो आशिल्लो तो इलेक्शनाक
आनीक 2 वर्सां उरल्यात पूण इतले इशू वाडल्यात ते इशू आसतना हो बोमाडो फुटला अशें म्हाका दिसता. ह्या कार्यावळीचे उपरांत जर तुमी सगळे एकठांय आयले जाल्यार लोकांक एक कांय प्रमाणात विश्वास आसा अशें दिसतलें. तुमी सगळे आमचे कार्यावळीन आयले आनी मोलादीक मतां व्यक्त केली म्हूण तुमचे हांव सगळ्यांचे उपकार म्हणटा. तुरयो बाब, अमित पालेकार आनी मोहनदास बाब लोलयेकार, धन्यवाद. पळयत रावात गोमंतक TV. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारुल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. तुका मायकल लोबो जाय अशे प्रस्न करीत मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाटकाराचेर जीव घेणो हल्लो. हल्ल्याचो सर्वपक्षीय राजकीय फुडाऱ्यांनी केलो निषेध. कारवायेची मागणी. महेश कोनाटकाराचेर जाल्ल्या जीव घेणो हल्ल्या प्रकरणातल्या हल्लेखोरांक धरपाक आमदार मायकलाचो 24 वरांचो अल्टिमेटम. आदलो आमदार सोपटे म्हणटा हल्ल्या फाटल्यान आमदार जिताचो हात. सनबर्न महोत्सवाविशीं तिगांची 3 मतां. मंत्री सुदीन म्हणटा सनबर्न सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस. जाल्यार रवी सांगता मुख्यमंत्री घेतलो निर्णय. जिताचो सनबर्नाक येवकार. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री निश्चित. बिरेस्तारा फडणवीसाचो सोपूत विधी. हेर मुख्यमंत्र्या सयत गोयचे मुख्यमंत्र्याकूय आपोवणे. शिंदे, अजित पवार डेप्युटी. मये पॉलिटेक्निकात LDC पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या निकालात घोळ. दोगा चलयांचो आरोप. मार्कलिस्ट फेर तपासा उपरांतूय दोगां असमाधानी. आव्हान दिवपाचे तयारेत. मंत्रीपदाची वा मुख्यमंत्री पदाची केन्नाच मागणी केली ना. लोकां खातीर काम करप हेच ध्येय. पत्रकारांच्या प्रस्नाचेर सभापती रमेश तवडकार उलयलो. आता पळयात खबरो विस्तारान. तुका मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाटकाराचेर जीव घेणो हल्लो केल्याची धक्कोदायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचे कोनाटकाराचे म्हणणे. या घडणुकेचो मायकल लोबो सयत थळावो जी तारुलकारान निषेध केला. पेडणेच्या थळाव्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो आनी सुवेवस्थेचेर फोग काडलो. अजून विधानसभेक 2.5-3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकलान मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कोदायक घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हूण विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाटकाराचेर 5 जाणांनी हल्लो केल्ल्याची घडणूक. हे 5 जाण पेडणेचेच म्हूण कोनाटकाराचे दावो. कोनाटकाराचे सद्याक उपचार सुरू आसात. अरे कितल्यांक ही घटना? एक वर. आणि कितें म्हणटाले ते येवपी? म्हणटाले तुका मायकल लोबो जाय काय म्हणटाले. येयल्यार मायकल लोबो जाय म्हटल्यार मारून. तुझ्या अंदाजान कोण लोकल असतले काय अशे भायले? पेडणे तालुक्याचे कोण तरी आहात. हां, ओके, येस. पेडण्याचे काय? आदल्या सरपंचाचेर जाल्ल्या ह्या हल्ल्या उपरांत कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन तशेंच पेडणेच्या हेर राजकीय फुडाऱ्यांनी हॉस्पिटलांत वचून महेश कोनाटकाराची विचारपूस केली. आपूण ह्या घडणुकेचो निषेध करता. ही सुपारी कोणे दिल्या ते कळपाकूच जाय अशें म्हणीत ह्या प्रकरणात पुलिशेन खोलायेन तपास करून हल्लेखोरांचेर कारवायेची मागणी केली. पेडणेच्या थळाव्या फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो सुवेवस्थेचेर खर टिका केली. It is an attempt to murder case. It is just not an ordinary case. Iron rods were used. तेजे आंगार पयशा
जाल्यार अशें दिसता की तो ताकद घेवन उबो रावल्लो आहा, पूण ताका जे मार भितरल्यान लागला आनी गूड तेजे तकलेर बसोंक ना तो रोड, तो समतोच मरपाचो बसला बँड बीन जाला आसतलो डायरेक्ट बसला जाल्यार गेला तशें. अशें जावंक शकना. ही सारकी ओपन दादागिरी जाल्ली आहा. ते भुरगे येवन ताका कित्याक मारलो हें आमकां जाणा जावपाक जाय गोंयच्या लोकांक. पयलें वॉर्ड मेंबर एक्स सरपंचाक 5 जाण येवन मारता, रिजन कितें? तेणें तांकां कितें म्हटलें? तांकां वखदां तरी तो कोण ते भुरगे कित्याक येवन मारलो? तो आमच्या वांगडा बसलो म्हणून मारलो? म्हाजें नांव कित्याक घेतलें तेंच्यान? म्हणजे फाल्यां म्हाकाय मारतले काय येवन? आमी कोणाक भियेना, आयज पासून भिवंक ना. आमी लोकांची सेवा करता, त्या खातीर लोक आमकां निवडून हाडटा. हिंगासर तर जर हांवें स्टेटमेंट दिला काल पासून जाल्यार हिंगासरले कितकेशेच लोक म्हाज्या ऑफिसान येवन सांगूंक लागले की हे आमचें काम जायना, हें बारीक काम सर आमचें जायना. आनी त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट पासून केला काल आमदाराक की बाबा तूं काम कर म्हणून. तेंचे 2 वर्सां उरल्या आनी राजकारण करया नाका. लोक डिसायड करतलो कोणाक मत घालूंक जाय आनी केन्ना. इलेक्शनाक खूब टायम आहा. पूण हें कितें आतां आयज जाला तें कितें? वॉट इज दीस इन्सिडंट? वाय ही वॉज हिट? वाय माय नेम इज बींग यूज? फॉर वॉट रिजन? रिजन कितें? कारण कितें तें एक आसपाक जाय न्हू. ते भुरगे येवन म्हाजें नांव घेता, मायकलाक तुका मांद्रे हाडूंक जाय म्हणून. हेचो मिनींग कितें? आमी येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवकूच ना हिंगासर की आमी इलेक्शनाक हिंगा बसता म्हणून ह्या टिकेटीर बसता वा त्या टिकेटीर बसता. आमकां चिंता की ह्या लोकांची सेवा जावची, ह्या लोकांचें काम जावचें, हेंचे पंचायतीचें काम जावचें, तेजे लोकांचें काम जावचें. त्या खातीर आमकां निवडून दिल्ले आहा. आनी म्हाका दिसता हेचेर सारकी चवकशी जावपाक जाय. जाय जाल्यार आय एम डिमांडिंग दॅट दिस केस बी गिवन टू क्रायम ब्रांच. सारकें. And investigation needs to be done. Who was the person who has given the supari? ही सुपारी कोणे दिल्या हे आमकां गोंयचे जनतेक कोण येवपाक जाय आनी स्पेशली मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक कोण येवपाक जाय. तो बाबडो खंय रे? तो एका प्रोग्रामाक येता, एज अ फ्रेंड म्हणून तो येता हांगासर. लोकांक हांगासर कितें हेल्प करपाक, मदत करपाक. तुमकां जर इतली जर भंय पडला, करा मरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां. लोक कित्याक येतले हांगासर? हेचो अर्थ असो न्हू लोकांक मारपाक. आणि असो जर राजकारण खेळोंक सोदता जाल्यार जावन 2027 येवनी दाखयता कितें राजकारण आहा पळय तें. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरानूय कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो निशेध केलो. आयज जी घटना मांद्रेन आयज जाल्या तेचो हांव निशेध करता. कित्याक आयज एका एक सरपंच तेचेर एसॉल्ट जाल्लो आहा आनी म्हाका दिसता खंय तरी हे रॉंग आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें जावप हांव हे खपोवन घेवचो ना. खुबशे लोक चिंततात हे पॉलिटिकल आनी कितें कितें, पूण म्हाका दिसता जेन्ना हे इन्सिडंट जाला हेच्या पयलीं जस्ट मायकलाचो एक स्टेटमेंट, म्हाजो एक स्टेटमेंट, हेचेर खंय तरी एकामेकाचें हें जातलें आनी म्हाका दिसता हांगासर खंय तरी दुरुपयोग करून घेतलेलो आहा ते हेचो. कित्याक महेश कोनाडकर आहा तो हालींच म्हाका जॉयन जाल्लो आनी आमी पंचायत नवीन पद्दतीन घडयलेली आनी हालीं बरे संबंद आसले आनी म्हाका दिसता खंय तरी हेचो कोणाक तरी इश्यू जाल्लो आहा आनी कितें आसात. हांव सांगूंक शकना कितें जालां कितें आसतलें तें, पूण जी घटना घडले तेचेर हांव निशेध करता. हांवें ऑलरेडी CM ऑफिसान उलयलेलो आसा. तशेंच आमी DYSPक आनी PIक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची आनी जो पर्यंत तो मेळना तो पर्यंत हांवूय वगी बसचो ना आनी पुलिसांकूय वगी बसोंक दिवचो ना. हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शनूय जावंक जाय आनी कोण तो इमिजिएटली ताका धरपाकूय जाय आनी जाता तितके हे सेक्शनां लावन तेचेर पनिशमेंटूय जावपाक जाय. सो म्हाका दिसता आमच्या मांद्रे पुलीस स्टेशन इतले दीस बऱ्यापैकी काम करताले. म्हणजे ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन हे कंटिन्यू डेली 8-8 दिसांनी एक तुमकां दिसताले की ते बऱ्यापैकी काम करताले आनी हे केसीनूय ते सारखे जस्टीस दितले आनी महेश कोनाडकराक हेचेर जस्टीस मेळटली हें हांव एश्युअर करता. थँक्यू. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मांद्रे पंचायतीचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या जीवघेणो हल्ल्या प्रकरणात आस्पाविल्ल्या सगळ्या दुबावितांक सोदून काडून तांचेर फुडल्या 24 वरां भितर कारवाय करात. कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोची मुख्यमंत्र्याकडेन मागणी. मांद्रेचो पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ले हल्ल्याचे फाटभुंयेर मायकल, सोपटे आनी पेडणेचे हेर थळावे फुडारी मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. मांद्रेचे PIची बदली करपाचे खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां.
talking about Mandre. Anywhere in the state of Goa should not happen. Goa is a peaceful state. Goa is a state where law and order is very strict. Police takes action. I want to see now within 24 hours whether they are going to arrest the 5 culprits and attach all those iron rods and the sticks and reveal who is the person behind this attack. सगळे आम्ही त्यांच्या वांगडा आम्ही पेडणेकारा वांगडा आहा. I will stand by them from morning. I am with them for this. So we wanted action. That is why we are come over here. PI काढून हे सोपना. PI चा रोल इथून काहीच ना. Let us be very frank. Highest authority gone chief minister. Chief ministeraची भेट घेतली ना आम्ही. मुख्यमंत्र्याकूच मेळोंक येयले आम्ही कोणाक आनी कोणाक मेळोंक येवंक ना. मुख्यमंत्री इज द होम मिनिस्टर. So we have come to meet the honorable chief minister. We have spoken to him. They have spoken to him, the Sarpanch, the ward members, the deputy Sarpanch, everybody has spoken. The ex-MLA and the leader of BJP, Dayanand Bab Sopte, has spoken to him. So, म्हाका दिसता हेचेर कितें आहा पळय ते less than 24 hours हेचेर आमकां न्याय जो आहा तो पेडणेकारांक मेवतलो. फाटली 2 वर्सां पळयता मांद्रेन की ओपनली दादागिरी चल्ले. ओपनली जो माणूस 4 टर्म पंच म्हणून इलेक्ट जाता, 2 टर्म सरपंच गांवचो जाता, 1 टर्म ताची मिसेस जाता आणि अशा मनशाक दिसाचे रातचे न्हय दिसाचे अटॅक जाता आणि मारतना कशें मारप म्हणजे अटॅम्प्ट टू मर्डर तकलेर सुद्दां ताजेर कितें म्हणटा तो रॉड मारलो, पाट फोडल्या सगळे. हे कितें जालां तेच कळना आनी कित्या खातीर हे. अरे सरकार ठीक आहा, तूं सरकाराचो एक भाग आसा, सपोर्ट करता. हेचो अर्थ असो न्हय की तूं सगळे मांद्रेच विकत घेतले. पूण तुका जाय तें तूं करता. 2 दिसां पयलीं असोच एक इन्सिडंट मोर्जे जालो. चॉपरान अक्षरशः मारलो. फोटो आहा म्हाजेशी. कोणाचे डावट खाता? आमदार डावट खाता न्हय, आमदार म्हणून तुका सांगलें न्हय. हाच्या पयलीं खूब आमदार जाले म्हणून तरी तूं विचारता कोणाचेर डावट खाता. नांवां सांगली भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून ती सगळी हे सादे पंच बी करूं शकनात. सनबर्नाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आणि मंत्र्यांमदीं वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबर्न जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबर्ना सारकिल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता. जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबर्ना विशीं निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसा. दुसरे वटेन आदी सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराची सनबर्ना विशींची भुमिका बदलल्या. पळयात पुराय बातमी. दर वर्सा सनबर्न महोत्सव वागातूर दर्यादेगेर जातालो, मात अंदू तो धारगळ वाठारांत जातलो हे खातीर थळावे पंचायतीन लेगीत मान्यताय दिल्या. हे विशीं पत्रकारांनी मंत्र्यांक विचारले तेन्ना मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले की सनबर्ना सारकिल्या गजाली पासून आपूण सदांच पयस रावता खंय, मात सरकाराच्या निर्णयाक कोण आव्हान दिवपाक शकना अशें ताचें म्हणणें. जाल्यार मंत्री रवी नाईक म्हणटा सनबर्ना विशीं निर्णय घेवपाक मुख्यमंत्री सक्षम आसात. दुसऱ्यान कितें करप हेचेर हांव उलयना. अशें बसून हांव पयस आसता. पूण बीच लँडिंग दिस इज अ गव्हर्मेंट डिसिजन. नोबडी कॅन चॅलेंज इट. व्हेन गव्हर्मेंट टेक्स अ डिसिजन नोबडी कॅन चॅलेंज इट. आपूण कुशीन राव हे योग्य. तेजेर आमचो मुख्यमंत्री केपेबल आसा टू डिसायड रिगार्डिंग सनबर्न. सुरवातीक सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान आपली भुमिका बदलल्या. ताच्या कोतान पर्यटना खातीर असले ईडीएम महोत्सव जावप गरजेचें आसा खंय. पळय ईडीएम फेस्टिवल हांगासर जाय कित्याक गोंयान टुरिजम स्टेट ही आनी टुरिस्ट येवपाक जाय हांगासर. ईडीएम जाय. आतां खंय जावप ना जावप तो सरकाराचो आनी स्थानिकांचो इशू आहा. हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तरी हे सनबर्न ना म्हणून हांव तेचेर कांय कमेंट करूं शकना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री जावपाचे आता निश्चित जाला. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत फडणवीसाच्या नावाचेर शिक्कामोर्तब जाले. आता अधिकृत घोषणा आणि सोपूतविधी बाकी आसा. महाराष्ट्राची विधानसभा वेंचणूक 20 नोव्हेंबराक जाल्यार ताचो निकाल 23 नोव्हेंबराक जाल्लो. मात 10 दीस जावन लेगीत महाराष्ट्राच्या नव्या मुख्यमंत्र्याच्या नावाची घोषणा जावंक नाशिल्ली. महाराष्ट्राचे नवे मुख्यमंत्री कोण आसतले हे विशीं सगळ्यांक उमळशीक आशिल्ली. फाटले कांय दीस बरेच नाराजी नाट्य जाले.
निमणे आता देवेंद्र फडणवीसच मुख्यमंत्री जातले हे निश्चित. बुधवारा महाराष्ट्र भाजपाचे कोर कमिटीचे बसकेत देवेंद्र फडणवीसाच्या नावाक मान्यताय मेळ्ळी. सर्वप्रथम आपल्या सर्वांचे मी आभार मानतो की आपण एकमताने या ठिकाणी विधिमंडळ गटाचा नेता म्हणून माझी निवड केली आणि ही निवड प्रक्रिया करण्याकरता या ठिकाणी आलेले माननीय रुपाणीजी आणि माननीय निर्मला सीतारामनजी यांचे देखील अतिशय मनापासून मी आभार मानतो. खरं म्हणजे आपल्या सर्वांना याची कल्पना आहे की यावेळची निवडणूक एक अतिशय ऐतिहासिक अशा प्रकारची निवडणूक राहिली आहे आणि या निवडणुकीचं विश्लेषण करायचं झालं तर मी असं म्हणेन की या निवडणुकीने एक गोष्ट आपल्यासमोर निश्चितपणे ठेवली आहे, ती म्हणजे एक है तो सेफ है आणि मोदी है तो मुमकिन है. मोदीजींच्या नेतृत्वामध्ये देशामध्ये विजयाची मालिका ही लोकसभेनंतर पुन्हा एकदा हरियाणापासून सुरू झाली आणि महाराष्ट्राने जे मॅन्डेट या ठिकाणी आपल्याला दिलेलं आहे, खरं म्हणजे महाराष्ट्राच्या जनतेला मी साष्टांग दंडवत घालतो. अशा प्रकारचं मॅन्डेट महाराष्ट्राच्या जनतेने आपल्याला दिलेलं आहे. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मये पॉलिटेक्निकात LDC पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या निकालात घोळ जाल्याचो दुबाव दोगां चलयांनी उक्तायला. मार्कलिस्ट फेर तपासा उपरांत लेगीत त्या चलयांचे समाधान जावंक नाशिल्ल्यान दोगांय चलयांनी संबंधित यंत्रणेच्या विरोधात आव्हान दिवपाचें थारायलां. उपजिल्लोधिकारी कार्यालयात LDC पोस्टा खातीर घेतिल्ल्या परीक्षेच्या निकालात घोळ आशिल्ल्याचो दुबाव दोगां चलयांनी उक्तायला. मये पॉलिटेक्निकात घेतिल्ल्या परीक्षेच्या गुणपत्रिकेची त्या चलयांनी फेर तपासणी केली. गुणपत्रिकेच्या फेर तपासणीचेरूय ती दोगांय असमाधानी. त्या दोगांय चलयांनी संबंधित यंत्रणेच्या विरोधात आव्हान दिवपाचो निश्चय केला. हांवें कलेक्टरेटान LDC पोस्टाक एप्लाय केल्लें आशिल्लें. सो आमी एका एग्जामिनेशनाक लागून आमकां मार्क्स आशिल्ले ते प्रोवायड करूं नाशिल्ले सारके, म्हण आमी वेरिफिकेशनाक लागून घातले मार्क्स. सो आयज आमकां फिजिकल वेरिफिकेशनाक लागून आपयले. सो आय एम नॉट सॅटिस्फायड विथ दॅट थिंग्स वीच दे शोन द पेपर्स. हे वेळार रतिका शिरोडकारा वांगडा गोवा फॉरवर्डाचे फुडारी मये पॉलिटेक्निकात पावले. गोवा फॉरवर्डाचो दोगां चलयांक तेंको. बेजिकली कितें आहा की हे जे क्लार्काचे पोस्ट आशिल्ले हातूंत भितर इन कलेक्टोरेट ताजी एग्जामिनेशन जाल्लें आनी एज इट इज जॉब स्कॅम आज खबर आहा तुमकां खंयच्या लेवलाचेर गोंया भितर जालां तें. आनीक ह्यो सगळ्यो एग्जामी एक एकदां आमकां दिसता की एग्जामी जातकीर बी कांय वेळाचेर सेटींग जाता आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण आपआपले पोस्ट भरतात. नाजाल्यार अशें केन्नाच जायनाशिल्लें की थोड्या डिपार्टमेंटा भितर एकाच मतदारसंघातले सगळे पोस्ट भरता पळय तशें केन्ना जायनाशिल्लें. हें सेटींग आहा म्हणटा तें तशें जाता. सो देर आर सर्टन कॅन्डिडेट्स हू आर फ्रॉम फातोर्डा, दे वर नॉट हॅप्पी की बाबा हें जालां तें सारकें बरोबर जालां काय ना म्हण. तांणी RTIचेर इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आनी पर्सनल व्हेरिफिकेशन मागिल्लें. आज तें पर्सनल व्हेरिफिकेशन करपाक हांगा डिवचल हें जें पॉलिटेक्नीक आहा तंत्रनिकेतन थंय आमी आयिल्लीं. आनीक नाव शी वॉज शोन द पेपर्स आनी शी फावंड सर्टन डिस्क्रिपन्सीज. तातूंत भितर कांय ताका डिस्क्रिपन्सी मेळ्ळात. पूण जो इन्फॉर्मेशन ऑफिसर आशिल्लो तो म्हणटा की आपल्यालें काम फक्त दाखोवपाचें. आय कॅनॉट लिसन टू युअर क्वेरीज नाव. आनी इन्फॉर्मेशन ऑफिसर सांगता सारकें ताणें फक्त दाखोवपाचें. एनीथींग क्वेश्चन्स आमचे कडेन जे आहात, आमकां जे प्रश्न आसा ताजे संबंदी ते आमी अपिलेट ऑथॉरिटी जी आसा, कूड बी प्रिंसिपल ऑर ताजे नंतर हायर ऑफिसर हांचे म्हऱ्या आमकां वचचें पडटलें. ती तयारी दवरला. आतां हें जातकीर आमी परतून एकदां अपिलां वतले बिकॉज देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज वीच वी फावंड आनी दोज नीड्स टू बी आन्सर्ड बाय द ऑथॉरिटीज. तें जातकीर मागीर आमी परतून एकदां क्लॅरिफाय करतले ह्या विशयाचेर. आयच्या तारखेक आमी जें इन्स्पेक्शन जालां ताजे बद्दल सॅटिस्फाय नात. देर आर सर्टन डिस्क्रिपन्सीज आनी आमकां दिसता की हो जो जसो जॉबाचो घोळ चल्ला तशे तरेचो घोळ करपा खातीर हें नाटक आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत.
आपल्याक मंत्री करचो अशी मागणी आपण केन्नाच करू ना. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदा मेरेन पावयलो तांचे खातीर वावुरपाची आनी तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो उद्देश आशिल्ल्याचें सभापती रमेश तवडकार सांगता. मंत्रीपदा विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाक ताणें जाप दिल्या. पत्रकार बंधू आसा तो उपरून तो विशय काडटा. हांवें केन्नाच बाबा म्हाका मंत्री कर, म्हाका बाबा आनी कोण कर, हांवें सांगूंक ना. म्हणजे हांवें म्हजो एकच विजय आसा की म्हज्या जी म्हजे कडेन पोस्ट आसा जे म्हाज्या राजकीय ताका म्हज्या कार्यकर्त्यांची ह्या पदाचेर व्हरून सोडले ताका जस्टीस दिवप, ताका न्याय दिवप आनी तातूंतल्यान ह्या सगळ्या गजाली खातीर म्हणजे शेवटी अंत्योदय तत्वाचें काम करप, कार्यकर्तो आमचो वोटर आसा ताच्या रोजी रोटीशी संबंद जुळोवप जो आसा न्ही इतच म्हाजें काम आसा की हांव एक मनीस म्हाजे मोठो जावन कांय अडचण ना. रमेश तवडकर खूब व्हड जालो, फाल्यां मंत्री जालो, मुख्यमंत्री जालो, व्हड जालो कांय अडचण ना. जर लोकांक जस्टीस दिवपाक शकना जर जात न्ही त्या पदाक कांयच अडचण ना. म्हजी स्वताची भुमिका आसा आनी त्यामुळे कोणीय जरी अशें उखलून काडलें रमेश तवडकराक मंत्री जावपाचें आसा कोण मुख्यमंत्री जावपाचें आसा, म्हाका ह्या सगळ्या गजालींत कांय हें ना, स्वारस्य ना. म्हाका स्वारस्य आसचें म्हजे कार्यकर्ते म्हजी जनता आसा न्ही ताका फोकस करून जे काम करपाक. कोटकारवाडो पेडण्या शेतात नांगरतना पॉवर टिलर आंगार पडून उल्हास कोटकर ह्या शेतकाराक दुर्दैवी मरण आयलें. आंगार पॉवर टिलर पडिल्ल्यान आंगाचेर कितलेशेच घावे जाल्ले. थळाव्यांनी ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्लो, मात हॉस्पिटलांत पावल्या उपरांत दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें सांगलें. आयज काल शेती करप, कश्ट करप, परिश्रम घेवप आणि त्या शेतांतल्यान वेगळ्या तरेची उत्पन्न घेवप, पीक घेवप हे शेतकऱ्यांचे काम. पयलींचो काळ पळयलो जाल्यार व्हडा प्रमाणात पारंपारीक पद्दतींनी शेती करपाचे काम शेतकरी करताले. तातूंत बैलांचो वापर करून शेत नांगरणी करप, मनुष्यबळ वापर करून जी बाकीची कामां आसा ते शेतकार करताले. पूण आयज आधुनीक पद्दतीचो काळ आशिल्ल्यान यंत्राचो वापर करून व्हडा प्रमाणात शेती वेगवेगळ्या प्रकारची केली वता आणि केन्ना केन्ना यंत्रच मनुष्याचो घात घेता अशी घडणूक कोटकरवाडा पेडणे हांगासरल्या एका शेतकरी पॉवर टिलरान आपले शेत नांगरतालो. त्या पॉवर टिलरांत वयल्यान ताबो सुटान तो पॉवर टिलर उल्हास गणेश शेटकर 70 वर्साच्या ह्या शेतकऱ्याच्या आंगाचेर आयलो आणि ताका जखमी तातून जालो. त्या उपरांत ताका मरण आयलें. ही घडणूक वायट घडली आणि ही घडणूक घडल्या उपरांत काही लोकांनी शेजाऱ्यांनी पळयले, तांच्या घरच्या लोकांनी पळयली. लोकांनी धांव घेवन ताका तातडीन तुयी हॉस्पिटलांत व्हेलो, पूण हॉस्पिटलांत दोतोरांनी तपासणी करत आसतना तो मेल्याची जाहीर केली. निर्मलानगर शेळडे केप्या भाड्याच्या कुडीत रावपी एका झारखंडच्या कामगाराची कूड सापडल्या. घराच्या दनयान पुलिसांक कळीत केल्या उपरांत तांणी येवन हे घडणुकेचो पंचनामो केलो. ताची कूड फुडल्या तपासा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिल्या. ताच्या मरणाचे अजून मेरेन कारण स्पश्ट जावना. पुलीस हे घडणुकेचो फुडलो तपास करतात. आज शेल्डे वाठारांत इन्सिडंट जालो. एक झारखंडाचो लेबर एज अराउंड 50 रामकुमार जो आपल्या जो भाड्यार रावपाचो सापडलो जाता. ताजे नंतर जे ओनर आसा ताणें केटी पुलिसांक इन्फॉर्म करून बॉडी आसा सद्या पुलिसांनी ताब्यांत घेतल्या. प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी थंय तरी ताका मृत्यू घोशीत केला. आनी जे लेबर आसा तांची तरी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आतां फुडलें ती बॉडी आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव वता आनी केटी पुलीस तपास चालू आसा. हांव केटीच्या करतालो केलीचा. बुधवारा खांडेपार खुर्साकडेन मारुती सुमो आणि ऑल्टो कारी मदीं जाल्ल्या अपघातात 2 जाण गंभीर जखमी जाले. ओव्हर स्पिडीन आशिल्ल्या ऑल्टो कार चलोवप्यान ओव्हरटेक करतना फाटल्या सुमोक नेटान धपको दिलो. ह्या अपघातान ऑल्टो चलोवपी आनी ताच्या कुशीक बशिल्ले गंभीर जखमी जाले. दोगांकूय उपचारा खातीर फोंडेच्या आयडी हॉस्पिटलांत भरती केल्या. नमस्कार, आम्ही खांडेपार खुर्सा कडेन हांगा आसा. जे जाग्यार सकाळी 10 दरम्यान 10 ते 10:30 ह्याच्या दरम्यान हांगा एक अपघात जाल्लो आसा. दोन्ही गाडयो फोंडेचे दिशेन वयताल्यो. एक एग्रीकल्चर गव्हर्मेंटाची सुमो
तिका हाडून तेणी फाटल्यानच्यान मारलेले आसा आनी ती जी गाडी आसा ती ऑल्टो गाडी आसा ती गाडी बरी फास्ट आशिल्ली अशी म्हणून हांगा सगळीं सांगता. खूब जाणां अशें ओवरटेक करून ती गाडी हांगा आयले आनी ती ओवरटेक करून वयतना तिका जी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची गाडी आसलेली तिका फाटल्यानच्यान धक्को मारलेले आसा आनी तेन्ना जे ऑल्टोन गाडयेन 2 जाण आसलेले ते जखमी जाल्ले आसा आनी तांकां हांगा आयडी हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. जाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा गाडयेन जी वयताली ती पणजे वचपाक वयताली, फोंडेच्या दिशेन पणजे वचपाक वयताली. जी धारबांदोडा कार्यालयाची गाडी ती पणजे वचपाक वयताली. तितून एग्रीकल्चर एसिस्टंट ऑफिसर आसलेलो आनी ड्रायव्हर आसलेलो. जेन्ना तांकां फाटल्यान धक्को मारला तेन्ना तांकां हांगा ताका एग्रीकल्चर ऑफिसरान तांकां मातशें वोटाक मातशें मार लागलेले आसा. व्हडलें कांय ना आनी जे ऑल्टोन आशिल्ले तांकां गंभीर दुखापत जाल्ली आसा. तांकां आयडीन हॉस्पिटलांत व्हेल्ले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर खांडेपारच्यान एकनाथ खेडेकर. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अपने आउट ऑफ द बॉक्स बिजनेस आइडिया को आउट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टअप बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात.
आम्ही खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. सनबर्नाच्या विशयावयल्यान सत्ताधारी आमदार आनी मंत्र्यां वेगवेगळी मतां दिसून येतात. एकल्याक सनबर्न जाय जाल्यार दुसऱ्याक नाका. मंत्री सुदिनाच्या कोतान सनबर्ना सारकिल्ल्या गजाली पासून तो खंय सदांच पयस रावता. जाल्यार मंत्री रवी म्हणटा सनबर्ना विशीं निर्णय घेवपाक खंय मुख्यमंत्री सक्षम आसा. दुसरे वटेन आदींच सनबर्नाक विरोध करपी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराची सनबर्ना विशीं भुमिका मातशी बदल्ल्या. तुमकां मायकल लोबो जाय अशें विचारीत 5 जाणांनी मांद्रेचो आदलो सरपंच विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर जीव घेणो हल्लो केल्ल्याची धक्कादायक घडणूक घडल्या. हे 5 हल्लेखोर पेडणे तालुक्यांतलेच आशिल्ल्याचे कोनाडकराचें म्हणणें. ह्या घडणुकेचो मायकल लोबो सयत थळावो आमदार जीत आरोलकरान निशेध केला. पेडणेच्या थळाव्या राजकी फुडाऱ्यांनी सरकाराचे कायदो आनी सुवेवस्थेचेर फोग काडिल्लो आसा. अजून विधानसभेक 2.5 ते 3 वर्सां आसतनाच गोंयांत राजकारण सध्या तापपाक लागला. कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन मांद्रे मतदारसंघाचेर आतां सावनूच दावो करपाक सुरवात केल्या. मायकल आनी जिता मदीं शाब्दीक फार पेटत आसतना मांद्रे एक धक्कादायक ही घडणूक घडल्या. तुका मायकल जाय काय म्हणून विचारीत मांद्रेचो आदलो सरपंच महेश कोनाडकराचेर 5 जाणांनी हो जीव घेणो हल्लो केलो. कर्मचाऱ्यांचो PF आडून दवरिल्ल्या गोंयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्रान खंय खर कारवाय केल्या. ह्या 8 कंपन्यांचेर केंद्र सरकारान दंडात्मक कारवाय केल्या अशें कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. तशेंच कमिशनरा वांगडा हेर विशयांचेर उलोवप करतलो अशें मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगिल्लें आसा. तशेंच कामगार कमिटी फॉर्म करपाक एक बसका घेवपाचें आशिल्ल्याचें काम. सेफ्टीक टॅकयेच्या घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून वाठारांत घाण वास पातळ्ळा. बस स्टँडाचेर येवपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालून ही जी समस्या आसा ती बेगिनांतल्या बेगीन सुटावी करची म्हणून हांगासर थळावे मागणी करपाक लागला. पेडणेच्या बस स्टँडाच्या वाठारांत हळशिकावण्या उदका खातीर घाणयारो वास सगळीकडे पातळपाक लागता. पेडण्या बस स्टँडा कडेन पुरायपणान ह्या हळशिकवण्या गजाली कडेन दुर्लक्ष केल्ल्यान थळाव्यांनी कागाळ नोंद केल्या. हे घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून घाण वास पातळ्ळा. बस स्टँडार येवपी लोकांक नाकार हात धरून थंयच्यान पासार जावचें पडटा. दिवचल म्हालांतल्या पिळगांव वाठारांत सध्या वायगण शेतीची कामां सुरू आशिल्ल्याचें आतां दिसून आयलां. मात शेतकऱ्यां मदीं पयलीं सारको नेट दिश्टी पडना. चडशा शेतकऱ्यांनी आजून वायगण शेतां करपाक लक्ष लेगीत घालूंक ना अशें लोक म्हणटात.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मांद्रे पंचायतीचो आदलो सरपंच आणि विद्यमान पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या जीवघेणो हल्ल्या प्रकरणात आस्पाविल्ल्या सगळ्या दुबावितांक सोदून काडून तांचेर फुडल्या 24 वरां भितर कारवाय करात अशी मागणी कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन मुख्यमंत्र्याकडे केला. मांद्रेचो पंच महेश कोनाडकराचेर जाल्ल्या हल्ल्याच्या फाटभुंयेर मायकल सोपटे आणि पेडणेचे हेर थळावे फुडारी जे आसा ते मुख्यमंत्र्याक वचून मेळ्ळे. मांद्रेचे PIची बदली करपाचे खंय मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलेलें आसा. सध्या मांद्रे मतदारसंघात लोबो आपूण विधानसभेच्या इलेक्शनाक बसतलो असो दावो करता आसतनाच मांद्रेच्या विद्यमान पंचाचेर जीवघेणो हल्लो जालो. हो पंच महेश कोनाडकर हाचेर हल्लो जाल्ल्या ह्या प्रकाराचेर मायकल लोबोन सखोल चवकशी करपाची मागणी केलेली आसा. नव्या बोरी पुलाच्या जमीन संपादन प्रक्रियेक स्टे दिवपा विशीं लोटलेच्या शेतकाऱ्यांनी केल्ल्या अर्जावेली सुनावणी जी आसा ती हरीत लवादान 7 जानेवारी मेरेन राखून दवरल्या. सरकारी वकिलान शेतकऱ्यांच्या अर्जाचेर स्पश्टीकरण दिवपाक वेळ मागून घेतलो. दोनूय पक्षांचे म्हणणे आयकून उपरांत हरीत लवादान सुनावणी राखून दवरली. गोंय सरकार ह्या प्रकरणात मुद्दाम वेळ मारून व्हरता असो आरोप शेतकाऱ्यांनी केलेलो आसा. ताका लागून गरज पडली जाल्यार उच्च न्यायालयात वचपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. आपल्याक मंत्री करचो अशी मागणी आपणे केन्नाच करूंक ना. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदाचेर पावयलो तांच्या खातीर वावुरपाची आनी तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो उद्देश आशिल्ल्याचे सभापती रमेश तवडकर म्हणटा. मंत्रीपदा विशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक सभापती रमेश तवडकरान जाप दिली. आपल्याक मंत्रीपदाचो कसलोच हावेस ना अशें सभापती रमेश तवडकरान स्पश्ट केलें. ज्या लोकांनी आपल्याक ह्या पदा मेरेन पावयला तांचे खातीर आपूण तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचो आपलो पयलो उद्देश आशिल्ल्याचे सभापती रमेश तवडकरान स्पश्ट केले आनी आपल्याक मंत्रीपदाची कसलीच हावेस ना अशें सभापती रमेश तवडकरान म्हणलें. मंत्रीपदा विशीं विचारिल्ल्या प्रश्नाक पत्रकारांक सभापती रमेश तवडकरान जाप दिली. बेळगांवां कत्तली खातीर घेवन वचपी बैलाची वाळपय पुलिशेन सुटका केली. हो बैल मडगांवच्यान हाडिल्लो. बैलाक घेवन वचपी गाडी बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी पाली जांभळी कडेन हाडिल्ली. उपरांत पुलिशेक कळीत केलें. पुलिशेन गाडयेच्या ड्रायव्हराक अटक केली तशेंच ही गाडी लेगीत जप्त केली.
कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन भाजप सरकाराचेर परतून फोग काडलो. त्या प्रकरणात आमदार आणि मंत्र्यांची नांवां येवन लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंह हाणें केला. आम आदमी पार्टीन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजप पक्षाचेर परतून फोग काडिल्लो आसा. ह्या प्रकरणात आमदार आनी मंत्र्यांची नांवां फुडें आयलीं तरी लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय कित्याक जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंहान केलो. देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री जाल्यार एकनाथ शिंदे आणि अजित पवार उपमुख्यमंत्री म्हणून बेरेस्तारा शपथ घेतले. देवेंद्र फडणवीस हांची भेट घेतल्या उपरांत एकनाथ शिंदे हाणें उपमुख्यमंत्री पद स्विकारिल्लें आसा. एकनाथ शिंदे हांकां गृह खात्याच्या जाग्यार नगर विकास आनी एकाद्रे खंयचे तरी म्हत्वाचे खातें मेळपाची शक्यताय आसा. महायुती सरकाराचो शपथविधी बेरेस्तारा मुंबयच्या आझाद मैदानाचेर जावपाचो आसा. अनेक राज्यांचे मुख्यमंत्री भाजपाचे दिल्लीतले वरिश्ठ नेते शपथविधी सुवाळ्याक बॉम्बे हजर रावपाचे आसात. एके वटेन बेजार आशिल्ले एकनाथ शिंदे उपमुख्यमंत्री पदाची शपथ घेवपाचे आसात. ज्या गृहमंत्री पदा वयल्यान नाराजी नाट्य महाराष्ट्रात घडले तेच गृहमंत्री पद एकनाथ शिंदेक मेळनाशिल्ल्याचे कळून येता. त्या जाग्यार तांकां नगर विकास खात्याचेरूच समाधान मानचें पडटलें. शिवसेनेच्या कांय वेंचीक मंत्र्यांक बेरेस्तारा मुंबय पासून पयस रावपाचें सांगलां आनी तांकां जें खातें मेळटलें त्या बद्दल गुपीत दवरपाक सांगलां. बेरेस्तारा महाराष्ट्रात देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतले जाल्यार एकनाथ शिंदे आणि अजित पवार हांकां उपमुख्यमंत्री पदाची शपथ घेवची पडटली. गृहमंत्री पदा वयल्यान नाराजी नाट्य जे महाराष्ट्रात चलिल्ले ते गृहमंत्री पद एकनाथ शिंदेक मेळनाशिल्ल्याचें कळटा. महाराष्ट्रातल्या विधानसभा वेंचणुकेत काँग्रेसीच्या सुमार कामगिरी बाबत पक्षाच्या बायल महिला खासदारांनी थेट राहुल गांधी आणि प्रियंका गांधी हांचे कडेन आपले गाराणे सांगले. महाविकास आघाडीतल्या मित्र पक्षांकडल्यानूच आमी अडचणीत आयिल्ल्याचो प्रकार घडला अशें तांचें म्हणणें. काँग्रेस पक्ष संघटनेत लेगीत व्हड गोंधळ पळोवपाक मेळ्ळा. जबाबदार नेत्यांनी आपल्याकूच भावी मुख्यमंत्री मानून लागींच्या व्यक्तींक उमेदवारी वांटप केल्ल्यान हे अपयश आयले अशी कागाळ तांच्यांनी राहुल गांधी आणि प्रियंका गांधी हांचे कडेन केलेली आसा. शेतकार फाटल्या वर्सभरा सावन आंदोलनां करीत आसा. मात केंद्र सरकार तांच्यो मागण्यो पुराय कित्याक करिनात असो प्रश्न उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांच्यांनी थेट कृषी मंत्री शिवराज सिंह चौहान हांकां केलो. केंद्रीय संशोधन संस्थेच्या शताब्दी सुवाळी निमतान बॉम्बे हांगासर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या सुवाळ्यात धनखड हांच्यांनी चौहान हांकां थेट प्रश्न करीत तुमी शेतकऱ्यांक आश्वासन दिल्लें काय ना ते सांगचे आनी आश्वासन जर दिल्ले आसात जाल्यार ते पुराय कित्याक जावना असो थेट प्रश्न विचारलो.
फोंड्यात छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय उबारतले जाल्यार पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचो विचार आसा. केंद्रान ज्या 40 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या तातूंत गोंयच्या ह्या 2 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. पर्यटन क्षेत्राच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्या राज्यांत 40 प्रकल्प उबारपाचे थारायल्यात. ह्या 40 प्रकल्पां मदीं फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आधारीत डिजिटल संग्रहालय आनी पर्वरे टावन स्क्वेअर उबारपाचें आसा. फोंड्या जावपी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या डिजिटल संग्रहालया खातीर 97.47 कोटी जाल्यार पर्वरेच्या टावन स्क्वेअर प्रकल्पा खातीर 90.74 कोटी रुपया मंजूर जाल्यात. पणजे मार्केटांतले दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं दुकानांच्या विशया वयल्यान सध्या कोफुसांव चालू आसा. 2010च्यान दुकानाचें भाडें फारीक करूंक नाशिल्ल्या 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन भाडें फारीक करपाची नोटीशी काडल्या. 7 दिसां भितर भाडें फारीक करूंक ना जाल्यार दुकानां खाली करपाची शिटकावणी पणजे मार्केटांतल्या दुकानदारांक दिलेली आसा. मार्केटांतले हे दुकानदार आनी पणजे महापालिके मदीं सध्या कोफुसांव चालू आसा. 2010च्यान जे दुकानाचें भाडें स्थगीत आसा तें फारीक करपाक 400 वेपाऱ्यांक महापालिकेन नोटीस काडल्या. 7 दिसां भितर हे भाडें जें आसा तें फारीक करूंक ना जाल्यार दुकान खाली करा अशी थेट शिटकावणी महापालिकेन पणजेच्या दुकानदारांक दिल्या. मिरामार ते कारंजळे वॉकिंग ट्रॅकाचेर आशिल्ल्या स्मार्ट सिटी बेंचांची सामकीच अशी अवतिकाय जालेली आसा. कांय बेंच मोडल्या जाल्यार कांय बेंच थंयसरल्यान गायबूच जाल्लेले दिश्टी पडटा. देखून सरकारान उण्या दर्जाचें सामान वापरलां तशेंच सरकारान ह्या सुविधांची देखरेख सारकी घेवंक ना अशें आपाची फुडारी सेसील रॉड्रिग्स हाणें कागाळ केल्या. तिचें म्हणणें आसा की सरकारान हेची योग्य देखरेख घेवंक जाय आशिल्ली. त्याच बरोबर ह्या बेंचां खातीर बाबत दर्जाचें सामान वापरलां आनी योग्य हाची निगराणी घेवंक नाशिल्ल्यान आपाचे फुडारी तशेंच समाज वावुरपी सेसील रॉड्रिग्साचें म्हणणें आसा. पर्वरे येवपी उड्डाण पुला खातीर जावपी दुल्लाचें प्रदूशण तशेंच येरादारीच्या गैरसोयीच्या फाटभुंयेर उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केल्ली. सोमारा सुनावणे वेळार सार्वजनीक बांदकाम खातें, वाहतूक खातें आनी कॉन्ट्रॅक्टराक एकठांय घेवन बसका घेतली तेन्ना जावपी धूळ प्रदूशणाचेर उपाय काडटले अशें गोंय सरकारान उच्च न्यायालयाक सांगिल्ल्याची म्हायती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान दिल्या. तामिळनाडूत थैमान घालपी फेंगल चक्रीवादाचो परिणाम गोंयांत लेगीत दिसून आयलो. बुधवारा राजधानी पणजे सयत गोंयांत दीसभर पावसाचें वातावरण पळोवपाक मेळ्ळें. दनपारच्या सुमारास पणजेच्या कांय भागांनी तुरळक पावस शिरशिल्लो. गोंय वेधशाळेन लेगीत राज्यांत येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. आडवेळ्या पावसाक लागून पिकावळीचेरूय परिणाम जावपाची शक्यताय आसा. पणजे आल्तिनो वाठार ते पणजे शारा मेरेनचे हे ढगाळ पावसाचे निर्माण जाल्ले दनपारचे दृश्य. पेडण्या बस स्टँडाच्या वाठारात सगळीकडे हळशीक पातळ्या. संबंधीत प्रशासनान ह्या बस स्टँडा कडेन पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचे स्पश्ट दिसून येता. सेप्टीक टाकयेचे घाणयारे उदक व्हांवता ताका लागून
ह्या वाठारात घाणेरडो वास पातळ्ळा. बस स्टँडाचेर पासार जावपी लोकांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. तेन्ना पालिकेन हातूंत लक्ष घालपाची मागणी थळाव्यांनी केलेली आसा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. हेच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांवयली पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. सनबर्न धारगळे नाकार. थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकार भुमिकेचेर ठाम. सरपंच नगरसेवका वांगडा पेडण्यां घेतली महत्वाची बसका.
कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन परतून काढलो भाजप सरकाराचेर फोग प्रकरण संसदेत घेवन वचपाची आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंहाची शिटकावणी. जमीन संपादन प्रक्रियेक स्टे दिवपाविशीं लोटलेच्या शेतकारांनी केल्या अर्जाचेर 7 जानेराक जातली सुनावणी. सरकार मुद्दाम मारून व्हरता वेळ, शेतकारांचो आरोप. हायकोर्टात वचपाची दिल्या शिटकावणी. कर्मचाऱ्यांचो पीएफ आडून दवरिल्ल्या गोयच्या 8 कंपन्यांचेर केंद्राची कारवाय. कामगार मंत्री बाबूश मोन्सेराताची माहिती. 9 आणि 10 तारखेर जातले अपार आयडी रजिस्ट्रेशन. पालकांनी मनात बाळगचो न्हय भय, सांगता संचालक शैलेश झिंगडे. म्हापशा कोरजुवेच्या एका 90 वर्सां पिरायेच्या बायलेची व्हॉट्सॲपावरवीं फटवणूक जाल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार. फटीच्या मेसेजी उपरांत अकाउंट हॅक जाल्ल्याचे आयला सामकार. आता पळयात खबरो विस्तारान. सनबन धारगळे नाकाच. थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकर आपल्या भूमिकेचेर ठाम आसा. सनबनाच्या विशयाचेर सगळे सरपंच आणि नगरसेवकां वांगडा पेडण्या आपल्या घरा घेतिल्ल्या बसके उपरांत प्रवीणान परतून सनबनाक विरोध केला. दारगळे सनबन आयोजनाविशीं आमदार प्रवीण आलेकरान आपली भूमिका पयलीं स्पश्ट केली. ताणें ह्या नादी सनबनाक विरोध केल्लो आनी आतांय तो आपल्या भूमिकेर ठाम आसा. तशेंच सनबनाविशीं सरपंच आनी नगरसेवकांची मतां जाणून घेवपा खातीर प्रवीणान बुधवारा सगळ्यांची बसका आपयल्ली. हे बसकेक चांदेल, हासापूर, कोरगांव, कासरवळणे, विनोर्डा, धारगळ आनी वारखण पंचायती वतीन कोणूच येवंक ना. जाल्यार इब्रामपूर, मोपा, वजरी पंचायतीचे सरपंच, पंच वांगडी आनी पेडणे नगरपालिकेचे सदस्य बसकेक हजर आशिल्ले. आयज मिटींग जाली. मिटींग सरपंच आनी कावन्सिलर तशेंच मेंबर्स तेंचे कितें व्यूज आहा तेंकां जाय वा नाका तेका लागून आयज मिटींग दवरली आनी तेंच्यांनी खऱ्यांनीच बरो हें दाखयल्लो आसा. आयज ना म्हटल्यार सगळ्या गांवचे सरपंच आनी आमच्या म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर आयज हांगासर चेअरमॅन, वायस चेअरमॅन, बाकीचे कावन्सिलर सगळ्यांक हजर रावले. उलो केलो जाल्यार सगळे जाण हांगा हजर रावले. ताका लागून खूब बरें दिसलें. त्या सगळ्यांचो सपोर्ट आसा. ताका आतां विरुद्ध आसा म्हणून तांकां एक हें दिल्लें की तुमी येस ओर नो तें बरोवचें. तितली मेजॉरिटी आहा ती हांव पळयतालो आनी आतां सांगता ना मंडळ अध्यक्ष ताका म्हाका दिसना तो खंय लागना. म्हाका दिसता येवंक ना तो आयज तरी गेलो आसतलो. तेच्या बद्दल हांव काय उलोवंक सोदना. पळय एकदां हांवें सांगलें ना म्हणून ना म्हणजे ना. जेन्ना हांवें पयलें स्टार्टींग मायट दिल्ली पळय तेन्ना ना म्हणून आजुनूय पासून हांव लोकांकूय गेला पळय ना म्हणूनच गेला आनी ना तुमकां कांय सांगूंक सोदिना. एकदां ना म्हटल्यार सनबनाक एडमिशन दिल्ली म्हणत रहीत जायना. आयज फुडें खूब स्टेप आहा. म्हाजें एक सजेशन आहा. आयज तुमी चुकले आसा तरी आतां तांचे फाटीर बॅक फूट रिमूव करून ती संस्कृती जपची. कित्याक हाजी संस्कृती आमची ही संस्कृती आमची देशच्या लाडाक गेले आमी एक गांवांत आमी म्हणटा एक बरे प्रोजेक्ट असले ते हाडप एक 100 भुरगे लागतात तसले हाडप. हे संस्कृती हाडून डान्स हे हाडून आपली संस्कृती नष्ट करप विचार करतो. आमच्या गोंयच्या सेवांचे विचार करतो. मिटींग आज जी मिटींग घडली हा ती आमची पंच आणि सगळे ब्लॉकाचे जे आमचे मेन अधिकारी असले तांकां आपयल्ले आनी हेजो आमी अशें उलो केलो की बाबा कोणा तरी थोपा येना. कोणाक सनबन जावो की नाका एज पर नो म्हणजे ओपन सांगपाचें बाबा जावो जाल्यार जावो नाका जाल्यार नाका. सो आमी सो म्हाजें अशें मात की आमकां सनबन जावो पण पेडण्यान ज्या जाग्यार सनबन जाता न्हू त्या जाग्यार जावं. ही वायट गोष्ट आहा. आमदार बसतो त्याच्या फाटल्यान बंद करपाक लागोंक ना. सन्मान ही गोष्ट लोकांच्या फायद्याक कांयच ना. सरकारान सांगपाचो सन्मान करून धारगळकारांक पेडणेकारांक तेचो फायदो काय आसतलो. ह्या पयलीं सरकारान एक स्टेटमेंट काडपाक जावो. बश्टीत पेडण्यान आमदाराची आनी आपली दुयी निर्माण करून लोकांक त्रासान घालपाचें. हांवूय एक बीजेपीचो कार्यकर्तो आहा. आमी रजिस्टर्ड बीजेपी मेंबर आहा की सरकाराक एकच उलो व्हरून सांगूंक सोदता की आमदाराक कमीपण येता आसलो पेडणे तालुक्यात पेडणे मतदारसंघात करचेलो. सन्मान ही खरोखर वायट गोष्ट आहा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.
कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आम आदमी पार्टीन भाजप सरकाराचेर परतून फोग काढलो. या प्रकरणात आमदार आणि मंत्र्याची नावां येवन लेगीत तांचेर कसलीच कारवाय जाली ना असो आरोप आपाचो राज्यसभा खासदार संजय सिंह हांणी केलो. तो अब मैं जो आपको बताने के लिए जा रहा हूं, ये कोई छोटा मामला नहीं है, बल्कि गोवा का एक बहुत बड़ा जॉब स्कैम है. एक बहुत बड़ा रोजगार के नाम पे भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी का मामला है. पहला स्कैम होता है 2018 के आसपास, जिसमें जेई की भर्ती, यूडीसी एलडीसी की भर्ती, पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई भर्ती के लिए लोग अप्लाई करते हैं और इसमें बड़े पैमाने पर रिश्वत खाई जाती है. जो उस समय के मंत्री थे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर दीपक पॉस्कर, उनको मंत्रिमंडल से बर्खास्त किया जाता है. उनकी टिकट काटी जाती है कि भाई इन्होंने ये भ्रष्टाचार किया है, इन्होंने नौकरी देने के नाम पे, इसलिए हम इनको मंत्रिमंडल से भी बाहर कर रहे हैं और इनको चुनाव भी नहीं लड़ा रहे हैं. लेकिन मोदी वॉशिंग पाउडर में उनको धुल दिया जाता है और फिर लोकसभा चुनाव के पहले दीपक पॉस्कर को शामिल कर लिया जाता है पार्टी के अंदर फिर से दोबारा. और एक इन्होंने गोवा ह्यूमन रिसोर्सेस डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन